पटना. Thank you. Next, Shrimati Divya Rani. You are yeah. Yes. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, speaking on tourism, the demand number 78, Goa has God's own abode in its own name, and it is the commitment of the government which can really transform this land into God's own abode. Speaker sir, tourismaचे जेन्ना उलयतना, why do tourists descend to Goa? And why many from outside make Goa their second home? This is something which we need to think about. The answer is simple, Speaker sir. It is not, we don't need to go on any foreign jaunt at the rate of taxpayers' money. We need to keep necessary infrastructure, logistics to harness the benefits for locals. The USP of the tourism department, according to me, is dependent on 8 Fs, namely food, feni, festivals, forests, friendly nature, football, folk, music and dance. Speaker sir, if we lose natural gift of social harmony, je amcha goyant aha, we should not lose this. The government should take note of this. This is a very serious concern. And if we lose social harmony, we will lose on tourism. Speaker sir, Goa's unique selling identity or selling advantage, according to me, is under attack. It is under attack from casinos, drugs, prostitution, pedophiles, and this comes also under attack, je amchi coastline aha. This is also being turned into a concrete jungle. What we need, Speaker sir, to look into is promote hinterland tourism. Brand Goa change and nami oloitna. Brand Goa is the strength, Speaker sir, of the tourism industry. If we kill this image, we will kill tourism. Sun, sea and sand, we are famous in Goa, is our major asset. But Speaker sir, the over-exploitation is also a concern which I think the government needs to look into. जे casinos आहे Speaker sir, जे tourism आहे, जे आमका tourist येताय, they basically move in from Bombay or Delhi airport, directly go in to the casino and directly go out. Do we need this type of tourists, Speaker sir? We need to in fact think on handicrafts, horticulture and promoting our hinterland. जे tourism हाचे जे focus आसपाक जाय, जे hinterland tourism हे promote जावपाक जाय, जे hinterland tourism हाचे जे जागे आहे, with minimum public utilities, these the government needs to make available at these concerned locations. Je Travel and Tourism and Association of Goa, I think their suggestions need to be strictly implemented. We have both speakers, both the minister je aiche hai, both are young and dynamic, and the state looks upon to them because they are both young and energetic. Now speakers are coming back to tourism. Je homestay concept moda. Now this homestay concept, officially there are very few people registered. This homestay concept moda central government scheme. It is implemented in Kerala. I believe Goa doesn't have its own homestay policy. I believe that there are some representation made from the year 2018, but they have not been implemented. Homestay model concept because with the Gora owner, within 6 rooms he is permitted. And I think the TTAG has made a representation to the Honorable Minister, and they are awaiting on him to act on this because जे इंटरनेटाचे राज इलिगली ऑलमोस्ट 3000 ये होमस्टे मेळटाय कोण शर्मा वर्मा धर्मा दिल्लीचे दुसरे गांवचे आज दिसती पडे सो आमगे गोंयकार हुंय ना हुंय गोंयकाराक हेजो फायदो जावपाक जाय स्पीकर सर you need to formulate a policy on that taking all the stakeholders into confidence speaker sir speaking about जे कार्निवल जाता हो सोंत्र्यो जाता हो जे ट्रेडिशनल फेस्टिवल आमी जाता I remember as a young kid because sir आमच्या वारकेच्या गावात एक फॅट सॅटरडे मो जातालो आणि तो इतलो ट्रेडिशनल जातालो की रातचे सकाळी 7-8 पासून ताका रिलॅक्सेशन आसतालें आमच्या कुंकोळच्या गावात सोंत्र्यो जाताय
Dusre, I request the Honorable Minister, I know it comes under the environment portfolio because of the sound pollution, but you should intervene. There should be no politics. Someone who's promoting tourism should be given a free hand, and there should be relaxations with regards to timing of these particular festivals. Speaker, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन चांदोरच्या गांवांत हेरिटेज म्हणटाय ती आमगेली चंद्रापूर म्हणटाय ती एक कॅपिटल आशिल्ली आनी हे चंद्रापूर म्हाका दिसता हूंय ना हूंय देर आर सेवरल heritage houses there. You all need to look into it. You all need to look into the scope of this type of sustainable development. जे beautification एक बारीकशें जावपाक जाय आमच्या विलेजीन. म्हाका खात्री आसा की the Honorable Minister would take this on priority. जे heritage festival we can do it because there were proposals moved before but nothing has been done. Speakers are speaking on information and technology. Information and technology talks of ease of doing business, but this seems to be only on paper. The Honorable Minister has good knowledge in this, and the IT Ministry prepares this policy document. But various other government, they are unaware, absolutely unaware of the exemptions provided to startups and IT entrepreneurs. Two things that the government should immediately, or I expect from the government, is a rollout of benefit of existing policy in the IT department and a rollout of benefits of the startup policy. Uninterrupted internet connectivity is the main cause of concern, because आमचे जे माकाजांचे गांवांत एक गांव आहा हिंगा टावरू नाय, आणि when we don't have proper internet connectivity, somewhere म्हाका दिसता हे tourism आमचे जे homestay आहे, all this will suffer. Speakers, I would also request, and it's a special request to the Honorable Minister, we require citizen facilitation center. We in Kunkolim, in our municipality, we are ready to give you the place, but we need a center because it caters to neighboring villages of Velim, Asolna, Kepe, Barli, and all the other things. Speaker, sir, with regards to demands of art and culture, government has recruited music trainers to teach students vocal music and dance. These trainers are deputed in schools to teach students. But Speaker, sir, government has no teaching facility in various Ravindra Bhavans. And what is the cause of concern, Speaker, sir, is that trainers are given administrative work with regards to collection of data of Kala Sanman by visiting people's houses. Now they are artists. Speaker, sir, I believe this type of administrative work, you all need to look into it, that these type of artists are not given such type of administrative work. I demand that this needs to be stopped. Trainees should be allowed also, Speaker, sir, to participate in various events. Government can potentially look into and put restrictions, not to encourage of them taking any fees. But they get talent, they can, I feel they should showcase it in elsewhere, Speaker, sir. Speaker, sir, with regards to sports, AJR Maga, Speaker, sir, tu ye mache time diucho कित्याक हांव Speaker, sir, एकूय point repeat कोना. 2 मिनिटां Speaker, sir, आज जात थिंगा 5 मिनिटां जाते थिंगा मग Speaker. 8 मिनिट झाले 8 मिनिट झाले. माचे एक 5 मिनिटे तुम्ही दिसे. 8 मिनिट झाले तुझी. Speaker, sir, with regards to sports, GFA and GFDC, Speaker, sir, these are people at loggerheads today. Why was GFDC formed? According to me, Speaker, sir, the move of the government to form GFDC was wrong in the first place. Speaker, sir, GFDC today needs to, GFA, it was the parent organization of football. And if football, if you look, the standard according to me of football has dropped, has dipped. GFDC needs to be energized and given maximum facilities, and they have to be fixed accountability. जे म्हाका दिसता एक दोतराक ओ एक मिनिस्टराच्या भावाक जरी तो चेअरमॅन केलो ते फुटबॉल चलचें ना. हें म्हाका दिसता यू नीड टू टेक स्ट्रिक्ट थिंग इन टू दीस. आय विल गिव एन एक्झाम्पल, स्पीकर, सर. फुटबॉलाचेर जेन्ना आमी उलयता स्टेट स्पोर्ट म्हणून, सालसेट फुटबॉल क्लब म्हणून एक क्लब आहा, आनी ते क्लब कितें कोताय, आमगेलो एकलो एक स्टॉलवर्ट ऑफ फुटबॉल Alberto Culasso, he looks after it. For so many years, there are veterans in that club from grassroots, Mario Suarez down, I will not take names.
These type of people engele advice घेवपाक जाय, because football today is moving in the wrong direction because of the ego of Goa Football Association and GFDC. And with this, football आमगेलें सगळें आज पाड जाता because जायते आमगेले एक क्लब आहाय, लोकल क्लब आहाय, जावं डेम्पो, जावं सलगांवकर, जावं चर्चिल ब्रदर्स, एमगेले व्यू तुमी घेवपाक जाय, बिकॉज आज जी आई लीग म्हूण जाता, आई लीग जे म्हूण जाता ते आई लीगेक ग्रास रूट लेवलाचे फुटबॉला प्लेयरांक चान्स फावो जाता. पूण जेन्ना ISL जाता, ISLाक हे फुटबॉल भुरग्यांचे प्रॉब्लम म्हाका दिसता जेन्ना रिटायर जाले, फ्युचर ना. यू ऑल नीड टू स्पीकर्स लूक इन टू दॅट. Our focus should be on India's 2026 in the World Cup, because jenna ulaytna because World Cup aaj itlyo team yo maga dista USA and Mexico je 2026 an जावपा and Canada च्या गांवांत. इंडियाचो एक म्हाका दिसता आमगेले सगळ्यांना एक स्वप्न आहा की तेंकाय आमी वर्ल्ड कपाक पावतले म्हणून. Which speakers are with regards to sports person in indigent conditions, I have an LAQ. There are some dues to them. My request to you is to kindly clear those dues. Speaker sir, Magadista, you need a heart of gold and you have it. The Honorable Minister is young and dynamic. I am sure that he will look into it. You should come clean also on the national games. Itli orsa zali national game muzata. Pun kiti जात तेजो फायदो कोणाचो जाता तेजेरूय तुवें क्लियर जावपाक जाय. स्पीकर सर, आमकां एक म्हाका दिसता in every district you should have 3 full size artificial turfs minimum for every district at least. स्पीकर सर, जेन्ना लास्ट आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उलयतना आमगेल्या गांवांत, माकाजांच गांवांत आनी चांदोरच गांवांत जे ग्राउंड आहाय दे आर इन डिलॅपिटेटेड कंडिशन. जे म्हाका दिसता थिंगा सारकें कांयच ना, तोणूच ना. सो यू लूक इन टू दॅट. स्पीकर सर, आमचे आंबावलेच्या गांवचे एक बारीकशें एक प्रश्न आहा. आमचे जेन्ना स्पीकर सर कुंकोळच्या गांवांत एक तुवें एक टेंडर काडा आनी थिंगा जाता कितें की जे हायमास्ट आहा बस स्टॉपा कडेन जे ग्राउंड आहा तो म्हाका दिसता तुवें इट कम्स इन द पार्ट ऑफ द टेंडर. यू शूड इनिशिएट दीस एट द अर्लियस्ट because all the people there are in the dark. Speaker sir, jenna RDA चे last उलयता 4 point आहाय जे स्पीकर सर RDA चे उलयतना आमगेले चांदोर extension market तुवें घेतलेलें आहा, but because of some slight misunderstanding it is stopped. हें हांव तुज बरें येतलो, तुवें हें मार्केट कॉम्प्लेक्स आमगेले RDA चे घेचें. दुसरें आमगेले मुळोस पारोडाय एक ग्राउंड तुमगेली एन्युअल मिटिंग घेतलेली आहा. डेव्हलपमेंट ऑफ ग्राउंड इन गिरदोलीम ऑल्सो. हांव रावता स्पीकर सर की आमकां तुमी हितून आन्सर दिचें म्हण. थँक्यू स्पीकर सर. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. I would like to speak first on Department of Tourism demand number 78. Speaker sir, I'm really happy and grateful to our dynamic and proactive tourism minister that tani amcha मतदार संघान state of the art project he's bringing in. He's bringing in a wellness destination center with almost 30 eco cottages in our beautiful Anjune area. And the area is going to have these cottages with like a 75 cover restaurant, eco toilets, bio toilets, paved area for 4-wheelers, 2-wheelers, surveillance, 24/7 surveillance, drinking water facilities, first aid facilities. All these facilities that is coming up in the state of art project, this is going to bring in so much of employment in that area. This employment, this is going to create itle employment for unskilled, skilled workers as well as amche highly qualified local youth also. So हांव मागता आमचे honorable minister कडेन की जेन्ना हो project येतलो आनी it will be ready and completed, you please give preference and priority to our local unemployed youth of Parye.
हांव परत सांगपा सोदतां आमच्या मिनिस्टराक की आमचे जे पर्या मतदारसंघान आमची 3 अशी इतली जागृत देवस्थानां आसा. एक वेरी फेमस देवूळ आसा, सगळ्यांक खबर आसतली, इट्स कॉल्ड श्री सातेरी आजोबा टेम्पल, which is famous all over Goa and neighboring states also. कित्याक खूब लोक पयसल्यान येता ह्या देवळान आनी आपली जी प्रेयर्स आसा, मागणी आसा, सगळी पूर्ण जाता म्हणटात. पूण ह्या देवळाच्या सद्या स्थितीक कंडिशन इज इन अ व्हेरी बॅड स्टेट. ताजे रूफ इज लिकींग, द टेम्पल इज नॉट इल्युमिनेटेड. GTDC हॅड इल्युमिनेटेड इट मेनी इयर्स बॅक, पण ताजें कांयच मेंटेनन्स जाल्लें ना ह्या देवळाचें. सो आय रिक्वेस्ट Department of Tourism to please renovate this temple and take up the beautification. कित्याक देवळाच्या बाजू एक ब्युटिफूल लेक पसून आसा. सो ऑल दीस होल परिसर तर डेवलप जालो विथ पेवर्स एंड एवरीथींग. this will promote tourism in that area. आमचे दुसरें एक देवूळ आसा, आमचे भूमिका देवूळ, which is आमची ग्रामदेवी पर्या गांवाची. सो हांगाय बी खूब उत्सव जाता, दिव उत्सव जाता. पण कितें जाता, ह्याय देवळाची स्थिती, आनी इट इज ऑन द मेन रोड ऑफ पर्या विलेज, रायट ऑन द मेन रोड. पण हाजो इवन द सरावंडींग एरिया ऑफ द टेम्पल इज नॉट बीन पेवर्ड. सो जेन्ना आमच्यो बायलो बी प्रदक्षिणा घेता खूब त्रास जाता तांकां. सो हांव मागता की ह्याय देवळाचे पेवर्स घालून, बरे लायट घालून, ह्याय आमचे जागृत देवस्थानाचे प्लीज तुमी ब्युटिफिकेशन हातान घेयात. कित्याक हे आमचे जे आमच्या गांवान इतली संस्कृती भरल्या, ट्रेडिशनल कस्टम्स आसा, इतले उत्सव जाता, इतले फेस्टिवल्स आसा. सो आनी हे सगळे ह्या आमच्या देवळांनी जाता. सो लोकांक ताजो फायदो जातलो. टुरिस्ट कॅन कम अँड विजीट अँड सी अँड पार्टेक इन ऑल ओवर कल्चरल फेस्टिविटीज म्हणटा तशें. आमचें आनी एक देवूळ आसा, ब्रह्मणी मामाया देवूळ, कोपाड्डे विलेज. आय डोंट थिंक एनीबडी इन गोवा नोज. पूण ह्या देवळान पळय जे आमचे तीर्थ आसा, देवीचे जे तीर्थ आसा, इट क्युअर्स स्कीन डिजीजीस. म्हाका दिसना हांगा कोणाक खबर आसा म्हणून हें, बट कितले लोक नेबरींग स्टेट्साचे फ्रॉम कर्नाटका, महाराष्ट्रा हांगा खूब दीस येवन हांगा अगरशाळेन रावता. इट वॉज अ व्हेरी स्मॉल अगरशाळा अँड इट वॉज नॉट इनफ फॉर द पीपल. सो तांणी आतां थंय गांववाल्यांनी व्हडली अगरशाळा बांदपा हातान घेतला. So if this area again is beautified and renovated and promoted, lokank jenna kaitale, and it is promoted as a medicinal value, hanga je tirth asa hanga devrache deviche, it is promoted as a medicinal area value for that. So people will come from far and wide, and they'll have a better facility there to stay. Tourists will flock in because they'll be aware आमी खंय वेगळे वेगळे जाग्यांनी वतात. आणि we go even to France, to Lourdes also, because of the holy water, it cures so many things. So the same way, if this is promoted आणि लोकांक तर कळटा की हे आमचो हांगा ह्या देवळान अशें ट्रिटमेंट जाता म्हणून. सो I would request the department to please look into this. I just want to speak on the rest of the tourism part of our constituency, Hinterland tourism, because I've always been saying it is high time we promote Hinterland tourism in our constituency. आणि ऑलरेडी हांगा आमचे व्हायट वॉटर राफ्टींग जाता इन नगरगांव पंचायत, बट जी फॅसिलिटीज आसा इट जस्ट हॅपन्स फॉर 2-3 months. But if we continue this like with other activities, like club it with camping activities, jungle trails, bird trails, all these activities are the jungle trails, bird trails asa, you need to beautify them. Kidak sadya kinds facilities na in these areas. Tourists yeta sagle beer pitat, batlyo fotat, so there is a mess all around, there is no civic sense. So thaytar if the department कोण तरी लायफ गार्ड दवरून, पुलीस पेट्रोलिंग करून, आतां पयले आमी 2 भुरगे they drowned in Savarde in the waterfall. But this is because
everybody has to understand and have some responsibility, but at the same time, at all these waterfalls and water bodies, we need to have lifeguards and some police patrolling. And at the same time, amche Surla Gaon asa, which I have always spoken about, should be promoted as the hill station of Goa, because it is at the Chorla Ghat, and it is so beautiful. So, Makta Minister Ankaden ki please visit our village, and you will see the beauty of the village, and you can bring in ecotourism there, eco cottages, and develop that place beautifully. माझो दुसरो डिमांड आसा, डिमांड नंबर 82 फॉर IT. आमच्या सत्तरी भागान we have absolutely poor network area. There are just very few towers, and there are so many zones which are absolutely zero network zones. So we require high-speed internet connection with good network coverage. This is era of digitalization. आमचे प्रधानमंत्रीन म्हणला digitalize India, आणि हे सगळे जावपाक जाय जाल्यार आमच्या गांवांनी good facility आसपा जाय. आतां जेन्ना कोविड टायमार आमच्या भुरग्यांक इतले त्रास जाले because they had absolutely no network on their phones. So kilometers they used to walk just to get that network to do their classes. So this is a very sad situation that we don't have basic network, and I hope that Minister will look into it, because we have written to private service providers, but they have said that it's not feasible under their business module. So amka 2 networks are in 2 of our panchayats, Thane and Maushi, which are totally hilly terrain area, and there is absolutely no other way, if we don't have this. So I would request Honorable Minister to please look into this. I just need to speak on sports, please. Department of Sports, demand number 42. I request Honorable Minister, सगळ्यांक खबर आसा how sports is an integral part of our community. आमचे भुरगे आतांचे इतले along with education, equal importance is given to sports. And if we see, आमी पळयता आमचे Team India जावं, whether it is cricket or football, we see most of the players are from all rural areas. So पूण हांगा आमी पळयता की आमचे गोंया sports facilities ना. We don't have good sports complexes, good sports grounds, good sports infrastructure, coaching zaina. So I magta Honorable Minister Akaden ki amcha area and rural area and ek tar sports complex handlo with all the facilities you can provide, what is required for our children to benefit. Indoor stadium, outdoor stadium, a good turf, boxing arena, a good sports complex needs for taking their talent forward. कित्याक आमी पळयता आमच्या गांवांनी इतले भुरगे ह्या दिसांनी इतले लीग्स खेळटात, वेगळे वेगळे क्रिकेट जावं, फुटबॉल जावं, व्हॉलीबॉल जावं, पूण तांकां हे इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, फॅसिलिटीज ना, तांकां गुड कोचीस मेळना. सो हांव मागता की तुमी हे स्पोर्ट्स ग्राउंड प्लीज पंचायतींनी डेव्हलप करात विथ गुड इन्फ्रास्ट्रक्चर. स्पोर्ट्स कॅम्प घेयात तुमी. यू कॅन हॅव समर कॅम्प्स for children. At the same time, if you have trained coaches, they can be on regular coaching classes or specialized sports camps also. So any amche matdar sangan, I've already submitted the list of pending works which are there in our constituency. आमचे स्पोर्ट्स ग्राउंड पर्ये, कोपाड्डे, झरमे, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बिल्डिंग, मल्टीपर्पज हॉल इन ठाणे, these are in dire need of upgradation and maintenance. Already तुमकां note पाविल्ली आसा. I request Honorable Minister to please look into it for the benefit of our children, because it's the need of the hour. कित्याक स्पोर्ट्सा शिवाय, along with education, we need sports as well for all-round development of our children and to improve their social and leadership skills. Last asa majo RDA cho demand number 85.
This is regarding my pending works which are there. There's in a construction of crematorium at Zarme. The work was tendered 2 years back, but I'm just requesting for please expedite the process on top priority. There's a crematorium at Datwada, Pisulle. The file is pending with finance department. My community hall asa ek Hanuman temple, Bailwada, Keri. The proposal has been given technical sanction, but administrative approval and tendering a kolla. आणि एक असा ब्युटिफिकेशन आमचे एक शांतादुर्गा देवळाचे that file is also pending for administrative approval and tendering. Construction एक उरला आमचे चवथ देवळाचे ठाण्याचे ती बी फायल administrative approval and tendering उरल्या. I request both our dynamic and proactive ministers to please look into our demands and please take care of our constituency. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Renzi Vegas. Speaker, sir, as I stand to support the cut motions and oppose the demands. Speaker, sir, firstly, on a positive note, we have a very dynamic and positive vibes tourism minister, and under his tenure, I think Goa is going to see a huge boom in tourism. Saying that Goa has got four major segments of tourists, which is fit, MICE, OTA, and charters. Fit means free individual travelers because they domestic tourists asta. MICE मुझे meeting, incentive, conference, events, जे conference कोता, जे beach weddings कोता, ये MICE under रहता. तीसरे OTA, online travel agents जे असता, जे agencies, जे tourist आता ते OTA म्हणता, आणि charters, जे foreign individual traveler आहा, जे charter flights कोण. Covid time we became solely dependent on fit, that is free individual traveler, domestic tourism. So Magdista, these are going to be the backbone of tourism for the rest of the years actually to come, for the few years. So garaz aha that we focus on domestic tourists to increase and invest our capital outlay on this fit. Taking this as a point, Speaker sir, few days back, ek Jaipur son tourist ailo, domestic tourist to, and he had a death at Kolwa beach. So Speaker sir, I have a demand here today that investigation चालू असतलेच कितकोन मेळ्ळो कितकोन कित जाले ते which department and all ते चालूच असतले, but I think as a state through the tourism department side we would want an compensation going out to this tourist person who died. From there, Speaker sir, I come from Benaulim constituency, which you guys know, which is 25% of the coastline of Goa. Goinchi ji beach coastline is 65 kilometers. Out of that 16 kilometers is Banale. Murche amgele 25% beach coastline jia we are contributing towards tourism, major business. Tinga sheka asta. Akke Goimbor 367 approximately shacks aha. Taje 66 shacks come from Benaulim constituency, which is 18%. Speaker sir, ek demand aha. We have a very humble request. 2019 te 2022 जी shack policy asta 3 वर्षांची तितूंतले almost 1.5 year, close to 1.5 year period went under COVID. तेमकां ती शेकाचे दोंद चलोवपाकूय मेळना, शेक घालपाक आनी काडपाचे पयशे जाले तेंगेले, जे कोणें घालूं ना ते दुसरी गजाल. तांकां बारीक बारीक जायती सबसिडी मेळ्ळ्या, but this particular season was bad, the 3 years period. If we can have a relaxation and continue for the next 2 years on the same shack policy, and 2 वर्षांनी मागीर परत renew करया 3 वर्सां आदी. So this will be helpful for all the Goans and all the Goan boys that have the shacks. Hinterland tourism आमी सदां म्हणटा. Speaker sir, waterfalls आहा, waterfalls जे सांगे तालुका हे तालुकान waterfalls आहा. Monsoon tourism म्हूण आसता. I think it is a good idea that we try to invest and show the people of Goa and the tourists over here what is waterfalls. Yeah, waterfalls ospak, and this will be a module to generate revenue. Same way part of Hinterland tourism, Speaker sir, zorio aha. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी 2 जोऱ्यो आहा, आमी आतां त्यो रिवायव केल्या. एक जोरीवाडो बेनावलीम आनी एक शेतमालें जोड कार्मोना. ह्यो दोनी जोऱ्यो ब्युटिफाय करपाची गरज आहा, एंड वी कनेक्टेड टू द हिंटरलँड प्रोजेक्ट, आनी वी मेक शुअर दॅट जे गोवा टुरिजमा येता तितू हे जोऱ्यो दाखोवपाक, सो पीपल आर शोन, and this will be part of basically trail tourism.
hinterland tourism but part of trail tourism म्हणजे गेले गांवांत गेले कुणब्यां बरें दाखयले तेंगे कितकें जेवण जोरी दाखयल्यो स्प्रिंग फॉल्स दाखयलो सो पार्ट ऑफ ट्रेल टुरिजम थोडेसे डिमांड्स ऑलरेडी आमी घातलेले आसा टुरिजम मिनिस्टर हॅज ऑलरेडी गिवन व्हेरी पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स वीच एवरी वन इज अवेअर वन इज बीच सेक्युरिटी illumination on the beaches CCTV cameras and tourist police is going to be part of our beach security this should be integrated in our beach cleaning contract at beach dead ends जे आसा ते साफ करनाय a request is that जे beach dead ends आहा ते beach cleaning contractak एजा मुखार घालपाक स्पीकर सर सगळे जे फेस्टिवल आहा आमी सगळ्यांनी चोयलां नॉर्थाक जाताय हेज्या पयलीं आल्लेम फेस्टिवल म्हूण जातालें आमगे सावथाक सी फूड फेस्टिवल म्हूण जाताले आमी सगळे जाणाय सो एक डिमांड आहा की 3 डे फेस्टिवल करपाक कोलवा बिचाक बरो जागो आमगेलो हे जाग्याक टुरिस्ट येवपाकूय जागा आहा ट्रॅफिकाक इन एंड आउट इन एन एमर्जन्सी सिट्युएशन व्हेरी आयडल प्लेस अ डिमांड दॅट दीस टायम to give a 3-day festival. We can name the festival the way everyone feels it is appropriate. पण एक 3-day festival दिवपाक सावथाक आनी हो कोलवा करपाक कोलवा आयकॉनिक प्रोजेक्ट हो सगळो मांडलेलो आहा मोस्ट ऑफ द थिंग्स आर डन इट इज गोइंग टू गेट एक्झिक्युटेड माय ओनली रिक्वेस्ट इज कोलवा फिशींग विलेज आहा कोलवा फिशींग विलेज लोंगिन्योज हॉटेल आहा थिंगा फिशींग विलेज म्हूण आहा ती फिशींग विलेज आमी रिटेन करची वयर सकयल बारीक गजाल्यो आहा तेंगे कितें सारकें ना हें ना पूण तें सारकें करया पूण ती फिशींग विलेज रिटेन करया वील मेंटेन इट वील पुट अप अ रेवेन्यू मॉडल फॉर दॅट आनी फिशींग विलेज ती मेंटेन करया कोलवा येदो आयकॉनीक प्रोजेक्ट येता म्हूण सगल्यांक खबर आहा बट आमचे कडेन कोलवा पुलीस स्टेशन ना आमचे कडेन कोलवा आनी बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोड घेवपाक सबस्टेशन ना इलेक्ट्रिसिटी सबस्टेशन ना आनी गार्बेज मॅनेज करपाक आजून प्रॉपर MRF ना जागो आमी ऑलरेडी एप्लाय केला टुरिजम डिपार्टमेंटाचोच ऑन द north east corner of the iconic project towards Longinus opposite that so धाकटे कुडकेचे 1,500 for the power station 1,500 for the police station आणि 500 square meter for MRF हे ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्टांकूच तांकां एक कुणशाक जागो दिवन म्हाका that should be part of it revenue will come from that particular department speaker sir आमगेलें डिस्ट्रिक्ट सर्कल आहा मडगांव डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचो सर्कल ते सर्कलाक वचोन कोलवा बिचार वचपाचो रस्तो तो वायडनींग जावपाची तयारी जाल्ली पूण तो ब्युटिफाय जावंक ना फॉर वॉट एवर रिजन्स तो ब्युटिफाय करपाची गरज आहा ड्युरींग दीस आयकॉनीक प्रोजेक्ट तोय आमी रिवायव करचो आनी तो ब्युटिफाय करचो ते लेन वाडयच्यो एंड इट कॅन बी नायसली थिंक ते थोडे भर आमगेले यंगस्टर्स सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले तुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सीतले भुरगे थिंगा फूड स्टॉल्स घायलेली आहा ती ब्युटिफाय करून ती फूड स्टॉल्स बरे भाशेन ट्रेडिशनली फातोर्डाचे भाशेन केले आय वूड टेक एन एग्जाम्पल ते भाशेन करून म्हाका सदां थिंग आनी वाडोवपाक आनी बाणाली जी मेन बीच आहा वेलोनिया ऑन द व्हील्स म्हणा वेलोनिया ऑन द व्हील्स थिंगसॉन बिचार वचपाक सारके मुखार एंड बिचार तो रोड वायडन करून ब्युटिफाय करपाची गरज आहा बिकॉज अ व्हेरी स्पेसिफीक डिमांड इज जे आमगेले गेस्ट हावस आहाय स्मॉल मिडियम हॉटेलर्स तेमगेली जी फी आहा लायसन्स फी ती लायसन्स फी 600 रुपये पर इयर आहली ती आतां 4,800 केल्या म्हाका सदां इट इज गॉन टू मच हाय आनी ती ऑनलायन करपाक जाय कित्याक एक ती लायसन्स फी करपाक पंचायत जाय हेल्थ जाय वेरियस डिपार्टमेंट जाता जाल्यार ऑनलायन करपाक केलें वन विंडो सिस्टम स्पीकर सर बीच इरोजन जायत आसा आनी म्हाका सगळ्यांत चड इफेक्ट जाला कित्याक हॅविंग 25% शेअर ऑफ द कोस्ट लायन म्हाका मुगेल्यो 4 बिच्योच्यो इरोजन जायत आहा हांवें ऑलरेडी ही गोश्ट टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मांडलेली आहा एक गॅबियन वॉल्स म्हणून आमी दोगांयनी डिस्कस करून एक आयडियर काडलेली आहा so I think this gabion wall should be immediately done through some process and finalized. Finally, Speaker Sir, I always talk about revenue generation. I would like to propose, because we have a very good tourism minister, caravan policy mun kadpak. And we need to have a caravan policy to allow private players to get their vehicles for tourism and set up caravan parks at public and private places. These parking spaces will ensure disposal of waste, other appropriate things that are required. So caravan tourism could be one of our capital investments where we calling people to invest. आमगेल्या भुरग्यांक आमी मुद्रा स्किमींतल्यान लोन अरेंज करपाचो आनी तांकां कॅरवेन धाकटे कॅरवेन काडपाक आमी इंट्रोड्यूस करपाच्यो आनी ह्यो कॅरवेन वी कॅन हायर. लास्ट एंड माय पेट टॉपीक इज सर्टिफिकेशन. आमी जायत भाशेन सर्टिफिकेशन म्हणटा
I have already spoken. Goa beach certification muncan amchan introduce करून जाता. आमकडे जायती accreditation आहे. But we should introduce something called as Goa beach accreditation certification. And Goa beach certification na प्रमाणे I think आमगेलो tourism minister has already planned for integrated modules of beaches. So we should classify our manual of Goa beach certification manual should be certified under some accreditation body like ABS, BV. So here sangon mugele demand for tourism sopoita. I will quickly run very small demands. Demand 42 sports. I will specifically directly come to the new sport which I would like to introduce in Goa, and the sport is called as Dirio. I have already bill mandlale asa. This is a revenue generating model. Or Dirio mag distara amge sogle because tuye o point oir kadlo soglani oir kadlo in the past. So sports science, this is not coming in sports. Okay, so let us see if this we demand is not coming in sports because it is not coming in sport. It is not as classified as sports. Okay, so I think you have already spoken. I think we should go to the next topic. Okay, the next one is दोन ग्राउंड आहा स्पीकर सर, कार्मोना पंचायत ग्राउंड आणि दांडो ग्राउंड. कार्मोना पंचायत ग्राउंडाचो टेंडर एक पार्ट जाल्लो, मागता परत तो टेंडर जावपाचो आहा टू टेक इंटरेस्ट टू गेट अस दॅट ग्राउंड डन. दिस वील बी वन थिंग. फुटसाल इज अ मेजर टॉपिक. धाकटेशे ग्राउंड ते बजेटूय धाकटो. एक विलेजीचो तरी एक फुटसाल जालो जाल्यार 7 विलेजीस आहा. चड खर्च जायना ताका. आय कॅन आयडेंटिफाय द प्लेसीस. फुटसाल ग्राउंड करपाचो एक रिक्वेस्ट आहा. We do not have a swimming pool close by to all our constituencies. I can give land, we can identify land in Benaulim constituency closer towards the city side. So सगळ्यांकू बोगले पडपाक. And एक swimming pool, national standard or international standard, that depends upon your budget speaker sir, but I think introduction of a swimming pool in our constituency would help. 180 plus sports clubs aha. Yes, sports clubs are affiliated to GFA. तेमकां पयशे मेळनाय कितें तेंगे GFA टोर्नामेंट करपाक कितें करपाक. सगळे पयशे एकूच क्लबाक वयता. एक मोठो क्लब तो ताका वयता. सो म्हाका दिसता it is required that all these small clubs should be given funding. GFDC जी आसा, GFDC वर्साक उमके पयशे वयताय. म्हाका दिसता त्या पयशांतलो एटलीस्ट 1 crore should be given to GFA for to organize their structures. Demand number 82 on IT. Speaker sir, लोक गोंयांत येवन रावपा लागलो and started working by staying here. But in order to improvise that and to make Goa a workation is a vacation destination, what is required is only one point: good and strong internet facilities. So I think we need to have good internet facilities all across Goa. I have a very pet thing to my heart, that is AI. If we are going to have artificial intelligence everywhere in the world in the next 10 years to go, a strong AI policy to be drafted, if required, integrated with the IT policy. The last one is art and culture, demand number 43. तियात्रिस्तांची स्कीम आमकां सगळे सावथाक आनी सालसेतीक तियात्रिस्ता ते स्कीम वाडोवपाक जाय. इट इज नॉट सफिशियंट फॉर देम. आय थिंक वी नीड टू increase this. Art and culture अंदर म्हाका एक डिमांड आसा स्पेसिफीक. नुस्त्याचें फेस्त म्हूण कोलवा आनी बेनावलीम गांवांत हांव इंट्रोड्यूस करूंक सोदतां. वी हॅव ऑलरेडी ऑर्गनायज्ड द बॅकग्रावंड वॉट एवर इज रिक्वायर्ड, बट टू गेट अस द ग्रांट्स. दोग जाण स्पेसिफीक नांव घेता. गोवा स्टेट कल्चरल अवॉर्ड हो जो आहा वो आंतोनियो जुजे डिसुजा हो मोबोरचो कावलोसी गांवचो, आनी आग्नेलो सांताना डिसिल्वा हो आमगेलो भाव सुरालेचो. हे दोगांयकूय आमी गोवा स्टेट कल्चरल अवॉर्डाक वी हॅव गिवन अ प्रपोजल. Request if this can be granted. I think you should close. Department of Rural RDA, demand number 85. करमणे गांवांत एक ल्हानशें टेम्पल आहा. इगोजी कडेन फाटल्यान एक ल्हानशें टेम्पल आहा. तें कंप्लीट जालें ना. दे आर शॉर्ट ऑफ फंड्स. इफ वी कॅन कंप्लीट दॅट टेम्पल विथ द मिनिमम फंड्स वॉट एवर दे रिक्वायर्ड. आनी सुराले सुकुबाट एक मस्जिद आहा. त्या मस्जिदाकूय फंड जाय ते मस्जिद डिवेलप करपाक. हे दोनी मुगेलो RDA अंडर हें. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Elton. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demand. Speaker sir,
आमगे constituency in Kepe, we have lot of talented sports person. But due to lack of infrastructure facilities in our village, like playing grounds, small outdoor children park, amgele lokak from my constituency are lacking behind. Speaker sir, amgele morpilla villaging. We have players who have taken part in, participated in national and international level. But Speaker sir, sangpak ek durdoy she sangpa podus na, even to travel from here to Delhi, tenkole funds na aslole to participate in the nationals. In fact, I have supported them. I'm bringing to your notice that this is the plight Tengeli of our sports players from Amger rural Gawantland. Speaker sir, आता कितें जालां आमगेल्या स्पोर्ट्स जे आहाय प्लेयर्स आहाय तांकां कोचीस आमगेल्या वाठारांत मेळनाय स्पोर्ट्स तांकां कोचिंग दिवपाक भुरग्यांक तेंगेले स्किल्स डेवलप करपाक रुरल एरियांत कोण मेळना सो स्पिकर सर हांव मागतां आमकां कोचीस आमगेल्या भुरग्यांक दिवपाक स्पिकर सर जेन्ना हांव ग्रावंड्स आनी बाकीचे आनी दुसरे वस्तूंचे येता आसतना नोटीस हाडूंक सोदतां एक ग्रावंड आहा आमगेलो आंबावलीन दियांव ग्रावंड म्हणून and this ground work has been going on for almost more than 4 years 4 वर्स जालीं and it has been done through some ST fund आनी आमगेलो वल्लभ सुट्टणकर म्हणटा ही इज द कॉन्ट्रॅक्टर तो बाबडो हिंगासून थिंगा भोंवता आय थिंक ही इज ऑलरेडी गिवन अ बिल ऑफ 29-30 lakhs which is right now not तेंगेले सँक्शन केलें ना म्हाका दिसता this ground is the only ground बाब युरिकूय आनी म्हाकाय बऱ्या पडटा अरावंड केपें आनी आंबावली खेळपाक So this ground in Diyav, आमगेले थिंगा Diyav ground in Ambali, भुरगे खेळपा मेळटा तें लोक बंद जाला. So children have no place, other place to play. Speaker sir, हेजेर मातशें स्पोर्ट्स मिनिस्टरान एक नदर घालचें आनी जात तितले बेगीन कॉन्ट्रॅक्टरान आनी इंजिनियरान म्हाका प्रॉमीस केलां बाय एंड ऑफ ऑक्टोबर हो ग्रावंड रेडी जाता म्हणून दिस ऑलमोस्ट गोईंग फॉर ऑलमोस्ट 4 years. मातशें हेजेर नदर घालची ह्या ग्रावंडाचेर. Speaker sir, when we come to Kepe Sports Complex, आख्खे केपेच्या मतदारसंघांक एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा आमकां केप्यांक and that also is in a very bad shape. म्हाका सदां स्पोर्ट्स मिनिस्टर चडशे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान भोंवला आनी आफ्टर द असेंब्ली हांव तुका एक स्पेशल अपॉयंटमेंट घेवन आमगेले केपें मतदारसंघां वतलो आनी हो तुका हांव स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स दाखोवपाची म्हाका उमेद आहा. स्पिकर सर कितें जालां आमगे एक वॉकिंग ट्रॅक म्हूण स्टार्ट केल्लें आनी हें ऑलमोस्ट 7-8 months बिफोर इलेक्शन जायत तसल्यो वस्तू जाल्यो आत गायलो बट आत त्यो सारक्यो फूल स्टॉप पडो आहा ताका सो एक वॉकिंग ट्रॅक लोकांक त्रास जाता अनटेगले मटेरियल डंप केलो आहा थिंग वॉकिंग ट्रॅक इनकम्प्लीट आहा आमगेले थिंगा बोर इंटरनॅशनल लेवलाचो स्विमींग पूल आहा स्पिकर सर बट टायल्स गेलो आहाय क्लिनींग जावपा तेंकोडे वस्त नाय दे डोंट हॅव मटेरियल सो आय डोंट ब्लेम द स्टाफ ओवर देर सो ह्यो वस्त जावपा जाय जीम आहा ते जिमा तरी स्पिकर सर कोणी भितर सरपालो वयतना दे हॅव वेट्रिफायड टायल्स वीच हॅव हाफ ब्रोकन आनी तरी तूं तरी कोता द फ्लोरींग हॅज टू हॅव अ रबर मॅटींग देर काय ना रबर फ्लोरींग काय ना ते फुटलो आहे टायल्स हाफ ते तरी कोणा लागले जाल्यार म्हाका दिसता जिमा तो 10 दीस आनी घरां बसतलो सो दीस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इज इन अ व्हेरी बॅड शेप मातशें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेर नदर मारपाची गरज आसा स्पिकर सर रिसंटली आय हॅव गॉट अ कंप्लेन सेईंग दॅट द फीज हॅव बीन हायक्ड in the sports complex from almost it is 10 times more so please speaker sir minister ani je dakhal घेन हे फिजांचेर मातशें ते पोत्तून देंवचे वो रिजनेबल करचे कित्याक म्हाका दिसता लोकांक भुरग्यां कडेन ते फारीक करपाक जायनाय स्पिकर सर आतां आमगेल्या बाकी एक आवडे ग्रावंड आहा एंड आय थिंक इट इज बीन डन थ्रू RDA आणि सेम जालो दॅट कॉन्ट्रॅक्टर आय पर्सनली वेंट विथ द JE एंड द E एक RDA JE आर चिन्मय म्हणून इज अ व्हेरी गुड JE ही इज व्हेरी सपोर्टीव कितें जाल्यार तो चिन्मय आमकां हेल्प करता आनी EUय बरो ही ऑल्सो टेक्स केअर सो हे कॉन्ट्रॅक्टराक मातशें सांगून आतां 5 दीस फुटबॉल खेळपाचे भुरग्यांक गेले आमगेले एवरी इयर वी ऑर्गनायज रावंड अबाउट 7-8 टॉर्नामेंट्स देर बट तो ग्रावंडार ताणें आजून काम तशें दवरलो आहा मातशें रेजी एक नदर मारपा स्पिकर सर जेन्ना आमी आर्ट एंड कल्चराचेर उलयताय आमगेल्या धंगर समाज गजा नृत्य म्हण तेंगे एक मेन फंक्शन जाता ड्युरींग दसेरा धंगर समाजालें आनी लास्ट 2 years आय हॅव बीन पार्टिसिपेटींग इन दॅट फंक्शन ड्युरींग दसेरा स्पिकर सर ते कॉस्ट्युम्स तेचे घाताय
a little bit expensive. म्हाका स्वता 7-8 हजार पडटा एक कॉस्ट्युमाक. सो ह्या भावांक आमगेल्या हे कॉस्ट्यूम्स हाडपाक भरपूर म्हारग पडटाय. सो आय वीश द गव्हर्मेंट should come with some scheme तांकां हे ड्रेसीस प्रोवायड करपाक and to help them. So please speaker sir and minister मागता की आमगेल्या ह्या धंगर समाजाच्या भावांक हे तेंगे mainly the costumes, it is a different type of costume which they use only for that function. So म्हाका दिसता हेंकां हे costumes हाडपाक आमगेल्या मिनिस्टरान हॉनरेबल मिनिस्टरान आदार करचो. स्पीकर सर तेच भाशेन आमगेले वेलीप कम्युनिटी जावं कॅथलीक गावडात कुणबी हे कम्युनिटींक दे हॅव डिफरंट टायप ऑफ ओकेजन्स आनी तेंगेली जायते ट्रेडिशनल वस्त आहाय करपाच्यो. सो कितें जालां स्पीकर सर आमगेलो एक फामाद म्हाका दिसता कांता गावडे म्हणटा आमगे ही रोम्स ऑल अरावंड द वर्ल्ड टेकिंग आवर ट्रेडिशन आख्खे गोंयचें. बट इन गोवा वी डोंट हॅव थिंग टू प्रमोट दीस. आनी म्हाका दिसता हें जें ट्रेडिशन आमगे गोंयकारांक आहा तें आमी तरी आतां सांबाळ्ळें जाल्यार मुखावेल पिळगेक हें आमकां मेळटलें. अदरवायज इट इज स्लो डायींग आनी कोण तेजेर नदर घायना. स्पीकर सर हे आर्ट एंड कल्चर जालें. स्पीकर सर हांवें सांगलो ते प्रमाणे आमकां एक केप्यांक रवींद्र भवना म्हणटा एक गरज आहा, सारकी गरज. आमगे केप्यांक हे वाठारांत आमगे आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सीक कांयच ना. सो म्हाका दिसता जाग तरी आहा आमचे कडेन केपें आमगेले गव्हर्मेंट आमकां जागा. सो एक रवींद्र भवनाची केपें मतदारसंघाक एक गरज आहा ही आमकां दिची. स्पीकर सर तेच भाशेन आमगेल्या डिपार्टमेंट देर इज अ स्कीम कॉल्ड उत्सवी रंगभूमी वीच गीव समाजीक नाटकाक 25,000 आनी इतिहासीक नाटकाक 35,000. ही म्हाका दिसता एक दीस इज वन स्कीम. आनी कितें जालां आमगे सावथ गोवा ही फॉर्म्स एवेलेबल आसनाय. सो आमगे जे सावथ गोवा जे लोक आहा तांकां ऑल द वे दे हॅव टू ट्रॅवल टू नॉर्थ एंड गेट दीस फॉर्म्स. सो म्हाका दिसता आमगे सावथ गोवा खंय तरी एक एवेलेबल करचें आनी आमकां ही आमगे तांकां एक सुविधा ही दिवची. स्पीकर सर तशेंच हे ज्यो स्किम्स ज्यो प्रोवायड कोताय आमगेल्या जे ST भावांक तेंगेले कितें तरी तेंकां करपाक ह्यो म्हाका दिसता एक सिंगल विंडो आनी बेगीचे बेगीन जावच्यो. अदरवायज ह्यो स्कीम हाडपाक तांकां पाटी पडटाय आनी ते मागीर बेजारताय. स्पीकर सर वेन वी कम टू ट्युरिजम I think so in recent years we have a dynamic tourism minister who is well versed with hotel industry, being a hotelier also. आनी हांव जाणा तो आख्खो संवसार भोंवला. सो म्हाका दिसता आमगे डिलायला मॅडमीन सांगले ते प्रमाणे सो आमकां आनी आय एम ऑल्सो बींग अ हॉटेलियर स्मॉल हॉटेल्स आमकां आतां GST 12% केला रेट्स बिलो 1000. सो हेजेर सरकारान दोन घेवची आनी हें मातशें रिड्यूस करचें कित्याक त्रास भरपूर जाताय स्मॉल हॉटेलियर्स आनी वेन पेंडेमिकासून आतां मातशें ऊन चडटाय तेन्ना भरपूर त्रास जाताय. सिमिलर वे e-visas फॉर UK citizens म्हाका दिसता दीस हॅज बीन stopped and this will affect the charter flights coming from UK. So म्हाका दिसता हे सरकारान हेजेर नोंद घेवची. स्पीकर सर तेच भाशेन आमगेले जे पार्किंग फीज फॉर चार्टर्स बिकॉज आय यूज टू cater my hotel used to cater for Russian charters tourists. So म्हाका दिसता and many times I used to have the crew with me. So crew आतां सांगताले they should park the flight somewhere else whole day because the charter fees are very high in Goa. So ejeri mashe because we need to promote and UK and Russia is the only place country which we have the maximum charters coming. So म्हाका दिसता ejeri सरकारान नोंद घेवची. स्पीकर सर जेन्ना आमी आमगे ट्युरिजम बोर्ड हें केला कॉन्स्टिट्यूट केला तेन्ना आय थिंक सो वी शूड हॅव good experience professional people in that board. I can name 1-2 like Anas Muniz आमगे एक पोर आहलो Amar Anas Dias, Amar Dumadkar. Yeah, they are well versed with all this charters and tourism industry. So म्हाका दिसता हेंकां ऑन बोर्ड घेवपाक चडशी गरज आहा. So हेका घेवपाक गरज आहा कित्याक they are on in this industry for many years, they have experience. So म्हाका दिसता हेजेर एक सरकारान नोंद घेवची. स्पीकर सर तेच भाशेन आमगेल्या जेन वी कम टू लायब्ररी एक लायब्ररी आहलो आमगे बारशें गांवांक आनी विच हॅज बीन शट डावन. स्पीकर सर ही लायब्ररी
आमच्या आख्खे 1200च्या पंचायती भुरग्यांक ही बऱ्या पडटाली. सो आय डोंट नो वाय इट हॅज बीन स्टॉप्ड. And if we have library, one library in each village, I think so it will even generate employment करपा शकता. आनी कितें जाता, we get lot of knowledge. So आहलो तिलो ही 1200 विलेजींक ही बंद केली. सो म्हाका दिसता हेजेर मातशें सरकारान नोंद घेवची आनी असले लायब्ररी एक विलेजीन तरी दिल्यो जाल्यार आमकां दिसता इवन वी कॅन क्रिएट एम्प्लॉयमेंट आनी भुरग्यांगेलें नॉलेज विल बी, तांकां नॉलेज भरपूर वाडटली. सो विथ दीस डिमांड्स आय thank the speaker. Honorable Member Preparedness Chet. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 42 हाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान 2015 साला पयलीं एक 3 लाख स्क्वेअर मिटर जागा वन मावळिंग्या कुडचिरे ह्या पंचायतीच्या वन ह्या गांवांत घेतलेली आनी तांचो एक प्रोजेक्ट आसलो तो एक इंटरनॅशनल स्टेडियम बांदपाचो. पण आयज पासून त्या जाग्याचेर कितेंच जाल्लें ना. हेजें कारण कितें तें आमकां मान्य मंत्र्यान सांगचें. तशेंच ह्या जाग्याचें फुडलें प्लॅनिंग कितें आसा, कित्याक डिले जाल्लो आसा, हो प्रकल्प आसा तेंच्या प्लॅनिंगान काय ना हें कळपाक जाय. स्पीकर सर, 3 लाख स्क्वेअर मिटर जेन्ना जमीन हस्तांतर केल्ली तेन्ना तेंचें प्लॅनिंग आसलें की 1 लाख स्क्वेअर मिटरान बरो एक इंटरनॅशनल स्टेडियम जातलो आनी बाकीचे 2 लाख स्क्वेअर मिटर जी जागा आसतली भितून एक इंटरनॅशनल म्हणजे एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, मल्टीप्लेक्स, थिएटर अशे तेंचे वेगवेगळे प्रकल्प आसले. पण ह्या प्रकल्पाचेर कितेंच जालें ना. हेजें कारण कितें आनी ह्या सभागृहान हांव विचारूंक सोदतां की ह्या प्रकल्पाची स्टेटस आतां कितें आसा. स्पीकर सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या ग्रावंडाची परिस्थिती पळयशीत जाल्यार आमच्या सरकारान 2012 ते 17 ह्या काळान कार्यरत आसलेल्या सरकारान 3 ग्रावंड बांदलेले. नेमली चॅमेरन ग्रावंड इन चोडण विलेज पंचायत, देन केलबायवाडा ग्रावंड इन केलबायवाडा मयम एंड हातुर्ली ग्रावंड इन हातुर्ली मयम अशे 3 ग्रावंड डेव्हलप केल्ले. पण आयज ह्या ग्रावंडाची जर परिस्थिती पळयशीत जाल्यार सामकी बिकट जाल्ली आसा. हेजें कारण कितें की ते ग्रावंड जेन्ना बांदून कंप्लीट जालें सरकारान तेजी मेंटेनन्स करपाक लागून ग्रावंड्समॅन अपॉयंट करूंक ना. तेजी देखरेख करतले जाल्यार थंयसर कोणूच स्टाफ नासता. म्हणून आयज पयल्यान पयलीं ह्या ग्रावंडाचे रिपेर वर्क आहा न्हू ते सगळे करचे अशें हांव माननीय मंत्र्या कडेन विनंती करतां आनी सभागृहान तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिवचें की ह्या ग्रावंडाचे मेंटेनन्स बेगींतल्या बेगीन करचें म्हणून. स्पीकर सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत ज्यो पंचायती आसा त्या पंचायतीन नेमली नार्वे पंचायत, पिळगांव पंचायत, वन मावळिंग्या कुडचेरे पंचायत, शिरगांव पंचायत आनी कारापूर सरवण पंचायत ह्या पंचायतींनी स्पेशल असो ग्रावंड ना. भुरग्यांनी खूब कश्ट करून अशे लोकांचे जागेन खेळपाचो विचार चालू आसता तेंचो. पण आयज आमकां तांकां एक स्पेशलायज ग्रावंड उपलब्ध करून दिवप ही सरकाराची जबाबदारी आसा. हांवें मान्य मंत्र्यां कडेन हे प्रपोजल घातलेलें आसा आनी तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लें आसा की आमकां ते हेल्प करतले म्हणून. आयच्या घडीक हांव विनंती करता मान्य मंत्र्यांक की ही जी आमची जी मागणी आसा ग्रावंड उपलब्ध करून दिवपाची ही मागणी त्वरीत मान्य करची. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 43चेर उलयता आसतना हांव मान्य मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां आयज विलेज लायब्ररीचो विशय डिमांडाच्या आपल्या सकाळीं डिस्कस जालो तेन्ना आयज ज्यो विलेज लायब्ररी गांवांत आसा ह्यो गांवांत विलेज लायब्ररी आहा तांकां जे ग्रांट्स दिता ह्यो लायब्ररी चलोवपाक लागून हे कमी पडटा अशें म्हाका हांगा तेंच्या नोटिसाक हाडीन दिसता. तर हांव मान्य मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां की हे जे ग्रांट्स आहा हे ग्रांट्स तेंच्यांनी वाडोवचे जेणे करून ह्यो लायब्ररी वेवस्थीत रित्या चलतल्यो आनी हेजो लाभ सगळ्या गांवांतल्या लोकांक मेळटलो अशें तेंच्यांनी विचार करपाक जाय. स्पीकर सर, कला आनी सांस्कृतीक खातें हें आमच्या जिवनांत रंग भरणारें अशें एक खातें आसा. म्हणजे हे जे कलाकार आसा
कलाकार आमच्या जिवनान रंग भरता, जिवनान आमच्या उमेद हाडटा, आनंद हाडटा. तर ह्या कलाकारांचो मान दवरपाचें काम कला आनी सांस्कृतीक खातें वेळोवेळी करीत आसता. म्हाका हांगासर मान्य मंत्र्यांक सांगान दिसता, जास्तीत जास्त कला गुण आसलेले कलाकार गांवांसून निर्माण जाता. म्हाका उदाहरण सांगान दिसता हांगासर सचिन पिळगांवकर हे आमच्या पिळगांव गांवचे आसले, तशेंच वर्षा उसगांवकर ही उसगांवची गांवांसून येयल्लेली एक कलाकार ज्यांच्यांनी सबंद भारत देशांत नामना जोडली. अशें नार्वेकार चंद्रा सुद्दां हे फामाद अशे फिल्म प्रोड्युसर जे नार्वे गांवचे आसा. म्हाका हांगासर ह्या कलाकारांची नांवां उल्लेख करता आसतना अत्यंत आनंद जाता, कित्याक हे सगळे कलाकार रुरल एरियांसून निर्माण जाल्ले आसा, जन्मलेले आसा. तर म्हाका ह्या सभाघरान हांवें सांगान दिसता की जे कलाकार गांवांसून येतात तेंचे कलाकारांची तोखणाय करता आसतना आमचे जे कला आनी सांस्कृतीक खातें आहा तेंच्यांनी स्पेशली दखल घेवपाक जाय. आयज आमच्या गांवांनी जात्रांक म्हणा, काल्याक म्हणा, अशे वेगवेगळ्या सणांच्या निमित्तान नाटकां, तियात्रां जायत आसता. तर ह्या ज्या कामांक म्हणजे हे नाटक जे समजा करता लोकल कलाकार मेळोन करतात, त्या टायमार अशें आसतालें की सगळे कलाकार मेळोन आपले पयशे काडून नाटकां तयार करताले आनी ती लोकांच्या फुड्यान हाडटाले. पूण आयज एक जर नाटक करतलो जाल्यार ताका 50,000 ते 70,000 खर्च आसा. आनी हो जर खर्च प्रत्येक कलाकार जर फुडें सरून जर करतलो जाल्यार तें कोणाक शक्य जायना. म्हूण हांव मान्य मंत्र्यांक विनंती करता की अशे जे कलाकार, अशे ग्रूप जर समजा जर आपले नाट्यकलेचे प्रदर्शन करपाक सोदता जाल्यार तांकां खात्यान दर वेळी तांकां मदत करची आनी आर्थीक सहाय्य दिवचें अशें हांव विनंती करता. स्पीकर सर, Rural and Development Agency plays a very important role in upliftment and infrastructure development of the village. आयज जी स्कीम RDN आहा, गोवा ग्राम समृद्धी योजना, ही स्कीम जी आसा ती इन्फ्रास्ट्रक्चर एसेट्स, रुरल एसेट तयार करपाक लागून काम करता. आनी ह्या पंचायतींतले पंचायत घर म्हणा, कम्युनिटी हॉल्स, क्रिमिटोरियम, रुरल रोड्स अशे वेगवेगळे प्रकल्प तयार करपाक फायनान्स प्रोवायड करता. तर जे फायनान्स रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी आमच्या गांवांनी दिता ते कमी आसा अशें म्हाका दिसता. जे फायनान्स आतां 100 कोटीचे जे फायनान्स रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी ह्या स्किमी अंडर दिता, 191 पंचायती गोंयांत आसलेल्यो 191 पंचायतींक हे 100 कोटी कमी पडटा. हे वाडोवन दिवचे जेणे करून गांवांतले जे प्रकल्प आसा, वेगवेगळे गांवांतले जे प्रकल्प आसा ते ह्या स्किमी अंडर जावचे. तशेंच महात्मा गांधी नॅशनल रुरल एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी स्कीम जी आमच्या गांवांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या अशिक्षीत लेबरांक 100 दीस 100 डेज गॅरंटेड एम्प्लॉयमेंट दिवपाची जी स्कीम आहा, हे स्किमी अंतर्गत मिनिमम वेजीस हे 315 रुपया आहा. हे 315 रुपया आयज कमी पडटा स्पीकर सर. तेन्ना हांव सरकारा कडेन विनंती करता, हे जे लोकांचो जो हे वेतन आहा, हे वेतन वाडोवन हांकां 100 दिसाचें जे काम आसा हे काम जास्त प्रमाणात पयशे वाडोवन दिवन हे काम करून घेवचें. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 78 टुरिजमाचेर उलयता आसतना नॉर्थ गोव्यातले बिचोले तालुको हो टुरिस्ट स्पॉट म्हणून एक फामाद आसा आनी हितूर आसलेले आमचे मयेचे लेक हे तितून सगळ्यात म्हत्वाचो एक भाग आहा. ह्या भागांत
गार्डनाचे मेंटेनन्स करपाक, बोटिंगाचे मेंटेनन्स, बोटिंग फॅसिलिटी दिवपाक किंवा कॅन्टीन चलोवपाक लागून. पण हें काम सारकें जालें ना. आयज पळयशीत जाल्यार हांगासर जे कॉटेजीस आसा त्यो डायलिपिटेड कंडिशनान आसा. 14 कॉटेजीस आसा, भितरल्यो 5 किंवा 6 ह्यो चालू आसा आनी बाकीच्यो डायलिपिटेड कंडिशनान आसा. हेजें कारण सोदचें. मान्य मंत्र्याक हांव विनंती करतां, हितून बारीकायेन लक्ष घालचें, जेणे करून हो जो आमचो रेवेन्यू हो होल्ड जाल्लो आसा, बुडला, तर हो ट्युरिस्ट स्पॉट चालू करपाक लागून मान्य मंत्र्याक हांव विनंती करतां की बेगितल्या बेगीन ट्युरिस्ट बसी ज्यो आसा त्यो ह्या रुटान वळोवच्यो. नॉर्थ गोवा ट्युरिस्टाच्यो बसी आहा पळय त्यो आमी जर स्टार्ट केलो रूट, हरवळ्या एक बरो वॉटरफॉल आसा, तेच्या नंतर पांडुरंगाचें देवूळ आसा, तेच्या नंतर दिवचले येयलो काय पांडवा क्लेव्स, पांडवाच्यो गुफा, हो बरो एक स्पॉट आसा. मागीर निमुजगो म्हणून एक मॉन्युमेंट आहा आमचे मुस्लीम भावांचें, तो दाखोवन मयम लेकाचेर जेन्ना येता, मयम लेकाचेर बरे भशेन होल्ड करून लंच घेवपाची फॅसिलिटी थंय आसा. तेच्या नंतर आमच्या नार्वे गांवांत सप्तकोटेश्वर टेम्पल आसा आनी तेच्या नंतर मागीर सलीम अली बर्ड सँच्युरी इन चोडण, अशे हे स्पॉट्स आहा. तेन्ना हांव सरकाराक विनंती करूंक सोदतां, जेन्ना नॉर्थ गोवा टूर तुमी दाखोवपाक सोदतात जाल्यार ह्या रुटान ह्यो बसी वळोवच्यो आनी हो मयेचो जो सगळो भाग आहा हो हे स्पॉट भितर इन्क्लूड करचे. मयम लेकाच्या संदर्भांत म्हाका हांव एक विनंती करतां, माननीय मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिवचें की जे डायलॅपिटेड कंडिशन ह्या स्पॉटाचेर जाल्लें आसा ते कंडिशन बेगीतल्या बेगीन रिवॅम्प करून हो पयल्यान पयलीं म्हणजे ते कॅन्टीन चालू जावपाक जाय. मागीर हे जे ट्युरिस्ट कॉटेजीस जाल्ल्यो त्यो चालू जावपाक जायो आनी हो पूर्णता डायलिपिटेड कंडिशनान आसलेलो हो ट्युरिस्ट स्पॉट आतां थंयसर ट्युरिस्ट गॅलरी करपाची आहा, केल्लेली आसा. स्पिकर सर, आनीक म्हजो प्रस्ताव आसलो की थंयसर एक सर्पोद्यान म्हणजे स्नेक पार्क करपाचो असो एक न्यू प्रोजेक्ट हांवें सरकारा फुडें घातलेलो आसा. म्हाका गॅरंटी आसा, म्हाका खात्री आसा माननीय मंत्री आमचे हे मागणें आयकतलो. तशेंच ह्या भागांत जितल्यो जे लोकल आर्टिजन आहा तांकां लोकल आर्टिजनांक आपलो धंदो थंयसर करपाक लागून, फॉर एग्जाम्पल जे आर्टिजन मातये पासून जे आर्टिकल तयार करता तांकां थंयसर आपले धंदो करपाक लागून खुबशे जागा दिल्ली आसा. जवळ जवळ 32 गाले थंय केल्ले आहा, पूण हे सुद्दां गाले 32 गाले तशे पडलेले आसा. हेचें बेगीतल्या बेगीन वितरण करचें, लोकांक दिवचें आनी हो ट्युरिस्ट स्पॉट आहा तो बेगीतल्या बेगीन कार्यरत करचो. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Viresh Purkar. तो सरकार म्हणता ओके. Speaker sir, one member from this side, one member from that side. That's why I gave him an opportunity. Okay. sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Sir, demand number 78 हाजेर उलयता आसतना tourism. म्हाका सांगन दिसता की वास्को एक अशें शार आसा जंय सगळें आसा. म्हणजे आज वास्को रेल्वे आसा, वास्को एअरपोर्ट आसा, वास्को पोर्ट आसा, पूण वास्को कांय ना अशी गत आज वास्कोची जाल्या. ऑनरेबल मिनिस्टर, आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आमच्या सांगण्या वयल्यान इन्स्पेक्शनाक गेलो आनी जेन्ना बायणा बिचार ताका आमी व्हेलो, म्हाका दिसता मिनिस्टर हिमसेल्फ सेड दॅट देर इज समथींग व्हेरी पॉझिटीव अबाउट दीस बीच. मिनिस्टराक ती बीच इतली आवडली, म्हणजे आज जी बीच एका टायमार एक ब्लॅक स्पॉट आशिल्लो आनी जो आमचो आदलो मुखेलमंत्री डिफेन्स मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर हाणें तो स्पॉट म्हणटा तो क्लियर केलो आनी फूल मुरगांवकारांक एक गिफ्ट दिलें. आनी तें गिफ्ट खंय तरी आज डेवलप करपाची गरज आसा, कित्याक आज वास्को ट्युरिजम क्षेत्रांत कांयच ना, ट्युरिस्ट येवपा सारकें कांय ना. वास्को एक आमचें डेड एंड जाता आनी ताच्या खातीर खंयच कोण थंय येवपाक पळयना. आज देवादयन ही बीच आज बरी आसा आनी ऑनरेबल मिनिस्टर वील एग्री की तो स्ट्रेच येता व्हडलो आसा की थंय
भरपूर कितें करपाक स्कोप आसा आनी आमकां तेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान एक एश्युरन्सूय दिलें की गव्हर्मेंट दोन म्हणजे एक सावथ गोवा आनी एक नॉर्थ गोवा एक मॉडेल बिचीस म्हणून करपाक सोदता आनी बायणाचो बीच आमी तातूंत घेवया हें तांणी आमकां सांगलें आनी सपोज बसना जाल्यार हो तिसरो बीच आमी एड करया हेंय तांणी आमकां सांगलें. म्हाका मिनिस्टरान आज मुद्दम ऑन द हावस एश्युरन्स करचें की हो बायणा बीच तुमी तो मॉडेल बीच म्हणून घेता म्हणून. कित्याक सर आज वास्को नाल्यार मुरगांव तालुकाक टुरिजमाची खूब एक्टिविटीची गरज आसा. कित्याक आज वास्को म्हणजे एवरीथींग इज देर, आज सगळे वास्कोसून वता पूण आमकां वास्को इकॉनॉमी इज व्हेरी म्हणजे सामकी खालावल्या. खंयचेच कडेन कांय येणावळ ना, बिझनेस ठप्प जाला. सो खंय तरी बिझनेस एक्टिविटी स्टार्ट जावप ही गरजेची आसा आनी म्हाका खात्री आसा की आमचे मिनिस्टरान ते पळोवन गेला आनी समथींग ही वील डेफिनेटली डू फॉर मुरगांव तालुका. आज खंय तरी तो बीच प्रमोट करपा खातीर आमी सदांच पळयता सर की एक तर कोलवा नाजाल्यार मिरामार नाजाल्यार कांडोली हेवटेनूच बिचीस प्रमोट जाता. आमचो वास्को थंयच उरला, कोण ताजेर लक्षच दिना. आनी वेन इट इज व्हेरी गूड, आज बरो बीच म्हणजे जेन्ना मिनिस्टरूच सांगता की दीस इज अ व्हेरी गूड बीच, देन रियली समथींग शूड बी नायस अबाउट दॅट बीच. आनी आज थंय येदो व्हडलो बरो ब्रीज आयला आनी इफ यू सी द होल एटमॉस्फियर म्हणजे खूब बरें दिसता थंय ब्रिजार वतकूच. त्या खातीर खंय तरी थोडी फेस्टिवल्स जी तुमी टुरिजम डिपार्टमेंट करता ती वास्कोनूय हाडची. थोडी कायट फेस्टिवल करूंक शकता नाल्यार वायन फेस्टिवल, फूड फेस्टिवल, ही सगळी फेस्टिवलां पणजेच जाता. आय एम नॉट अगेन्स्ट पणजे कांय जावचें न्ही म्हणून, पूण थोड्या सरकारान वास्कोचेरूय लक्ष दिवन थोडे वास्कोचूय ही फेस्टिवलां करची अशी म्हाका दिसता. आनी एक बरी गजाल आमी आयकिल्ली आनी वास्को खातीर ती बरी म्हणजे मुरगांव तालुका खातीर की एक केबल स्ट्रेट ब्रीज हो आतां सरकारान करपाचो येवजिला. आनी हो सपोज म्हणजे दोनापावल टू सडा केबल स्ट्रेट म्हणजे 3 थंय मदीं खांबे येतले आनी ताजेर एक रोपवे म्हणजे ट्युरिस्ट जो दोनापावला बसलो तो डायरेक्ट दर्यांतसून सारको बरो एन्जॉय करीत वास्को हांगा सड्यार पावतलो आनी पडतो बॅक. ही संकल्पना म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरूच येवजोवपाक शकता आनी ताच्या खातीर ताचें हांव कौतूक करता. पूण ही बेगींतल्या बेगीन येवची, ही नाजाल्यार आनी एकदां दोनापावला सी लिंक म्हणून जावपाचो आशिल्लो तो आमी केन्ना पळोवंकूच ना. तशें जावचें न्ही. आनी पूण खात्री आसा की मिनिस्टर हें करतलो. सर बायणा बिचाचें उलयता आसतना आमी खारेवाड्याचो एक बीच आशिल्लो जंय खारें पाणी आशिल्लें आनी आमचे सगळे मुरगांवचे लोक थंय वचून न्हाताले. कितें दुयेंसां आसाल ती दूर करपाचो तांचो एक हें आशिल्लो. तो खंय खारेवाडा बीच आज खंय तरी आज टोटली निग्लेक्टेड आसा. आज खंयच ताजेर हें ना. सो मिनिस्टरान ताजेर एक नजर घालून म्हणजे ताजेर थोड्यो तरी एक्टिविटीज ना जाल्यार एटलिस्ट क्लिनींग तरी करपाची एक येवजण थंय करची अशें म्हाका दिसता. आनी एक सगळ्यांत म्हत्वाचें सर सांगात म्हाका तुमकां दिसता की आज आमच्या वास्कोन जेन्ना शारान भितर सरतात तेन्ना आमचें एक मायमोळें तळें म्हणून आसा. खरें तें तळें न्ही, थंय शेत रोवताले पळय, पूण काळांतरार शेती बंद जातकूच ताजें तळ्यांतर रुपांतर जालें आनी थंय तरी एक व्हडलो एरिया आसा. मिनिस्टरान तो पसून पयला आनी तो सपोज आमी डेवलप करत थ्रू टुरिजम जाल्यार म्हाका दिसता तो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता खंय तरी गोंयांक इंटरनॅशनल मॅपार पसून घालतलो. कित्याक ह्या सगळ्या तळ्याक एक सुंदरशें अशें आयलंड आसा. म्हणजे गोंयान अशें खंयच ना की एक तळ्या भितर एक आयलंड आसा आनी तें वेवस्थीत डेवलप केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयची टुरिजमा खातीर हो एक बरो स्पॉट जातलो. मुरगांवकारा खातीर तर बरो जातलोच. म्हाका दिसता की आज मंत्र्यान हाजेरूय लक्ष घालचें. मंत्र्याच्या आदेशा वयल्यान बसून ताणें आमकां गायडन्स केलें आनी तो प्रोजेक्ट डिसील्ड करपाचो आमी टुरिजम WRD कडल्यान प्रपोजल घाला. नेक्स्ट वीक WRD मिनिस्टर आमचे बरोबर इन्स्पेक्शनाक येतलो आनी थंय आमी डिसिल्टींग करपाचें पळयतलो. मंत्र्यान ताजेरूय लक्ष घालचें. सासमोळे नदी आनी एक नदी आसा जी अमृत सरोवर अंडर मंत्र्यान सांगलें की आमी घेवपा आसा म्हणून, ती ताणें घेवची आनी टुरिजम डिपार्टमेंटान ताणें ब्युटिफाय करचें. म्हणजे तळें हें करपाचें WRDन केलें तरी मिनिस्ट्रीन तें हें करचें. अश्यो गोश्टी सर आज वास्को आमकां गरज आसा टुरिजम क्षेत्रांत आनी त्यो केल्यो जाल्यार खंय तरी आमच्या मुरगांव तालुकाक, हांव वास्को पुरतेच उलयना, हे सगळे ज्यो गोश्टी आसा ह्यो सगळ्यो मुरगांव तालुकान पडटा. सो हे केल्यो जाल्यार फूल मुरगांव तालुकाक हाचें बेनिफीट जातलें अशें म्हाका दिसता. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 42चें उलयता आसतना ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराचें हांव तोखणाय करता. कित्याक आमी सांगतकूच ऑनरेबल मिनिस्टर रोखडोच आमच्या इन्स्पेक्शनाक आयलो
तांणी बुटेबार ग्रावंड्साची अवस्था पळयली, तांणी बाकीच्या तिलक मैदानाची अवस्था पळयली, खूब वायट आसा. अजून तितली सुदारणा जावना. पूण हांव तांकांय ब्लेम करना, कित्याक इतलें फास्ट जालें की ते करता म्हणसर रोखडीच असेंब्ली जाली आनी ते खंय तरी व्यस्त उरले अशें म्हाका दिसता. म्हणून स्पिकर सर, मिनिस्टरा कडेन मागता की मुद्दम बुटेबाट ग्रावंड अजून लिकेज जायत आसा आनी तिलक मैदानाच्यो जीम आसा तोय बी तसोच अवस्थेन आसा. सो तो ताजेर मातशें मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें. सर, म्हाका आनी एक सांगन दिसता की आज MPTचो जो ग्रावंड आसा हो विशय प्रत्येक टायमाक कोण नाल्यार कोण वयर काडटा, पूण ताजेर कांयच सोल्युशन येना. हो ग्रावंड खरो गव्हर्मेंटाचो ग्रावंड MPTक दिल्लो मेंटेन करपा खातीर, ग्रावंड करपा खातीर आनी आमच्या भुरग्यांक थंय खेळूंक दिवपा खातीर. पूण आज MPTचो वेगळोच विचार चालू आसा. MPT सगळेच आपले जागे म्हणटा आनी ताज्या अंतर्गत तो तांणी आज CISFाक खंय तरी रावपाचो क्वॉर्टर्स केल्या आनी तो ग्रावंड खंय तरी आज वेगन बिगन दवरून थंय ते ग्रावंडाची वाट लागल्या. सर, आज आमी म्हणटात की भुरगीं आमची फ्युचर म्हणून. आज आमच्या भुरग्यांचेर तुमी लक्ष एक घालें सपोज जाल्यार आमची भुरगीं भायल्यान स्ट्रॉंग जितली आसली तितली भितरल्यान सगळी खोकली आसा. हें तुमकां लक्षांत येतलें की थोडेदां आमी जेन्ना चीफ गेस्ट म्हणून खंयच्याय ध्वजारोहणाक वता, 15 ऑगस्टाक वता, 26 जानेवारीक वता, तेन्ना आमकां दिसता की भुरगीं उबी आसतना 2-2 मिनटांनी पडटात म्हणजे गोळ्योन. म्हणजे तांची इम्यून सिस्टम आसा पळय ती आज सामकी वीक आसा. भायल्यान ती बरी उलयता, ती पिझ्झा खाता, हें खाता, पूण भितरल्यान सगळी खोकली आसा. आनी ती कित्याक खोकली आसा? सर, स्पिकर सर, म्हाका याद जाता जेन्ना आमी भुरगे आशिल्ले तेन्ना एका स्कूल सुट्टकूच आमी केन्ना काय ते आमचे बिस्तर ते उडोवन म्हाका दिसता आमी ग्रावंडार धांवपाक पयलीं वताले. आनी आमी खंयचो ग्रावंड, तेन्ना तिलक मैदान आशिल्लो आनी तेन्नाय बी तिलक मैदानाचेर सगळ्यो स्पोर्ट्स एक्टिविटी जाताल्यो, इंटरनॅशनल मॅची जाताल्यो. पूण तरी पूण हें जायनाशिल्लें, म्हणजे तेन्ना ओपन आशिल्लो. पूण आयचे भुरगीं म्हणटा ती स्पोर्ट्स कितें ही विसरल्या. आज भुरग्यांक स्पोर्ट्स म्हणटा ती खबर ना. आनी आमी प्रत्येक टायम फक्त भाशणांनी उलयता की भुरगीं आमची फ्युचर, भुरगीं आमची हें, भुरगीं तें. पूण आमी भुरग्यांकूच सपोज स्ट्रॉंग करना आतां जाल्यार म्हाका दिसता ही भाशणां आमची उलोवन व्यर्थ आसा. आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन मागता हो MPTचो ग्रावंड. तांच्यो थोड्यो गोश्टी म्हाका मान्य आसा की जेन्ना सरकार ग्रावंड करता तेन्ना एक इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचो ग्रावंड करता आनी तो इंटरनॅशनल मॅचिसा खातीरूच करता. पूण स्पिकर सर, सपोज आमच्या भुरग्यांक आमी सपोज प्रमोट करना, आमच्या भुरग्यांक त्या ग्रावंडार खेळपाक दिना जाल्यार भुरग्यांनी वचप खंय हें सरकारानूच सांगचें. आज आमी म्हणटात तांकां ते मोबायल घेवन बसता, डेली मोबायलाचेर आसता. हें सर, मोबायलाचेर आसपाना जाल्यार करपाचें कितें भुरग्यांनी? आज भुरग्यांक सपोज ते मोबायल नाका जाल्यार तुमी तांकां ग्रावंड दिवपाक जाय, तुमी तांकां खेळपाक प्रोत्साहन दिवपाक जाय, तुमी प्रमोट करपाक जाय. आनी खंयच सपोज जायना जाल्यार भुरगीं आमची अशीच मोबायलाचेर आसतली. मोबायलाचे वायट गूण म्हणजे इफेक्ट कितें आसा ते आमी सगळे जाणा. पूण आज सरकाराक हांव मुद्दम सांगूं येता, आज ही एक म्हणजे एक शिटकावणी कशी. आज ते मोबायलाचो पिशें इतलें लागलां म्हणजे इट हॅज बिकम लायक एन एडिक्शन, म्हणजे ड्रग एडिक्ट कसो आसता. आज स्पिकर सर, आज मोबायल ना जाल्यार आमी सगळे पिशे जाता. आमी जाता ते जाता, धाकटी भुरगीं पसून पिशीं जाता. सो खंय तरी तांकां सपोज तांचो फुडार पळयतले जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान हाजेर येवजण काडपाक जाय. हे ग्रावंड आसा ते आमच्या भुरग्यां खातीर ओपन करपाक जाय. सपोज सगळे ओपन करपाक जायना, एक 4-5 स्कुलां खातीर एक ग्रावंड ओपन करप हो गरजेचो आसा. सर, म्हाका दिसता की MPTचो जो ग्रावंड आसा तो ताब्यान घेवपाक मंत्र्यान स्पेशल एफर्ट्स घालपाक जाय. आनी खंय तरी हो घालो जाल्यार तुमी तिलक मैदान दवरात तुमच्या खातीर, MPT ग्रावंड ओपन करा आनी आमच्या भुरग्यांक खेळपाक दिया. आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या भुरग्यांक आज खेळपाक ग्रावंड ना आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन आवर्जून म्हजी विनंती की प्लीज सर, तुमी मुद्दम ह्या हातून लक्ष घालतले अशें म्हाका खात्री आसा. आज 8.5 स्विमींग पूल आसा, पूण तो स्विमींग पूल ओपन आसा अशें पयर मंत्र्यान सांगलें. पूण आतां खुबशे लोक आमचे कडेन पेरंट्स येता वास्कोचे की आमी थंय घालतले जाल्यार कितें प्रक्रिया आसा, ताजी मेंबरशीप फी कितें हें सगळें विचारता. सो मंत्र्यान ताजेर एक अवेरनेस करचें, सगळ्या आमदाराक त्या मुरगांव तालुक्यांतले घेवन. कित्याक आज तो एक सुंदर सर इंटरनॅशनल स्टँडर्ड आज स्विमींग पूल ह्या सरकारान बांदला आनी ताज्या खातीर हांव सरकाराचें कौतूक करता. पूण तो सर यूज जावपाक जाय. तो यूज जायना जाल्यार तो परतो वेस्ट जातलो. आनी म्हणजे इतलो बरो बांदून खंयचीय गोश्ट वेस्ट जावप म्हाका दिसता हें सारकें न्ही. त्या खातीर मंत्र्यान ताजेरूय लक्ष घालचें.
स्पोर्ट्साचेर हांव थांबयता आसतना सर तानिया कडेन म्हणजे तानिया हॉटेल म्हणून आमचें वास्को आसा थंय आमी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हणजे मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमी प्रपोज केला. सो मंत्र्यान मुद्दम करचें कित्याक आज भुरग्यांक आमी सपोज खेळयतले परते तांकां ग्रावंडार हाडटले तो मोबायलाचो इफेक्ट कमी करतले जाल्यार भुरग्यांनी खंय तरी ग्रावंडार येवपा जाय. आनी जसो आज चिखले एक ग्रावंड आसा म्हणजे जंय स्क्वॉश आसा थंय क्रिकेट खेळपाक मेळटा थंय वॉलीबॉल खेळपाक मेळटा थंय टेबल टेनीस खेळपाक मेळटा थंय बॅडमिंटन खेळपाक मेळटा म्हणजे एक मिनी कॉम्प्लेक्स असो आसा थंय त्याच धर्तीचेर आमी वास्को हो प्रपोज केला. सो मंत्र्यान आमी मुख्यमंत्र्याकूय सांगतले ताका बजेटरी एलोकेशन दिवचें पूण मंत्र्यान मुद्दम एक कन्सल्टंट अपॉयंट करून ताची प्रक्रिया तरी सुरवात करची. सर काबाड करचे पयलीं स्पोर्ट्साचेर म्हाका सांगन दिसता की आज आमचो एक भुरगो यश फडटे म्हणून आसा. सर आज 2 वर्सां पयलीं वर्ल्ड नंबर 2 आशिल्लो तो स्क्वॅशान वर्ल्ड नंबर 2 म्हणजे तुमी येवजूंक शकता. आमचे कडेन आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टरान एकदां म्हणिल्लें आय थिंक आवर फोकस शूड बी ऑन इंडिविज्युअल स्पोर्ट्स. We can do all well and produce results. It is always easy to succeed in team sport. Our attempt is to discover a few diamonds and polish them. Government should try and bring back young talent which has shine on the international stage. सर हे तुमीच म्हणिल्लें आसा आनी आज खंय तरी यश फडटे आमचो इतलो बरो खेळपी आसा आज तो खंय तरी म्हाका दिसता भायल्याच देशान आसा ताका भायल्या देशान स्कॉलरशीप दिल्या. म्हाका दिसता गोंय सरकार खंय तरी मातसो कमी पडटा. सो ताज्या खातीर म्हणजे हो भुरगो आनी हेंच न्ही जाल्यार आज तो 6 वर्सां जालीं भारत देशाक रिप्रेजेंट करता. कितलीशीच टायटल इंडियन ज्युनियर ओपन 4 टायम जिखला US ओपन ज्युनियर टायटल 17 जिखला जर्मन ओपन टायटल जिखला हाँगकाँग ओपन टायटल जिखला. अशा हिऱ्याक सर आमी पयस वचूंक दिवपा जायना. आज ताणें पळय जी मेहनत केल्या आनी जे ताज्या बापायन आज दिलीप फडटे ताजो बापूय आनी ताज्या बापायन आज सगळो आपलो पयसो घालून आज ताका वयर काडला. म्हाका दिसता खंय सर असल्या डायमंड्सांक तुमी जशें म्हणटात तांकां पॉलिश करपाची गरज आसा तांकां आमची सपोर्टाची गरज आसा आनी तो सपोर्ट तुमचे कडल्यान मेळटलो हाजी म्हाका खात्री आसा. सर आर्ट एंड कल्चर एकूच उरलां तें उलयतना काबार करता. सर आमचें रविंद्र भवन एक सुंदर रविंद्र भवन तुमी आमकां वास्कोन दिलां आनी तें रविंद्र भवन आज खंय तरी ताजी AC चालू ना. AC चालू नाशिल्ल्यान आमकां थंय तियात्र ड्रामा कांयच घेवपाक मेळना एकूच हॉल आमकां वास्को. सो ताजेर आज तें एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलाक पावलां. सो मंत्र्यान तें हें करून इमिडिएटली करचें कित्याक आमकां कांय रेवेन्यू मेळना आनी ताजे मेंटेनन्साचेरूय आमकां त्रास जाता. सर थंय एक बाल भवन हाडचें खरें बाल भवन गव्हर्मेंट स्कुलान आशिल्लें वास्को थंय सगळे तरेचे म्हणजे क्लासीस जाताले डान्स तबला म्युजीक हार्मोनियम आर्ट क्राफ्ट गिटार हें खंय तरी व्हरून मुरगांव तालुकान एका एंडाक दवरलां. सो वास्कोच्या भुरग्यांक सड्यार वचप हें खूब त्रासाचें पडटा आनी त्या खातीर ते खंय तरी तांकां रविंद्र भवनान एक जागो दिवन ते थंय हाडचें अशें मागता. सर आज आमचो शिगमो आनी कार्नवाल हे जातात आनी आमी पळयता की त्या फेस्टिवलांनी आमी लाखो रुपया खर्च करता. आज शिगम्यांक तुमी पळयशीत सपोज आमची मायथॉलॉजी डेपिक्ट करपी फ्लोट्स आमी पळयतात म्हणजे ते एका फ्लोटाचेर कितलेशेच लाख खर्च जाता आनी तो जसो शिगमो काबार जालो तशेंच कार्निवलाचे ते फ्लोट काबार जालो की ते खंय तरी एक कोंचान वचून पडटा. सपोज सरकारान तांकां खंय तरी फायनान्शियल एसिस्टन्स दिले आनी तेच फ्लोट जातकूच खंय तरी एका जाग्यार नाल्यार ग्रावंडार दवरले ताजें दर्शन घेवपाक एक कितें तरी वेवस्था केली जाल्यार म्हाका दिसता ती बरी जातली. आनी त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागतां आनी एकूच स्कीम जी पयलीं आशिल्ली ती भजनी कलाकारांक नाल्यार भजन ग्रुप्स आसताले सेल्फ हेल्प ग्रुप तांकां इन्स्ट्रुमेंट तुमी दिताले. आज सर खुबशीं बायलांय आमची फुडें सरल्या भजन बरी म्हणटात अभंग बरें म्हणटात तांकां खंय तरी ह्यो सगळ्यो साधन सुविधा दिवप हें सरकाराची हें आसा दायित्व आसा आनी ते आमी दिवपा जाय. सपोज आमी म्हणटा की आमी आमचे दायज राखतले आमचे कल्चर राखतले जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी तांचे पर्यंत पावोवप म्हाका दिसता खूब गरजेच्यो आसा आनी त्यो आमचो ऑनरेबल मंत्री लक्ष घालतलो अशें म्हाका दिसता आनी त्या हातूनच हांव म्हज्यो मागण्यो हे करता. देव बरें करूं. श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose demands. Demand number 42. Sports. सामको गरजेचो विशय आसा. आयज सभासदान चडशे जाणांनी सांगलेले आसा.
स्पोर्ट्स जे स्टेडियम आमचे बांदलेले आसा आनी इंडोर स्टेडियम स्पेशली श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आयज आमी पळयता आसतले त्या स्टेडियमाचेर कितलेशे इव्हेंट्स जाता. तो बांदलेलो खरें म्हटल्यार स्पोर्ट्साक लागून आनी म्हाका जसो डेटा मेळला तितून 2014 ते 2020 स्पोर्ट्स इव्हेंट्स जाल्ले आसा. 2014 to 2020 117 नॉन स्पोर्ट्स इव्हेंट जाल्ले आसा आनी तश्योच चार वेडिंग जाल्ल्यो आसा. 4 लग्नां एक एक्स MLAची चेड्याचें लग्न जाल्लें आसा. म्हटल्यार आयज जो स्पोर्ट्साक लागून आमी डेव्हलप करता, जे स्ट्रक्चर आमी स्पोर्ट्साक लागून डेव्हलप करता ते खंय ना खंय आयज हे नॉन स्पोर्टिंग इव्हेंट जे आसा तांकां यूज जाता आनी हे मॅक्सिमम तांकां यूज जाता. सो आमकां समज स्पोर्ट्साक प्राधान्य दिवपाक जाय नाल्यार ह्या हेजेर लक्ष घालचें पडटलें आनी जाता इतले आमचे जे स्पोर्ट्साचे इव्हेंट्स आसा तेच इव्हेंट्स करपाक दिवपाचे. तशेंच पेडेम मल्टीपर्पज इंडोर स्टेडियम आसा थंय सेम जाल्लें आसा. स्पोर्ट्साचे 12 इव्हेंट जाल्ले आनी नॉन स्पोर्ट आसा ते 16 इव्हेंट जाल्ले. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन जे सेल्स लागता जावं आनी कितें जाता इव्हेंट्स चालूच आसता. म्हटल्यार जो स्ट्रक्चर बांदला तो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत बांदला. ताका जाता तितलो स्पोर्ट्साक लागून प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक थंय खेळपाक दिवपाक जाय. जावं ट्रेनींग प्रोग्राम्स आसता, एथलेटीक ट्रेनिंग्स आसता, हाका प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आतां जेन्ना आमी पळयता आयज हो इतलो फंड युटिलायज जाला, मात फंड युटिलायज जावन बसून आमच्या भुरग्यांक थंय चान्स पडना. आमी फुडें जेन्ना वयता तेन्ना जे कोचीस आसा आमचे आयज कोचीस आसा तांकां एकावंटेबिलिटी ना, ते एकावंटेबल तांकां धरिना. आयज कोचिंग दिवपाक लागून कितलेशे जाण कोचांक आमी पेमेंट करता, खंय ना खंय तांकां फॅसिलिटीज मेळटा, पण तांकां एकावंटेबिलिटी धरपाची गरज आसा. आनी जेन्ना आमी पळयता गोंयचो जो रँक आसा, आतां रिसंट जो गोंयचो खेलो इंडियाचो रँक आसा स्पोर्ट्साच्या बाबतींत तो 25 नंबराचेर पावल्लो आसा आनी फक्त 3 मेडलां गावल्लीं आसा. म्हटल्यार ही खरेंच एक लजेची गजाल आसा, कारण एक गोंय म्हणटा एक स्पोर्ट्साचें क्षेत्र आसलें आनी आयज खंय ना खंय ते सकयल देंवत आसा. आयज आमचे जे स्पोर्ट्स जे कोच आसा तांकां बरे पद्दतीन कोच ट्रेनींग दिवपाक जाय जावं कोर्सीस घेवपाक जाय. आयज ते कोर्स घेयना. आयज ओल्ड टॅक्निक्स आसा त्योच यूज जाता. खरें म्हणल्यार ते अपग्रेड करपाक जाय आनी तो रिजल्ट आयज दिसता. हो रिजल्ट खंय ना खंय चेंज करपाक जाय. फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स गोंयांत एकूय हाय परफॉर्मन्स सेंटर ना. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की गोंयांत एटलिस्ट 2 तरी हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स ओपन करची आनी ही सेंटर्स एक नॉर्थान आनी एक सावथान जावचे म्हणून मागता. कारण जेन्ना आमी स्पोर्ट्सा बाबतींत वयता तेन्ना मॉडर्न टॅक्निक्स यूज जावपाक जाय, फिजिकल ट्रेनींग जावपाक जाय, ती आयज दिसना. खरें म्हटल्यार स्पोर्ट्स फाटीत उरलेलो आसा. जेन्ना हाय परफॉर्मन्स सेंटर्स म्हणटा आमी तितून इंटिग्रेटेड स्पोर्ट्स सायन्स डिपार्टमेंट आसपाक जाय. एक इंटिग्रेटेड डिपार्टमेंट आसपाक जाय जितून सायन्स टॅक्नोलॉजी जी आसा सायन्साची ती यूज जाता. आयज हें खंय ना खंय मॉडर्नायज वेन आमी पद्दतीन करपाक जाय. आनी आमकां स्पेशली स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक आतां सद्याक स्पोर्ट्स सायकोलॉजिस्ट जाय, स्पोर्ट्स फिजिओथेरपिस्ट जाय, स्पोर्ट्स डेटा एनालिसीस जाय आनी खूब जाण जाय जे आयज सरकारान घेवपाक जाय. कारण जेन्ना आमी स्पोर्ट्स डेव्हलप करता खंय ना खंय आमकां फुडल्या दिशेन पळोवपाक जाय, नाल्यार आमी थंयच उरतले, फाटीत उरतले, 25 नंबराचेरूच उरतले. आमी जेन्ना पळयता नॅशनल गेम्स, आयज खूब व्हडलो विशय आसा हो नॅशनल गेमाचो. 2018 एग्रीमेंट सायन केल्लो गोवा गव्हर्मेंटान आनी आजून पर्यंत नॅशनल गेम जाल्ली ना. 2011 करता म्हूण सांगलेलो पण आजून पर्यंत जाल्ली ना. मिनिस्टरानूय दिलें की आमी आजून पर्यंत इक्विप्ड ना म्हणून, आजून पर्यंत आमी रेडी ना म्हणून हे स्पोर्ट्स जो नॅशनल गेम आसा ती करपाक लागून. पण जेन्ना सरकारान इतलो फंड दिल्लो 450 करोड येयलो, आयज ते पयशे खंय गेले, हे पयशे खंय गेले ते कळोवपाक जाय आनी हेजेर थरर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय. एक्स मिनिस्टर जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा तेजेरूय थरर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय. कारण हो नॅशनल गेम्साक लागून आनी गोंयचो खंय ना खंय प्रोत्साहन वाडोवपाक लागून हे इव्हेंट आसलो, मात आजून पर्यंत तो इव्हेंट जाल्लो ना. 2022 जाली आनी आयज तो इव्हेंट खंय ना खंय गुजरातान गेल्लो आसा. म्हटल्यार हे जे कामां जावपाक जाल्ली खंय ना खंय पेंडींग उरले आनी हेका कोण जबाबदार आसा, हो जबाबदार कोण तो डिमांड करता आमी की तेका धरचो म्हणून आनी इन्क्वायरी बसोवपाची म्हणून सरकारान. आयज शो मास्ट गो ऑन म्हणून आयज शो ऑफ केल्लो आसा आमचो आनी नॅशनल गेम खंय ना खंय फाटीं सरल्या. आयज आमकां जाय आमच्या भुरग्यांक खंय ना खंय फुडाकार दिवचो आनी नॅशनल गेम समज प्रमोट जाल्ले आमचे भुरगे खंय ना खंय प्रमोट जातले, आयज ते प्रमोट जायना. आमी एक मिनट
एक मिनिट. Under Rule 16 of Rules and Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. Motion is that duration of the sitting of the House be extended by 3 hours. Those who favor ayes. Aye. Ayes have it. Ayes have it. The duration of the House is extended by 3 hours. GFDC हो GFDC एक बरो स्पोर्ट्स जो आमचो फुटबॉल डेव्हलप करपाक लागून ऑर्गनायझेशन सेटअप केल्ली मात तेका आयज जो फंड एलोकेट आसा तो फक्त 5 करोडाचो आसा आनी तेंची 38 सेंटर्स आसा रेजिडेन्शियल एकेडमी आसा कोचीज आसा तांकां फॅसिलिटीज दिवपाक जाय आयज समज 5 करोडान जेन्ना आमी म्हणटा आमी स्पोर्ट्साक खंय ना खंय प्रोत्साहन दिवपाक जाय आमी फुडें व्हरपाक जाय स्पोर्ट्स स्टार करपाक जाय आमकां नाल्यार 5 करोडान खंयच आमचे भुरगे फुडें पावचे ना हांव मुद्दमून सांगूंक सोदता गोंयचे जे GFDCच्या अंडर एक्स चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान इंट्रोड्यूस केल्लें आनी GFDCच्या अंडर खुबशे आमचे भुरगे ट्रेन जाले कितलेशे भुरगे कितलेशे क्लबांक खेळटा आनी 5 भुरगे नॅशनल लेवलाचेर सिलेक्ट जाले इंडियेक खेळपाक लागले जे GFDCन ट्रेन जाले सो असले इन्स्टिट्यूटांक आनीक प्रोत्साहन दिवपाक जाय आनीक फंड एलोकेट करपाक जाय आनी आमी खंय ना खंय तांकां फुडें भुरग्यांक फुडें व्हरपाक शकतले आनी स्पेशली GFDC हो एक हें आसा प्लॅटफॉर्म आसलो थंय जो फिजिकल ट्रेनर आसा तो घातलेलो आनी फुडें आमकां तांकां प्रोत्साहन दिता नाल्यार फुडें हेजेरूच उलोवचें पडटलें आनी ह्याच लायनीर वयचो पडटलें जेन्ना आमी पळयता लॅक ऑफ फंड्स आयज स्पोर्ट्साक लागून खूब कमी फंड एलोकेट आसा आनी हें दिसता कारण जे कोचीज आयज खुबशे जाण कोचीज कंप्लेन करता की तांकां टायम टू टायम पेमेंट येना GFDCकूय टायम टू टायम पेमेंट येना जेवणाक जावं कितें फॅसिलिटीज आसता त्यो सारक्यो मेळना सो जो फंड आसा तो चड एलोकेट करचो अशी मागता कारण स्पोर्ट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा कित्याक आमी फिजिकली ट्रेन आनी फीट जावपाक जाय आमचे भुरगेय फीट जावपाक जाय जशें दाजी बाबान सांगलां की आयज भुरगे खंय ना खंय मोबायलान उरता जावं तांकां फंड एलोकेट करता तेन्नाच खंय ना खंय आमी फुडाकार घेवपाक पावतले फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना ट्रायबल एरिया सब प्लॅन आमची एक एरिया आसा कुरका विलेज आसा आयज थंय ग्रावंड आजून पर्यंत ना कितलीं वर्सां जालीं एक व्हडली विलेज पंचायत आसा आनी थंय एक जागो आसा जेल्स एंड प्रिझना अंडर हांव मागता स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन की तेंच्यांनी तो जागो घेवचो आनी थंय एक प्ले ग्रावंड घालचो कारण आमकां थंय खुबशी गरज आसा आनी खुबशे भुरगे आसा जे भुरगे बरे पार्टिसिपेट करता तांकां खेळपाक जाय मात आयज एकूय ग्रावंड ना सो मागता की थंय एक ग्रावंड जावचो आनी तसोच आमचो एक गोवा वेल्या ग्रावंड चालू आसा तो ग्रावंड जाता तितले बेगीन कंप्लीट जावचो ही मागणी करता डिमांड नंबर 78 टुरिजम आमी पळयता आसतले गोंय एक टुरिजमाचें राज्य आसा आनी कितलेशे टुरिस्ट गोंयांत येता मात आयज खंय ना खंय आयज दिशाभूल जाल्लें आसा आनी गोंय एक नोंद जाल्लें आसा सॅक्स आनी ड्रग्साक लागून आयज कितलेशे जाण पिक्चरांनी तेजेर दाखयता की गोवा सॅक्स आनी ड्रग्स आसा आल्कोहॉल आसा सो हें खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी आमची संस्कृती वाचोवपाक जाय संस्कृती फुडें व्हरपाक जाय आमची संस्कृती कितें ती आमकां दाखोवपाक जाय जेन्ना आमी ह्या दिशेन वयतले तेन्नाच खंय ना खंय गोंयचें बरें जातलें आमी जेन्ना एअरपोर्टाच्यान देंवता कोणूय टुरिस्ट एअरपोर्टाच्यान देंवता आयज थंय कसिनो प्रमोट जाता हो खूब लजेची गजाल आसा गोंयकारांक लागून कारण आमचे गोंयचे थंय डिफरंट लोकेशन्स आसपाक जाय आसली डिफरंट प्लेसीस आसपाक जाय आसली त्यो प्रमोट जावपाक जाय आसल्यो मात आयज खंय ना खंय कसिनोज प्रमोट जाता जेन्ना टुरिस्ट येता डायरेक्ट कसिनोज पळयता सो हें जें आमचें टुरिजम आसा तें दुसऱ्या दिशेन वळचें पडटलें तेन्नाच आमचो रेवन्यू जनरेट जातलो हिंटरलँड टुरिजम हें प्रमोट जावपाक जाय तशें मेडिकल टुरिजम आसा तेंवूय प्रमोट जावपाक जाय आमच्यो कितलेशे फोक डान्स आसा ते दाखोवपाक जाय आयज मागता सरकारा कडेन की दोन इन्स्टिट्यूट जावचे जावं एक स्टेडियम टायप जावचो जितून आमचे फोक डान्स आसा कला आसा आर्टिस्ट आसा आमचे मांड्स आसा हे खंय ना खंय थंय प्रमोट जावंक जाय आनी तांकां पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय आमचे कुझीन आसा तेंवूय पार्टिसिपेट करपाक मेळपाक जाय ते दोनूय जोड पावलान जे आमचे टुरिजम डिपार्टमेंट आनी आर्ट एंड कल्चर हेंच्यांनी जोड पावलान 2 अशे स्पेशल घालचे जितून एंट्री फीज आसतली आनी एंट्री फीज घेवन टुरिस्ट येवन पळोवपाक मेळटले तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज बीच लायनीचेर कितलेशे स्पाज चालू आसा मसाज सेंटर चालू आसा सो हें खंय ना खंय बंद उडोवपाक जाय कारण आयज इनलिगली चालू आसा आनी हें चालू बंद केल्लें आसा थोडी बट आनी खुबशीं चालू आसा तेंवूय बंद करपाक जाय जेन्ना आमी पळयता कितल्योशे आयज इंडिविज्युअल होम्स चालू जाल्ले आसा स्टेयाक लागून आमी जेन्ना पळयल्लो 11,000 जो मिनिस्टरानूच एक हें दिल्लो स्टेटमेंट दिल्लो की 11,000 हॉटेल्स आसा ती इनलिगली ऑपरेट जाता म्हणून
ही जी इनलिगल ऑपरेट जाता तेंचेर फायन मारपाची गरज आसा आनी आयज ते कांयच रेजिस्ट्रेशन कांयच करिना. बाकीची जी हॉटेल्स आसा तांकां अबावट 25 रूम्स जे आसा तांकां रेजिस्ट्रेशन आसा आनी डिफरंट डिपार्टमेंट्सांचे कॉम्प्लायन्सीस आसा लायक FDA, एक्सायज, पंचायत, फायर, लेबर हे सगळे डिपार्टमेंटाचे कॉम्प्लायन्स तांकां करचे पडटा. मात आतां जे दुसरे हे येता ते डायरेक्ट येता, आपणाक जाय तशे बंगलो घेता, फ्लॅट घेता जावं विला घेता आनी ट्युरिजम हे यूज करता. पंचायतीचे एकादली NOC घेता आसतली. हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी जी रेवन्यू लिकेज आसा ती रेवन्यू लिकेज खंय ना खंय सांबाळपाक जाय. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना डिमांड नंबर 43 आर्ट एंड कल्चर. आयज गोंयांत 2 मिनट मेळटले. 2 मिनट. आर्ट एंड कल्चर जो आमचो आसा तो खरेंच खूब बरो आसा. आमी हो आर्ट एंड कल्चर प्रमोट करपाक जाय. खूब जाणांनी सांगलें की आमचे जे नाटककार आसा, आमचे जे तियात्रिस्ट आसा तांकां खंय ना खंय सपोर्ट दिवपाक जाय, सपोर्ट प्रायज दिवपाक जाय. आयज ते दिसना, आयज खूब कमी दिसता आनी ताका लागून आयज खंय ना खंय आमचे जे नाटककार आसा आनी तियात्रिस्ट आसा ते फाटीं उरलेले आसा. तशेंच जेन्ना आमी पळयता आयज आर्टिस्ट स्ट्रगल करता. आयज कितलेशे आर्टिस्ट स्ट्रगल करता. कसलोय आर्टिस्ट आसूं तो स्ट्रगल करता. ही स्ट्रगलिंग जी आसा ती खंय ना खंय तांकां फाटीं वळटा आनी बेकारीचेर व्हरता. आयज बेकार उरता घरांत. आमी मागता की ह्या आर्टिस्टांक व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांनी जी 5 स्टार हॉटेल आसा तांकां तितून तांकां प्रोत्साहन दिवचो, कोलॅबोरेशन करचें, टायअप करचो गव्हर्मेंटान आनी तांकां थंय प्रोत्साहन दिवचो की थंय परफॉर्म करचो म्हणून. हें सरकार करपाक शकता कारण व्हडलीं व्हडलीं कितलींशीं हॉटेलां आसात. आमी जेन्ना पळयता आसतले तेन्ना डेव्हलपमेंट ऑफ मांड कल्चराक फक्त 2 लाख दवरिल्ले आसा. म्हटल्यार जे जागोर जाता जावं बाकीचे जागोर आमचे खेळ जाता, कालो जाता, गोफ जाता हांकां फक्त 2 लाखूच एलोकेट केल्लो आसा. हो खूब कमी आसा. जेन्ना तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय ते खंय ना खंय फाटीं उरतले. हेजेरूय वाडोवपाचो म्हूण मागता. सबसिडीज ज्यो आसा, ग्रांट्स आसा त्यो टायम टू टायम डिलिव्हरी जावपाक जाय. आयज तेवूय डिलिव्हरी टायम टू टायम जायना. सो तेवूय मागता की जाता तितले बेगीन तांकां डिलिव्हरी करच्यो म्हणून. आनी शिगम्याक आयज पळयता आमी शिगमो जावं कार्नवाल जाता ते शिगमो जावं कार्नवालान आयज खुबशे जाण बाकीचे स्टेटींचे समाज आसा आयज ते पार्टिसिपेट करपाक लागल्या. आमी समज बाकीचे स्टेटींचे समाजांक हांगा पार्टिसिपेट करूंक दिले नाल्यार गोंयचें जे हें आसा कला आसा, सांस्कृतीक क्षेत्र आसा तो खंय ना खंय डायल्यूट जातलो आनी फुडें जी गोंयचो कल्चर आसा तो गोंयचो कल्चर उरची ना. सो मागता जे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन जावं ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडेन तेंच्यांनी लक्ष दवरचो की गोंयचे कलाकारांकूच फुडें जावचें आनी गोंयची जी प्रथा आसा ती राखून दवरपाची. ही समज आयज आमी राखना नाल्यार फुडें डायल्युजन जातलें आनी गोंयची जी कला आसा ती प्रस्तूत करपाक मेळची ना. डिमांड नंबर 82 दोनूच आसा. डिमांड नंबर 82 डेव्हलपमेंट वेबसायट शूड बी अपडेटेड टायमली. एकूच मिनीट. ज्यो वेबसायट्स आसा सरकाराच्यो ज्यो वेबसायट्स आसा त्यो टायम टू टायम अपडेट जावपाक जाय. आयज तुमी पळयता आसतले खुबश्यो आमी वेबसायटी पळयता त्यो अपडेटेड ना जावं त्यो ओपनूय जायना, स्लो जाल्ल्यो आसा. सो ह्यो सगळ्यो गव्हर्मेंटाच्यो वेबसायटी आसा त्यो जाता तितले बेगीन रिफ्रेश करच्यो. आमी जेन्ना पळयता गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क आसा हो प्रोजेक्ट आसलो रुरल जी विलेजीस आसा तांकां कनेक्ट जावपाचो. आयज हो कनेक्ट जाल्लो ना आनी जेन्ना आमी शाळेंचे भुरगे शिकता जावं स्कुलांतले भुरगे शिकता आयज नेटवर्क खूब इम्पॉर्टंट जाल्लो आसा. इंटरनेट पावोवपाचो, इंटरनेट सर्वीस पावोवपाक जाय. सो ह्या नेटवर्काचेर जाता तितले बेगीन काम करचें म्हणून मागता. नेक्स्ट श्री आलेख शिकेरा. To support the cut motions before this House. Speaker sir, I would like to start with sports. At the outset, I would like to thank the Honourable Minister for giving permission to the villagers of Utorda to utilize the facilities at the football ground that is owned by the Sports Department. Thank you. Having said that, Speaker sir, I would like to bring to his attention the fact that in the village of Lotoli, there is a football ground that has been acquired by the Sports Department. It has a hall for indoor games, but it is sad to say that nothing has been done to maintain that hall. And if you don't immediately attend to it, I believe the day is not far when the whole thing is going to collapse. I also would request you to find time, visit the ground, and you will see in what a pathetic condition it is. Speaker sir, the village of Nuve
is known all over the country and maybe even in a few countries abroad for generating football players. But it is sad to say that this village that has got players playing across the country in various leading teams does not have a football ground. During my tenure earlier as an MLA, we had started the process of acquiring land, but unfortunately due to political reasons, the proposal was dropped, and therefore I would request you, put your department in action, identify a place, and give the youth of Nuven the privilege of having a football ground to play football on. Speaker sir, whatever one may say, today sports forms a very important, plays a very important role in the development of a child. And therefore, I believe this basic facility of a football ground is essential. So please pay attention to it. Now, coming to the printing press, I happen to be the Minister for Printing Press in the years gone by, and I was privileged to have as the Director of Printing Press a very efficient officer in Mr. N.D. Agarwal. I'm happy to note that the Minister has brought him back to work or to take charge of the printing press. Speaker, during his tenure, N.D. Agarwal ensured that no printing was done by government departments outside the printing press. Thus, he ensured that that printing press was kept busy all the time. Mr. Agarwal was shifted to various other, was given various other responsibilities. And with his departure, that the work in the printing press, I'm given to understand, came down to almost zero. The work was restricted mainly to printing of government requirements, election time, and those type of things, but other things, everything was being done outside the department. Either you give him a free hand and let him bring it to the old level, or close the printing press. Don't maintain it, it's becoming a joke. Speaker sir, coming to tourism. Many have spoken. Some of the points I may bring up may be also repetition, because I have not paid attention to what many have said, because this House is privileged to have many members who are in the tourism, involved in the tourism sector in various fields. The Government of India initiated an excellent scheme or a system wherein, seated abroad, you could apply for an e-visa. For reasons best known to Government of India, the United Kingdom has been, after COVID, United Kingdom has been excluded from this scheme. Today, a person who is coming from the UK who would like to visit Goa has to wait for 4 to 6 weeks to get his visa approved, if at all. Whilst people from other countries can get their visas sanctioned in a short period of 3 to 4 days. I know it is not within your purview, but I believe that you will have to take it up with Government of India. Speaker sir, a tourist wanting to come from the UK has to pay something like £149 for his visa, which is something like around maybe around $175 today. But Speaker sir, somebody coming under the e-visa pays a small amount like just $25. Now here is a situation where if it is our intention to encourage tourism, and let us not forget, the UK is a large market for tourism as far as Goa is concerned. We therefore have to take it up in right earnest and ensure that the Government of India brings this fee at par with the other countries that are eligible for this e-visa system. I believe the Minister should also ensure that we have more direct flights from cities like Delhi,
Mumbai, Bangalore, Chennai, Ahmedabad, Trivandrum, etc., as they have a lot of international flights landing in their areas, thus connectivity to Goa would improve and we would be able to get more flights here. Speaker, sir, Goa is privileged to have a unique facility for tourists in the form of beach shacks. It is a nice local experience for the tourist, but I believe these shacks need to be regulated. I believe the government should ensure food safety. The government should ensure high hygienic standards are maintained by the shack owners. Speaker, sir, talking about the shacks, over the last 2 years, shack owners have had to bear the brunt of COVID. They've lost a lot of money. They had invested large sums, but due to COVID, tourism came to almost a full stop. And therefore, maybe in your magnanimity, you could consider giving them some reduction in license fees for this year. Speaker, sir, another issue I believe the Honourable Minister should take up in right earnest is, whilst the Government of India or the Council controlling GST has yet to finalize the GST rates for casinos, this same body did not hesitate to put GST on hotels charging less than 1,000 rupees. Speaker, sir, if you look minutely, Goa is attracting tourists from all sorts of categories. And therefore, I believe the Minister should take up with the central government that this GST on hotels charging less than 1,000 rupees should be brought down immediately to zero. Speaker, sir, we talk of Goa with great pride. We talk of Goa, the government is projecting Goa all over the world. But personally, I believe, Speaker, sir, that the time has come where the government should form a tourism board with the Honourable Minister in the chair. And I'm again repeating with the Minister in the chair because I know personally that this Minister has travelled the world around. He's seen the world. And I therefore believe, having seen the world, he would know what Goa needs. But in this board, you should have members who are experienced in the tourism trade. No, I'm not naming, okay? If you ask me to name, I'll name Ernest, I'll name Alu Gomez Pereira, there are so many. But I'm saying, put people who really know what the trade wants, people who are experienced, people who have seen the world, that is most important. Speaker, sir, I believe this board should play the role as an advisory board, and their advice should be considered by, be it Goa Tourism Development Corporation, be it various other bodies that you have under you. Speaker, sir, I also believe that this board should advise where and when the government should participate in various travel marts, travel shows. Speaker, sir, somebody spoke of the show must go on. Earlier we heard the show must go on, and that is why we went as far as America, as far as Canada. Speaker, sir, there are beautiful beaches in those parts of the world, and they are so far, they are not going to come down to Goa. Speaker, sir, Goa is picking pretty fast in the field of beach marriages or beach weddings. But today, Speaker, sir, unfortunately, the process to get permission to hold a beach wedding is so cumbersome. I think it is, I'm not sure if it is the intention of the government to discourage these marriages, but I believe South Goa in particular is picking up as far as these marriages are concerned. Speaker, sir, today if you want
if you want permission to get a beach marriage, you have to go to various departments, be it CRZ, be it the Panchayat, and so many such government bodies. If the minister means business, I think the time has come when you should opt for a single window clearance system. Maybe you give the authority to the CRZ authorities. Maybe you give it to the collector. Take an agency that is going to give all permissions within a stipulated period of maybe 3 days or 4 days. Speaker sir, today you have CRZ that is charging you something like 50,000 rupees. Panchayats that are charging you between 25,000 to 1 lakh rupees. You've got your own department. Your own department, if I'm not mistaken, is charging something like 34,000 rupees. No. Out of the 34,000 rupees, you are refunding 20,000 rupees after the function. 2 minutes, Speaker, sir. To get that refund, you are taking minimum 3 to 4 months. So something is wrong somewhere. So therefore, form this single window system, and I'm sure Goa would be able to attract much more such weddings. Speaker, sir, another thing that tickles my mind very often is that Goa talks of hosting Sunburn Festival once a year. It is strange, Speaker, sir, that the organizers of these festivals start selling tickets for the festival much before they have even applied to the government for permission. Are they taking the government for granted? Are they in league with the government? I'm not referring to, please don't take it personal. But definitely there is something wrong somewhere, that they have the courage to sell tickets much before they've applied to your government for permission. I think it's time you look into it and stop that. Thank you, Speaker, sir. Miss. Speaker, sir, I've forgotten just one small point. Yes. I would like to request you, the beach of Betalbati and the Majorda, the water level has risen. You all had constructed 2 bridges as access to the beach. I think the bridges have to be extended by some 15-20 meters more. So if you could ask your department to immediately do something on that field. Thank you, Speaker. Speaker, sir, I stand to oppose the demand and support the cut motion. Demand number 42, sports. Speaker, sir, आमच्या चिंबेल गांवांत बऱ्यांतले बरे टॅलेंटेड भुरगे आसा आनी इतले भुरगे आहा मात तांकां एक बरो ग्रावंड ना आनीक हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक की जेन्ना हांवें ताका क्वेश्चन घाल्ले ह्या हेजेर आमच्या भुरग्यांक ग्रावंड मेळचो म्हणून तेणें म्हाका एक पॉझिटीव रिप्लाय दिलो म्हणून हांव ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच सांताक्रूज मेर्शे एक इनकम्प्लीट ग्रावंड आसा. आमच्या लेट MLA आमची विक्टोरिया फेर्नांडीस तियेन हो केलोलो आनी हो ग्रावंड इनकम्प्लीट आहा. ताका 9 इंच लेयर ह्या ग्रावंडाक ना. तसोच वॉकिंग ट्रॅक तेजो इनकम्प्लीट आहा. तेजी लायटींग इनकम्प्लीट आहा. टॉयलेट फेसिलिटी इनकम्प्लीट आहा. आनीक लायटींग आनी ब्युटिफिकेशन सगळें इनकम्प्लीट आहा. तेय हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हें मातशें बेगीनचे बेगीन तेणें करून घेवचें म्हणून. तसोच आमचो सांताक्रूज ग्रावंड हो आमच्या लेट MLA विक्टोरिया फेर्नांडीसान केल्लो. तो ग्रावंड आमच्या एका गांवच्या भावान आमचो रॉकी डायस बऱ्यांतलो बरो बॅडमिंटन चॅम्पियन तेणें हो डेल्लीसान एक डेल्लीची स्कीम हाडलेली स्पोर्ट्साक आनी 7 crores तेणें पास करून घेतलेले. मात गोवा गव्हर्मेंटान 4.24 crores घेतलेले आहा. आनी ह्या ग्रावंडाचें जें काम जें चलता तें पळयत जाल्यार स्पिकर सर सारकें 3rd grade जाल्लेलें आहा. तेजें जें कापीट जें आहा तें कापीट सारकें थिकनस ताका सारकें ना. तशीच ताका रब्बर आहा ती रब्बर सारकी ना. तेजें लेयर पळय घातला तो लेयरी तेजी क्वॉन्टिटी सारकी ना. तशेंच ड्रेनेज सिस्टम
आनी कंपाऊंड वॉल आनी तशेंच ताका गेट तेंची ओपनूच दवरलेली आहा आनी हिंगासर भितर सुणी वयता आनी हांव नको हेजें कितें जातलें पळय तें ताका लागून मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन तेणें एक इन्स्पेक्शन घेवन हें मातशें सगळे जाग्यार घालचें. तशेंच आमच्या कुजरा बांबोली आमच्या बांबोली स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा आमच्या गांवांत पडटा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. तशेंच श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. हे दोनी ह्यो कॉम्प्लेक्स ह्यो बंद जालेली आहा. हेजो यूज जावचो कित्याक अशें बंद धरप हें सारकें न्हू आनी फर्स्ट प्रेफरन्स दिवंक जाय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक. तशेंच म्हाजें एक मागणें आसलें गव्हर्मेंटा कडेन की आमच्या गांवांत आनी गोंयांत बऱ्यांतले बरे स्पोर्ट्स यूथ आहा आनी सगळो टायम तेंचो काडून ते स्पोर्ट्साक तेणी घातलेलो आहा आनी व्हडले व्हडले टिमींक ते शेवता. हांकां फर्स्ट प्रेफरन्स दिवचें आनी गव्हर्मेंटान तांकां जॉब तांकां कशे भाशेन दिवचे गव्हर्मेंट जॉब. तशेंच म्हाका डिमांड नंबर 85चेर उलोवपाचें आहा. तशेंच आमच्या गांवांत एकूय कम्युनिटी हॉल ना आनी एक जागो आमच्या लेट एक्स MLA विक्टर फेर्नांडीसान जे एक्वायर केल्लो फकत आमच्या गांवच्या युटिलिटीक गांवच्या फायद्याक. हो आतां आमी आयकलां की तो आनी कित्याक यूज जाता म्हणून. ह्या जाग्याचेर एक कम्युनिटी बऱ्यांतले बरें एक आमच्या मिनिस्टरान ही म्हाजो रिक्वेस्ट आहलो ताका थिंगाचें तेणें घालचें आनी आमच्या लोकांक सगळ्या खुशी करचें आनी तेजें नांव सदांच थिंगासर उरतलें. तशेंच आमकां एक बऱ्यांतलो बरो एक मार्केट ना आमच्या सांताक्रुजान. मार्केट सारकें आमचें पळयत जाल्यार आमकां मार्केट ताजो जागोच ना सांताक्रुजान. तसोच चिंबला जो मार्केट आहा तो एक फुटपाथाचेर अशें लांबच्या लांब बायलां बसता आनी सारकें शेबी जालेलें आहा आनीक कंडिशन सारकें बॅड जाल्लें आहा. ताका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन एक सांताक्रुजांनी एक बऱ्यांतलें बरें मार्केट करचें. तशेंच चिंबलान हे दोनी मार्केट तर जायत जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांचें खूब बरें जातलें. तशेंच टॉयलेट फेसिलिटी एक इनकम्प्लीट टॉयलेट आहा तसोच एक्स MLAन आमच्या लेट MLAन बांदलेलो तोय इनकम्प्लीट उरलेलो आहा तोय कंप्लीट करचो इंदिरानगरान. तसोच गवले वाटांनी एक टॉयलेट आमचो पासान येयलेलो तो पत्तो गेलेलो आहा आनी सांताक्रूज बांद हे जी ST एरिया हे दोनी हे ST एरियांनी एक 8 सीटर हे टॉयलेट आमच्या चडशा बायलांक हे चड चड ही गरज आहा. तशेंच आमची एक लायब्ररी सांताक्रुजान आसली ती लायब्ररी आतां यूज जायना. ही हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन की ही लायब्ररी चालू करची कित्याक आमच्या भुरग्यांक आयज काल नॉलेज दिवपाक फकत लायब्ररीच तुमी जाणा लायब्ररीचीच एक चडांत चड गरज आहा. तसोच एक मेर्शे जी आमची लेक आहा ती लेकीची दौड आमची सारकी मोडलेली आसली म्हणून तेन्ना अशीच आमच्या लेट एक्स MLAन थिंगासर एक वॉकिंग ट्रॅक करपाक केल्लो वॉकिंग कम सायकल ट्रॅक आनी हो तर जालो जाल्यार खुबशे लोकांक बऱ्याक पडटलो आनी ही लेक इतल्या ब्युटिफूल आहा आनी ही वॉकिंग ट्रॅक तर केलो जाल्यार तेजी दौडी घट जातली. तशेंच आमच्या धाकट्या भुरग्यांक सायकली शिकोवंक मेळटल्यो. तशें आमच्या जाणट्यांक चलपाकी खूब बऱ्याक पडटलें. दुसरें तशेंच पेवर आहा इंदिरानगरान आनी ताका ड्रेनेज बांदलेली आहा RDA. थिंगा जालां कितें ह्या ड्रेनेजीक लोकांनी सेप्टीक टँक आनी सोप पीट ताका सोडलेली आहा आनी सगळे लोक आमचे बेजार जाल्लेले आहा हे अशें सोडलां म्हणून. मात जाता कितें तेंचेय प्रॉब्लम आमी चिंतूंक जाय. हे लोक कित्याक ते सेप्टीक टँकीक एका ड्रेनेजीक सोडटा पळय तेंचे सेप्टीक टँक. आतां जाता कितें हे जे घरां आहा ती स्लोपाचेर आहा आनी थिंगासर गाडी वचपाक वाट ना आनीक वाट ना जावच्या कारणान लोक फकत हे पेपराचेर चलोवन वयता आनी सेप्टीक टँकी त्या लोकांनी मारलेल्यो. मात ते सेप्टीक टँकी भरून वतोन तांकां जागो ना गाडी हाडपाक ते सक करून व्हरपाक. ह्या रिजनाक लागून त्या लोकांनी ह्या
ड्रेनेजीक सोडलेली आहा. ताका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की त्याच कुडक्याक एक तर सुवेज प्लांट जर घातलो त्याच कुडक्याक जाल्यार ह्या लोकांक खूब बऱ्याक पडटलो. कित्याक नाजाल्यार तेंचे प्रॉब्लम केन्नाच सॉल्व जावचे ना आनी तांकां लागून दुसऱ्या लोकांक त्रास जातले. हे आख्ख्या गोंयांत असले प्रॉब्लम आहा जे स्लोपाचेर घरां आहा तांकां रोड नासलेल्या कारणाक लागून आनी तेंचे जागेय धाकटे आनी तेंचे सोबपीट भरले जाल्यार ते कोतेले कितें ते कशें तेंचे व्हरूंक शकता हें आमी गोवोरमेंटान चिंतूंक जाय. आनी एटलिस्ट त्याच जाग्याक एक सुवेज प्लांट को मारून सोकला तर एक व्हडलो सुवेज प्लांट तर घातलो जाल्यार हे आख्ख्या गोंयांत असले प्रॉब्लम सॉल्व जातले. दुसरें म्हाका एक उलोवपाचें आमच्या ट्युरिजमाचेर चडांत चड गरज आहा लेडी लायफ गार्ड. गोंयांत खुबशे ट्युरिस्ट येता, तुमी जाणा बिचीक वयता, चडशीं लेडीजाय आसता, मात लेडी लायफ गार्ड आमकां आयज पासून ना. ताका लागून हांव मागतां गोवोरमेंटा कडेन लेडी लायफ गार्ड आसचे. कित्याक जेन्ना कोणी बुडटा जावं कितें जाता जाल्यार आनी जावं तेंचे कंप्लेनी तर आहा जाल्यार एक बायलेकूच सांगूंक शकता आपल्याचे प्रॉब्लम. ताका लागून चडांत चड ही गरज आहा. तशेंच हांव मागतां एक बस जी एक थर्ड टायम स्पिकर सर बस जे आतां भायलेगान जे बसी जे सायट सीईंग बसी आसता ते बसींक ओपन टॉप आसता आनी अशे ट्युरिस्ट ते बसींचेर बसून तांकां सगल्यांक हे सायट सीईंग तांकां दाखोवंक जाता. ताका लागून तेंय म्हाजें एक मागणें आसलें तें करचें म्हणून. तशेंच फॉरेनर जे हिंगा येता तांकां हिंगासर डिफरन्स जालेले आहा. खुबशे मेडिकलान पासून आमच्या एक फॉरेनर तर गेलो एडमिशन करपाक जाल्यार ताका रेटी मायज धरलेली आहा, डबल मायज. ताका लागून तेजेर कंट्रोल जावंक जाय. तशेंच फोर्ट आग्वाद फोर्ट आहा थिंगासरी रेटी आमच्या लोकांक सेपरेट तांकां सेपरेट हे सारकें न्हू. तशेंच विजा युकेकसान जर हे फॉरेनर येता ह्या फॉरेनरांक विजा काडटलो जाल्यार तांकां एक्स्ट्रा पयशे आनी दुसरे कंट्रीचे येतात जावं जर्मनी जावं दुसरे युरोपाचे लोक येता तांकां ही विजा लेस आहा. हेजेर चॅक करचें कित्याक अशें आमी डिस्क्रिमिनेशन करप सारकें न्हू. ताका लागून हे सगळे हांव नेक्स्ट मागता. Honourable Speaker, I rise to support the cut motion and oppose the demands. First, I will speak on demand number 78, which is tourism. First issue I would like to point out is about the Pomburpa Spring. Don Bao Ashile, August Matthias Pinto and Joaquim Vicente Pinto, and they had done that benefication and improvement of that spring in 1815. And there is a plaque there, a marble plaque. This water of Pomburpa Spring is known to have medicinal properties and many people come there. It's a very beautiful spot and the Honourable Minister is fully aware of this place and he has visited the place and I think it's like home away from home for him. So I don't have to say much. But GTDC undertook the work of beautification and it was beautiful, really it is beautifully done. But sadly, the toilet is in shambles, all the facilities are virtually crumbling and there are even people who come there for picnic, they येतात आणि बाटली उडयतात, बाटली फोडतात and then there is no cleanup operation. So I would invite my colleagues also to come and visit the place. It's a beautiful place. You feel like you are in the forest suddenly in the middle of a residential area. And when you hear that sound of the water coming, it is like fascination. So I request the Honourable Minister to consider the repairs to be done with all facilities to be restored at this spring as soon as possible. Second part of this is, a friend of mine mentioned, which I thought was a little bizarre, Cyprian Gomes from Pomburpa had mentioned that water of the spring could be utilized, and I was thinking, how can it be utilized? But then we have the water which flows out of the spring, and it is just getting wasted. So if there can be some collection point in the tank, and then you can make utilization of this water, you can sell it. I'm not saying filter it and start drinking it, because you'll have to have a filtration plant and many problems. But it can be sold to many places who need for gardening. You understand? I'm not saying that it should be drunk, but at least for gardening, and we can make use of it instead of getting wasted. So this is the second part of this. Then, GTDC runs hotels. There's only one hotel which I want to point out. I remember as a child, there was this hotel at Britona.
And that Britona Hotel now it just can't be seen. The other day when I drove around, I saw buses parked over there, and I think that should be restored because you can get a lot of income generated from that. And it's becoming breeding ground for mosquitoes. Third point is of driving of vehicles on the beaches. This has become very commonplace when especially people who are not from Goa come, they hire a vehicle and drive on the beach as if it's some right of theirs. You know the recent case in Anjuna which we have seen. We may say that that may be for the police, but you also have tourist police. So I think tourist police also can put a check and stop them from there. Next aspect I want to talk is of heritage tourism. Honorable Speaker, I see that there is nothing which we have so far for this heritage tourism. In my constituency in Aldona and also in Salset, you know, there are very beautiful houses. Some houses are even collapsing, they are crumbling. People are not in a position to maintain those houses. People are abroad and some of them houses are locked. If there can be something which can be done, a scheme or a policy. I'm told that the Kerala one is a very good one. I'm not sure. I'm not making a statement. That I would request to link it with homestays. Now, when I'm saying homestays, I'm saying legally recognized homestays because there is a big issue where there are illegal premises being operated as tourist destinations. In the tourism report, there is one report called COVID-19 Survival and Revival of Goa's Tourism Industry. This was done by Goa Tourism Department along with KPMG. That is available on the website. That at page 19 shows the 4 categories because under the Tourist Trade Act we have got 4 categories of hotels. I will just read this. Category A, it shows 76 registered and 16% are illegal. Category B, 252 registered, 29% illegal. Hotel category C, 715 registered, 43% illegal. Category D, that's the lowest one, is 2784 registered and 64% illegal. Then you have 8-wheelers registered, and this is very interesting, 98% illegal. And the last one is flats and vacation homes, which says nothing registered, 100% illegal. So there are also, which we know, these in gated communities, people are running hotels and restaurants and these accommodations. This is causing inconvenience to a lot of people. People who reside there are buying those places for them to live, not to have disturbance. They want peace. They want to enjoy their swimming pool. They want to enjoy their compound over there. Suddenly they have tourists. Every day new people coming in. Not only are they inconvenienced, but it is also causing danger to them and to the families, especially the ladies and the girls. Because you have every time new people coming, they know your pattern of coming in and going out, you know who's inside, who's outside. And one day you'll be looted, robbed, or maybe somewhere struck outside your gated community. I think the Honorable Minister can look into this and can take action. If you can identify and arrive at these figures of percentages, you definitely know where it's running illegally. And this is a loss of revenue. There is also one more thing which I want to point out, which you may be aware, but you might have not been handling this portfolio before. People are making these bookings for these premises and asking for payments in dollars. You see, if the flat is held by somebody who's staying abroad, he gives you a booking. You go to the website and you can book a flat. The flat can accommodate, or 2 flats they will give for 8 people or 16 people, however they want, or a bungalow. And then they make the payment when somebody is in charge for collecting this. Or online, they give you the option to make a payment. If you're a foreigner, you pay in dollars. If you're not, if you're coming from India, then you will pay online or maybe to the person in Indian rupees. So this is a loss of revenue which we are having because we don't get this income coming into our country. Then one small thing which may not directly be with the tourism department is about, we are doing all these embankments because you're saying that the sand erosion is being caused. Please make a study on that because sometimes the natural water coming in and going out will cause less erosion than putting these kind of walls, and then it crashes and it goes out. Please look at it because that scientifically I have seen that something else is there.
There is one request I have, is about high mast lights in my constituency. GTDC is also having these. Please, I request you to please review these and make them sure that they are in good state. Touts is another thing which is affecting our tourism. आमगे बस स्टँडार आमचे कदंबा बस स्टँडार पणजे येयले जाल्यार थिंगा आमकां दिसता ते आत दाखयतात तेश कोन पयले पाटी हांव थांबलो म्हाका खबर ना म्हणून म्हाका चोयलें ना ते वच म्हणपाक लागले जावो जावो मागीर म्हाका कळ्ळें टावट मागीर आनी कोणें सांगलें टावट्स म्हणून सो एक आनी फकत भायले नंबर प्लेट पळयले मागीर ते गाडी थांबयतात मागीर रोखडे केस फिक्सिंग करतात ते फाटल्यान वयताय मोटरसायकल घेवन इट इज अ वेरी बॅड थिंग. And I mentioned some time back that when I landed at Delhi airport and I was waiting for my baggage, and the person told me he had very bad experience in Goa at the beach here in North Goa, where somebody came and accosted them, virtually trying to push down somebody or sell some parasailing or something like this, which is not a good thing. And I would only request, even in this belt in Kalangut, Kandoli, you see people standing with boards promoting some disco, casino or something like that, or even some night joint. Let them be officially with their uniforms or whatever, I would say this. Because otherwise what is happening, you don't know who is genuine and who is fake. People are collecting money from tourists and they end up landing at the place and saying that you have no booking. Just 2 minutes more. Information technology. Demand number 82. Honorable Minister may also look at it. Your website of ditgoa.gov.in does not itself open. And I have seen that it is a platform which you are giving for e-governance system on a strong network connectivity to build infrastructure to host e-governance applications of various departments provide secure center. All our panchayats in Aldona constituency, unfortunately, their websites are virtually not working. Or the Pomburpa Olauli Panchayat, which has got its website, it shows last updation on 30th June 2017. Nationala Panchayat has, my McAfee blocked it by saying it's a risky connection. Bastora says the page does not open. Aldona page also doesn't open. And Moira is not opening. Ukasai Palye opens only with a picture of some photographs and nothing more on it. So I would request the IT section just to help the departments, our panchayats, to update their websites. And the last small thing I want to mention is about sports. Demand number 42. Honorable Sports Minister, we have got the Goa Football Development Council. In that, I had asked a start question about the necessity of continuing it and about financial viability of this GFDC. And it was said that you employ about 87 coaches, 47 ground persons, and many other things. In 2020, posts were created, but unfortunately, people are working there on contract basis from the time of inception. And I think people should not be put out on the road like this. Please fill up those posts, regularize them, because they have been there for so much time. I don't think anybody will have an objection. I know people can go to court about it, but if they have been there for so long, you have recognized them, please try to make them permanent and give them the benefits which they can be given. Yes, I'm over. Yes. Shri Rajesh Pradesai. Speaker sir, हांव कट मोशनाक सपोर्ट आनी डिमांडाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 78, 42, 43 आनी 85चेर उलयतां. स्पीकर सर, टुरिजम डिमांडाचेर उलयतना हांव फक्त दोनूच मुद्दे सांगतां. एक म्हणल्यार गोलती नावेलीची टुरिजम पार्क आनी ओल्ड गोवा पंचायतीच्या चर्चीच्या सहभोंवतणीक जे पार्किंग. स्पीकर सर, दिवाडे चर्ची कडेन टुरिजम पार्क आसा, आमचें टुरिजम पार्क आसा, बरें आसा. त्या पार्कांतल्यान जर बसत त्या पार्कान जाल्यार मांडवी नदीचो व्यू आनी अटल सेतूचो व्यू हो सामको बरो सुंदर दिसता, म्हणजे चड बरें दिसता थंयसान पळोवपाक. तेन्ना हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां, टुरिजम मिनिस्टरा कडेन, ते आमकां पार्क रिन्युवेट करून दिवचें आनी एक बरें थंय ट्युरिस्ट थंय भरपूर येवपाक एक आमी तांकां आव्हान दितलें, जेणे करून आमच्या थंयसरल्या भावांक जॉबूय मेळटलो, तांकां कितें बिजनसूय करूंक मेळटलो. हें आमकां जाता तितले बेगीन एक रिन्युवेट करून दिवचें स्पीकर सर, अशें म्हणून हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां. तशेंच आमकां
बिझनस करतलो जाल्यार थंयसर भरपूर पर्याय आसा. आयलँडान आसलेल्या कारणान आमी एक प्रोपोजल घालतले स्पीकर सर मिनिस्टरा कडेन. एक हांव तांकां एक कोणी आतां 50 कोटी घाल म्हटल्या बरोबर गव्हर्मेंटा कडेन तें जावचें ना. हांव एक म्हाज्या पद्दतीन हांव एक मिनिस्टराक सांगता की एक बरो प्रोपोजल दितलो हांव, जेणे करून गव्हर्मेंटाक रिन्यू मेळटलो, गव्हर्मेंटाकूय फायदो जातलो आनी आमच्या जे थंयसरल्या भुरग्यांक जॉबूय मेळटलो अशें म्हूण मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर, त्याच बरोबर ओल्ड गोवा चर्चीच्या सभोवती जवळ जवळ आमच्या ओल्ड गोवा चर्च पळोवपाक लोक 6.5 एवरेज पर डेची जर एवरेज जर धरली 6,500 ते 7,000 एवरी डे आमचे लोक येता ही चर्च पळोवपाक येता. ती चर्च जेन्ना पळोवपाक येता थंय एक पार्किंगेचो एक व्हडलो इशू जाता, सामकी म्हणजे भरपूर प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां, तेंचो ओल्ड गोवा पंचायती कडेन टुरिजमाचो जागो आसा पार्किंग. आतां थंय कोण येता, कोण पार्किंग घेता, कोण ट्युरिस्टांक लुट्टा हें आमकां खबर ना. पण आजून पर्यंत हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां स्पीकर सर की तो आमच्या ओल्ड गोवाच्या पंचायती कडेन MOU करून दिवचो, जेणे करून आमकां पंचायतीकय रिवेन्यू मेळोंक शकता स्पीकर सर. त्याच बरोबर थंयसर स्पीकर सर पार्किंगेचे आमकां गांधी सर्कल टू दिवारी फेरी पर्यंत असो पार्किंगेचो इतलो प्रॉब्लेम जाता. तो जर आमकां जर जागो जर मेळ्ळो जाल्यार आमी तेजेर एक प्रॉपर तुमकां एक थंय ब्लॉक जायना, जे गाडये थंय त्रास जायना पार्किंग करपाक, तशें आमी एक प्रॉपर चॅनलान वचून तें आमी सारकें करून दिवंक शकता स्पीकर सर. त्याच बरोबर डिमांड नंबर 42चेर येता स्पीकर सर. म्हाज्या मतदारसंघान करमळे, मालार, साव मातियास आनी कुमारजुआ अशे तीन बरे ग्रावंड आसा स्पीकर सर. हे जर बरे जर ग्रावंड हांकां जर बरी जर सुविधा जर दिली, आमच्या ह्या ग्रावंडाक बरी जर सुविधा जर दिली, जेणे करून पवेलियन बिल्डींग जर बांदली, चेंजींग रूम किंवा वॉशरूम अशें जरी बांदले जाल्यार स्पीकर सर आमकां थंयसर भुरग्यांक भरपूर फॅसिलिटी दिवंक मेळटली आनी भुरगे भरपूर बरे तयार जातले. आयज थंय कांय फॅसिलिटी ना. लास्ट 15 वर्सां म्हाका दिसता भुरगे आनी बेश्टे येता खेळटा वयता, पण तो एक फेमस सगळें हे ग्रावंड आनी भुरगे सारके म्हाज्या मतदारसंघात सारके टॅलेंटेड आसा. फुटबॉलाक सारके पिशे आहा भुरगे, क्रिकेटीक पिशे आहा, 12 म्हयने थंय खेळ चलता तेंचो, पण सुविधा कांयच ना. हांव मिनिस्टराक कांय तशें म्हणूंक शकना, कारण मिनिस्टर जर सांगलें जाल्यार धपक्याक काम करतलो हेही म्हाका गॅरंटी आहा. पण आयज पर्यंत हांवें मिनिस्टराक केन्ना सांगूंक पावलो ना. स्वता व्हरून म्हाका मिनिस्टरान सांगलेलें आसा की तुजें कितें काम आसा ग्रावंडाचें लायटी पेटना जावं कितें आसा हें तेणी म्हाका पयलीं सांगलां की तूं मातशें सांग आपल्याक, आपूण तुजें काम करून दिता म्हणून. ताका हांव धन्यवाद म्हणटा स्पीकर सर की तेणी जेन्ना म्हाका हें स्वताक सांगलेलें आसा. आमची तुमी दिवार FC म्हणून जाण आसतली, दिवार FC अश्यो बऱ्यो टिमी आसा. जर आमी हांकां जर खंय तरी तेंको जर दिलो आनी हे जर सगळी फॅसिलिटी दिली, म्हाका दिसता आमचे हे भुरगे खंय तरी एक नॅशनल टीम खेळपाक सारकी तेंची एक बरें आमी तांकां सपोर्ट करूंक शकता आनी केन्ना तरी ते नॅशनल टिमीक वयतले अशी म्हाका आस बाळगिता स्पीकर सर. डिमांड नंबर 43चेर येता आर्ट एंड कल्चर स्पीकर सर. म्हाज्या मतदारसंघान कुमारजुआ, आंकडा, दिवाड जे सगळे करमळे म्हण हे बरे सारके नाटक कलाकार आसा, नाटक करपी आसा, तियात्रीस आसा, जेणे करून आमच्या मतदारसंघान एक कला भवन म्हणटा तें आजून जाल्लें ना. एक बरेंशें थंय आमकां एक बरें सभागृह बांदून आमकां दिवचें, जेणे करून प्रत्येक मनशांक आमच्या सगळ्या भुरग्यांक जेणी तांकां प्रत्येक आपले कला दाखोवपाक तांकां मेळोंक शकता, त्या भशेन तांकां फुडें तयार जावपाक मेळटलो आनी आपले नाटक म्हण किंवा तियात्र म्हण किंवा कलाप्रेमीक जी आवड आसा ती तांकां एक बऱ्या प्रमाणान आपल्याक दाखोवपाक लागून मेळोंक शकता स्पीकर सर. म्हणून हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करतां की हे सगळे आमच्यो मागण्यो पूर्ण करच्यो आनी आमकां जाता तितले एक थंय सारकें बरें थंय हाडून दिवचें, कारण आमचो कुमारजुआ मतदारसंघ हो सारको कलाकाराची खाण आसा. आमचे थंय कलाकार अशे तयार आसतात ते एवरी डे पळय खंय गेलेले आमच्या कुमारजुआ मतदारसंघाचें नांव पयलीं येता, कुमारजुवेचें नांव पयलीं येता. गणपती कर म्हण, फ्लड कर म्हण म्हणजे फ्लड करता, शिगम्याक म्हण कसले हेका आमचे भुरगे केन्नाच फाटीं रावना. जेणे करून तांकां जर मातशी मदत जर मेळ्ळी जाल्यार ते आनी खूब फुडें पावूंक शकता अशें म्हणटा स्पीकर सर. आनी म्हाका आमचो मिनिस्टर डायनॅमीक आसा, म्हाका गॅरंटी आसा 100% करतलो.
अशें म्हणून मागता स्पीकर सर. थँक्यू. श्री Joshua D'Souza. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions placed for the day. Demand number 78, tourism. Speaker, sir, Goa is considered India's premier tourist destination for the past many years. But we are facing stiff competition from states like Kerala and other coastal destinations. Our state is blessed with a pristine coastline to the west, evergreen Western Ghats to the east, and with a variety of flora and fauna in between. Capitalizing on this rich biodiversity, we need to expand the tourism opportunities in the state and give multiple options to the tourist besides just the beaches, casinos, and nightclubs. The avenues to explore are endless. Speaker, sir, I appreciate the tourism department's initiatives like bungee jumping, hot air balloon, paragliding, scuba diving, etc., and inclination to hinterland tourism. However, activities like rock climbing, downhill mountain biking, zip lining, monsoon off-roading are still untapped. Activities of global recognition, such as adventure sport and motorsport, should also be looked at. For example, events organized by Red Bull Extreme Sports can put Goa on the sporting world map. Hosting such events will attract high-spending enthusiasts and fans of these activities, which in turn will boost the state's economy and also create an event calendar for the state. These will enhance Goa's global image as a premium destination of adventure tourism. Speaker, sir, moving to Mapsa constituency. Mapsa is considered the capital of Bardez, and the local market is a major tourist attraction. Mapsa market is visited by people from all over India and many tourists from across the globe. Many farmers, vendors, traders, various customers visit Mapsa on a daily basis to buy and sell their goods from across the state. The traditional Mapsa market has silks, textiles, jewelry, handicraft shops, along with vendors selling species, fruits and vegetables. However, today, we are in need to develop the market and its surroundings, entry points and areas to cater to regular visitors. The current infrastructure present at Mapsa is dated and is not able to meet the current traffic and public requirements of our growing population. Speaker, sir, there is also this place called Mapsa Residency present in the city, which was handed over to GTDC in the year 1997 and renovated in the year 2001. However, today the property is very dated and in dire need of renovation. There was a proposal to reconstruct the residency in the year 2018, but that plan is kept on hold. Mapsa Residency is situated at the heart of Mapsa city and has unlimited potential to become a business hotel with conference room, banquet halls, and a fitness center. The hotel is within an 8-kilometer radius of the famous Kalangut Beach, Baga Beach, Anjuna and Vagator beaches. The hotel is located opposite the interstate bus stand, making it an ideal spot to attract walk-in customers as well as a transit point for passengers proceeding to other destinations. I request Honorable Tourism Minister to consider the same under a PPP mode to make this a landmark location. On one of my official visits to Gujarat, I was inspired by how Ahmedabad addressed the issue of illegal sewage and other things being let into the river and the flooding of low-lying areas on the banks of the Sabarmati River. Mapsa Riverfront project proposed by our Honorable Chief Minister during the inauguration of the 4-lane bridge across Mapsa River recently from Green Park to Giri till Moira
We'll also boost backwater tourism, recreational activities for tourists and locals alike. It will consist of a jogging track, cycle lane, benches, boating activities, kayaking, fishing and water sport. In the year 2017, former Deputy Chief Minister Francis D'Souza had requested for a development of Kuchelim Spring, which is an important picnic spot and one of the oldest springs in the city of Mapsa. However, approval is pending for the same. It may be noted that the current state of the Kuchelim Spring is in very bad and filthy condition, causing inconvenience to the locals and tourists visiting the place. Urging Minister for urgent action. Speaker, sir, demand number 82, information technology. We all use the internet today. Amka saglank tejer bharpur dependence asa. At the same time, the fiber optic cables all over the state of Goa is becoming a nuisance and an eyesore. A blanket decision on underground ducting for these cables under the footpaths or nallas should be considered. The Department of Tourism along with the concerned PWD or the local municipalities can come together and find a good solution for the same. The Wi-Fi zones at tourist spots will enhance the experience of the visitors, be it beaches, churches, temples, forts, or other tourist attractions. Speaker, sir, I am extremely happy that Honorable Minister Rohan Kaute holds the portfolio of tourism. The entire state, including me, have high expectations from him. I have no doubt that he will deliver, and I assure full support to him with everything that is needed to boost tourism in the state. Speaker, sir, demand number 42, sports and youth affairs. It is a matter of great pride for us to have Goa's first AstroTurf hockey ground at Pedem Sports Complex, Mapsa. This is welcome news for our budding talent of hockey players across the state. I suggest naming the AstroTurf ground after a hockey legend, Olympic gold-winning medalist Leo Pinto, who passed away on the 10th of August 2010. Leo Pinto is the son of the soil, hailing from Kamarkazan, Mapsa. Speaker, sir, a little known fact is that the entire land of Pedem Sports Complex was donated free of cost by the Mapsa Comunidad in the year 1970. The Comunidad of Mapsa have requested to name the AstroTurf hockey stadium after their beloved Gaonkar, Mr. Leo Pinto. I hope that Honorable Sports Minister may consider the same so we can cement Pinto's legendary status for the generations to come. Speaker, sir, demand number 43, art and culture. A Ravindra Bhavan is a long pending demand for the people of Mapsa and the people of Bardes collectively. Honorable Minister has shown a lot of enthusiasm to get this project rolling, but due to lack of land opportunities, the project has been kept on hold. I would like to make the statement on the floor of the House that I have narrowed down on 2 new locations, and I hope that we can go ahead with this project as soon as we shortlist one of them. I hope that Honorable Minister Govind Gowde, who holds both sports and art and culture, considers the same. Thank you, Speaker, sir. Yes. Shri Dr. Janakant Shetty. सर, आज हांव उबो रावला ते डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज कट मोशन. टुरिजमाचेर उलयतना आमच्या गोंयांत जे ट्युरिस्ट येता तांचो एक असो हें आसता, गोंयान ट्युरिस्ट म्हणजे तांचें दुसरेंच पळोवप आसता. हो आउटलूक आमी तांचो बदलूं जाय. आज केरला गव्हर्मेंटाचो जो आउटलूक आसा, वेर ट्युरिजम तांची टॅगलायन कितें आसता, वेर यू कॅन गो वीथ फॅमिली, हो टॅगलायन येवपाक जाय. हांव जाणा हे ओवरनायट जावचें ना, इट वील टेक लाँग टायम, पण खंय तरी सुरू करपाची गरज आसा. आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आसा, खूब एग्रेसीव आसा, ही इज खूब प्रो थिंकींग आसा, सो ही वील अंडरस्टँड वॉट आय एम सेईंग. नुस्तें आमी हे रोजचें ट्युरिजम सगळें करता, त्याच्या भायरूय चिंतपाक जाय.
मेडिकल टुरिजम हो सगळ्यात एक इम्पॉर्टंट गोष्ट आसा. आतां आमच्या गोंयांत मेडिकल टुरिजम कित्याक? कितलेशेच टुरिस्ट आमच्या गोंयांत येता बिकॉज ऑफ आमची नॅचरल ब्युटी, सो मेनी थिंग्स. भायले जे स्पेशली जे फॉरेनर टुरिस्ट येतात तेन्ना गोव्यान तांकां मेडिकलाचो खूब ते ट्रिटमेंट घेतात. पण ते कशें आसा, दिस हॅज डेवलप ओवर द पिरियड. स्पेशली ते डेंटल हाका येतात किंवा ऑफ्थॅल्मॉलॉजी हाका येतात. खुबशे जे मेडिकल आमचे जे दुयेंसां आसा, स्पेशली जे क्रॉनीक एलिमेंट जी भायरच्या कंट्रीन ती खूब महागडी आसात. फॉर एग्जाम्पल कॅटरॅक्ट सर्जरी म्हणून, आनी म्हारग आसा ती आसा, तांकां थिंगा जे इन्शुरन्साच्या मार्फत करपाक जाय जाल्यार ती फ्री जाता. पण तांचो वेटिंग पिरियड इतलो आसता की 1-2 वर्सां आसता. 2 वर्सां तांचे कितें क्वॉलिटी ऑफ लायफ हे कॉम्प्रोमायज जाता. जर ते गोंयांत आयले जाल्यार ताचो जो ट्रिटमेंट आसा तो इतको तांचो सस्तो जाता आनी त्याच्या भायर तांचे जे सगळे जे भोंवनूय तांचे हेचो ट्रिपीन जाता. सो हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक की त्यांनी हो जो मेडिकल टुरिजम एक बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करून त्या बाबा फॉरेनरांक कशें आमी हाडपाचें, आनी हांगा आसून तांचो ट्रिटमेंटच न्ही, तांकां हांगा हाडपाचें, तांकां पावोवपाचें, हांगा येवतुकसून खंयच्या हॉटेलान दवरतले, खंयच्या हॉस्पिटलान तांचो ट्रिटमेंट करतले, वेदर इट इज मायट बी गव्हर्मेंट ऑर प्रायवेट, आनी वतले. हाच्या कारणामुळे कशें जातलें, नुसतें आमचो म्हणजे सगळे जे स्टेक होल्डर आसात ह्या मेडिकल टुरिजमाचे, इन्क्लुडींग डॉक्टर्स, प्रायवेट हॉस्पिटल्स, इन्क्लुडींग हॉटेल्स. It is not only for doctors, I am saying, including hotel, flights, टॅक्सी, हांकां सगळ्यांक ताचो बेनिफीट मेळटलो. सो हाचेर आनी हें अजून आमी सुरू करूंक ना. न सुरू करता कितलोसोच मेडिकल टुरिजम जाता आनी गव्हर्मेंटाक बेनिफिटूय गावतलो. गव्हर्मेंट कॅन चार्ज दीस मेडिकल टुरिजम. सपोज गव्हर्मेंट इज गिवींग बिझनेस टू सर्टन हॉस्पिटल्स, दे कॅन सर्टन पर्संटेज गव्हर्मेंट कॅन चार्ज. आतां सो मेनी थिंग्स आर मेडिकल टुरिजम जाता विथआउट properly organizing. Imagine if you organize it, medical tourism definitely will go to higher land. हांव एक प्रश्न विचारलेलो, तातूंत हिंटरलँड टुरिजम म्हणजे बिचोली तालुक्यात, आनी तेन्ना म्हाका उत्तर मेळ्ळां की हिंटरलँड टुरिजम साळान ना जाल्यार धुमाशा जातलें. म्हजे मिनिस्टराक एक हे क्वेश्चन आसा की धुमाशा आनी साळ हे 2 डिफरंट गांव आसा. सो मिनिस्टराचे तकलेन खंय आसा हिंटरलँड टुरिजम, धुमाशा आसा की साळान आसा, आनी आसा जाल्यार इन वॉट लेवल आसा, नाल्यार वॉट ही इज एक्झॅक्टली थिंकींग ऑफ. मेन एक लक्षांत दवरपाक जाय, आमचे बिचोली तालुका एक असो आसा की बेळगांवच्यान जेन्ना टुरिस्ट गोंयांत येता तेन्ना फर्स्ट ताका बिचोली तालुका, सांखळे भायर बिचोली तालुका मेळटा. जेन्ना टुरिस्ट गोंयांत येता ताचें एम इतलेंच आसता की तो टुरिस्ट म्हणजे कसो, तो टुरिस्ट डेस्टिनेशनाचेर रावतलो. पूण जेन्ना तो बिचोली येता ताका कांयच टुरिस्ट अशी तुका एकूय ताका लोकेशन दिसना, नुये बरें रावपाक हॉटेल दिसना. सो त्यामुळे तो जो टुरिस्ट आसा तो म्हापसा किंवा कलांगूट वता. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक, जेन्ना आमी कशें आमी जेन्ना बिचोलच्यान किंवा आमी गोंयचे लोक व्हाया बिचोले आमी बेळगांव वता, फर्स्ट थिंग वी लूक आउट खंयचें बरें हॉटेल नाल्यार खंयच्या बऱ्या फार्मार रावपाचें. सो हांव रिक्वेस्ट करता की बिचोली आमच्या तालुक्यान स्पेशली म्युनिसिपालिटी एरियेन कितें तरी टुरिजमाचे तांच्यांनी अशें आयडेंटिफाय प्रोजेक्ट करचे किंवा रोड मॅप करपाचो. आमचे रुरल बिचोली मी थोडेशे प्रायवेट ओनर्सांनी तांच्यांनी आपली फार्म्स घातलेली आसात. बिलीव मी एक 10-15 वर्सां पयलीं एकूच फार्म आसले, आयज थंय 6 फार्मां आसात. आनी एवरी सॅटर्डे संडे जर पळयशीत रिक्वेस्ट करशीत जाल्यार सुद्दां रूम मेळना. हाचोच अर्थ कितें आसा, टुरिजमाक 100% स्कोप आसा आमच्या बिचोलेन, प्रोवायडेड इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. सो आमकां आमचें आन्सर कळलेलें आसा की इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. सो गोवा गव्हर्मेंटान आमच्या मिनिस्टरान ती इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाचो, हिंटरलँड टुरिजमाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाचो. डेफिनेटली टुरिस्ट हे येतले. सदांच तो बिचार वचपाचो टुरिस्ट आज तो रावल्लो ना, लोकांचें आज अटेन्शन डायवर्ट जाल्लें आसा. सेकंड उलयतना हांव आमच्या आयटीचेर उलयतां. जेन्ना आयटी म्हणटा, आमच्या गोव्यान आयटीची जी लेवल आसा ती खूब इन्क्रीज करपाक जाय स्पिकर सर. आज आमचे कितलेशेच भुरगे आज आयटीच्या जॉबा खातीर पुणा, बँगलोर, हैदराबाद ह्या शहरान गेल्ले आसात. आमी हाच्या फाटली भावना चिंतनात. कितलेशेच फॅमिलीन आज कशी 1 किंवा 2 भुरगीं आसतात आनी जेन्ना हे भुरगे 30-25 वर्साचे जातात तेन्ना तेंचे आवय बापूय रिटायर्ड जाल्ले असतात. आनी एकूच जर भुरगो आसलो जाल्यार तो वचून खंय तरी जॉबा खातीर पुण्यार रावता. त्या आवय बापाची कितें फिलींग आसता की एकूच भुरगो आसा आनी भायर रावता कितें वता तो कित्याक तर ताका आयटी जॉब गावना. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की हाचेर त्यांनी सिरियसली थॉट दिवन
गोव्यान IT इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाचें. आज आमचे कितले हजारांनी भुरगे भायर आसात. हाच्या बदलेक आमी 10 बरे IT कंपनी जे वेल नोन ब्रँडेड IT कंपनी गोव्यान हाडपाचे म्हणून. आमच्या कडेन कितलेशेच जागा आसात. दोना पावला ITची जागा आसा, चिंबेल आसा, सुकूर आसा. प्रत्येक प्रोजेक्ट ह्या नाल्यार त्या कारणा खातीर होल्ड ऑन जाल्लो आसा. आज मिनिस्टर सरान हे रिवॅम्प करपाची गरज आसा. तुमकां खबर आसतली कोविड टायमाक आमच्या भुरग्यांक कितलेशेच प्रॉब्लेम जाल्लेले आसात. इंटरनेट कनेक्शन ना. सो एक ती हर घर फायबर ही जी योजना असली म्हणजे प्रत्येक घरान कनेक्टिविटी वचपाक जाय. आज आमचे नेटवर्किंग आमकां वायफाय ह्याच काळाची गरज आसा. जशी एका टायमाक एक 30 वर्सां पयलीं उदक आनी लायटीची प्रत्येक घरान गरज आशिल्ली. म्हाका खबर आसा 40 वर्सां पयलीं आमी जेन्ना गांवांत आसले तेन्ना प्रत्येकाच्या घरान लायट नासली. आयज लायट आसा. आज इट इज मस्ट जाल्या. तशें आनी एक आतां ऑलमोस्ट जाल्या ती परिस्थिती. आनी एक 2-4 वर्सांनी अशी परिस्थितींतली नेट कनेक्शन इज अ मस्ट जाल्लेलें आसा. आनी गांवांनी तर खूब इम्पॉर्टंट आसा. सो प्रत्येक घरान नेट कनेक्टिविटी मेळपाक जाय. प्रत्येक स्कुलान वायफाय ही सर्विसीस मेळपाक जाय. कोविड टायमाक आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक खूब त्रास जाल्लेले आसात. हे जेन्ना IT ब्रँडेड जेन्ना कंपनी येतात जर आमकां दिसलें गव्हर्मेंटाक की आमच्या कडेन तांकां तितलो इन्वेस्टमेंट करपाक फंड्स ना जाल्यार PP मोडाचेर आमी ते सुद्दां करूं शकता. कित्याक मेन जो आसा जो जागा जी आसा आमच्या कडेन ती आज आमच्या कडेन गव्हर्मेंटाची जागा आसा. आनी आज आमची कितकीशीच अशी जागा आतां स्पेशली आमच्या दोना पावलाचेर अरावंड 135 स्क्वेअर मिटर जागा आमची इतली पडून आसा. आज आमच्या कडेन ताका ₹1 आमकां रेव्हेन्यू येना. आज ती आमच्या जागेचोच कॉस्ट कितलोसो आसा. सो तो जर आमी कोणा कडेन पार्टनरशीप मोडान जर घेवन थोडीशी तरी जागा इन्वेस्ट करता जाल्यार तेतूंतल्यान आमकां ते जागेचोय रेव्हेन्यू येतलो. फॉरगेट अबाउट रेव्हेन्यू पार्ट. थिंक अबाउट जे IT कंपनीज येतले आनी आमच्या भुरग्यांक हांगा जॉब गावतले आनी ते भुरगे हांगा आमच्या गोव्यान रावतले. स्पोर्ट्साचेर उलयतना हांव आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो एन्थुझियास्टिक स्पोर्ट्स मिनिस्टर ताका पयलीं हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तांणी हांव आमदार जाल्या बरोबर पयलेच म्हाका दिसता म्हयन्याभरान आमच्या फूल बिचोली तालुक्यान येवन तेणी आमचे स्पोर्ट्स ग्रावंड पळयल्ले आसा. आनी तेन्ना हांव तांचे नजरेकय हाडलेलें आसा की बिचोली शहरी भागांत आमच्या कडेन एक सुद्दां स्पोर्ट्स ग्रावंड ना. एका टायमार बिचोलेन पुर्तुगीज टायमार फुटबॉल गेम खेळप ही आमच्या शिवाजी मैदानार जातली. आज त्या जर ते मैदानाची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार एकदम हालखालीची आसा. आनी एकूय असो स्पोर्ट्स हे ना ग्रावंड ना खंय भुरगे आमचे खेळूं शकता. आमच्या गांवांनी तरी प्रत्येक गांवांनी स्पोर्ट्स ग्रावंड आसा. हालात की ते प्रॉपरली मेंटेन ना. पूण बिचोलीन एकूय ना. अशे कितले दीस हे चलतले. आज जर आमच्या भुरग्यांक स्पोर्ट्साक कितेंय वचपाक जाय स्विमींग वचपाक जाय खेळपाक जाय जाल्यार तांकां म्हापसा येवचें पडटा. आनी आमचो हो बिचोली हो जो हे आसा फूल तालुक्याचे उलयता. बिचोली तालुका आमकां बिचोली कॉन्स्टिट्युन्सी येता, मयम येता, सांखळी येता. ह्या तिनूय तालुक्यांक म्हणून बिचोलीन आमकां एक बरो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स करपाची गरज आसा. आनी तो एट द लेवल ऑफ पॅडम ग्रावंड आसपाक जाय. म्हणजे इनडोर आनी आउटडोर हे अशे दोनूय गोश्टी थंयसर आसपाक जाय. हांव जाणा जागेचो हो व्हडलो प्रश्न आसा. पण जर वेर देर इज अ वील देर इज अ वे म्हणटात तशी. आमच्या कडेन कम्युनिदाद आसा. आमी रिक्वेस्ट करून केन्ना तरी एक्वायर करूंक जाय. आयज जर करना जाल्यार ते केन्नाच जावचें ना फुडें. सो ताच्या पेक्षा आयजूच आमी स्टार्ट केल्लेलें बरें आसा. प्लस आमच्या मिनिस्टराक आमी दाखयल्ले आसात ग्रावंड आमच्या अडवलपाली दाखयल्ले आसात. ते तेंच्यांनी ऑलरेडी काम सुरू केल्लें आसा. थँक्यू म्हणटा हांव ताच्या खातीर. आमचो मेणकूरचो ग्रावंड आसा ताका आमी एक्सटेंड करपाक जाय म्हणून रिक्वेस्ट केला. आमच्या लाडफ्याच्या ग्रावंडाचो थोडो प्रॉब्लेम आसा. मिनिस्टराक परत एकदां रिक्वेस्ट करता की लाडफ्याच्या ग्रावंडाचेर तांच्यांनी काम हातीन घेवपाचें म्हणून. 2च मिनटां. आर्ट एंड कल्चराचेर उलयतना आमचे जे कला भवन आमच्या बिचोली तालुक्यान सगळे जे आर्टिस्ट आसात मॅक्झिमम आर्टिस्ट हे बिचोले आमच्या तालुक्यान आसात. बरे बरे नॅशनल लेवल इंटरनॅशनल लेवल गेल्ले आसात. पण एक दुख्खाची गोष्ट म्हणजे आमच्या बिचोलीन कला भवन ना. रवींद्र भवन सांखळे गेल्लेले आसा. पण त्याच्या बदलेक आमकां कला भवन तरी बिचोले आमच्या तालुक्याक काळाची गरज आसा. आज आमच्या आर्टिस्टांक एकूय असो प्लॅटफॉर्म ना की तांच्यांनी ते प्रोग्राम करूं. तांकां आमी कांयच प्रमोशन करपाक दिना. हेतून म्हाका इतलीच खत दिसता आमचे बिचोलचे लोक आमचे बिचोली सोडून म्हापसा पणजे येवन रावपाक लागतले. खुबश्या लोकांनी अशें केल्लें आसा. अशी गरज जावपाक जायना फॅसिलिटी जायना म्हणून. मोमेंट जर अशें जालें की आमचे बिचोलचे लोक आपले बिचोले सोडून जर म्हापसा बरोबर येयले ते ताचेर आमकां खंय तरी आमकां दोशी धरतले लोक. कित्याक आमी जे लोक प्रतिनिधी आसा आमी त्या
वाठारांत आमी कांयच करूंक ना म्हणून तांच्यांनी ते बिचोली शहर सोडलेलें आसा. आमकां बिचोलीक एक इंडिपेंडंट लायब्ररी जाय. आतां जी लायब्ररी आसा ती छोटीशी ल्हानशी आसा आनी ती खंयच्या तरी एका म्युनिसिपालिटीच्या रुमान आसा. सो ती आमकां लायब्ररी खातीर एक धाकटीशी एक बिल्डींग करपाची. थँक्यू. येस. श्री गणेश गांवकर, तुम्ही उलयता. स्पीकर सर, मागे उलयल्या बरी तुमकां. मागीर उलो. श्री गणेश गांवकर. स्पीकर सर, आज जे डिमांड सभागृहा मुखार आसा, डिमांड नंबर 20, 78, 82, 42, 43 आनी 85 ह्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. आनी एज पर लिस्ट नंबर 6 जे कट मोशन आसा त्या कट मोशनाक अपोज करपाक. डिमांड नंबर 78चेर उलयता आसतना टुरिजम, खरें म्हळ्यार आज गोंयांत खेड्यांनी हिंटरलँड टुरिजम डेवलप करपाची अत्यंत गरज आसा. एक विशय समज जर एक एग्जाम्पल म्हणून सांगतलो जायत जाल्यार आमच्या सावर्ड्या मतदारसंघाक दुधसागर वॉटरफॉल आसा. सादारण एकदां ऑक्टोबर नोव्हेंबर म्हयनो लागलो म्हणटरीर देश विदेशांतल्यान थंय टुरिस्ट येता आनी ते पावस येयसर चलता. पूण जर पळयलें जायत न्ही थंय आमकां ज्यो फॅसिलिटी ज्यो पळय मेळपाक जाय टुरिस्टांक त्यो वेगळ्या वेगळ्या गोश्टीक लागून अडचणी निर्माण जाता. फॉर एग्जाम्पल थंय चेंजींग रूम करतले जावं टॉयलेट्स जर समज जर दवरितले जायत जाल्यार फॉरेस्टाची अडचण जाता. म्हाका दिसता की अशा पद्दतीचें आमकां कॉम्बिनेशन करचें पडटलें की आमी जर पळयलें जायत जाल्यार टुरिजम, आर्ट एंड कल्चर, बाकीची जी डिपार्टमेंट आसा कन्सर्न हेंचे सगळ्यांचे जर एकामेकाक जर समज कोऑपरेशन जर मेळ्ळें जायत जाल्यार म्हाका दिसता हे विशय सुटावे जावपाक वेळ लागचो ना. हांव एकच विशय सांगतलो आमच्या माननीय टुरिजम मिनिस्टराक की जेन्ना जेन्ना भायले लोक जे पळय येता इव्हेंट्स करपाक गोंयांत तेन्ना गोवन कल्चर प्रमोट करपाची अत्यंत गरज आसा. जाल्यार भायले लोक समज येयले काही इव्हेंट फॉर एग्जाम्पल एक आतां सनबर्न फाटीं एक मिनिस्टरान डिक्लेअर केलें की सनबर्नाक जेन्ना पळय इन प्रिंसिपल परमिशन दिता तेन्ना तेणी एक अट घातली की एक दीस संपूर्ण गोंयच्या कलाकारांक स्टेज मेळपाक जाय. एक अत्यंत स्तुत्य असो उपक्रम आसा. त्या खातीर माननीय एक स्टेजीस कंप्लीट 3 दीस जे पळय इव्हेंट जातले ते इव्हेंट जे पळय आसा ते गोवन आर्ट एंड कल्चर तांकां प्रमोट करपाक मेळटलें. हांव माननीय मंत्र्याचें अभिनंदन करता त्या खातीर आनी तांकां थँक्यूय म्हणटा. ओन्ली फॉर गोवन्स एक सेपरेट स्टेज. तर अशा पद्दतीचे जेन्ना जेन्ना इव्हेंट जाता तेन्ना तेन्ना गोंयच्या कलाकारांक वाव मेळपाची अत्यंत गरज आसा आनी हें कंपल्शन करपा जाय सरकारान. जेन्ना जेन्ना इव्हेंट करता तेन्ना ह्या कलाकारांक स्टेज मेळप अत्यंत गरजेचें आसा. फुडें वचून सांगतलो जाल्यार भरपूर वाव आसा हिंटरलँड टुरिजमाक. आमचो जो तांबडे सुर्ला जो स्पॉट आसा तो डेवलप करपाक मेळटा. आतां प्रत्येक दिसाक पर्टिक्युलरली आयतार, शेनवार जावं सोमार ह्या 3 दिसांनी प्रचंड प्रमाणात टुरिस्ट थंय वयता. लोकलय लोक वयता, इंडियन टुरिस्टय आसता, फॉरेन टुरिस्टय येयल्ले आसा तेवूय थंय वयता. तर हे सगळे जे पळय आमचे कडेन जे बरे बरे स्पॉट आसा ते आमी डेवलप करपाची अत्यंत गरज आसा. स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्साचेर उलयतलो हांव स्पीकर सर. 2012 ते 17 तुमचे कडेन ही मिनिस्ट्री आसलेली हो पोर्टफोलिओ आसलेलो तेन्ना म्हाका दिसता सावर्डे मतदारसंघाक 4 ग्रावंड डेवलप जाल्ले. तुमचे हांव अत्यंत आभारी आसा स्पीकर सर. आतां म्हाका दिसता कितें आमचो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा तो एकदम डायनॅमीक आसा आनी तेजें कामूय कशें आसा की तो पर्टिक्युलरली स्वता ग्रावंडार वयता. हे थोडे जे ग्रावंड आसा ते अर्दे आसा की कंप्लीट ते जाल्ले ना. हांव विनंती करतलो माननीय मंत्र्याक
की हे जे ग्राउंड आसा ते कंप्लीट करूनय मी तेंची मेंटेनन्स जावप अत्यंत गरजेचें आसा आनी जर तर ते मेंटेन जर आमी जर केले जायत जाल्यार तितूंतल्यान रेव्हेन्यूय येतलो सरकाराक आनी तेजो बरो फायदो जे युथ्स आसा जे प्लेयर आसा तांकां जातलो. फॉर एग्जाम्पल एक हांव गजाल सांगन मुद्दाम करून की आमी सरकार इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता तेजे प्रॉपर मेंटेनन्स आसना आनी मागीर कितें करता ते पंचायतीच्या ताब्यांत दिलो आनी कोणाच्या ताब्यांत दिलो हे रिजन आसपा जायना. कारण कितें तर जेन्ना आमी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता तेन्ना तेज्या मेंटेनन्साची तेन्नाच प्लॅनिंग जावपा जाय. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे अभिनंदन करता. खुबश्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स ज्यो पळय आसलेल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्यो बांदल्या इन्फ्रास्ट्रक्चर व्हडले व्हडले खूब पयशे खर्च करून केल्या पूण तेजो युसेज ना बरोबर आनी त्या खातीर त्यो बिल्डिंगो मागीर परत कितें जाता की सामक्यो कंप्लीट डिलॅपिडेटेड कंडिशनाक वयता आनी जो सरकाराचो पयसो आसा तो तेजो योग्य रितीन उपयोग जायना. तशीच गजाल ही आसा आमी जर समज जर फाल्यां पंचायती कडेन समज हे मेंटेनन्स करपाक आनी तांकां जर ताब्याक दिले आनी सरकारान जर समज डिपार्टमेंटान सांगलें हय आमी त्या पंचायती कडेन दिला ते आमी मेंटेन करपाचें न्हय म्हणून आतां पंचायती कडेन दिले जाल्यार पंचायती कडेन पयशे खंयचे येतले पंचायती कडेन पयशे आसल्यार मेंटेन करतले ते थोडेशे जे पळय उदकाचो अरेंजमेंट आसा बाकीचे क्लिनींग अरेंजमेंट आसा सेक्युरिटी अरेंजमेंट आसा ते जर सगळे जर मेंटेन जर केले जायत आनी लोकांक जर उपयोग करपाक दिले जाल्यार रेव्हेन्यू येता आसतना तेजे प्रॉपर मेंटेनन्स जावन जे लोकल युथ्स आहा तांकां तेजो फायदो जातलो. ही मातशी माननीय आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे हेणें सगळ्याकच पूर्ण गोंया भितर जितले तेजे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा सकाळीं सांगतालो तो की आमी SAG कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर फ्रॉम डिपार्टमेंट दिवपा सोदता सगळे ग्राउंड्स बाकीचे आसा ते करता आसतना हेजी थोडीशी नोंद घेतली जाल्यार म्हाका दिसता चड बरें जातलें. रुरल डेव्हलपमेंटाचेर उलयता आसतना एक गोश्ट हांव मुद्दाम करून माननीय मंत्र्याक एक सजेस्ट करतलो की रुरल डेव्हलपमेंटा भितर आमकां सेंट्रलाच्यो स्किमी जितल्यो आसा जाय जाल्यार त्यो स्किमी जर हाडल्यो आनी वेगळ्या पद्दतीन समज कोणी जर जाय जाल्यार कन्सल्टंट म्हणा जावं इंजिनियर्स जाल्यार ह्यो स्किमी आसा म्हणून हांव सांगपा फाटल्यान कारण सांगता. काल जेन्ना आमचें प्रेजिडेंशियल इलेक्शन आसलेलें थंय रुरल डेव्हलपमेंटाचो एक ऑफिसर येयल्लो ऑब्जर्वर म्हणून मागीर सरळ तेजे कडेन कितें जालें की असो वार्तालाप जालो की सरकाराच्यो कितें स्किमी आसा म्हाका तो सांगपा लागलो की सरकारा भितर रुरल डेव्हलपमेंटाक रुरल एरियेन रोड्स कन्स्ट्रक्शन करपाक खूब वाव आसा आनी म्हाका दिसता आमच्या सरकारान फाटले 1-2 वर्सां व्हडलोसो फंड थंयच्यान हाडूना त्या खातीर तें आमचे मंत्र्यान थोडेशें लक्षांत धरचें. आनी बाकीचे जे रुरल डेव्हलपमेंटाचे काही गोश्टी ज्यो पळय आसा की चड कॉन्स्टिट्युएन्सी ना हांगा रुरल डेव्हलपमेंटाक म्हाका दिसता एक 10 सुमार कॉन्स्टिट्युएन्सीन ह्यो एरियाज येता आनी त्यो आमकां सहज सेंट्रल फंडाच्यान करप शक्य आसा. हांव म्हजें भाशण सोंपयता आसतना आमचे जे डिमांड म्हणल्यार तांकां सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ऑपोज करता. थँक्यू स्पिकर सर. श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions that I have raised and oppose the demands. Speaker sir, poilo घेता demand number 42, sports and youth affairs. Speaker sir, एक अशें गव्हर्मेंटाचें म्हणणें आहा की youth जर प्रोग्रेस जावपाक जाय जाल्यार आमचे स्पोर्ट्समॅन आमच्या बायलांनी मॅडलां जिखपाक जाय. आतां मॅडलां जर तुका जिखूंक जाय जाल्यार तुवें स्पोर्ट्सान इन्वेस्ट करूंक जाय. स्पिकर सर, बजेटाचे रिकॉर्ड जर पळोवंक गेले जाल्यार अशें दिसता की एक्चुअल एक्सपेंडिचर आनी बजेट एलोकेशन हाजे हातूंत सामकें सॉलीड डिफरन्स आहा. स्पिकर सर, इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ जिम्नेजिया एट विलेज ऑर तालुका प्लेस 2017 ते 2021 मेरेन 3 कोटी 4 लाख एलोकेट केल्ले, मोडल्या फक्त 6,60,000 रुपया म्हळ्यार 2.1% युटिलायझेशन. अशें करून तुमी मॅडलां जिखतले. स्पिकर सर, सप्लाय ऑफ स्पोर्ट्स इक्विपमेंट फॉर गव्हर्मेंट एंड नॉन गव्हर्मेंट स्कूल्स फ्रॉम 2017 to 21 4.65 crores allocated, spent 47 lakhs, only 10% expenditure. Development of state sports football
24 कोटी रुपया एलोकेट केले, फक्त 18 कोटी रुपया मोडले. आतां फुटबॉल जर प्रमोट करूंक जाय जाल्यार ते फुटबॉलाचे कोचीस ते GFDCचे आहा तांकां गेले 19 म्हयने तुमी सॅलरी दिवंक ना. स्पीकर सर, ते कसो वतलो फुटबॉल फॉरवर्ड? स्पीकर सर, तालुका लेवल चॅस असोसिएशन म्हणून आहा, ताका 19 to 21 1 कोटी रुपया एलोकेट केल्लो. गेल्या वर्सा 50 लाख एलोकेट केले, ह्या वर्सा 10 लाख एलोकेट केले, मोडल्यार 0. स्पीकर सर, हाजेर अशें दिसता की फक्त स्पोर्ट्सूच न्ही, आतां नॅशनल सर्वीस स्कीम म्हळ्यार NSS म्हळ्यार कितें, एक पब्लीक सर्वीस प्रोग्राम. बेजीक ऑब्जेक्टीव कितें आसता की पर्सनॅलिटी एंड कॅरेक्टर ऑफ द स्टुडंट थ्रू वॉलंटरी कम्युनिटी सर्वीस ही वाडोवपा खातीर 2017 ते 21 4 करोड 5 लाख रुपया एलोकेट केल्ले, मोडल्या 80 लाख, म्हळ्यार ऑलमोस्ट 20%च पयशे मोडल्या. गेल्या वर्सा 58 लॅक्स एलोकेट केले, हे वर्सा 6,30,000 एलोकेट केले. सो हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर? युटिलायझेशन कमी जाता आनी ताजे खातीर तुका एलोकेशन कमी जाता. अशें जर तुमी एक यूथ सोशल सर्वीस प्रोग्रामाक पसून पयशे कमी मोडूंक लागले मागीर कशें जातलें? स्पीकर सर, भारत स्काउट्स एंड गायड्स तुवें 17 ते 21 मेरेन 90 लॅक्स एलोकेट केल्या, 35 लाखूच मोडल्या, म्हळ्यार 35%. गेल्या वर्सा तुका 14 लाख मेळ्ळ्या, ह्या वर्सा तुका 15 लाख मेळ्ळ्या. सो पयशे तुका मेळचे ना बिकॉज यू आर नॉट स्पेंडींग वेल. बट वन्स अगेन, यू आर नॉट मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स, सो दीज आर लेगसी इश्यूज. पूण स्पीकर सर, म्हाका अशें दिसता की स्टेट यूथ पॉलिसी म्हणून केली 2015. ऑनरेबल स्पीकर वॉज चेअरमॅन, चीफ मिनिस्टर आहलो, रोहन खंवटो आहलो मेंबर ऑफ द कमिटी. शॉर्ट टर्म, मिडियम टर्म, लॉंग टर्म प्लॅन्स म्हणून केले. इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ द स्टेट यूथ वेलफेअर कॉर्पोरेशन, सेटअप तालुका लेवल यूथ रिसोर्स सेंटर, कल्चरल यूथ प्रोग्राम्स, रिहॅब सेंटर फॉर यूथ विडोज, डी एडिक्शन सेंटर्स, पिरियॉडिक ऑडिट ऑफ स्टेट यूथ पॉलिसी. कितली रिकमेंडेशनां ही गेल्या 7 वर्सांत तुमी केल्यांत. सो म्हाका दिसता हाजो एक ऑडिट जावपाचो गरज आहा. तें सोडूच आतां ट्रायबल स्पोर्ट म्हणून आहा. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटाचें कर्तव्य जाता एक ट्रायबल स्पोर्ट्स टॉर्नामेंट करपाक. केन्ना हो लास्ट टायम घडोवन हाडिल्लो? चॅक करपाची गरज आहा. केन्ना घडोवन हाडिल्लो? 18 आमी आतां आहा 22. ट्रायबल लोक फुटबॉल खेळनात वा स्पोर्ट्स करनात. स्पीकर सर, सोड, पूण यू आर ऑल्सो कमिंग फ्रॉम द सेम कम्युनिटी, यू आर अवेअर ऑफ इट. एक मिनिट, ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल जो आसा न्ही, हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टरान कंटिन्युअस आमी केला, तांकां म्हाका दिसता 1 वर्स केलें ना. आतां 18 केला, 2018. हय, 2000 आतां 4 वर्सांनी आमी उलयतात. म्हणजे स्पीकर सर, जावं ना, म्हाजे म्हायती अनुसार तो म्हणून हें पॉयंट आवट करूंक जाय न्ही, हें पॉयंट आवट करचें पडलें ना. म्हजे म्हायती अनुसार जावंक ना. स्पीकर सर, एक वुमन स्पोर्ट्स टॉर्नामेंट म्हणून आहा, हो 12 डिसिप्लिनांनी करचो आसता. तुवें डिस्ट्रिक्ट आनी स्टेट वुमन्स टॉर्नामेंट म्हणून डिक्लेअर केल्लो आहा बजेटान. कितले केले तुमी? स्पीकर सर, फुटबॉलाचे येवजी एक प्रायवेट फुटबॉल टॉर्नामेंट आमचो फोकस जाल्लो आहा. सो आतां तें सोड, तुका हांव सगळे सायडीन अटॅक करना. लेट अस टॉक ऑफ फातोर्डा. फातोर्डान आमचो वॉकिंग ट्रॅक आहा. वॉकिंग ट्रॅकाक एक अर्जंट रिपेर जाय. 2017 आमी तो केल्लो, ताका एक रिपेर्स जाय. स्पीकर सर, आमचो नेहरू स्टेडियम आहा, ताजो रूफ जो आहा तो पावस येतकच उसळून वता. आनी रुफाक कितले कोट्यांनी रुपया मोडले, हे मोडले म्हणून आमी कितल्यादां बोवाळ केला. तेन्ना तो शो मस्ट गो ऑन आशिल्लो. आतां कशें आहा? आतां एक तूं पासय मार थंय, केन्ना यो आनी पळय हें कित्याक जाता. ऑलरेडी पावस येवन तो गेलाय आसतलो. हें जेन्ना कोवीड सुरवात जालें तेन्ना एक स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचोच एक हॉकी ग्रावंड केलो आमी. कितें इनर्ट मॅटेरियल जें म्युन्सिपालिटीचें येता सोंसड्या वयलें तें घालून ताजे वयर बरें घालून ग्रावंड तयार करून दिलो. सो तुजे कडेन ग्रावंड आहा हॉकी, पूण तो हॉकी ग्रावंड म्हणून डिवेलप जावंक ना. जमीन रेडी आहा, सो यू डोंट हॅव टू डू मच. फकत सादो इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो करपाक जाय. स्पीकर सर, स्विमींग पूल फातोर्डा आहा. स्विमींग पूल केन्नाच्यान बंदूच आहा. म्हाका एक कॅटेगोरिकल अश्युरन्स जाय मंत्र्या कडच्यान. हो केन्ना तूं स्टार्ट करतलो तो. ताजे सकयल कॅन्टीन आहा, तें एक वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दी, भायल्यांक कोणाक हाडून दिवं नाका. केन्ना केला? स्पीकर सर, टेनीस कोर्ट फातोर्डा आहात, आतां ओपन जावंक ना. पूण हांवें पयर कोण आयकलें कोणाक तरी ऑलरेडी अलॉट केल्या म्हणून. ते पळय कोण ते. स्पीकर सर, जीम आहा भितर स्टेडियमान, ताजें मेंटेनन्स कशें जाता? बरें जाता? ना ना, म्हजे फ्रेंड आहात जे वचपी ना. स्पीकर सर, एक बरें आहा, तशें जाल्यार फोंड्याय आतां. फोंड्या एक सिंथेटीक ट्रॅक 12 स्पोर्ट्स हातून आहा. ते म्हणटात आनी एक लेयर आमकां जाय, चड करून सिनियर सिटीजन म्हणटात. म्हाका दिसता तूं त्या तालुक्यांतलो म्हणटा तुका तें चड खबर आसता.
स्पीकर सर आतां येता हांव आर्ट एंड कल्चर डिमांड नंबर 43 फास्ट करता बेगीन या. स्पीकर सर आमचे रवींद्र भवन म्हूण आहा, रवींद्र भवनान खूब एक्टिविटीज जातात. थंयचे टॉयलेटान जर गेलो जाल्यार आनी परतें रवींद्र भवन नाका. सो तें केन्ना सारकें जातलें इतलें तुमी जोडटात तातूंतल्यान. स्पीकर सर काय तो फक्त पॉलिटिकल अड्डो करून दवरपाचो, एक कोण पडत रावता इलेक्शनाक ताका एक कितें तरी एक स्थान करून दिवप, तशें जायना. तें बरे भशेन वापर. ताका एक एनएक्सी बिल्डींग आहा स्पीकर सर, ती एनएक्सी बिल्डींग तुज्यान म्युजीक क्लासीस, डान्स क्लासीस नाजाल्यार तियात्रिस्टांक प्रॅक्टीस करपाक दिवंक जाता. आतां म्हजें एक ऑफिस आहा गोंयकार घर म्हणून, आमी एक फ्लोर तियात्रिस्टांक दितात प्रॅक्टीस करूंक. तांकां हो तुज्यान वापरूंक जाता एनएक्सी बिल्डींग. स्पीकर सर कला अकादमीचेर आमी खूब उलयले. कला अकादमीक तुवेंच नांव दिलें की तो ताज महाल म्हणून. आतां हो ताज महाल केन्ना रेडी जातलो तो कांय सांगूंक जायना. ताजे मदीं तियात्रिस्टांचे हांव वयर इश्यू काडून सांगता की तियात्रिस्ट नॉर्थ गोंयचे तियात्रिस्टांक जर शो करूंक जाय तांकां एक ऑल्टरनेट जागो करून दी, तुजो ताज महाल रेडी जाय म्हणसर. स्पीकर सर बजेटान तुवें बजेट मांड कल्चर म्हणून आमचें गोंयचें कल्चर हाका ग्रांट आशिल्लो 25 लाख, तो ह्या वर्सा तुवें केला 2 लाख. स्पीकर सर इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज म्हणून आहा, ताका बजेट आशिल्लें 30 लाख, तुवें केला 2 लाख. स्पीकर सर शिल्पग्राम स्कीम म्हणून आशिल्ली, ताका बजेट आशिल्लें 5 कोटी, तें केलां तुवें 1 लाख. हें शिल्पग्राम म्हणल्यार कितें, हाका मार्केटींग फेसिलिटीज हँडीक्राफ्ट आर्टिजनांक दितात. स्पीकर सर ह्यो सगळ्यो आमच्यो म्हळ्यार स्थानीक हें गोंयकारपण, हाजे बजेटरी आवटले सामकी ते वयल्या. आतां हांव वता सेंट्रल लायब्ररी कृष्णदास शमा गोवा सेंट्रल लायब्ररी. स्पीकर सर थंय एक एअर कंडिशनाचो इशू आहा. ह्या सेंट्रल लायब्ररीन डॉक्युमेंट आहात 1539 AD म्हळ्यार ऑलमोस्ट 500 वर्सां, 480 वर्सां पयलींचे डॉक्युमेंट्स आहात. थंय एसीचो इशू आहा. दार उगडें गेलें एसी झप करून भायर वता, परतीक कुलींग जावपाक टायम लागता. सो तुवें ताका कसलें तरी एक टॅक्निकली म्हळ्यार ते रिवॉल्विंग डोर्स कितें तरी घालून हें सारकें करपाची गरज आहा. थंय एक ऑटोमॅटीक फायर वॉटर स्प्रिंकलर म्हूण आहा, एस्पेशली इन द रेअर एंड व्हेरी रेअर बुक सेक्शन. स्पीकर सर हो रिप्लेस करपाक जाय विथ अ कार्डॉक्स सिस्टम म्हणून. सो हें हांव तुका सजेशनाय दिता, तांच्याच लोकांनी म्हाका हें दिल्लें आहा. स्पीकर सर आमी फेब्रुवारी 2015 बोवाळ केल्लो की सगळे स्मोक डिटेक्टर ब्रॉड डेलायटान चोरले म्हणून, खंयच्यान ह्या हातूंतल्यान लायब्ररींतल्यान. सो सेक्युरिटी म्हणटा तो इशू थंय आसा. ते सेंट्रल लायब्ररीन तुवें सेक्युरिटी दवरूंक जाय की रेअरस्ट ऑफ द रेअर बुक्स थंय आसतात. स्पीकर सर टेम्परेचर मॉनिटरींग आनी कंट्रोल सिस्टम म्हणटा तो हो सारको आसपाक जाय, कित्याक एम्बियंट टेम्परेचर ह्युमिडिटी मेंटेन करप हें गरजेचें आहा. रिडर्स थंय ते येतात ते म्हणटा तो फोण्ण जाला, थंय आनी जायना म्हणून बसपाक. सो एक दीस थंय पासय बांद. थंय एक क्युरेटर्स पोस्ट भरूंक जाय, पूण तो कोणाक भरूंक जाय, फक्त ताका पुर्तुगेज समजता ताणेंच भरूंक जाय तें. कित्याक थंय 75% ओल्ड डॉक्युमेंट आहात आनी मॅन्युस्क्रिप्ट्स इन द पोर्चुगीज लँग्वेज आहा. सो स्पीकर सर एकूच लायब्ररियन आहा आनी तो रिटायरमेंटाक पाविल्लो आहा थंय. जो लायब्ररियन आहा तो आतां म्युझियमान काम करता, रिटायरमेंटाक पाविल्लो आहा, तो ही इज होल्डिंग चार्ज. सो क्युरेटर्स पोस्ट तुवें भरूंक जाय. स्पीकर सर एवरी पेज इन दीस लायब्ररी नीड्स टू बी डिजिटायज्ड, कित्याक जर ती गेली जाल्यार तुज्या हातांतल्यान गेलें, आमची हेरिटेज गेली. सो सारांश जर असो आहा की गोवन डॉक्युमेंटरी हेरिटेज इज ऑन अ ब्रिंक ऑफ अ डिझास्ट्रस एक्सटिंक्शन. सो इट हॅज टू बी प्रिजर्वड फॉर फ्युचर जनरेशन. स्पीकर सर आतां तशें पळोवपाक गेल्यार जाल्यार चोरयो जातात म्हणटा, राजीव गांधी कला मंदिरांत बसून सावंड सिस्टम केलो म्हणून कोण कोण म्हणटा, तें तूं मागीर क्लॅरिफाय कर. ते म्हाका दिसता तुजें लोकल इश्यूज आहा. आतां RDAचेर येता. स्पीकर सर RDA डिमांड नंबर 85, 14th फायनान्स कमिशनाची रिकमेंडेशनां आनी इम्प्लिमेंटेशन तातूंत डिले जाली कित्याक BDO ऑफिसांतल्यान ह्यो पावल्यो ना म्हणून आमी सांगतात. 15th फायनान्स कमिशनाक अशें जावंक दिवं नाकात. स्पीकर सर विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी म्हणून कोणाकूय जर त्रास जाता जाल्यार तांचो आवाज आमी उठयतले हांगा, पूण तुमी हें फुडें पुश करूंक जाय. आतां गोवा बाजार कॉम्प्लेक्स म्हणून आहा. स्पीकर सर हो गोवा बाजार कॉम्प्लेक्स पयर हांवें सांगलें ही फक्त वेबसायट आहा. आतां तुमचो मोवीन कुदीन म्हणटा आपूण GST खातीर हें केलें तें केलें. ज्यो वस्तू ह्या वेबसायटांतल्यान घेतात ताका GST माफ कर. मुख्यमंत्र्याक सांग कित्याक हे आमचे गोंयकार सगळे लोक आर्टिजन्स आहात ते करतात म्हणून. आतांच बाब गणेश गांवकारान म्हणलें सेंट्रल स्किमी खूब आहा म्हणून. एक प्रधानमंत्री मोदीचीच एक स्कीम आहा स्फूर्ती म्हणून, स्कीम ऑर फंड फॉर रिजनरेशन ऑफ ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया स्कीम ही. स्पीकर सर हातून
50% लोकल लँग्वेजीस आमचे स्फूर्ती क्लस्टर म्हणतो करूंक मेळटा आनी नेक्स्ट 3 ते 4 वर्सांक करूं येता. खूब सेंट्रल फंड आहा. अरुणाचल प्रदेशान 3 क्लस्टर केल्या, एलोवेरा, एरी सिल्क क्लस्टर, हँडलूम क्लस्टर, त्रिपुरान 3 क्लस्टर केल्या, अशें खूब जाणांनी केल्या. गोंयान करूंक जाता. आमच्या कास्टी जी आहा त्या एक कपड्याची म्हळ्यार कुणबी क्लॉथ हाजो एक क्लस्टर करूं येता. टेराकोटा पॉटरीचो क्लस्टर करूं येता. केन बास्केट मॅट्सांचो क्लस्टर करूं येता. कॉयड नाजाल्यार कोकोनट आयटमाचो क्लस्टर करूं येता. वूड कार्विंगाचो क्लस्टर करूं येता. स्पीकर सर, ब्रास मेटल्साचो क्लस्टर करूं येता. हें तुवें करपाक फुडें वचपाक जाय, कित्याक दीस इज अ सेंट्रल स्कीम. हें डबल इंजीन म्हणून कांय फायदो ना तूं जर तें घेना जाल्यार. स्पीकर सर, RDA तशें म्हज्या मतदारसंघात लागना, पूण आमच्या मतदारसंघात हाडून लोक, गांवांतले लोक थंय हाडून विकतात. म्हणून म्हाका दिसता RDA इज नॉट ओन्ली अबाउट डेव्हलपमेंट ऑफ रुरल एरियाज बट ऑल्सो गेटिंग द स्किम्स टू द रुरल एरियाज. स्पीकर सर, आतां येता हांव टुरिजम डिमांडाचेर, डिमांड नंबर 78. बाब आलेसेकरान म्हणल्या ते भशेन मंत्री बरो भोंवला आनी खूब तेंपान एक मंत्री, जग भोंविल्लो मंत्री आमकां टुरिजम मिनिस्टर म्हणून मेळ्ळा. सो आनीक दोतोर शेट्यान म्हणला एग्रेसीव मंत्री म्हणून. आतां एग्रेसीव मंत्र्याक म्हाका सांगूंक जाय, म्हजो मित्र तो, की तुजो डिपार्टमेंट ना. स्पीकर सर, हें 5 मिनटां म्हाका दी, 5-10 मिनटां. स्पीकर सर, एक तुजे लिगसी ब्लंडर्स आहा, तुजो डिपार्टमेंट सुशेगाद आहा, वगीत दिता आन्सरां, पडूंकूच ना. सो ती जी सिरियसनेस, लॅक ऑफ सिरियसनेस ऑफ द डिपार्टमेंट, हें तुका हांव पॉयंट आवट करता आनी द स्टेप्स दॅट यू कॅन टेक. एक प्रश्न आशिल्लो की टुरिजम पुलीस स्टेशन, टुरिस्ट पुलीस स्टेशनाक तुवें कितले पयशे मोडले काय म्हणून प्रश्न जालो. तूं उत्तर कितें दिता म्हाका? बूथ, टुरिस्ट एसिस्टंट बुथाक आमी इतले पयशे मोडले. पुलीस स्टेशन गेलें सायडीन, तूं बुथाच्यो खबरो करता. क्वेश्चन घालता आमी पुलीस स्टेशनाचे, उत्तर दिता तूं बुथाचे. हें तुगेलें डिपार्टमेंट. बजेट हेडान कितलें आशिल्लें की पुलीस स्टेशनाक 2017 ते 22 मेरेन 1,30,00,000 रुपया तुका अलॉट केल्ले. तुवें युटिलायझेशन कितलें केलां? 0. कित्याक? द शो हॅड टू गो ऑन. स्पीकर सर, आतां येता हांव तुजें सनबर्नाचेर. आतां सनबर्नाचेर उलयलें की सरकार फ्लिप फ्लॉप करता म्हणून. आलेसेकर म्हणटा ते पयलींच तिकेट्यो कश्यो विकता. पूण स्पीकर सर, म्हाका अशें दिसता की दर येदें व्हडलें फेस्टिवल करूंक जाय जाल्यार ताका परमिशनां बी बेगीनूच दिवंक जाय. दिता जाल्यार दिवपाची ती पयलींच. तांकां फूल प्रिपरेशन करूंक जाय. ती फकाणां न्ही ती. जगांतले टॉप DJ धाडप, ऑर्गनायज करप. आमी एकदां मंत्री आसतना आमी सनबर्नाक ऑल्टरनेटीव म्हणून केल्लो. इजी न्ही तें करपाक, ताका खूब ऑर्गनायजेशन आसता. तूं करता जाल्यार तें सारकें कर, पयलीं कर आनी तांकां पयलीं हें दियात. ही सगळीं सनबर्नां बिना फक्त नॉर्थ गोवान, कित्याक सावथ गोवानूय जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. पूण हें सांगतना स्पीकर सर, हांव तुका एक हें घालतां की गेले वर्सा मुख्यमंत्र्यान अनावन्स केलें 24 नोव्हेंबराक 2021 की आपल्यान हें परमिशन डिनाय केलें म्हणून. पुणून 26 नोव्हेंबराक फेस्टिवल जालें. स्पीकर सर, हो सनबर्न पयलीं दितालो 1 कोटी रुपया नॉर्मल सनबर्नाक आनी 15 लाख दितालो सनबर्न क्लासीक म्हणटा ताका. गेल्या वर्सा कितले पयशे दिले? 0. कित्याक 0 दिलो? कोणाक तरी थंय कमिशन जाय आसलें. ताजे कमिशनान टायमपास जालो, गव्हर्मेंटाक कांय पयशे जायले ना. अशें नाका, तूं सारकें परमिशन दी. आमकांय जाय, म्हाका, हांव तुजे कडेन मागतां की म्युजीक फेस्टिवल तुवें दिवचें आमच्या कार्निवलाक. सेकंड आमचें हेरिटेज फेस्टिवल म्हणून. हेरिटेज फेस्टिवल म्हणटा तो परमनंट वेन्यू गोंय जातलो म्हणून हो बाबू आसगांवकार अनावन्स करतालो. म्हजें थंय भाशण दिलें ताणें आनी दुसरे दिसा गव्हर्मेंटान तो काडटकर तें हेरिटेज फेस्टिवलूच गेलें. ते खंय गेलें? फातोर्ड्याच्यान गेले आनी सासणाक गेलें. अशें फायदो ना. तूं हेरिटेज जर करतलो जाल्यार यू हॅव टू सी दॅट ऑल्सो कम्स अप. स्पीकर सर, आतां गोवा टुरिजम बोर्ड, हेंय बी आलेसेकरान म्हणलें गोवा टुरिजम बोर्ड जावपाक जाय म्हणून. एक ड्राफ्ट टुरिजम पॉलिसी म्हणून केल्ली 2018. हातून टुरिजम बोर्ड जावपाचें कंपल्सरी आशिल्लें. पूण सरकार न्हिदून रावलो. 5 मिनटां. स्पीकर सर, एक गोवा टुरिजम बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट केलो 19 नोव्हेंबर 2021. 1 म्हयनो परतो सरकार दितलो. 34 दीस नंतर 23 डिसेंबराक एक मिटींग घेतली आनी कितें केलें? टुरिजम पॉलिसी, पेंडींग प्रोजेक्ट्स, फॉर्मेशन ऑफ एम्पावर्ड कमिटीज, अपॉइंटमेंट ऑफ CEOs, अपॉइंटमेंट ऑफ अ PR एजन्सी. PR एजन्सी म्हणून तुमचो एक सरकारी जावं हा ताकाच दिला आसतलें. 1 कोटी रुपया. सगळो 1 कोटी एलोकेट केलो. स्पीकर सर, 1 कोटी एलोकेट करून 1 रुपया मोडलो ना म्हणून दाखयतात आनी ह्या वर्सा तूं 2.5 कोटी मागता. सो 1 कोटी रुपयाचो कॉस्ट
जो तुम्ही कॉम्प्यूट केल्लो इतलो हें करपाक 1 कोटी पडटलो म्हणून तेंच काम ह्या वर्सा 2.5 कोटीन कित्याक जाता म्हळ्यार 1.5 कोटी कोणाच्या तरी पॉल्सान वता तेजें इन्व्हेस्टिगेट कर स्पीकर सर. आतां लिस्ट ऑफ रेग्युलेटरी फ्रेमवर्क अंडर गोवा टुरिझम पॉलिसी 2020 स्पीकर सर तातूंत म्हणलां की तुमी एक टुरिझम एक्ट करतले आनी एक्ट करपाक कोणाक दितले सेंटर फॉर लॉ एंटरप्रिनरशीप एंड एक्शन रिसर्च नॅशनल अकॅडमी ऑफ लिगल स्टडीज एंड रिसर्च नालसार हैदराबाद लिगल कन्सल्टंट स्पीकर सर KPMGन डिसेंबर 2021 सांगलें की हेका 45 लाख लागतले आनी 4 म्हयन्यांनी हें सगळें जातलें म्हणून. आतां 7 म्हयने जाले तुजो एलेकीचो आन्सर आमकां सांगता की डिपार्टमेंट इज स्टील इन द प्रोसेस ऑफ अपॉइंटिंग. सो हें कशें स्पीकर सर? स्पीकर सर टुरिझम मास्टर प्लॅन म्हणटा इम्पॉर्टंट. हे टुरिझम मास्टर प्लॅनाचेर गोंय प्लॅन जातलें. स्पीकर सर हे टुरिझम मास्टर प्लॅनान 27 प्रोग्राम दाखयतात. कोस्टलाक 6 प्रोग्राम, कल्चर हेरिटेजाक 8 प्रोग्राम, नेचर बेस 6 प्रोग्राम, लिजर एंटरटेनमेंट 4 प्रोग्राम आनी मायस एंड वेडिंग्स 3 प्रोग्राम्स. पूण जेन्ना आन्सर आमी विचारतात तेन्ना 60चें तूं लिस्ट दिना 16च दिता. सो स्पीकर सर देर इज अ लॅक ऑफ सिरियसनेस ऑन द पार्ट ऑफ युअर ऑफिसर्स वेन यू आन्सर क्वेश्चन. स्पीकर सर 2 मिनटां. स्पीकर सर म्हाका अशें दिसता एक हॉटेल मॅनेजमेंट कॉलेज म्हणून आहा तें तुवें व्हडलें डिक्लेअर केलें ताका आमी पयशेय डिक्लेअर केले इतले आमी दितले म्हणून अंडर दॅट 60 years ऑफ लिबरेशन 35 कोटी दितले म्हणून. स्पीकर सर हो प्रोजेक्ट जावपाचो आसलो 2016 गुगलाचेर पळयल्यार रेडी दिसता. 600 प्रोफेशनल आज मेरेन पास आवट जावपाचे पूण केन्ना ही फर्स्ट बॅच भायर सरतली हाजें तुवें क्लियर कट आन्सर दिवचें स्पीकर सर. स्पीकर सर एक इशू येता जो आलेस सिगरान म्हणला बॅड फॉर इकॉनॉमी लोअर प्रायसींग जावन हें जाता पूण तें सोडटा हांव. आय एम गोईंग टू रिवर प्रिन्सेस म्हणून तुमकां सगळ्यांक खबर आहा ती बोट आयली उरली टुरिझम न्हिदयलो. सरकारान 92 कोटी म्हणले बोट काडपाक पूण पयर आतां आर्बिट्रेशन जालां आनी सरकारान 2.4 crores एलोकेट केल्या. कोणाक ते बोट गेली तो मनीस हाडिल्लो तोय पावलो वयर पूण अजून मेरेन पयशे दीत आहा. ह्या वर्सा तांणी आनी डिपार्टमेंटाक 1 कोटी 20 लाख रुपया जाय. कोणा खातीर जाय? रिवर प्रिन्सेसाच्या आर्बिट्रेशनाक. पूण कितें स्पीकर सर चल्लां हें? स्पीकर सर एक लास्ट इशू आहा की KPMGन 3 वॉल्युम्स मास्टर प्लॅनाचे काडले. मास्टर प्लॅन टुरिझम मास्टर प्लॅनाचे हे तुजे वेबसायटीन गेल्यार ते वॉल्युम्सूच ना कांय नाच तुमी नवेच. स्पीकर सर म्हजो ताजे खातीर डिमांड आहा गव्हर्मेंटा कडेन चड करून रोहन कमिट्या कडेन हे रोड शो बी तूं बंद कर. रोड शो वचपाची गरज ना. तूं सुशेगाद यू कॅन अफोर्ड टू रोम ऑन युअर ओन. तुका तें कोरिया वचपाक व्हडलें न्ही तें पुणून इन्फ्रास्ट्रक्चर टुरिझम करपाक मोड. स्पीकर सर टेम्पल टँक्स आहा आमचे थंय एक दामबाबाची तळी म्हणून आहा ती तळी कर. दामबाब म्हणटा सगळ्याक लागता तुकाय लागता सगळ्या गोंयाक लागता. ही तळी डेव्हलप कर. स्पीकर सर देवळां आहा आमी सगळे म्हणटा ही परशुराम भुमी म्हणून. परशुराम देवूळ एकूच आहा तुमच्या मतदारसंघान. स्पीकर सर तुमच्या मतदारसंघाचे उलयता मातसो टायम दी. ते परशुराम भुमी म्हणटात तेन्ना परशुराम देवूळ कर. स्पीकर सर म्हज्या मतदारसंघान तोळसां जोर म्हणून आहा ती ब्युटिफाय करपाक आमकां हेल्प कर. एक हेरिटेज वॉक सर्कीट कर. एक दीस यो सांजचो भोंवया तशें. स्पीकर सर शिगम्याचे पयशे आमकां आयिल्ले ते अजून दिवना. तू कितलेदां सांगलें ते खंय वतात पयशे मदीं ते चॅक कर. स्पीकर सर एकूच इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी IT मिनिस्टर तो आमचे टुरिझमाची जमीन आहा. 2 मिनटां टुरिझमाची जमीन आहा सारके डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या सायडीन तें केल्लें एक हें करपाक डॉर्मिटरीन आतां कोण रावना जग बदलना. थंय IT एज अ मिन्स ऑफ क्रिएटींग एम्प्लॉयमेंट. हांव मागतां की ITच्या हाजेर तूं आमकां तें कितें तरी थंय हाड बाय वीच वी कॅन क्रिएट एम्प्लॉयमेंट. स्पीकर सर डमी एलोकेशन्स म्हणटा ती भरपूर आहा ITन वगीत दाखयल्या तुगेली जस्ट टू बजेट फुगोवपाक. आनी सगळ्यांत व्हडलें स्कॅम म्हणटा तें गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणटा तें. हाजेर तुजें नोटींग आहा जें म्हाका RTIंतल्यान मेळ्ळां की कॅबिनेट मे डिसायड म्हणून. स्पीकर सर 2019 सोंपिल्लो हो कॉन्ट्रॅक्ट एवरी इयर ताका 20 कोटी रुपया दीत आहा आनी कोणाक दिता कित्याक दिता तें कळना आनी 2025 दितले. हाजें मागीर कशें जालां म्हाका दिसता तुका हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. एक रिटायर्ड हायकोर्ट जुइजान इन्व्हेस्टिगेट करूंक जाय. दिस इज वन ऑफ द बिगस्ट स्कॅम्स विच इज हॅपनिंग इन युअर डिपार्टमेंट. दिगंबर कामत. येस आज हावसाच्या मुखार जे डिमांड्स आसात त्या डिमांड्साचेर उलयता आसतना
कट मोशनाक सपोर्ट करपाक हांव उबो आसा. स्पीकर सर, सगळ्यांत पयलीं आतां डिमांड नंबर 42 स्पोर्ट्स. जालां कितें, स्पोर्ट्साचो मिनिस्टर नवो आहा, तो जें कितें घडलां फाटलीं ताका डायरेक्टली तो रिस्पॉन्सिबल जायना, पूण तरी आसतना म्हाका दिसता जें कितें घडलां तें रिकॉर्डाचेर हाडून तें रेक्टिफाय करपाचो प्रयत्न ताणें करपाक जाय. स्पीकर सर, ह्या हावसाक खूब फाटी डिबेट जाल्या नॅशनल गेम्साचेर. म्हाका याद जाता की 2004 जेन्ना नॅशनल गेम्स हैदराबादात जाल्ल्यो तेन्ना हांव गोंय स्टेटीक रिप्रेझेंट केल्लें. टीम हॅड गॉन फ्रॉम गोवा टू रिप्रेझेंट गोवा टू प्लीड फॉर नॅशनल गेम्स इन 2004 इन हैदराबाद. आनी थंय जेन्ना प्लिडींग जालें, आमी प्लीड केलें, केरळान प्लीड केलें, आनी झारखंडान प्लीड केलें, आनी आसामान प्लीड केलें. सगळें पळयतकीर सगळ्यांचें इन्फ्रास्ट्रक्चर हें तें पळयतकीर आमकां तांणी 4थ्या नंबराचेर आमकां अलॉट केलें. सो वी वर सपोज टू होस्ट नॅशनल गेम्स इन 2011. पूण ते सगळ्यो लेट जाल्यो. आसामाची लेट जाली, केरळाची हाजी रांचीची लेट जाली, केरळाची लेट जाली, आनी ताजे फाटल्यान गोंयची होस्ट करपाचें आसलें. आतां गेल्ले 6-7 वर्सां ते गोवा वताले. हांव 2-3 मिटिंगेक आसा इंडियन ऑलिंपीक असोसिएशनाच्या. म्हाका याद जाता मॅथ्यू सॅम्युएल म्हणून बाबडो सेक्रेटरी आशिल्लो, आमचो VM प्रभुदेसाय आशिल्लो. ते वताले, प्रेजेंटेशन दिताले, आमी रेडी आसा, जाय तेन्ना होस्ट करता. हांव नकळो कितें जालें म्हणटा, पूण आतां पयर अशें लक्षांत आयलें की नॅशनल गेम्स आर बींग अलॉटेड टू गुजरात आनी गुजरात इज होस्टींग द नॅशनल गेम्स दीस इयर. इट्स द बिगेस्ट. हांव नकळो तुमचे पयशे बिशे परते मेळ्ळ्या काय, तांणी डिपॉझीट कितें आशिल्लें कॉन्फिस्केट, म्हणजे डिपॉझीट हे करता ते. तुमी कितें पळय जे पयलीं जर सेक्युरिटी डिपॉझीट किंवा EMD ज्या भशेन कितें पे करता तांकां, ते तुमकां पयशे परते दिले काय ते तांणी फोरफीट केले तेंय पळय, कारण तांचे हाज्या प्रमाणे मनी नॉर्मली गेट्स फोरफिटेड. पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर ज्या पद्दतीन जावपाक जाय आशिल्लें त्या पद्दतीन हांचे कडेन जालें ना. फक्त हांगा बडायो व्हडल्यो मारल्यो, अशें तशें आतां शो मस्ट गो ऑन म्हणटा भशेन, आनी ताजेर तें सगळें चल्लें. सादें उदाहरण दिता हांव. आतां स्पोर्ट्समॅनाक प्रायज मनी, मॅडल विनर्स पळय आसता, तांकां हांव कितले खेपे सांगलें, तांकां प्रायज मनी टायमार दिया. ल्हान भुरगीं आसता, ती मॅडल्स जिखून आयलीं, तांकां म्हयने भितर प्रायज मनी मेळपाक जाय. मागीर ते 4 गेलो ताजो. तुमी 2 वर्सांनी 19चे 21 दितले, 20चे 23 दितले. जो 4 पळय भुरग्यांक जी उमेद आसता, आमी मॅडल घेवन आयला, आपल्याक बाबा 5,000 मेळ्ळे, 10,000 मेळ्ळे, ही उमेद तांची मरता. तांकां मागीर तें फिलिंगच येना. आनी म्हणून म्हाका दिसता तुवें तें मातशें जाग्यार घालचें. एक सारको रूल ठरय की मॅडल्स जिखून जे आयले त्या वर्साचे तांचे प्रायज मनी त्याच वर्सा पे कर, आनी दवरना. कशें करून प्रायोरिटीचेर कर. स्पीकर सर, तिसरी गजाल हांव आतां इन्फ्रास्ट्रक्चरा कडेन येता आसतना स्विमींग 1 स्टेट 1 स्पोर्ट्स ही सेंटराची स्कीम आहा, आनी तातूंत भितर गोवाक तांणी स्विमिंगाक प्राधान्य दिलां. स्विमिंगाचे बरोबर बॅडमिंटन, टेबल टेनीस केलां, बट स्विमींग इज कन्सिडर्ड एज द मेन स्पोर्ट्स एज फार एज गोवा इज कन्सर्न. पूण गोंयांत परिस्थिती कितें आशिल्ली स्विमींग पुलाची? आमचो स्पीकर स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो. स्पिकरान एस्टिमेट केल्लो त्या वेळाचेर फातोडेचो पूल करपाक. विजयानी सांगलें फातोडे पुलाचें कंडिशन कितें आशिल्लें, कितें जालो तो पूल. ज्या पुलाचेर आमकां 15, 10, 12 मॅडलां मेळटालीं, त्या पुलाचेर स्विमींग करपाकच मेळना. आज गोंयांत तुगेले स्विमींग पूल आसात. आतां पणजेचो पूल तुवें फाटल्यान लागून कितें करून तो करून घेतला म्हणून तो पूल जाला, जाल्यार तो पुलाची परिस्थिती अशी जाली की कॉन्ट्रॅक्टर काम एबंडन्स करून सोडून गेल्लो. तुका खबर आसा ही परिस्थिती जाली जाल्यार मागीर भुरगीं पळय. हांव मुद्दाम एक क्वेश्चन घाल्लो स्पीकर सर, आनी म्हाका क्वेश्चनाक रिप्लाय मेळ्ळा. हांव तांकां विचारलें स्विमिंगाक मॅडलां कितलीं मेळयलीं स्विमर्सांनी गोंयांत, आनी प्रत्येक वेळार आमकां रिप्लाय मेळ्ळा 2017-18 18 मॅडलां, 2018-19 16 मॅडलां, 2019-20 15 मॅडलां. इंटरनॅशनल लेवलाचेर 2016-17 2 ब्रॉन्झ मॅडलां आनी 19-20 1 ब्रॉन्झ मॅडल. हें परफॉर्मन्स आसा स्विमर्साचें.
पूण तांकां जर पूल ना, प्रॅक्टीस करपाकूय पूल ना, आमचो पणजेचो आमदार बाबूश मुंचरात फाटीं बोवाळ मारतलो तेन्ना की आपूण आपले बोल्सांतले पयशे स्पेंड करून थोडे भुरग्यांक हांगा धाडटा, म्हापशें धाडटा, टॅक्सी करून काय गाडी करून. This is the situation of the swimming pool. आता फातोर्डेचे एक टेंडर पयर काडलां फिल्ट्रेशन प्लांटाचें, दुसरें एक पायपलायन घालपाचें तें मातशें करपा लाय, नाल्यार तें अर्दवटें उरतलें, तें मातशें केलें जाल्यार तो पूल स्टार्ट करपाक जातलो. स्पिकर सर, एक अत्यंत म्हत्वाची गजाल म्हणजे सद्या कोचीस ना. आतां काल सुद्दां नॅशनल जाल्या पळय स्विमींग आमची, काल ओरिसाक स्विमींग नॅशनल जालें, थंय सुद्दां आमकां 4 मेडलां मेळ्ळ्या. ते संजना प्रभुगांवकार जाकाय मेडल्स मेळ्ळ्या, त्या ट्रेनींग खंय घेता, शी इज गेटींग ट्रेन इन दुबाय अकॅडमी. म्हणजे अशी परिस्थिती जाली. आमचे बरे टॉप स्विमर्स आहा ते आतां कोण तरी बेंगलोर एकाडमीक गेल्या, कोण आनी खंयच्या एकाडमीक गेल्या. दीस इज द सिच्युएशन. आनी म्हणून म्हाका दिसता हांवें एक सजेस्ट केल्लें तुका की पणजेचो स्विमींग पूल आतां रेडी जाला. थिंक ऑफ टायींग अप वीथ सम एकाडमी. लायक हांवें सजेस्ट केल्लें की ग्लेनमार्क एक्वेटीक फावंडेशन आसा, तांणी आज तालकोत्रा स्टेडियमाचो पूल घेतला, तांणी बेंगलोराक एकाडमी स्टार्ट केल्या, तांणी तुगेले बॉम्बे पूल घेवन एकाडमी स्टार्ट केल्या. दे टेक केअर ऑफ द, तांणी इंटरनॅशनल कोचीस हाडल्या, ऑस्ट्रेलियाचे कोचीस हाडल्या. वाय डोंट यू थिंक ऑफ टायींग वीथ दॅम? वी कॅन टाय वीथ दॅम, टाय अप वीथ दॅम. एक तांकां 2-4 लेनी तांकां दिवन हें करून कितें करून जाल्यार आमचो स्टँडर्ड वाडटलो, एकदम भुरग्याचें हें वाडटलें. स्पिकर सर, एक गजाल अत्यंत म्हत्वाची तुजें सांगलें पुलाचें. तूं सांगिल्लें पळय 1 वर्स पूल जावपा ना म्हणून, तेन्ना तेंच सांगलें ताका. तूं म्हापशें धाडटलो म्हणून भुरग्याक, तूं तूं म्हापशें धाडटलो म्हणून जालो भुरग्याक. स्पिकर सर, एक अत्यंत म्हत्वाची गरज जे स्पिकरान इमिजिएट आनी मिनिस्टरान इमिजिएट एक्शन घेवपा जाय, अपॉयंटमेंट ऑफ कोचीस. आज स्विमिंगाक कोचीस ना. एक आतां पळय आमी फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा वी वर नॉट एबल टू सेंड डायवर्स फॉर द नॅशनल्स. त्या डायविंगाचो कोचूच ना. आनी आमकां डायविंगाक 8-8, 10-10 मेडल्स मेळटाले. एक कोच आशिल्लो नरसिंह म्हणटा तो बाबडो जालो जाणटो आनी रिटायर. सो एक 2-3 डायविंग कोचीस आनी 2 NIS ट्रेन्ड स्विमींग कोचीस. प्रिलिमिनरी कोचीस न्ही, हांव सांगता ते कोचीस म्हटल्यार तुमगे ते रोखडेच प्रिलिमिनरी कोचीस घालतात. तांकां दे कॅनॉट ट्रेन स्विमर्स. ते हें ताबडतोब तुमी लक्षांत घेवचें. जाल्यार म्हाका दिसता स्विमिंगाक परत एकदां मातशें बरो स्टँडर्ड, बरें मेडलां मेळपाचे आमकां चान्सीस आसात. स्पिकर सर, एक स्कीम तुमची आसा फायनान्शियल एसिस्टंट टू स्पोर्ट्समॅन. ती मातशे टायमार ते सगळे जाणटे प्लेयर्स, सगळे रिटायर ते, म्हणजे थोडे आतां 70 जाले, 80 जाले, 1-2-3 जाण हांव रावता थंय मालबाटार रावता ते मातशे जर पयशे टायमार मेळना ते रोखडेच म्हज्या घरा कडेन येता. कारण हांव परिस्थिती तांची जाणा. तांणी ते खेळ्ळे, तांणी कांय जोडलें ना तेन्ना त्या टायमार ते तशें नासतालें कांय. पूण तांकां टायमार पयशे मेळटा, इतलें मातशें तूं पळय खंयच्यानी जाल्यार कितें करून. स्पिकर सर, उलोवपाक स्पोर्ट्साचेर खूब आशिल्लें, पूण तो इंट्रस्ट घेवन काम करताय आतां. ताका लागून हांव चड आनी उलयना, कारण ताजें इज ओपन फॉर सजेशन. आनी पयर तो मडगांवां बॅडमिंटनाक आयलो रोखडोच, आनी ताणें पळयलें म्हणजे कितें कशे पद्दतीन थंय टुर्नामेंट चलतालो, हाव मेनी प्लेयर्स आर पार्टिसिपेटींग, तेंय ताणें पळयलें. सो म्हाका दिसता तूं मातशें इंट्रस्ट घेवन जर स्टेप्स डिसिजनां फास्ट घेतलीं जाल्यार तें बरें जातलें. थंयच्यान येता हांव आर्ट एंड कल्चराचेर, डिमांड नंबर 43. स्पिकर सर, हांव चीफ मिनिस्टर आसतना हांवें 2 पॉलिसी केल्ल्यो अत्यंत म्हत्वाच्यो. वन वॉज स्पोर्ट्स पॉलिसी. गोवा वॉज द फर्स्ट स्टेट इन द कंट्री टू प्रिपेर अँड नोटिफाय अ स्पोर्ट्स पॉलिसी ऑफ इट्स ओन, जातूंतल्यान भुरग्यांक मार्क दिवपाचे आमी त्या वेळाचेर हें केल्लें. डिस्ट्रिक्ट चॅम्पियन सगळ्या लेवलाचेर मार्क दिवपाचे. सेकेंड पॉलिसी वॉज कल्चरल पॉलिसी. आतां दोनी पॉलिसी बरोबरच जाल्ल्यो. स्पोर्ट्स पॉलिसी इम्प्लिमेंट जाली, आमी व्हडले म्हणजे इवन नॅशनल लेवलाचेर डिबेट जाली ताचेर. इफ गोवा कॅन हॅव ए स्पोर्ट्स पॉलिसी, वाय नॉट अदर स्टेट्स, अशें सुद्दां हें जालें. CTVन बी तांणी हें केलें डिबेट. आतां कल्चरल पॉलिसी वॉज ऑल्सो ए गूड कन्सेप्ट. आर्टिस्टांक मेळपाक जाय न्ही. आमी जर स्पोर्ट्साक इतलो टायम डिवोट करता, तांकां जर आमी ग्रेस मार्क दिता, तांकां जर आमी प्रिफरन्स दिता, जाल्यार जे परफॉर्मन्स करतात वेरियस टायप्स ऑफ परफॉर्मन्स करपाक तांकां टायम एनर्जी पेड्यार करची पडटा. स्पिकर सर, वाय नॉट टू देम असो जाता. आनी कल्चरल पॉलिसीक सगळें केलां. म्हजी मिनिस्टरा कडेन म्हाका मिनिस्टरान रिप्लाय दिला की ग्रेस मार्क स्कीम हॅज बीन फॉर्म्युलेटेड अँड सबमिटेड टू द गव्हर्मेंट. आतां हो म्हाका रिप्लाय आहा, हें तुवें बेगीन म्हणजे एटलिस्ट
इम्प्लिमेंट जावन ह्या वर्साच्यान तें म्हाजें बिकॉज आनी उमेद येतली भुरग्यांक पार्टिसिपेट जावपाक. दीस इज द बेजीक क्रक्स. स्पिकर सर, एक सदांच हांव फॉलोअप करतालो. म्हजो आमचो कलीग बाब जोशुआ, म्हापश्यां रवींद्र भवन अत्यंत गरजेचें. सारकें मरे? कित्याक कितें जाता, पयलीं आमच्या भुरगेपणां नाटकां येतालीं पळय न्ही, सो नाटकाचें जें पळय हें आसा तें म्हापशेकार डिसायड करताले. म्हापशेकार कॉमेंट मारताले नाटक एकदम बरें, तें नाटक सक्सेसफूल सगळ्या गोंयांत. म्हापशेकारांनी जर रिपोर्ट दिलो की नाटक बाबत, त्या नाटक आनी मुखार खंय चलना आशिल्लें. अशें एक म्हापशेकाराचें एक हें आशिल्लें नाटकांक लागून. आतां त्या शहरांत रवींद्र भवन ना हें खरेंच हांव आसतना बी प्रयत्न केलो. ताजो बापूय बाब फ्रांसीस डिसूजान आमकां एक दोन जागे दाखयले, पण कांय कारणाक लागून तें उरलें. म्हाका दिसता एक खंय तरी बरें सेंटराक अशें बरें खंय एक बरें रवींद्र भवन म्हापश्यां जावचें. कारण तें अजून म्हाका सांगतात नाटककार बिटकार मेळ्ळे जाल्यार आमकां म्हापश्यां अजून जायना अशें म्हणून. स्पिकर सर, तेंच्या नांव डिमांड नंबर 78 ट्युरिजमाचेर येता. ह्या ट्युरिजमाचेर सगळे जाण उलयल्यात. एकच म्हाका दिसता की ट्युरिजमाचो बोर्ड जालो, पूण अजून ज्या पद्दतीन इम्प्लिमेंटेशन स्टार्ट जावपाक जाय आशिल्लें तें स्टार्ट जावना. एक क्वेश्चन आशिल्लो म्हाका, ट्युरिजमाक कितले हें आसा काय म्हणून पयशे, ते फंड्स एलोटेड फॉर ट्युरिजम. एक क्वेश्चन आशिल्लो 14/7/2022 तर स्टेट फंड सामके कमी दाखयता एलोटेड टू ट्युरिजम. आय डोंट नो 17-18-70 लाख. रिप्लाय आहा 18-19-80 लाख स्टेट फंड्स. स्टेट फंड्स, आय एम टॉकिंग अबाउट स्टेट फंड. 19-20 75 लाख, 20-21 75 लाख, 21-22 75 लाख. आणि सेंट्रल फंड्स 4,686 742. म्हणजे पळयलें जाल्यार तुजें ट्युरिजम सर्वायव जाता इज ओन्ली ऑन सेंट्रल गव्हर्मेंट फंड्स. स्टेट गव्हर्मेंटाचें कॉन्ट्रिब्युशन कांयच ना. मागीर आनी एक आशिल्लो म्हाका, आनी एक अशेंच विचारिल्लें हांवें. आनी एक क्वेश्चन आशिल्लो कितलें हें दिलां काय म्हणून. ताजेरय तुका कांयच रिप्लाय आसा नील म्हणून. हे पळय फंड्स एलोटेड टू गोवा टुरिजम बोर्ड. ते रिप्लाय आसा 19-20 बोर्ड हें केलां केन्ना 18 काय 19. 19-20 नील, 20-21 नील, 21-22 1 कोटी आणि 22-23 2.5 crores एज ऑन डेट. पूण युटिलायजेशन नील दाखयता. हांव नकळो कितें चलता तें. एक म्हाका याद जाता की TTAGच्या एका कोणे तरी एक लेटर केल्लें चीफ मिनिस्टरा तेन्ना, मिशन 30% कमिशन म्हणून. हे ट्युरिजमाक एक नवो कन्सेप्ट आयला. आनी म्हजो कलीग बाब सुदीन ढवळीकर हांगा बसतालो ह्या वटेन, ताणें तें लेटर एकदां टेबलाचेर दवरिल्लें. हें कितें चल्लां काय म्हणून, हो कसलो नवो कन्सेप्ट काय म्हणून. आनी हें एक्सपेंडिचर नील दाखयता. तें मातशें पळय स्पिकर सर. एक इव्हेंट्स रोड शोज, आतां हांव ते पळयतालो खंयच्यान कितले ट्युरिस्ट आयले काय म्हणून. ट्युरिस्ट खूब तुमी सदांच हांगा उलयता आसतना रोड शोचेर आनी हाजेरच उलयताले. रोड शो इतले करतात, पूण खंयच्या राष्ट्रांनी पावल्या रोड शो करपाक हांव नकळो. ज्या राष्ट्रांतल्यान म्हाका दिसता ट्युरिस्ट कोण येवपाचे चान्सीस ना अशा राष्ट्रांनी तुमी पावल्या. सी, गोंयांक सद्या रोड शोज करपाचे गरज आसा, तुकाय खबर आसतली. कारण नॉर्मली खंयच्याय कंट्रीन गेलो आनी एअरपोर्टाचेर तूं कोणी जर तुका कस्टम ऑफिसर किंवा कोणी हे विचारतात यू आर फ्रॉम वेर इंडिया, वीच पार्ट ऑफ इंडिया, गोवा म्हटलें की तांचें रिएक्शन आसता, ओ यू आर फ्रॉम गोवा, ब्युटिफूल प्लेस. हें नॉर्मल रिएक्शन आसता. म्हणजे गोंयचें ब्रँड सगळ्याक पावला, आख्ख्या जगांत पावला. ताजे खातीर कोट्यांनी रुपया भायर वचून तो शो करपाची गरज ना. आतां शो कसले करता तें आमकां खबर आसा, तें कितें चलता तें आमी जाणा. आनी म्हणून म्हाका दिसता ते पयशे ताजेर खर्च करपा पेक्षा यू पूट इट ऑन द इन्फ्रास्ट्रक्चर, यू क्रिएट सम इन्फ्रास्ट्रक्चर. आतां तुका काय तशी उमेद आसपाना व्हडली भायर भोंवपाची, म्हाका दिसना. कारण कित्याक ताणें भोंविलो आसता ताका ती व्हडलीशी उमेद नासता भायर भोंवपाची. स्पिकर सर, ते PR एजन्सी म्हाका आतां उलयता आसतना कारण की PR एजन्सी तुमी आनी सेपरेट अपॉयंट केलें म्हणून. तें पळय, म्हाका चीफ मिनिस्टरान ह्या हावसाक एश्युरन्स दिल्लें आसा की PR एजन्सी वील बी अपॉयंटेड ओन्ली बाय डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन. तेच एक अपॉयंट करतले. आख्ख्या सगळ्या हांकां एकच PR एजन्सी आसतली वीच विल बी अपॉयंटेड बाय डायरेक्टर ऑफ हें म्हणून इन्फॉर्मेशन. तें मातशें पळय, नाजाल्यार ताजेरच पयशे खर्च जातले. स्पिकर सर, एक सिग्मो आनी कार्निवाल हांव नकळो आतां 2 वर्सां जालीं मडगांवांत आनीक जो ऑर्गनायज केल्लो ताजे अजून तांकां पयशे मेळना.
आनी तातूंतल्यान थोडे ते पळय कोणें तियात्र हाडिल्ले कितें हें हाडिल्लें प्रोग्राम्स हाडिल्ले तांकां वचून पयशे दिवना म्हाका दिसता हें प्रायोरिटीचेर तूं एक म्हयने भितर हें मातशें रिजॉल्व कर मडगांव शिगमो आनी कार्निवाल पयरच्या कार्निवालाचे शिगम्याचें मेळूना ताचे फाटल्याय मेळूना तें मातशें खंय नाल्यार फुडले खेपे कोण करपाक भानगडी पडपाना दुसरी गजाल आमकां मडगांवच्या सगळ्या सिटिजन्सांक कोलवा आनी बाणावलेचे बीच लागतात जो आमचो कलीग वेन्सीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आयताराक शेनवाराक मॅक्झिमम लोक वता जाल्यार कोलवे आनी बाणावले तुका सगळे कोलवेचो रोड बाणावलेचो रोड तशें आसता आतां ह्या बिचाची परिस्थिती ताणें सांगलां खरेंच ह्या बिचाची परिस्थिती बरी ना सो मातशें तूं पयर विजिटी केल्या ते इमिजिएटली कितें तरी म्हणजे फुडलो पळय जेन्ना सिजन स्टार्ट जातलो तेन्ना एटलिस्ट लोकांक थंय गेल्यार बसपाक तरी मेळपाक जाय भुरग्यांक खेळपाक तरी मेळपाक जाय ती परिस्थिती थंय सद्या ना तुवें पळयलां आसतलें म्हणजे तूं गेल तेन्ना आय थिंक यू शूड हॅव सीन तिसरें एक जें विजयान सांगलें की एक तोल्सांत जर स्प्रींग आसा ती म्हाकाय लागता आनी ताकाय लागता एक सायड ताज्या हातूं पडटा एक सायड म्हज्या हातूं पडटा ही स्प्रींग जवळ जवळ हांव मिनिस्टर आसतना हांवें फुल्ली ब्युटिफाय केल्ली ताका जवळ जवळ 10 वर्सां 12 वर्सां तरी जालीं म्हाका दिसता अत्यंत बरें तें म्हणजे उदक सामकें दोळ्यांक बी बरें ती मातशी इंट्रस्ट घेवन तुवें मातशी ब्युटिफाय परत एकदां ब्युटिफाय करून दिवची अशी म्हजी रिक्वेस्ट आसा स्पिकर सर टुरिजमा वयल्यान हांव डिमांड नंबर 82चेर येता IT आतां ITचेर आमी सदांच म्हणटात वी हॅव मिस द बस गोंय हें IT सॅक्टरांतल्यान पूर्णपणे भायर पडलें वेगळी वेगळी कारणां आसतलीं हांव त्या कारणांत वचना पूण हांव कर्नाटकांतल्या शिमोगा म्हणटा थंय पावलो एक दीस शिमोगा म्हणटा तें व्हडली टॉप टावन न्ही बट दॅट शिमोगा हॅज गॉट ट्रिमेंडस IT इन्फ्रास्ट्रक्चर थंय इन्फोसीस आहा म्हणजे ना ती कंपनी म्हाका ताणें दाखयलें आय वॉज ऑल्सो सरप्रायज की शिमोगा सारकें म्हणजे शिमोगा हॅज कम ऑन द इंटरनॅशनल मॅप ऑफ IT आमची अपेक्षा आसा आनी आमकां दिसता की गोंय शूड कम ऑन इंटरनॅशनल मॅप ऑफ IT नाजाल्यार आज तूं बेंगलोर जर वता फ्लायटीन बेंगलोरच्या फ्लायटीचेर गोंयकार खूब मेळटा जाणटेले चडशे लोक आसता आवय बापूय तांकां विचारलें जाल्यार ते सांगतले आपल्यालो चलो किंवा चली बेंगलोर आसा आनी वी आर गोईंग देर आनी एक दीस अशी परिस्थिती येतली चले कोण थंय गेल्या ते लग्न जातले थंय ते थंयच सेटल जातले आवय बापायक व्हरतले दे वील नॉट कम बॅक टू गोवा गोंयांत कितें आसा काय म्हणटले कित्याक येवपाचें आमी गोंयांत म्हणजे दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणजे तूं ते जे पळय भायर वतात कारण इंजिनियर आतां कितले जातात प्रत्येक वर्सा इंजिनियर जाता ITंतल्यान भायर वता तांकां आडावप एक पूण गेल्ले आसा तांकां सुद्दां जर बरे जर कंपनी आयल्यो गेल्ले आसा थंय आसा ते सुद्दां दे वॉन्ट हेजिटेट टू कम बॅक प्रोवायडेड दे आर टेकन केअर ऑफ तांचें टॅलंट तांचें हें तें ताजेर मातशें तुवें जर लक्ष दिलें जाल्यार म्हाका दिसता ITच्या सॅक्टराक खुबसो रिलीफ मेळपाक शकता थँक्यू स्पिकर्स जी तारोलकर नंबर 42 स्पोर्ट्स ओदो टायम उलोवपाक मेळोंक ना फक्त 2 पॉयंट्स म्हाका सांगपाक जाय ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराक पेरंट्स जे आहात जी भुरगीं आयज बऱ्या पैकी मेडल्स हाडटात जी 10थान आहात 12थान पावतात तेन्ना तेंचे पेरंट्स आहात ते खंय तरी भुरग्यांक ते आडयता कित्याक ते शिक्षण जाय म्हणून आनी शिक्षण कित्याक लागून जाय फुडें शिक्षण कंप्लीट जाल्या उपरांत जॉब जाय म्हणून सो ह्यो विशय आहा तो एक एग्जाम्पल दिता तुमकां पंजाबाक 2008 जेन्ना इंडिया टीम गेली 5 जाण प्लेयर पंजाबचे गेले जेन्ना ते रिटर्न येयले तेन्ना पुलीस डिपार्टमेंटान डायरेक्ट DYSP पोस्ट दिले तशेंच आयज पुलीस डिपार्टमेंट पंजाब पुलीस डिपार्टमेंट तांकां जे नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलीर वयता तांकां जॉब्स दितात तशेंच आनी कितलेशेच स्टेट्स जॉब्स दितात हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर अशी कितें तरी पॉलिसी इम्प्लिमेंट कर की जे नॅशनलाक इंटरनॅशनल लेवलार वयता तांकां खंय तरी जॉब वेकन्सीज जे एका डिपार्टमेंटान दिवचे पयलीं आमच्या टायमाचेर आनी तेजे पयलीं सुद्दां MRF टीम्स आसलेले MRF टिमी चलयताले परत कस्टम्स चलयताले गोवा पुलीस चलयता अजुनूय चलयतात अशें जर आमचे डिपार्टमेंट्स आहा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावं PWD डिपार्टमेंट जावं हे डिपार्टमेंट एक टीम जर घेत जाल्यार आमचो स्पोर्ट्स म्हणटा तो गोंयचो स्पोर्ट्स वयर सरतलो आनी सेक्युरिटी आसतली प्लेयर्सांक नॅशनल्साक गेल्या उपरांत कॉन्फिडंट आसतलो पेरंट्सांक की तांकां जॉब मेळटलो म्हणून दुसरो विशय आहा तो आमचो इंडोर स्टेडियम आयज आमचे कडेन श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आसा आनी एक इन्सिडंट सांगता तुमकां हांव जेन्ना पोर्चुगलाक लुसोफोनिया गेम्साक टीम लीड करून गेल्लो तेन्ना थंयसर
जेन्ना थंय इंडोर स्टेडियमान पावलो, ग्रावंड थंयसर पळयता तो ग्लॉसी कहो दिसोंक लागले, चकचक शायन मारूंक लागले. आमी सगळे प्लेयर पयलीं भियाले, अरे आमी स्लीप जायत काय म्हणून. स्लीप जावचें नासलें, तो इंटरनॅशनल हाय लेवलीचेर कोर्ट बऱ्या पैकी आसलो. पूण आमी जेन्ना इंडोरान खेळोकूच ना तेन्ना थंय गेले, तेन्ना आमी वॉर्म अप, पोर्चुगल आनी आमची टीम फर्स्ट मॅच आसली, आमी वॉर्म अप करताले. वॉर्म अप करता आसतना आमचो एक प्लेयर तकलेन तेच्या अशें जालें, आपूण स्लीप जातालो, खरोच स्लीप जालो आनी तेजो एल्बो डिसलोकेट जालो. सांगपाचें इतलेंच आहा की हांगासर जेन्ना आमी 45 days कॅम्प घेतलो फातोर्डा आनी टार रोड भायलो पावसाचे दीस, 45 days ते टार रोडाचेर खेळ्ळे आनी जेन्ना उदीक नासल्या ग्रावंडार ते मातयेच्या ग्रावंडार खेळ्ळे. आयजूय तीच परिस्थिती आहा. हांव ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराक इतलेच रिक्वेस्ट करता की जेन्ना आमचे टिम्स वयतात इंडोर्स खेळपाक नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर, तेन्ना हांगा इंडोर यो स्टेडियम बांदला स्पोर्ट्सा खातीर, तो स्पोर्ट्सा खातीर युटिलायज जावप. आयज आमी पळयतात थंय व्हडले व्हडले इव्हेंट्स जातात, पूण स्पोर्ट्स एक्टिविटीज कांय जायना. पावसान आयज गरज आहा आमचे जे स्पोर्ट्स आहात तांकां थंय तेंच्यांनी प्रॅक्टीस करची. लास्ट आनी एकूच सांगता, आमकां आयज ग्रामीण भागांत टॅलंट हंट प्रोग्राम ह्यो आमकां आयज स्टार्ट करपाची गरज आसा. आनी कॅच द यंग म्हणून एक टायटलान आमी फुडें गेले जाल्यार आमकां बऱ्या पैकी ग्रामीण भागांतली भुरग्यांक हाडून वयर प्रमोट करपाक मेळटले. तशेंच आयज सिनियर मोस्ट आमच्या ऑनरेबल मेंबर श्री दिगंबर कामत आतां उलयल्या की स्पोर्ट्स पॉलिसी. म्हाका दिसता स्पोर्ट्स पॉलिसी बरी तितलीच वायट. बरी कित्याक भुरगे खेळटात, नॅशनल्साक गेल्या उपरांत तांकां मार्क्स मेळटात, पूण फॅक्ट परिस्थिती सांगता तुमकां, जे एसोसिएशन्स चलयतात ते 8 जाण भुरगे आहात ते खेळपी वयतात. रिमेनींग वयतात कोण, अध्यक्ष प्रेसिडेंट आहा, सेक्रेटरी आहा, वा तेंचे सोयरे कोण आहा तेंची भुरगीं वयतात, कित्याक तांकां 10 मार्क्स पडटात आनी पास जातात म्हणून. सो ह्यो पॉलिसी इम्प्लिमेंट करतना परत एकदां हेचेर विचार करचो. थँक्यू. अलेक्स बाब. स्पीकर सर, टुरिजमाचेर उलयता आसतना टुरिजमाचेर चड उलयना, फक्त फ्यू पॉयंट्स. वन, गोवा एस्कॉर्ट सर्वीस म्हणटा ती एडवर्टायज जाता, जावं हेजेर जाता वेबसायटीचेर बी. म्हाका दिसता यू हॅव टू पे अटेंशन टू इट. यू कांट अलाव इट टू जस्ट पास थ्रू. Some complaint you have to file in cybercrime to stop this nonsense that is going on, spoiling the name, defaming of name of Goa. Tourism म्हणटा आसतना आयकॉनीक बीचीस म्हणटाय ते आयकॉनीक बीच म्हणून कोलवा जाता. एक 2 इंच बीच म्हगे रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टरा कडेन, 2 इंच बीच्यो एक आहा ती सीज हें कर, फ्रीज कर एंड कीप इट फॉर पोस्टेरिटी. कोलवा बिचीचेर जावं एक सावथाक एक नॉर्थाक. सावथा पड एक बीच आहलेली, ती लोक आदले लोक वयताले, ते कितको वयताले बडे, चलोन वयताले, बसीन वयताले, जावं आनी कित्यान वयताले, जावं तांकां हें जातालें, तांकां it was like a few days holiday. They used to go for a bath. Some old people used to go, some families used to go. ते भाशेन एक 2 बीचीस फ्रीज कोन आहा ते भाशेन दवरपाक, टू मेक इट लूक लायक सारकें टिपिकल गोवन बीच म्हणून दवरपाक एक जात जाल्यार प्रपोजल करपाचो. स्पीकर सर, आप कीप म्हणटा आसतना लायक यू कूड हॅव अ स्ट्रेच, you could have a model stretch, something like that. 2 beaches in South Goa. I'm not telling you to freeze construction and freeze the growth there, only in 2 beaches in South and 1 in North. Speaker sir, aapki beaches munta asthana, I think Drishti is doing so much service. Now they want to go for cleaning, they want to go for so many things. They should not. There should be specialized agencies, or rather give it to the locals. They will do it much better, wasting so much of money, Speaker sir. आतां मसाज पार्लर्सांचे जायतें जालां, आनी पुत्तून आनी ते आनी इश्यू आनी करपाक. यू हॅव टू स्टॉप इट, यू हॅव टू पूट, अदरवायज वॉट हॅपन्स, दीस मसाज पार्लर्स, देर आर टाउट्स, दे प्रॉमीस लॉट ऑफ थिंग्स, दे स्पॉयल द नेम ऑफ गोवा. दीस टाउट्स हॅव टू बी स्टॉप्ड. टाउट्स म्हणटा खंय वयत थिंग जालें, पणजे भितर सरलो तूं गाडी हाडयता, पणजे भितर सरलो तूं गाडी हाडयता कजिनो वचपाक काय म्हणे, कितें चल्लां स्पीकर सर. नाव टुरिजम मिनिस्टर शूड स्टॉप दीस थिंग्स. These fellows, they spoil the name, or they take money, they don't give the service that is. Next day, the person who comes, आपण book केला, त्याक पैसे घेऊन गेला, तो हाल चौकने कोणना, कोण एक registered ना. Nothing the government is doing to see who is the fellow also. तो कोण भायला येता आनी तो he is not from here also. That tout is not from here also. Why are you allowing these people to just go and do whatever they want and in this city? Speaker sir, I think e-visas for UK citizens, I think e-visa bade ha, the government has to look into this. British citizens want e-visas. They are one of the people who give business to us. तूं तेंकाय पासून
हें कोतलो स्टॉप कोतलो तांकांय पासून जे फ्रीडम मेळटा तांकां झूप येवपा तेंय तूं स्टॉप करूं सोदिता हाव वील युअर टुरिजम इनक्रीज स्पीकर सर दिस इज अ चॅलेंज फॉर यू फॉर एज फार एज टुरिजम इज कन्सर्न स्पीकर सर आख्खेच तूं आतां सगळे प्लेसीन चोयट खूंय वयत थिंगा कोण इवन ऑन अदर सायड्स इटरीज आहाय जावं कितें बारीक हें आहा you have to put a check and keep something like you cannot allow anybody to do business. I understand go look in the name of locals even outsiders are coming out doing business locals आहाय ते काटाय ते विकताय there should be a check locals आहा जाल्यार ते खरें local कोत्ता काय ते आनी कोणा दिला तें चोवपा जाय you have to check you have to stop this why you're looking at into tourist you're looking into tourists that the kabrala sogla bara to sark expert ni tek mashe tu ek kaam go tek gyan boys boroi tek sol tu sang ni barbari speaker sir I'm talking of all this why you're looking at infrastructure challenge is there before you now kolwa beach in kam kele tu challenge kide sark borbashin je loka jay te kam korpache not somebody coming here after next term somebody coming here what you did kam vicharbani this is the challenge before you now I want to see Rowan County as a minister who will say, "Upon kite kelman dako," but this is a challenge before you. I used to always talk of young ministers working, so I think this is a challenge before you. Speaker sir, आता small hotels आहे, तेंगे booking जाता. कोण check करना, कोण booking करता? आणि हुई बारीक हॉटेलां हुई घालताय जावं कितको पयशे येता कितें काय ना. So the booking for these registered hotels, which are paying you so much of tax, so much of revenue is generated for you. You're allowing somebody who is not known, who is not from here, just books somewhere and allows a tourist to come and stay somewhere. This has to be stopped because those people have invested money in the whole thing. They have seen to it that they have put their lifetime savings and earnings into it. Speaker sir, all this with the stouts, everywhere, boats sankode, night clubs sankode, soglang tourist harass kotai. That has to stop. You have to come up with a mechanism where you will have 4 or 5 from the department in one registered place, if at all somebody wants, or a helpline from the government. Whatever problems that will stop that the industry has will stop. Speaker sir, talking about sports. Sportsaचे उलयता आसतना आमी कुर्तोरी ग्राउंड आहे. तो कुर्तोरी ग्राउंड पडे आहा तो सारको डेप्लेटेटेड कंडिशन तान चोवपाना. In fact, it is such disgraceful that net आहा ते हेडटा आसतना कोणाको instead of playing and to keep yourself fit, it is like playing and damaging yourself. So is that a sports facility for somebody to get hurt? That is the question which people are asking us. So I am asking the same question to you. I have been after the department for the last maybe 5-7 years to see that something is done. Nothing has been done. Ata MP chair kit काम केला and think election kit दिसती पडा. So I don't want this time assure me that the whole ground will be taken up. Not much money is required. It is not a big expenditure, but the expenditure which is necessary for a ground, at least in that आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एकूच ग्राउंड आता बरो ग्राउंड करपा आता. स्पीकर सर आमगे एक पॉयंट घेता तो आमगे दिस टायम आमगेलो शाबुद्दीन साईद म्हणून एक आहलो. आय थिंक द डिपार्टमेंट मोटोक्रॉस जावं ऑल इंडिया मोटोक्रॉसाक तेणें पार्ट घेला. ही इज अ व्हेरी गुड रायडर. स्पीकर सर आय थिंक he has got almost 3 titles in his favor. The SAG or the sports department has given him facilities. I think he should be considered for some award or something from the department where he will be, encouragement will be given to him to come up. Because sir, I am not talking of only him. There are others maybe in other fields. They should also be considered, at least those who go to high level of in any sport. So that is my he has been given 1.75 lakhs, that's what the minister is saying, and I know he's been given, but that is not sufficient because the cost of it, the bikes, everything are very expensive. Speaker sir, with this I would expect the minister to consider by sports पडे आहा तो आमगेलो दोनी एक कुर्तोरी एक ग्राउंड पडे आहा तो बरो हें करपाचो बरो कोण म्हाका दिवपाचो कित्याक it is in required. Speaker sir, GFTC staff पडे आहा तेंगेले issues आहाय. तेंगे कोचिजांक रेगुलरायझेशन जालना जावं तेंगे सॅलरी मेळना तेंगे इश्यूज आहाय. दे हॅव ट्रेन पीपल
You have to see whether how best you can help them to see that their issues are settled. But they, after all, do some work. Because IT चे उलयता आसतना हांव सदां उलयतां हे आमगे टेलिफोन्स पळय आमगे सेल फोन्स आहाय ते कॉल ड्रॉप जाता आनी कितें जाता नेट कनेक्टिविटी ना एनी फोन हो आतां नोकिया आहा हो कोणो आयडिया वोडाफोन आनी कितें जाताय ते एकूच म्हाका सांग न्ही स्पिकराकूच सांग न्ही तुगे फोन सारको चलत काय म्हणून आनी तुका बिल कितू येता तें तुका सांग न्ही. In fact, I think the department should do something to check or put a regulatory or, come up with something where, this is the state of Goa. The government has to have some check and balance on them. We can't say, no, it is not coming here, it's coming in this domain, that domain. Now, England domain, that I'm just telling you. Somebody has to ask them because the common man is involved. Minister phone, MLA phone, okay, the common man also is involved. If we ourselves are going to complain about such type of thing, what about other speakers and even small towns, barik villagini? What is the net connectivity? What is the government doing to see that there is net connectivity? The children are having problems. There are many parents who are complaining. Sometimes they can't answer the classes which are they cannot even go for some tests. There are online so many things happening. Even applications are online. If our net connectivity, we are talking of Connect India. I think you are disconnecting India. So I think you have to come clean on this, disconnect India and make it Connect India. Thank you, Speaker, sir. Manya Amdar Michael Lobo. Speaker, sir. आयच्या डिमांडाक सगळे डिमांड जे लिस्टेड आहा ताका ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आहा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन IT, ऑनरेबल मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे आदी IT मिनिस्टर आहलो केपेबल, पूण जो नारो आमच्या प्रायम मिनिस्टरान दिल्लो आहा डिजिटल इंडिया, हो म्हाका दिसता एकम्प्लिश करपाक म्हणजे to put it in place. It's a bigger task, especially in a small state of Goa. म्हणजे स्टेट धाकटुली आहा, इजिली करूंक जाता आमकां, पण म्हाका दिसता खंय तरी आमी फाटीं उरले आहा. ड्युरींग पॅन्डेमीक आमकां सगल्यांक कळोन येयलें की आमी कितले फाटीं आहा पळय ते. IT इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको एक्सपोज जालो. आनी कित्याक एक्सपोज जालो? कित्याक गव्हर्मेंटान सांगलें की सगळे ऑनलायन स्टडीज जावपाची गरज आहा म्हणून. स्कूल्स सगळी ऑनलायन, घरा लागीं बसून स्टडी करप. इवन ऑफिसीज वर वर्किंग ऑनलायन. आख्खे इंडियेचे लोक गोंयां येवन रावले, रेंटेड हावजीस घेवन रावले, ते ऑनलायन काम करपाक लागले. पूण नेटवर्क कनेक्टिविटी म्हाका दिसता खंयसरूच ना जाली. Even places like Mapsa and Panjim started facing problems. Students had to walk kilometers and go up to the hills. त्या टायमार थोडे न्यूजपेपराचेर फोटो पळयताले आमी, थोडे videos, WhatsApp groups, and that time you were also in the opposition. You have raised this issue in the assembly, and you know the difficulties in this department. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की गोंयभर कनेक्टिविटी दिवपाक तुवें वावुरचें, आनी एट द सेम टायम कंजेस्टेड एरिया आहा थिंगा तो टावर घालूंक दिवचो ना, मातसो भायर, पूण घालपाचें. थोडे लोक येवन तरी म्हणटले नाका घालूं हिंगा, पूण घालूंक जाय. वी हॅव टू पूट आवर फूट डावन अँड पूट दोज टावर्स नॉट इन अ व्हेरी कंजेस्टेड एरिया, एट द सायड. आतां हायवे आहा, हायवे बरी जाल्ली आहा, हायवेचेर सगळ्याक घालूंक जाता. कितलेशेच जाग्यार जागो आहा कनेक्टिविटी दिवपाक. स्पीकर सर, स्टार्टअप पॉलिसी आमी तेन्ना आयकलेले जेन्ना रोहन बाब खंवटे मिनिस्टर जालो. ही हॅज गॉट द नॉलेज. हाऊ मेनी स्टार्टअप्स हॅव बीन आयडेंटिफायड? आय एम टोल्ड दॅट बेनिफिट्स हॅव नॉट बीन डिस्पर्स्ड फॉर इयर्स. जे बेनिफिट्स जे स्टार्टअप जाल्ले तेचेर डिस्पर्समेंट जावंक नासता, खूब वर्सां जालीं. पळोवपाची गरज आहा. ITन म्हाका दिसता खुबशे वस्तू आहा करपाचे. सॉफ्टवेअर टेक्नॉलॉजी पार्क जे गोंयान जावपाक जाय, आनी गोवा शूड बी शोकेस्ड लायक द अदर स्टेट्स इन इंडिया जे ITन सारके फुडें आहा. जो तर गोवा इज अ स्मॉल स्टेट, वी कॅन टेक इट. डायनॅमीक मिनिस्टर इज देर.
आनी तुजे कडेन टायमूय आहा आतां. यू स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनींग बट यू ब्रिंग रिजल्ट्स. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी पयले स्टार्ट जावपाची गरज आहा. पेपर वर्क अजुनूय चालू आहा. तूं मामलेदारान वच, डेप्युटी कलेक्टरान वच, तालाटी कडेन वच, खंयसरूय वच, सारके सगळे डिपार्टमेंटांनी सगळे पेपर पेनानूच बरयता ते अजुनूय, कोणूच यूज करिना तुजी टॅक्नॉलॉजी. डिजिटायझेशन एंड मेकिंग अवेलेबल सर्विसीस ऑफ इन्फॉर्मेशन इन ऑनलायन, म्हणजे जे हे करपाक जाय इज नॉट फुल्ली बीन अचिव्ड. RTI एप्लिकेशन जे आहा ते ऑनलायन घालपाची गरज आहा. आतां आमी एप्लिकेशन वयता थिंगा स्टॅम्प वॉल लायता, रेवन्यू एडेसिव्ह स्टॅम्प तो दिता, थिंगा सगळे दिता. वोसोन कित्याक दिवपाक जाय? RTI एप्लिकेशन मेक इट ऑनलायन. आनी हें करीत जाल्यार तूं म्हणजे डिपार्टमेंटांनी गव्हर्मेंटाचे पयलीं करीत सगळ्याक, स्टार्ट फ्रॉम ऑल द रेवन्यू डिपार्टमेंट्स, देन ऑल द पंचायत्स, RTI एप्लिकेशन्स, आनी तितून तुवें ट्रेनींग दिवपाची गरज आहा. सगळे आमचे जे स्टाफ आहा, गव्हर्मेंट स्टाफ पयलीं तांकां ट्रेनींग दिया. कंटिन्युअस IT training and knowledge upgradation is required for all government staff, so they can provide efficient service to our people of Goa. Speaker sir, म्हाका दिसता मिनिस्टर म्हाका सांगपाची गरज ना. ही इज very very smart and he will bring the required changes what we are talking about in IT. Speaker sir, speaking on tourism, ट्युरिजमान पयलोच उलयतना आमी मास्टर प्लॅन म्हणून कितें केलो तो बरो व्हडलो बाबा जालो ह्या हावजान. यू वर द फर्स्ट वन टू स्पीक फ्रॉम दी सायड. आयज तूं मिनिस्टर जाल्लो आहा आनी तुवें क्लॅरिटी दिवपाची गरज आहा. तो कितें प्लॅन केला पळय तो 5 year प्लॅन, 10 year प्लॅन, 15 year प्लॅन, 20 year प्लॅन, तो मातसो आमचे नदरेक हाडून दी की बाबा कितें तें तो प्लॅन केला पळय तो. वेदर स्टेक होल्डर्स फ्रॉम दी स्टेट ऑफ गोवा वर टेकन इन टू कॉन्फिडन्स, वेदर द इंडस्ट्री वॉज टेकन इन टू कॉन्फिडन्स, वेदर आमचे जे सगळे TTA जी आसूं, ट्रॅव्हल अँड ट्युरिजम एसोसिएशन आसूं, बाकीचे कितलेच एसोसिएशन्स आहा, हॉटेल ओनर्स एसोसिएशन, रेस्टॉरंट ओनर्स एसोसिएशन, शेक ओनर्स एसोसिएशन, टॅक्सी ओनर्स एसोसिएशन, रेंट अ कॅब ओनर्स एसोसिएशन, रेंट अ बायक ओनर्स, कितले ऑल affiliated to tourism industry, whether their inputs were taken or not. कितले पयशे सरकारान हो प्लॅन करपा खातीर केलो. हांव आयकता तेन्ना 5 कोटी म्हणून. 5 crores स्पीकर सर, 5 कोटी म्हणले तेन्ना प्लॅन करपाक. ते प्लॅनाची नामो निशान ना, म्हणजे तो इम्प्लिमेंटूच जायना, केला आनी तसोच दवरला. स्पीकर सर, गव्हर्मेंटाचे पयशे, लोकांचे पयशे, पब्लिकेचे पयशे, तुजे आनी म्हाजे पयशे 5 कोटी काडटा आनी अशेंच दिता खंयचे तरी एजन्सीक. ती भायली एजन्सी तांकां खबरूच ना, बेंगलोर, पुणे, मुंबयसून येयल्या आनी ते प्लॅन करता गोवाचे मास्टर प्लॅन ऑन ट्युरिजम. तेन्ना सगळ्यान व्हडलो जर तर आवाज हेचेर केला जाल्यार ट्युरिजम मिनिस्टरान केला. तेन्ना ऑपोजिशन आसलो, खरें सांगता हांव. आनी आय रियली एप्रिशिएटेड दॅट. इवन आय मेड अ नॉयज इनसायड एंड आउटसायड द हावस की हें कितें चल्लां काय म्हणून. आमी नात भितर, गोंयकार कोणूच ना हो प्लॅन करपाक, आनी प्लॅन जालो. आनी म्हाका दिसता हेचेर तूं क्लॅरिटी दी. हो प्लॅन तूं फुडें व्हरतलो 5 कोटी मोडला पळय तो, काय हो प्लॅन स्क्रॅप जातलो, काय हो डिसकंटिन्यू जातलो, काय ताका कोण हातूच लावचो ना. आतां हो प्लॅन कितें स्पीकर सर, हाव द ट्युरिजम ऑफ गोवा should go ahead, म्हणजे फुडें कशें वचप, डायरेक्शन. आनी हे डायरेक्शनलेस प्लॅन जो तर इम्प्लिमेंट करीत जाल्यार गोंयचे कितें जातलें तें म्हाका दिसता मिनिस्टराकूच खबर आहा. स्पीकर सर, ट्युरिजमाचेर फुडें वतना म्हाका दिसता बीच ट्युरिजमाचेर सगळे उलयल्या. सगळे लोक येता तितले बिचाचेर येता. गोवा इज अ ब्रँड बाय इट सेल्फ, वॉज मेड फेमस बाय द फेमस हिपीज. गोंयान हिपीज येयल्ले. बाबूश मुनसरात पळयता म्हाका, ताका खबर आहा 1980s आमी वयताले थिंगा अंजुना वागातोर शापोरा पळोवपाक तांकां. आमी 10 वर्सांचे तेन्ना. बाबूश तेन्ना बुलेट घेवन येतालो थिंगा, सारकी आपली स्पेशल वन. ना तांकां न्हू, म्हणजे ट्युरिजम पळोवपाक थिंगा. अँड ऑल दोज हिपीज, दे मेड दीस प्लेस very very famous. स्पीकर सर,
म्हाका दिसता आमी ह्या हावजान कितलेशेच डिबेट जाले हे पयलीं की 5 कोटी 2 कोटी 3 कोटी 10 कोटी ट्युरिस्ट हाडपाक खंय बसून व्हडले कंट्रीन बसून गेले थिंगा आमी केन्ना आयकोंकूच ना नांवां कितें ते स्वेस रिपब्लीक झुरीक आनी खंयचे खंयचे व्हडले कंट्रीन बसून पावले आदले ट्युरिजम मंत्री ते आयज हिंगा ना कोणूच की ट्युरिस्ट हाडपाक आनी कितें केलें तें तेंच्यांनी आमकां खबर ना अमेरिका बसून गेले स्पिकर सर ट्युरिजम प्रमोट करपाक गोंयचे म्हाका दिसता आयज तूं जाणा हुशार आहा ते सगळे करपाची गरज ना गोवा इज अ ब्रँड म्हाका दिसता गोवा आमी क्लीन दवरपाची गरज आहा गोवान सिस्टम हाडपाची गरज आहा वॉट यू कॅन डू एंड वॉट यू शूड नॉट डू ते खातीर तुमचे कडेन ट्युरिस्ट पुलीस म्हणटा पळय ते ना डिपार्टमेंटा कडेन ना आनी आदी हो प्रपोजल मांडलेलो आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर वॉज ऑफ द ओपिनियन दॅट डिपार्टमेंट शूड हॅव देयर ओन ट्युरिस्ट पुलीस आनी म्हाजो डिमांड आहा and I demand and I request the honorable minister that you make your own tourist police कितें जाल्लें आहा हे दुसरे पुलीस जे आहा ते तुजे कोण आयकपाचोच ना एकूच दीस आयकतले तुजे मिटींग घेता पळय तेन्ना सगळे येतले तूं सांगता तितले येस सर म्हणटले दुसऱ्या दिसासून आपल्याक जाय ते करतले तूं वचोन पळय मुद्दम कितें चल्लां पळय तें हांव कांयच उलयना यू गो एंड सी इन युअर ओन आयज बेश्टी कार घे ओ बायक घे आनी वच हेल्मेट घाल बेश्टो बिचार वच आनी पळय कितें चल्लां पळय तें देर हॅज टू बी सिस्टम आनी हो सिस्टम जर ना जाल्यार वॉट यू वर टॉकिंग अबाउट द अदर डे that I will bring quality tourists to the state of Goa. I will attract high-end spending tourists to the state of Goa. I will bring foreign tourists to the state of Goa from different countries so that they will be attracted to our beaches, to our hinterland, to our heritage tourism and all the other things. I don't think your plans will come true. Because थिंगासर सिस्टम ना जे आतां सगळे जाण उलयला टाउट्स बोल्ल्या कितें कोत्ता गोवा पुलीस कांय करिना तांकां कांय ना एक दीस भितर उडयता तांकां सेक्शन 34 स्पिकर सर 34 लायता 34 म्हणजे तूं भितर गेलो आनी भायर येयलो ते मागीर ते जेन्ना जायना जाल्यार 41 म्हणून कितें लायता ते हितून भितर अंदर बाहर दाखयता रेजिस्टराचेर आमी इतले जाणांक धरले म्हणून म्हाका दिसता जेन्ना ट्युरिस्ट पुलीस ऑनरेबल मिनिस्टर करतलो तेजे रुल्स एंड रेग्युलेशन सारके जावंक जाय तेका इम्प्रिजनमेंट आसपाक जाय तेका फायन आसपाक जाय फर्स्ट टायम सांपडलो तूं टावटिंगांक तुका उमकी फायन प्लस इम्प्रिजनमेंट सेकंड टायम उमकी फायन इतले दीस इम्प्रिजनमेंट थर्ड टायम तुका सारको तडीपार करपाचो थिंगासून म्हणजे दीस शूड नॉट बी अलाउड दुसरे कंट्रीनी ना हें यू गो टू अदर कंट्रीज इट इज नॉट डे यू गो टू श्रीलंका इट इज नॉट डे म्हणजे कंट्री वीच इज बिलो एवरेज ऑफ इंडिया म्हणजे एज फार एज ट्युरिजम ओर अदर थिंग्स आर ते कंट्रीन बसून ना थिंगा डिसिप्लीन ना नोबडी वील चीट यू हिंगासर मशिनात घेवन भोंवता ते हेची स्वायपींग मशीन गो एंड सी स्वायपींग मशीन घेवन भोंवता आय वील गिव यू दीस आय वील गिव यू दीस आय वील गिव यू दीस काडटा तुजे कार्डूच स्वायप करता भितर गेलो जाल्यार कांयच ना स्पिकर सर ट्युरिस्टांक फटयल्ले गेले वयता आनी हें नांव कोणाचें बदनाम जाता आमचें सगल्यांचें इन्क्लुडींग योर्स इन्क्लुडींग द स्टेट ऑफ गोवा our brand gets spoiled the name of the brand get every day there are complaints in police station काय ना entertainment काय करिना ते कंप्लेन येयले काय ऑपोजीट पार्टीक हाडटा थिंगा जो तर कितें प्रेशर आहा जाल्यार तेजे पयशे रिटर्न दिता ना जाल्यार कांयच जायना स्पिकर सर म्हाका दिसता ट्युरिजम मिनिस्टरान हेचेर परमनंट सोल्युशन हाडपाची गरज आहा परमनंट आय एम नॉट टेलिंग यू टू ब्रिंग टेम्पररी सोल्युशन द अदर डे यू हॅड मिटिंग्स and you did something for 2-3 days it worked fourth day it started back again so if there are tourist police under you it will come to an end speaker sir म्हाका दिसता फेस्टिवल्स जितकी गोंयांत जाता तितली लिस्ट डावन करपाची गरज आहा कॅलेंडराचेर घालपाची गरज आहा ट्युरिजम कॅलेंडर करा तुमी घाला सगळीं फेस्टिवलां आदी म्हाका उगडास येता तुजी पातोळेचे फेस्टिवल वो कितें तरी तुमी साल्वादोर दो मुंदो खंय कोत्तालो ते बसून येवपाक जाय let the tourists come and see what it is आमचे इट इज नॉट ओन्ली सनबर्न फेस्टिवल ते जायच पूण तेचे भायर जितकी फेस्तां जाता आमच्या गोंयांत बरी बरी फेस्तां ही सगळी लिस्ट डावन करपाची गरज आहा बरे बरे जात्रो जाता व्हडल्यो व्हडल्यो शिरगांवची जात्रा कॅन बी पार्ट ऑफ दीस दॅट पीपल शूड सी आवर ट्रेडिशन एंड आवर कल्चर
what exactly is Goa, how we are carrying this heritage forward, म्हणजे this culture, आमचे heritage कशें राखता आमी, सांबाळता कशें. आनी म्हाका दिसता हे फुडें व्हरतना सगळे ट्युरिस्टांक तूं दाखयशी हें आनी कॅलेंडरार घालशी. The tourist will know exactly, okay, I'm going to Goa for these 4 days and I can go for this particular feast, I can go for this particular jatra, I can go and see these particular things. There are so many temples which Premen Shet, आमचो honorable member सांगतालो, North Goa, कितलीशीच टेम्पलां आहा थिंगा, कितलेशेच बरे जागे आहा, ते कोण एक्सप्लोर करिना, कित्याक ते तुजे कॅलेंडराचेरूच ना. आमचो बाब सुभाष फळदेसाय ऑनरेबल मिनिस्टर, तेजे हितून कितले बरे बरे वस्तू आहा पळोवपा सारक्यो, पूण काय एक्सप्लोर जायना. हिंटरलँड ट्युरिजम वाडोवपाची गरज आहा. बिचार इतले लोक येवन आहा, आमचे कडेन जागो ना थिंगा उबो रावपाक. तांकां ते सायडीन व्हरपाची गरज आहा, ते सायडीन गेस्ट हावजां घालपाची गरज आहा, ते सायडीन रेंट हावज, रेंट रूम, स्टे अलोन गेस्ट हावज, म्हणजे अशी त्या लोकांक एक आदार दिवपाची गरज आहा. ट्युरिजम जर तर गोवा म्हणटा इट्स नॉट बीच, इट शूड गो बियॉन्ड, इट शूड गो टू द हिंटरलँड अँड पीपल शूड गो अँड स्टे देर. दूधसागर जे वयता ह्या सायडीनसून त्या सायडीन वयता, लेट देम स्टे देर. यू मेक दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर available there, have meetings over there with those panchayat, bring the people over there and tell them to start small rooms over there. Bab Subhash Faldesan adi kelle the. He had done a wonderful job. I went to personally to see it. Those touching their house, they made some rooms, 2, 3 rooms. They were giving them breakfast, lunch, dinner, boro zago, cool place. They used to show them how they were cultivating the strawberries. Tinga toya ahले कितें धबधब कहले ते बुडबुड्याचे तोये कितें बुडबुड्याचे तोया कडेन व्हरप तांकां दाखोवप, म्हणजे हे this is what we have to do. आनी हे कशें करूंक जाता, बट somebody will have to be made responsible for this. तुजे कडेन कितलेशे डेप्युटी डायरेक्टर्स आहा, तुजे कडेन कितलेशे स्टाफ आहा, put them to work, remove them out of your office. ते ऑफिसानूच बसून आसता सकाळसून सांज मेरेन. तांकां जॉब दी, तांकां टास्क दी, तांकां एक रोड मॅप दी. इट्स नॉट दॅट 5 कोटी मोडून आमी ते मास्टर प्लॅन केलो ट्युरिजमाचो आनी कांयच फॉलो करिना तेजेर. हें करपाची गरज आहा. तांकां साखळेच्या पोतान ते सायडीन सांगे, केपें, ते सायडीन जी आमची एरिया आहा ती एक्सप्लोर करपाची गरज आहा. And people should be going there to stay. If they are coming 4 days, they should stay 2 days that side, 2 days this side. Let it be balanced. Let those people benefit. Tourism जर आमी म्हणटा benefit, why only it should be for the the beach belt? Beach belter सदां लोक आहात. ते वाटेन बेनिफीट जावपाक जाय. तेन्ना खरो ट्युरिजम मिनिस्टर म्हणून हांव तुका सल्यूट मारतलो. सारको, म्हणजे तुवें केलें म्हणून. ते वाटेच्या लोकांक बेनिफीट दिलो म्हणून, रुरल गोवाच्या लोकांक बेनिफीट दिलो म्हणून. हें जावपाची आयज गरज आसा. स्पीकर सर. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन बिचार एकूच आनीक उलयता हांव. डार्कनस आहा खुबशे बिचाचेर, कावोक आहा. आनी बिकॉज ऑफ दीस वी हॅव सीन वन गँग रेप जाले गेल्या वर्सा बाणावली बिचार. बीच इल्युमिनेशन इज द नीड ऑफ द आवर. अंडर स्वादेश दर्शन स्कीम म्हाका दिसता कितलेशेच लॅम्प फोकसीस हाडले आनी मेन रोडांचेर घातले. हायवेचे सायडीक भितर वयता त्या रोडांचेर घातले. हे पयशे कित्याक हाडलेले दिताले सेंटर टू इल्युमिनेट द बिचीस. आनी तांकां कंटिन्युअस तांकां सारकें हें करपाची गरज आहा, मेंटेनन्स. कित्याक तेजे ते रोखडे बिकॉज ऑफ द सॅलिनिटी तेजो हें वयता, कितें तरी फ्यूज आनी कितें आहा पळय तें वयता. पूण ताका कंटिन्युअस मेंटेनन्स करीत जाल्यार तें बरें पेट्टा. पूण पेटपाची गरज आहा. डार्कनस आसत जाल्यार थिंगासर हे सगळे टाउट्स, ऑल दीज रेप्स वीच टूक प्लेस लास्ट इयर अशें जावंक जायना. इट स्पॉयल्स द नेम ऑफ गोवा. म्हाका दिसता 48.66 crore फॉर बीच सेफ्टी मॅनेजमेंट म्हणून तुमी कितें तरी प्रोविजन केल्लें आहा. घेयात. म्हाका दिसता एडवर्टिजमेंट करपाची गरज आहा तुवें आनी ट्रेनींग दिवपाची गरज आहा. ते बीच पुलीस म्हणटा वो कितें तरी तूं कितें करूंक सोदता ते ट्युरिस्ट पुलीस. बीच क्लिनींग
हांव म्हणना की कांयच जायना म्हणून बीच क्लिनींग जाता बट द वे इट शूड हॅपन इट इज नॉट हॅपनिंग. तांकां पुश करपाची गरज आसा, तांकां परतून परतून सांगपाची गरज आसा, वॉर्निंग दिवपाची गरज आसा. देन ओन्ली यू कॅन अचीव 100% बीच क्लिनींग. Glass bottles on the beach. Glass bottles on the beach are plenty because everybody is taking beer bottles, whiskey bottles, every bottle glass. Continuous होता, कोणाक काय पडोन वचोंक ना. थिंगा IRBN बॅटलियन ऑलरेडी दिल्लो आहा पूण काम जायना. ते कोणाकूच सांगिना. फायन दिवपाक 2000 रुपया म्हाका दिसता ऑलरेडी तांकां डायरेक्शन दिल्लें आहा, बूक दिल्लो आहा, सगळें दिल्लें आहा, बट कोण दिना फायन. कित्याक दिना ती पळोवपाची गरज आहा. वेदर इट इज अंजुना, वेदर इट इज कलांगूट, वेदर इट इज मोर्जे पुलीस स्टेशन, वेदर इट इज कोलवा or anywhere in the state of Goa, all the beaches, all the public places, all the beach fronts, promenades, हिंगासर पिवूंक पान्ना कोणें. ते अशे बाटल्यो घेवन रावता, खंबा म्हणटात तेका. 6 जाण अशे बसता, मिरची घेता, कांदे घेता आनी येद्यो व्हडल्यो बाटल्यो घेवन थिंगासर घटाघट एंट्रन्साचेर पियेता. कोण विचारिना, पुलीस आहा सायडीक विचारिना. हें जर तूं करीत जाल्यार खऱ्यांनीच लोक तुका थँक्यू व्हेरी मच म्हणटलो. तूं जे तुवें तितून प्रेस कॉन्फरन्स दिला की आय वील ब्रिंग हाय एंड ट्युरिस्ट टू द स्टेट ऑफ गोवा, ते आमकां दिसतले हाय एंड ट्युरिस्ट वेर एवरीबडी इज सेफ, एवरीबडी कॅन जस्ट वॉक इनसायड एंड गेट थिंग्स डन. स्पीकर सर, जंकीट टुअर्स स्टॉप करपाची गरज आसा तुवें. जंकीट टुअर्स जे आदीं जाल्ले कोविडा खातीर बंद जाले ते, नाजाल्यार आनीक कितकेच पयशे वचपाचे स्टेटीचे, भरपूर पयशे वचपाचे. इतले कोट्यांनी पयशे गेले आमचे उदकान, हे बंद करपाची गरज आहा. आनी ते सगळे उलयल्ले आहा. ई विजा मातशी यू हॅव टू रायट टू द सेंट्रल गव्हर्मेंट. ई विजा नॉट ओन्ली फॉर UK, फॉर अदर कंट्रीज वेर एवर दे कॅन गीव, दे शूड गीव. स्पीकर सर, जे स्मॉल गेस्ट हाऊसीस आहा तेंचे फी वाडयल्ली आहा. 4 रूम, 3 रूम, 2 रूम, भरपूर फी वाडयली. कितले पर्सेंट वाडयली? 400 or 500% वाडयली लास्ट इयर. आमी मागीर CMाक सांगून ती स्टॉप करूंक लायल्ली. कोवीड चालू आहा, तुमी फी वाडयली म्हणून. बजेटान वाडयल्ली ती लास्ट. आतां ह्या वर्सा अजुनूय जावंक ना. ते मातशें तुमी जाग्यार घालपाची गरज आहा की बारीक जे लोक कितें धंदो घालूंक सोदता तेंची फी एकदांच इतली वाडय नाका, मातशें सबस्टेन्शियली वाडय. हांव ना म्हणना, बट give them incentive, help them so that they can do something, stand on their own feet. Speaker sir, युरोपाचे आनी कॅनडा हे कंट्रीनसून आमकां डायरेक्ट चार्टर हाडूंक मेळना. आमचे म्हाका दिसता ते व्हेरी फ्यू कंट्रीज यूज टू कम टू गोवा फ्रॉम युरोप. इफ यू कॅन टॅप देम बॅक अगेन, आयडेंटिफाय दोज कंट्रीज. स्कॅन्डिनेवियन ते एक चार्टर्स येताले, ते खूब चार्टरां येताली आदीं, आनी फिनलँडांकसून चार्टर येताले. ऑल दीस चार्टर्स हॅव स्टॉप. जर्मनीकसून चार्टर येताले, दे हॅव स्टॉप. नॉट बिकॉज ऑफ कोवीड, दे हॅव स्टॉप लॉंग बॅक. 10 वर्सां जालीं बंद जाल्यार, 10-12 वर्सां जालीं. कित्याक बंद जालें तेजेर म्हाका दिसता तुवें चिंतपाची गरज आहा, उलोवपाची गरज आहा. ते कंट्रीन जे ट्रॅव्हल एंड ट्युरिझम एसोसिएशन आहा तेंचे कडेन उलोवपाची गरज आहा. Give them some nice, because Mopa International Airport is starting. Showcase Goa in a different way to them, but put things in place. I think they will come back again. Speaker sir, I'll go on to sports now. Minister dynamic aha, पण स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर इतलो मोठो तयार जावपाक स्टार्ट जालो नेटान सारको की आमी नॅशनल गेम्स पासून चुकले आमचे. हय, पण चुकले न्हू. वी मिस्ड द नॅशनल गेम. कोट्यांनी पयशे म्हणले स्पीकर सर. इफ यू टेक द लिस्ट अँड सी द अमाउंट ऑफ मनी विच इज स्पेंड, दे हॅव बिकम वायट एलिफंट्स. दोये होती सगळे, काय ना, बांदल्या दवरल्या. कित्याक? कांयच करिना कोण. तेजे फॉल सिलींग बीन सगळे पडपाचें आतां. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मिनिस्टरान हे सगळे यूज करपाची गरज आहा. आमचे गोंयकारांक पयले दी. Put them to use. You have so mach of staff.
एसएजीचो इतलो स्टाफ आहा तुजो, तांकां कामाक लाय. आमचे सगळे जितके भुरगे आहा, यूथ आहा, हू वॉन्ट टू प्ले व्हॉलीबॉल आसूं, बॅडमिंटन आसूं, बास्केटबॉल आसूं, तांकां हाडा न्हू. बॉक्सिंग आसूं, तांकां हाडा थिंगा. सगळे तुजे म्हापसा आसूं, पणजे आसूं, खूंय तुजे युनिट्स तुवें बांदल्या थिंगा हाडा. डोंट गीव दीस बीग हॉल्स फॉर एक्झिबिशन. साडयो विकपाक दिता स्पीकर सर. इट इज व्हेरी व्हेरी शेमफूल. तूं जावच्या पयलीं मंत्री सगळे ते एडवर्टिजमेंट करताले खाली एक्झिबिशन घालपाक. जे आमचे येदो व्हडलो स्टेडियम आहा, श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम, थिंगा खाली येयल्ले दिसा एक्झिबिशन आहा. साडयो विकता, कोण आनी कितें विकता, कोण तसले वस्तू विकता. म्हणजे कोण तरी भायलो येता राजस्थानाचो, आख्खे आपल्या फूल राजस्थान घेवन येता आनी थिंगा घालता. दॅट इज अ प्लेस टू प्ले. आमचे हाडा सगळे स्पोर्ट्समॅन. कितले आहा स्पोर्ट्समॅन गोंयान? If you start identifying in every school, every higher secondary college, you'll find so many sportsmen. But we have been only talking in this August House that, but nothing is happening on ground. Grounder काय जायना, reality काय ना. Sportsman is bringing laurels on their own. आमचे वाटेन कलांगुटान बसून in wind surfing कोण DN कोयलो, लोबो म्हणून एकलो आनी कोण कोण आहात ते कातिया कुयेलो, they have done it on their own. गव्हर्मेंटान तांकां एकदां दोनदां ते विंड सर्फिंग हें दिलां तांकां, ना म्हणना, एकदां दोनदांच दिलां. पूण कांय ना सपोर्ट. तेजे भायर सपोर्ट ना. तांकां ट्रेनर लागता. ट्रेनराचे खूब पयशे जाता. दे हॅव टू पे इन डॉलर्स. म्हाका दिसता खंय तरी आमी फाटीं उत्ता टू टॅप द टॅलंट. टॅलंट इज देर, बट यू आर नॉट पुशींग इट. वी कॅन बी पार्ट in Olympics also. म्हणजे गोंयांसून स्पोर्ट्समॅन कॅन गो टू प्ले इन ऑलिम्पिक्स ऑल्सो. पूण तुमी पुश करीत जाल्यार आतां कोण पुश करता? लोकल लोकूच पुश करता. खंयची तरी कंपनी थोडो स्पॉन्सर दिता आनी तो बाबडो चल्लो. अ स्मॉल स्पॉन्सरशीप दे समबडी गिव्स बिकॉज ही इज रियली गूड. तो वयता. पूण रियल हें तुमचे कडसून ना. तुमी पयशे म्हणल्यार ना न्हू. आतां हांवें सांगला तो हे व्हायट एलिफंट सगळे खूब पयशे म्हणल्या. I will not blame that the money is not spent, but कितें आहा ते टायल्स पडटा. बाबूश मुन्सारात फाटल्या दिसांनी म्हणटालो ते टायल्स लायल्या ते बसून स्विमींग पुलाचेर पडटा. बॅड क्वॉलिटी कोणें चॅकूच करूंक ना. स्विमींग पूल आयज स्टार्ट जाता, 2 म्हयन्यांनी स्विमींग पूल तुजो बंद पडटा. कित्याक? ते सारकें काम करूंक ना. बॅड क्वॉलिटी काम केल्लें आहा. म्हाका दिसता तुवें मुद्दम वचून सगळो स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जो तयार जाला, नावेली बसून हांवें आयकलां बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाला, पूण तो आयज पासून यूज जावंक ना. कोणूच भितर वचना. कित्याक थिंगा तुजे कडेन मुनीस आहा, तुजे डिपार्टमेंटान मुनीस आहा, पूण ते तांकां अजून चार्ज दिवंक ना की तुमी चालू करा म्हणून. म्हणजे यू आर इन चार्ज ऑफ दीस स्पोर्ट्स फॅसिलिटी. यू हॅव टू सी दॅट फ्रॉम युअर तालुका यू आयडेंटिफाय द टॅलंट एंड ब्रिंग देम देर. तें जावंक ना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मिनिस्टरान आयज सांगपाची गरज आहा की वेदर ही वील put all his staff, SAG staff, Sports Authority of Goa जावन डिपार्टमेंटाचो स्टाफ घालून हे आमचे युथांक आयडेंटिफाय करून हे सगळे ग्रावंडांचेर, हे सगळे इंडोर स्टेडियमाचेर तो हाडटलो काय ना पळय ते. नॅशनल गेम हांवें सांगला वी फेल्ड टू ऑर्गनायज. कोच जे तुजे कोच आहा सगळे विलेजींनी एक कोच दिवपाचे आसले, पूण थोडे विलेजींनी दिल्या तुमी, थोडे विलेजींनी पावोंक ना अजुनी. ग्रावंड आहा थिंगा पूण कोच ना. फुटबॉल आसूं, क्रिकेट आसूं, तुजे जीम इन्स्ट्रक्टर आसूं. आमचे पार्रान एक दिला तुमी. एक तेणें बरें काम केल्लें आहा, ताका मॅडल पासून 2 भुरग्यांक मेवल्ले आहा हालींच. बरें ट्रेनींग दिल्लें तेणें. त्या खातीर तुका देव बरें करूं म्हणटा. स्पोर्ट्स एक्विपमेंट डिस्ट्रिब्युशन अजुनी जावंक ना. वर्साच्या वर्सा आमदारांक कितें तरी एक लेटर दिताले आनी तुमी कितें ते स्पोर्ट्स एक्विपमेंट दिताले, ते ह्या वर्सा आमकां मेळोंक ना. लास्ट इयरूय मेळोंक ना दिसता म्हाका. ऑनरेबल मिनिस्टर, लास्ट इयरूय मेळोंक ना. सो एकूच क्लब करून मातशें एक्स्ट्रा ह्या फावटी दिवंक मेवताले पळय, ते सगळे फायनली भुरग्यांक जेन्ना दिता ते भुरगे उमेदीन क्रिकेट जावं, फुटबॉल जावं, व्हॉलीबॉल, बॅडमिंटन, टेबल टेनीस सगळे खेळपाचो प्रयत्न करतात. अपग्रेडेशन ऑफ स्पोर्ट्स फॅसिलिटीज एट विलेज लेवल. आतां तुमी व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलो कोट्ट्यांचो, तो सेपरेट दवरया.
विलेज लेवलाचेर बारीक कितें पयशे दिवंक शकताले पळय तूं, म्हणजे पंचायत वायज. आतां उमकी एक पंचायत आहा, तेंचे कडेन एक फुटबॉल ग्रावंड आहा, तांकां ग्रावंडाक नेट जाय, तांकां थोडे बॉल दिले, तांकां आनीक एक कोच दिलो थिंगा, म्हणजे ट्रेनर दिलो फुटबॉल ट्रेनिंग दिवपाक. हो क्रिकेटीचो ग्रावंड आहा कोणाचो, ताका थिंगासर बारीक इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलो. हितून कितें जातलें, पीपल वील से दॅट द मिनिस्टर इज सिरियस, द डिपार्टमेंट इज सिरियस, SAG is serious. He has come personally and had a meeting with us and said, identify all the boys and girls, bring them on the ground. He's given us little infrastructure. हें तूं करूंक शकतालें पळय. बाब दिगंबर कामत उलयल्लो आहा, स्विमींग पूल सगळे जे गोंयान बंद पडल्या, जे आमचे कडेन आहा ते मेंटेनन्स आनी रिपेर्स आनी रिनोवेशन करपाची अत्यंत गरज आहा. जितके भुरगे आमचे स्टेट लेवलीचेर हेवता, नॅशनल लेवलीचेर हेवता, इंटरनॅशनल लेवलीचेर हेवता, तांकां आयडेंटिफाय कर न्हू. खूब जाण आहा, अशें तुमचे नदरेकूच ना ते. तेंची आयडेंटिफाय कर, तेंचो एक लिस्ट कर, तांकां एक सर्टिफिकेटी तरी तयार करून दिवपाची गरज आहा तुमी. इफ यू आर नॉट गिवींग मॉनिटरी गेन्स, सर्टन पीपल इफ यू कॅनॉट गिव, एटलीस्ट गिव देम सर्टिफिकेट्स, एप्रिशिएशन म्हणून कितें तरी दिया तांकां फ्रॉम गव्हर्मेंट सायडीड. You all are doing an excellent job for the state, for the nation, and also internationally. अशें तुमी कितें तरी करा, आयडेंटिफाय करात. थोडे जाणांक जर तर तुमी फायनान्शियली बॅक करूंक शकता, थोडे जाणांक तुमी लेटर करूंक शकता, म्हणजे अंडर CSR एनी कंपनी, दे कॅन फंड देम टू डू देअर स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर. म्हणजे तांकां जो बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पडटा, प्रत्येक एक जो यूथ आसता ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय पडटा, म्हणजे ताका कितें तरी किट जाय पडटा ते. आनी दोज किट्स आर समटायम्स व्हेरी व्हेरी एक्सपेन्सीव. इट्स नॉट चीप. अँड सम पीपल हू कॅनॉट एफोर्ड, वेर दे वील गो. टॅलंट आहा भितर, पूण दे कॅनॉट एफोर्ड. ऑल द टायम यू वील नॉट गिव, यू वील गिव ओनली वन्स. आतां कोणें सांगलां 1,75,000 दिला म्हणून, बरी गजाल. एकदां दिलो तुवें, मागीर सेकंड टायम ताका दिवंक मेळचें ना तुका. सो हाव आर यू गोईंग टू टेक आवर स्पोर्ट्समॅन टू अ डिफरंट लेवल. तांकां दुसऱ्या लेवलाचेर कहो हाडटले तूं. गोवा टीम केन्ना तयार करतले तूं स्पीकर सर? गोवा टीम फॉर क्रिकेट, गोवा टीम फॉर फुटबॉल, गोवा टीम फॉर व्हॉलीबॉल, गोवा टीम फॉर बॅडमिंटन्स. म्हणजे हे सगळे हितून हे सगळे बेजीक जे स्पोर्ट्स आहा आमचो, स्क्वॉश आसूं, बास्केटबॉल आसूं, दुसरी गेमी आसूं, हे टीम्स आमच्यो केन्ना तयार जातल्यो ते आयज सांगपाची गरज आहा स्पीकर. आर्ट एंड कल्चरान चड उलयना, रवींद्र भवनाचेर एकूच उलयता. बार्देस खूब वर्सां जालीं, आमी 12 वर्सां जालीं उलयता ह्या सब्जेक्टाचेर. हें रवींद्र भवन म्हाका दिसता म्हापशेचे जिंक्स जाल्लें आहा, म्हणजे हो जागोच जिंक्स जाल्लो आहा, मेळत ना. एवरी टायम वी आयडेंटिफाय अ प्लेस, म्हाका दिसता ऑनरेबल MLAचो डॅडीन आयडेंटिफाय केल्ली आहा ती जागो. तो कितें तरी प्रॉब्लम जालो, तो मेळोंक ना. ऑनरेबल MLAन जॉशुआन आयडेंटिफाय केला आतां जागो, कितें तरी 2 जागे आयडेंटिफाय केल्या. तो कोमनीदादीचो आसतलो, कोमनीदादीक कितें मागता तें दिया, म्हणजे तांकां शॉपां वो कितें तरी जाय आसतली थिंगा, म्हणजे तांकां कितें तरी ऑफीस शॉपां कितें आहा तें तुमी दिया इन कायंड. यू बिल्ड दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे GSIDC. तुमकां जाय जाल्यार ओवरनायट ते दिता, तुमी फास्ट दिता सारके. तुमी हें कशें दिलें, म्हणजे दॅट वॉज इन बॅड कंडिशन. आमचे कला अकॅडमी कितले 50 कोटींक कितें दिलें तुमी, कितें तें कसलें हेका डायरेक्ट दिलें, नो टेंडर, नथींग. हें दिया. जो तर जागो बाब जॉशुआ डिसूजा दिता तुका, क्रेडीट वील गो टू युअर गव्हर्मेंट. कित्याक इतलीं वर्सां जावंक ना तें. स्पीकर सर, हें इम्पॉर्टंट आहा पॉयंट. म्हापसा कलाकारांची खाण, बार्देस म्हणटा पळय ती, जावं शिवोले जावं सालिगांव, कलाकार भरपूर आहा. कलाकार जे आहा पळय तांकां जागो ना, ते कोणाचे ते घरान प्रॅक्टीस करता, घरांनी प्रॅक्टीस करता, हॉलांनी प्रॅक्टीस करता, धाकटे घरांच्या हॉलांनी ना जागो. सिरियसली ना. तूं विचार तुज्या आमदाराक, म्हापशेच्या आमदाराक विचार, ही वॉन्ट्स इट, ही हॅज प्रॉमिस्ड इट. आनी आमकां बार्देजान म्हणून आमकांय जाय, कित्याक आमकां तेजो फायदो जातलो. पूण हे बेगीन करा, म्हणजे जो तर NOC दिता, वी वॉन्ट इट टू बी डन ऑन टॉप प्रायोरिटी. त्या खातीर जो तर तूं इवन इफ यू डोंट गो फॉर अ टेंडर, वी वील एक्सक्यूज यू. कांयच म्हणचे ना आमी ना म्हणप. अरे कितले वर्सां जालीं आतां, 12 वर्सां जालीं आमी उलयता.
अरे CPWD गायडलायन्सा वांगडा करपाक जाय पूण करूंक ना न्हू करूंक ना म्हणून सांगता हांव House has no right to I am violate expressing CBC guidelines or CPWD manual. CPWD गायडलायन्सा प्रमाणे ते टेंडर जावंक जाय तेणी टेंडर करूंक ना ते हिंगासर फुडें कितें तरी जावपाचें आहा तें आयज ना फाल्यां भायर सरतले ते तूं आतां कितें पळय डिमांड आसा तेजेर उलय बाबा तेचेरूच उलयता हांव स्पिकर सर दॅट इज ऑल्सो कला अकॅडमी इज पार्ट ऑफ आर्ट अँड कल्चर ओन्ली हांव कांयच म्हणना मिनिस्टराक बरें काम खंय जाता थिंगा आमचो पाठिंबा तुका आसतलो म्हापशेचे कोर आनी दी म्हणटा हांव स्पिकर सर आयडेंटिफायींग ऑल दोज आर्टिस्ट अँड गिवींग देम वॉट इज रिक्वायर्ड म्हणजे जे आर्टिस्ट रिटायर जाल्यात तांकां कितें तरी मानधन आनी कितें तें आहा पळय ती कितलीच फॉर्मां तुमचे कडेन पेंडींग आहा कला सन्मान वॉट एवर यू गीव देम खुबशी पेंडींग आहा आख्खे गोंयची पेंडींग आहा ती आयडेंटिफाय कर तांकां दी कला अकॅडमीचे आमी उलयल्ले आहा आनीक उलयना स्पिकर सर थँक्यू स्पिकर सर माननीय मंत्री सभापती महोदय ह्या पवित्र विधानसभेच्या सभेत मांडिल्ल्या खेळ आणि युवा वेवहार कला आणि संस्कृती आणि ग्रामीण विकास अधिकाऱ्याच्या मागण्यांचेर जाप दिवपा खातीर हांव उबो आसा सगळ्या सभासदांक एकूच विनंती आसा एक मागणी आसा की प्रत्येक जे प्रश्न प्रत्येक जो मागण्यो आज सभागृहात जे मांडिल्ले आसात ताका म्हज्या भाशणाच्या बरोबरूच हांव उत्तर दिवपाचो प्रयत्न करतलो आनी कितेंय जर उरलां आसत जाल्यार नंतर तुमी म्हाका प्रश्न करपाक येता सभापती महोदय दायज आनी संस्कृती ह्यो दोन वेगळ्यो गजाली कला खेळ आणि गांव हे आमचे लागीं दायज म्हणून आयल्यात पूण एखाद्या दायजाची संस्कृती केन्ना जाता जेन्ना दर एक पिळगी ते दायजा भितर आपले संस्कार रुजयता नाविन्यता हाडटा तेन्नाच ती संस्कृती म्हणून मुखार येता ही संस्कृतीची वैज्ञानीक आणि विवेकवादी व्याख्या जावन आसा गोंयकाराच्या रक्तान खेळ आसा गोंयकाराच्या रक्तान कला आसा राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्याचेर आमच्या गोंयकारांनी नामनाय मेळयल्या पूण एक खंतीची गजाल म्हळ्यार तातूंत सातत्याचो अभाव आसा ताचें मुखेल कारण म्हळ्यार ज्या मळाचेर वैज्ञानीक पद्दतीन आमी मनीसबळाचें काम करपाक जाय तें काम करपाक शकले ना मनशाचे कळाशेक पात्रताय आनी प्रमाण बांदपाक आमचें लक्ष नाशिल्लें त्या कार्याक आनी संस्थाचो गुणात्मक आनी रचनात्मक विकास घडोवपाची कमी पडले काय कितें असो तरेचो एक प्रश्न निर्माण जाता खेळ म्हळ्यार फक्त स्टेडियमां बांदप न्ही कला म्हळ्यार फक्त रवींद्र भवनां बांदप न्ही जो खेळगडो ग्राउंडाचेर प्रॅक्टीस करता आनी जो कलाकार येसायक येता त्या उदरनिर्वाहा कडेन आमी लक्ष दिवपाची गरज आसा खेळ आनी कला ही फक्त हौस न्हय तर ताका वेवसायीकच्या नजरेन पळोवप हे आजचे घडये आनी काळाची गरज आसा कारण आमी मुखावेले पिळगेक पटोवन दिवपाची गरज आसा हें करता आसतना सरकार आनी विरोधक न्हय तर ह्या वेवस्थे भितर एखाद्या कलाकाराक आनी खेळगड्याक आत्मविश्वास दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी म्हणूनच देखून कला आनी संस्कृती आनी खेळ आनी युवा वेवहार खात्याचो पुराय भर खेळ आनी कलेचें शिक्षण आनी ताका लागूनच संस्था निर्माणे कडेन गोंय सरकारान आज लक्ष दिल्लें आसा आमची कला अकादमी स्कूल ऑफ ड्रामा बरेचशे वर्सां सुरू आशिल्ली आनी त्या नंतर आमकां दिसलें की गोंयचे कलेचे मळाचेर परजळणारे आमचे विद्यार्थी जे आसात तांकां खंय तरी डिग्रीची गरज आसा आनी म्हणूनच युनिवर्सिटीच्या एक्रेडिटेशन आशिल्लें आमी महाविद्यालय म्हळ्यारूच परफॉर्मिंग थिएटर आर्ट हेची स्थापना केली आनी हेच्या सिरियसनेसाक लागून आज सरकार शिक्षणा बाबतींत कितलो सिरियस आसा हें आज सबंद गोंयच्या लोकांनी पळयलेलें आसा तशेंच भारताचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी यांच्या संकल्पनेंतल्यान आयिल्ले साकारिल्ले खेलो इंडिया सारकेले उपक्रमाचो मुखेल वांटो आज खेळांकूय वैज्ञानीक विकास घडत आसा फाटले कांय दिसा आमच्या कला अकादमीचेर बरोचसो बोवाळ चालू आसा
आनी खंतीची गजाल म्हळ्यार त्या बोवाळान खंय तरी मुद्दो शेणलो काय कितें असो तरेचो प्रश्नूय उप्रासलेलो आसा. म्हणजे वी हॅव टू कट नॉयज टू फायंड द सबस्टन्स. म्हजेर खूब जाण उलयले, म्हजेर खूब जाणांनी आरोपूय केलो, पण विधानसभा हें सर्वोच्च स्थान आसा जाका आपल्याक कितें विचार आसात ते मांडपाक, आनी जें उत्तर दिता आसतना आमकांय त्या संदर्भात सविस्तर गोंयकारां खातीर आनी ह्या सभागृहाक मांडपा खातीर ती एक संदी आयिल्ली आसा. ताज महाल, बरेचशे ताज महालान ह्या सभागृहान बरोचशी व्याख्या जाली. ताज महाल बरोचसो फामाद जाल्लो आसा. त्या संदर्भात ताज महालाचे विशीं म्हाका एक नाटकाची याद जाता. 1994 सालांत ताज महाल का टेंडर अजय शुक्ला ह्या नामणेच्या नाटककारान गेल्या 1994 मुखार हाडिल्लें आशिल्लें. आनी हेंच नाटक आमचो गोंयचो एक कवी आनी लेखक शशिकांत पुनाजी हाणें कोंकणीन ताजो अणकार केलो. आनी अणकार करता आसतनाच ह्या एकंदरीत नाटकान भितर सभापती महाशय फाटले कांय तेंपार जो घोळ जाल्लो आशिल्लो, हेरिटेज कन्झर्वेटिव्ह लॉबी ज्यो आसात किंवा तांचे राजकीय लॉबींनी घातलेल्यो तें नाटक आनी वास्तव हें कितें आसा हाजेर एक प्रश्नचिन्ह आसा. आनी केन्ना केन्ना नाटकांतल्यान अशें दिसता की खरोखरूच हें ताज महाल का टेंडर किंवा ताज महालाचें टेंडर ह्या नाटकान असोच तरेची ही व्यक्तिरेखा आज रंगयलेली का आसा, अशे तरेचो एक प्रश्न त्याच लेखकांनी मुखार मांडिल्लो आसा. आनी हें सगळें करता आसतना म्हाका एक सांगनशें दिसता की हांव एक ग्रामीण भागांतलो लोकप्रतिनिधी. ग्रामीण भागांत गांवांतलीं नाटकां लोकमळेच्या कामां लोककला वरवीं अकादमीन पावलो आनी आमदार जालो म्हणून पावना. बरेचशे वर्स पयलू म्हणजे वयाच्या 14 ते 15 वर्सां आशिल्लीं त्या वेळाचेर ह्या कला अकादमीक म्हजें येवप जातालें. ह्या कला अकादमीच न्ही तर कला अकादमीच्या आनी वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान बरेचशे राज्यांनी कलाचें प्रदर्शन घडोवपा खातीर म्हाका संदी मेळिल्ली आशिल्ली. आनी जितलो ह्या कला अकादमीन कितलें नातें आसा अशेंच तरेचें नातें ह्या साबार गोंयचे कलाकार, ते मागीर नाटक कलाकार आसूं, ते मागीर तियात्रिस्ट म्हजे भाव आसूं, तेच मागीर म्युझिक क्षेत्रांत काम करणारे आसूं, डान्स क्षेत्रांत कार्य करणारे आसूं, शिल्पकला ह्या विविध क्षेत्रांत ह्या कला अकादमींत काम करून ह्या कला अकादमीच्या व्यासपीठा वयल्यान आज गोंयचे हिरे जगाच्या नकाशा कडेन परजळतात हेंवूय आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी म्हणूनच ज्या वेळाचेर ही कला अकादमीचें अध्यक्षपद म्हजे कडेन फाटल्या 2017 आयलें त्या वेळाचेर एक गोश्ट म्हज्या लक्षांत आयली की कला अकादमी जी तेजी स्टेबिलिटी जी आसा ती खूब कुंकवत जाल्लेली आसा. स्वता एक इंजिनियर आसल्या कारणान आनी ह्या फिल्डान आशिल्लो कारणान म्हाका एक दिसलें की ताचें स्ट्रक्चरल ऑडिट जावचें. आनी म्हणूनच हें स्ट्रक्चरल ऑडिट करपा खातीर गोंयचे नामवंत अशी संस्था, ज्या संस्थेन डायमंड तयार केल्ले आसात आनी हे नखेत्र जी आसात ती जगाच्या कानाकोपऱ्यान आज पसरलेली आसा, त्या संस्थेचें नांव जो आसा गोवा इंजिनियरींग कॉलेज. हेंचे कडेन आमी हें काम संपूर्ण केलें. त्याच बरोबर IIT मद्रास सारखेल्या त्यांचे कडेन आमी एक अहवाल घेतलो आनी आमची GSIDC जे एक मोठी मोठी कामां करतात त्या संस्थेच्या वरवीं आमी जॅम ह्या कंपनीक त्या स्ट्रक्चरल ऑडिट करपाची एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली, एक टेंडराय काडिल्ली आशिल्ली. म्हाका दिसता ह्या संदर्भात बरेचशे 3 रिपोर्ट ह्या सभागृहान किंवा आमकां आयले, मोठे मोठे रिपोर्ट. एक म्हळ्यारूच आमचे जॅम कन्सल्टंटान, दुसरो आमचो गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आनी तिसरो आमचो IIT मद्रास ह्या संस्थेन आमकां दिल्लो आसा. आनी सगळ्यांच्या मता प्रमाणे एक गोष्ट लक्षांत आयली की 90% कंक्लुजनाचेर येता आसतनाच की ह्या कला अकादमीची स्ट्रेंथनिंग, रिट्रोफिटींग कितें रिस्टोरेशन जाता तितले बेगीन जावप ही काळाची गरज आसा अशें 3य रिपोर्ट सांगतात. आनी म्हणूनच आमी ताजे पयलू गोवा जे GSIDC डिपार्टमेंट जे आसा तांकां आमी पत्र बरयलेलें आशिल्लें की ह्या कला अकादमीची डागडुजी अत्यंत टायम बाउंड जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी GSIDCन आमकां बरयलें की आमी हें काम घेवपाक शकना. तदनंतर आमची जबाबदारी आसा की कला आनी संस्कृतीक संचालनाच्या माध्यमांतल्यान
हे काम जात तितले करचें आणि म्हणूनच कला अकादमीन जेन्ना आर्ट अँड कल्चराक पत्र बरयलें त्या वेळाचेर आर्ट अँड कल्चरल डिपार्टमेंटान PWDचें एक इन्स्पेक्शन करचें, जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें आणि अहवाल दिवचो. ह्या अहवालांतल्यान नंतर बऱ्योचश्यो काही गोष्टी एस्टिमेट प्रिपेर जालो. आमी तांकां एस्टिमेट प्रिपेर जाले नंतर तांकां आमी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिवपाचो, टॅक्निकल सँक्शन जाल्ले आसात, एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल जाल्ले आसात. ज्या वेळाचेर 22.5 कोटीचे वयर ज्या वेळाचेर एस्टिमेट वता त्या वेळाचेर EFC सारकेली कमिटी थंय बसून ताचो निर्णय घेता. आणि जवळ जवळ जेन्ना एस्टिमेट दिल्लो तेन्ना सगळे जेन्ना टॅक्सीस म्हणू नाका, जे रायट्स जे व्हॅल्यू आसा किंवा कॉन्टिजन्सीज जे आसात हेजे सगळे धरून ह्या एकंदरीत कामाची व्हॅल्यू 49 कोटी जाल्ली आसा. आणि हे करता आसतनाच आर्ट अँड कल्चरचे एक आमी एक वळेरी केल्ली आसा. प्रत्येक ते टायम जो आसा हें जें आसा त्यो सगळ्यो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डरा प्रमाणे आयिल्लो आसा. ज्या वेळाचेर हे टेंडर किंवा नॉमिनेशन बेजिसाचेर दिवचें अशे तरेचें आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटान हें थरोवन आशिल्लें. हे कला अकादमीच्या अध्यक्षानात्यान आमी न्हू केन्ना कला अकादमीन आमी तांकां सांगलें ना की तुमी नॉमिनेशन बेजिसाचेर तुमी काम दियात. हे नॉमिनेशन बेजिसाचेर काम कित्याक दिवपाक आमी पावले किंवा PWD कित्याक दिवपाक पावले, कारण खरें म्हळ्यार ज्या वेळाचेर 17 तारखेक हो जेन्ना प्रश्न आयिल्लो आशिल्लो त्या वेळाचेर खरें म्हळ्यार हांव अनस्टार करून तो प्रश्न हांव दुसरे कडेन धाडटा आशिल्लो, PWDन धाडटा आशिल्लो. कारण तो खरें म्हळ्यार डायरेक्टली तो आर्ट अँड कल्चराकूच लागना, कारण प्रत्येक काम जें केल्लें आसात तें PWDन केल्लें आसात. पूण म्हजें सरकार हें खूब ट्रान्सपरंट आसा. आणि ज्या कला अकादमीचेर एक विश्वास, ज्या कला अकादमीचेर एक प्रेम आसा, मोग आसा, ज्या कला अकादमी देवूळ कशें त्या कला अकादमीत येवन आपली कला सादर करतात आणि तांकां एक मनाक एक मनसोक्त आनंद मेळटा, एक आस्वाद मेळटा. आणि म्हणूनच अशाच तरेच्या एक चड तेजो वेळ जावचो न्ही, ती जाता तितली बेगीन लोकार्पण जावची म्हणून PWDन एक सजेशन दिलें की नॉमिनेशन बेजिसाचेर हें आमी स्पेशलायज्ड वर्क आमी दिवया. पूण हेंच करता आसतनाच हें नवें काम न्ही. स्पीकर सर, ह्याचे पयलू 2004 सुद्दां ह्या कला अकादमीचेर कितलींशीं टेंडरां फ्लोट केलीं. पूण ज्या तरेन जो प्रॉब्लेम जो आशिल्लो तो प्रॉब्लेम रिजॉल्व केन्नाच करपाक खंयचोय कॉन्ट्रॅक्टर करपाक शकले ना. तातूंत भितर GSIDCनूय काम केलें, मोठें काम केलें. 2004 जेन्ना इफ्फी सारकेली एक कार्यक्रम प्रोग्राम किंवा फिल्म फेस्टिवल येतालो त्या वेळाचेर सुद्दां मोठें काम केलें. पूण ही परिस्थिती आमचेर परत उद्भवपाक जायना, कारण स्टेटीचे एक्सचेकर्स जो आसा ताचेर भार येवपाक जायना, कारण लोकांचे पयशे आसा त्या लोकांच्या पयशांची विल्हेवाट परत जावपाक जायना. म्हणून PWDन एक आमकां निर्णय दिलो की बरें नॉमिनेशन बेजिसाचेर आमी काम केलें. कोणाक काम दिवपाचें? ज्या एका स्पेशलायज्ड एजन्सी अशे तरेचे काम केल्ले आसात. आणि काम सुद्दां म्हाका दिसता मुंबयच्या आमचें भवन जें आसा तें काम त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लें आसा, त्या कन्सल्टंटीक दिल्लें आसा. आणि म्हणून म्हाका दिसता गोंयच्या फ्लोराचेर सुद्दां फाटल्या ह्याच विधानसभेत गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान उत्तर दिल्लें आसा की हें भवन सुद्दां येता त्या 2 ते 3 म्हयन्या सुद्दां त्या भितर तेजें कंप्लीट जातलें. आणि म्हणूनच हें सगळें करता आसतनाच हांव इतलेच खातीर म्हणटा की इतल्याच खातीर हांव म्हणटा तातूंत भितर म्हाका एक शब्द जे असतात त्या शब्दांचो अर्थाचो अनर्थ जाल्लो आसा. आणि म्हणूनच लोकांक काही गोष्टी येवच्यो मुखार. लोकांक बरेचशे जाणांक खबर ना की ह्या कला अकादमीचेर बरीचशी टेंडर काडिल्लीं आसात. जी स्पेशलायज्ड जें उदक आसा म्हणजे स्पेशलायज्ड एजन्सी जे आसात त्या एजन्सीचे करवी ते काम करप हें म्हज्या एक इंजिनियर म्हणून नात्यान खूब गरजेचें आसा. आणि हें म्हजें मत आज हांव व्यक्त करतां. हांवें म्हणिल्लें अर्थाचो अनर्थ जाता. एक वामन पिळगांवकर सारको एक कवी म्हणटा की शब्दांनीच पेटतात घरेदारे देश आणि माणसे सुद्धा. शब्दांनीच पेटतात घरेदारे देश आणि माणसे सुद्धा. शब्दत विजवतात आग ही शब्दांनी पेटलेल्या माणसाची. शब्द नसले तर पडल्या नसत्या डोळ्यातून आगीच्या ठिणग्या. शब्द नसते तर पडल्या नसत्या डोळ्यातून आगीच्या ठिणग्या. वाहिले नसते वासवांचे महापूर. आले नसते जवळ कुणी गेले नसते दूर. गेले नसते दूर. ह्या सुंदर असं कवितेचो अर्थ असो आसा की शब्द जर आमी समजून जर घेतिल्ले आशिल्ले जाल्यार
बरेचशे काही गोष्टी टिका सरकाराचे नाव खरें म्हणल्यार जेदे वेळाचेर हो ताजमहाल हो शब्द येयलो किंवा शहाजहान हो शब्द येयलो आख्खे राष्ट्रीय पावंड्याचेर मिडियाचेर सुद्दां हो खूब गाजिल्लो आहा. पूण क्रक्स कितें आसा तो क्रक्स केन्ना दाखोवपाक ही मिडिया धरले ना. ताणें कितें वायट जें कितें आसा पळय तें वायट दाखयलें. पूण हांव आय एम फर्म ऑन माय स्टेटमेंट. द डे वन आय हॅव मेड द स्टेटमेंट इन दिस फ्लोर, even the same statement I have given to the press in the next day. Even the third day I have given the same statement because I am very confident, I was very confident, whatever the statement has been made by me on the floor is true to the best of my knowledge. आणि म्हणूनच लोकांच्या अशा तरेचे पैशांची विलेवाट केन्ना जावपाक जायना ह्या दृष्टिकोनांतल्यान Under Rule 16 of the Rules and Procedure and Conduct of Business, I move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. आणि म्हणूनच म्हजे सारकेल्या हांव एक राजकारणी न्ही, एक पयलो कलाकार म्हणून त्या कला अकादमीची कुयदाद घेवप ही म्हजी एक पयली जबाबदारी आसा. आणि त्याच जबाबदारीचे जाण आणि त्या जबाबदारीचे भान आज आमी दाखयलेले आसात. घडी एखादे जे काम जें आशिल्लें ते स्पेशल आयटम आशिल्ले ते आयटम आमचे JSR वॉल्युमाक सुद्दां आमकां मेळनात किंवा CPWच्या मॅन्युअल जे आमकां तेज्या अंतर्गत आमकां काम करपाक जाय हे सगळे मार्केट रेट्स आसात. बरेचशे विशय आसात कारण आज कला अकादमीचेर रिपेर करता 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 120 mm आशिल्लो स्लॅब जवळ जवळ 450 mm जालो, 650 mm काही कडेन पाविल्लो आसा. खरं म्हळ्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर ज्या वेळाचेर आमी स्लॅब घालतात त्या वेळाचेर 1 किलो न्यूटन मिटर स्क्वेअराचेर फक्त 101 किलो 101 kg जें आसा तें वजन आसपाची गरज आसा. पूण वास्तवीक जर पळोवपाक जर गेलें ज्या वेळाचेर आमी रिपेर करपाक ज्या वेळाचेर आमी घेतिल्ले नाशिल्ले तेन्ना जवळ जवळ 400 किलो म्हणल्यार 4 times द डेड वेट जी आसा पयली डेड लोड जो आसा तो वाडिल्लो आसा. ह्या कला अकादमीची डागडुजी करता आसतना डागडुजी आमी केन्ना म्हणून इट इज नॉट अ रिनोवेशन, इट इज अ रिस्टोरेशन ऑफ द कला अकादमी. आणि म्हणूनच रिस्टोरेशन करता आसतनाच आज मार्केटांत किंवा JSRच्या आयटमा प्रमाणे तो आयटम आमकां खंयच मेळपाक शकना. आणि म्हणूनच M3 म्हणून नाकात किंवा वेगळे वेगळे जे आमी लेयर्स घातिल्ले आसात आज वॉटरप्रुफींग लेयर घाशिल्ले आसात ते खंयच आमच्या CPWD मॅन्युअलाक किंवा आमच्या JSR वॉल्युमाक खंयच आढळनात. जवळ जवळ 40% 60% जें काम जें आसात तें विदावट नॉन JSR आसात आणि 40% जितलें आमकां शक्य आसा तितलें JSRच्या माध्यमांतल्यान आमी हें काम घेतिल्लें आसात. आणि म्हणूनच ह्या प्रक्रियेन भाग घेता आसतना म्हाका इतलेंच म्हणटा हांव परत त्या ताज महाल का टेंडर ह्या शब्दा कडेन येता. आणि खरें म्हळ्यार हांव एक कलाकार आनी जागोर ह्या जागरान एक सवंग आसा. त्या सवंगान एक पात्र कितें म्हणटा, दुर्गा उबोनी देवा आला धावोनी. म्हळ्यार दुरीग म्हळ्यार कितें, दुरीग म्हळ्यार एक आडो जाका आमी इंग्लिशीन फेन्स म्हणटात. बरेचशे नॉन गोवन्स जे आसात पळय न्ही ते बरेचशे गोंयान आमचे सगळे बाउंड्री क्रॉस करून येतात. थोडेशे जाण बरे विचारां खातीर येतात, थोडेशे जाण आमकां मार्गदर्शन करपा खातीर येतात, थोडेशे जाण आमकां काम आतां खास करून जे कन्स्ट्रक्शन लायनीक जे कला अकादमीनूच न्ही वेगवेगळे प्रायवेट सुद्दां जर बिल्डींग जर घेतिल्ले आसल्यार कामगार येतात. आणि म्हणूनच एक अशे तरेचे लोक आयले, भाटान काम करपाक लागले आणि भाटान काम करता करता आपल्याक खंय तरी कितें तरी मेळचें म्हणून खंय तरी आडमेळी घालपाचो प्रयत्न करतात. हे ताज महाल का टेंडर ह्या नाटकान एक पात्र आसा गुप्ताजी म्हणून. हे गुप्ताजीचो रोल कितें, फक्त बरें जाता थंय खो घालपाचो. आणि दुसरें पात्र आसा म्हणल्यार ते सुधीर दास म्हणून. हे सुधीर दासाचें कितें, खंय तरी कोणाक तरी ब्लॅकमेल करपाचें, खंय तरी वचून कॉन्ट्रॅक्टराच्या फाटल्यान धांवपाचो, असो तरेचो वेवसाय ह्याच ताज महाल का टेंडरान हें पुस्तक आसा. आनी खरोखरूच म्हाका दिसता हें नाटक जाले नंतर, पळयले नंतर, आयकले नंतर, हे अश्योच दिसता वाचले नंतर की ही एकंदरीत जी प्रक्रिया जी आसा पळय न्ही हे कला अकादमीच्या भवितव्या खातीर खूब मारक आसा.
आणि म्हणूनच म्हजी सगळी मळायचे मागणे आसा समस्त जे गोंयचे कलाकार जे आसात किंवा वेगळे वेगळे संस्था जे आसात आणि ह्या संस्थे कडेन उलयत आसतनाच सादारणसो मुख्य जो विशय खास करून कुरिया फाउंडेशन ऑन रिकॉर्ड आसात हल्लीच त्यांच्यानी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली त्याच्या वेळाचेर की जे पासून कला अकादमी सुरू जाल्ले आसात त्या दिसा पासून कला अकादमीक उदक येता ब्लॅक बॉक्सान येता. म्हजो एखादो इश्ट आसतलो आमचो गुजाचो प्रेसिडेंट राजतिलक नायक हाणें 2005 ह्याच कला अकादमीचेर कला आतां कमी ह्याच्या शीर्षकाच्या अंडर सुनापर्यंत ह्या पुस्तक सुनापर्यंत ह्या दिसाळ्यान तो एक फोटोग्राफ्स लायतालो. म्हणजे तेजे भितून कला अकादमीचे बऱ्योचश्यो काही गोष्टी त्या वेळाचेर इतली डिटोरिएट कंडिशनान सुद्दां कला अकादमी आशिल्ली. खारे उदकाचो परिणाम कितें जाल्लो आसा किंवा उदकाचो परिणाम कितलो त्या सभागृहाचेर जाल्लो आसा, ज्या वेळाचेर पावस पडटा त्या वेळाचेर ब्लॅक बॉक्स कशे तरेचे भरता ह्या संदर्भान तांणी सविस्तर माहिती आपल्या सुनापरांच्या दिसाळ्यांनी दिल्ली आसा. इतले सगळे काही गोष्टी आमकां खबर आसतना सुद्दां आमी त्या वास्तूची जे कुयदाद जर घेवपाक जर वेळार जर घेवपाक जर शकना जाल्यार म्हाका दिसता आमी गोंयकारांक उत्तर आमी केन्ना दिता आशिल्ले. म्हाका दिसता म्हाका दिसता हांव रिकॉर्डाचेर आसा एक उमेश खोलकर ह्या नांवान आमकां एक कंप्लेंट केली की म्हजे जेन्ना कला अकादमीन हांव भितर येतालो कार्यक्रमाक येतालो व्हडलो एक स्लॅबाचो कॉप्सो जो आसा तो आपल्या तकलेर पडपाचो म्हणून इमिडिएटली आमी GSIDCक बरयलें आनी तेजे वेळाचेर आमी डिसिजन घेतलें की कला अकादमीचे ओपन एअर ऑडिटोरियम जो आसा तो बंद दवरपाचो. कितले वर्सां बंद दवरतले. तियात्रिस्ट म्हजे भाव जे आसात ते सातत्यान आमच्या कला अकादमी पावणे मारतले केन्ना आमकां ह्या ओपन एअर ऑडिटराचेर किंवा केन्ना आमकां ऑडिटोरियमाक आमचो तियात्र सादर करपाक मेळटलो. बरेचशे जाणांनी हांगसर प्रश्न उपस्थित केल्ले आसात. कितें म्हणून की दोन वर्सां तियात्रिस्ट किंवा नाट्यमळाचेर वावरणारे कलाकार बरेचशे निर्शावलेले आसात. अशी परिस्थिती परत आमचेर येवपाक जायना म्हणून ह्या कला अकादमीचे काम जाता तितले बेगीन करपाक जाय अशें एक निर्णय ह्या एकंदरीत आमच्या सरकारान घेतिल्लो आसा. सरकारान निर्णय घेता आसतना एक मंत्र्यान किंवा आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर किंवा PWD मंत्र्यान हे निर्णय घेतले ना. एकंदरीत कॅबिनेटाच्या मुखार हो सविस्तर विशय मांडिल्लो आसा. तातूंत भितर आमी बरयलेलें आशिल्लें की आयदर यू कॅन टेक द वर्क ऑन द नॉमिनेशन बेजीस ऑर बाय फ्लोटिंग द टेंडर. बट PWD इज अ स्पेशलायज्ड एजन्सी. दे आर द मास्टर इन देअर ओन फील्ड. आणि म्हणून तांच्यांनी डिसिजन घेतिल्लें आसात की बाबा अशें काम आसा काम जर आमकां बरें जर करून जर दिवपाक जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमी नॉमिनेशन बेजिसाचेर काम तांच्यान तें दिल्लें आसा. तातूंत भितर कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाचो कसलोच आस्पाव ना. म्हजे कला अकादमीचो कसलो तेतून आस्पाव ना. आमी फक्त तांकां फायनान्शियल त्याच बरोबर ते एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल जे आसा ते सगळे काही गोष्टी दिल्ल्यो आसात. आणि म्हणूनच ह्या संदर्भान काही गोष्टी करता आसतनाच हांव एक क्लॅरिफिकेशन एकूच. स्पीकर सर, PWDन रिकमेंड केलें की हें काम नॉमिनेशन बेजिसाचेर दिवचें कॅबिनेटाक अशें मंत्री सांगूंक सोदता की हें काम नॉमिनेशन बेजिसाचेर करचें आनीक ह्या मनशाक दिवचें अशें PWDन रिकमेंड केलां. आय एम आस्किंग फॉर द सेक ऑफ रिकॉर्ड. कित्याक मंत्री म्हणीत आहा की आमी फक्त आमकां काम जाय म्हणून सांगलें. PWDन रिकमेंड केलें. अशें जर आसा जाल्यार म्हाका आय ऑन द फ्लोर ऑन द टेबल ऑफ द हावस PWDन रिकमेंड केल्लें लेटर मातशें मंत्र्यान दवरुचें. स्पीकर सर, जो कितें हांव उलयलेलो आसा त्या लेटराच्या आधाराचेर उलयलेलो आसा. कारण एक नोट आमकां कॅबिनेट नोट जेन्ना आमी एक जेन्ना प्रश्न केल्लो आशिल्लो त्या वेळाचेर आमकां लेटरूच तशें आयिल्लें आसा. त्या संदर्भान माननीय सभासदान तेजी नोंदूय घेवची. लेटर जर जाय जाल्यार तुका मागीर हांव तुका प्रेजेंट करता. दुसरी गोश्ट, एक गोश्ट आमी लक्षांत घेवपाक जाय की एप्लिकेशन्स खूब आहा. स्पीकर सर, सगळे मंत्री उलयले ते आमी कांयच हें म्हणूं ना. हांगा तो कितें म्हणटा की PWDन रिकमेंड केलें कॅबिनेटाक की हें नॉमिनेशन बेजिसाचेर काम दिवचें. डेफिनेटली अशें लेटर आसा आनी हें लेटर तुमी ऑन द टेबल ऑफ द हावस दवरुचें कित्याक दीस इज अ सब्जेक्ट मॅटर ऑफ डिस्कशन. आनी सेकंड, हें सगळें करून जातकर कला अकादमीन उदक येवचें ना हें कोण गॅरंटी दिता? PWD दिता काय मंत्री दिता? म्हणजेच हें स्पीकर सर आमकां कळूंक जाय. स्पीकर सर,
स्पीकर सर, कला अकादमी आमी प्रयत्न आमी करपाचो आसता. उदक येतलें ना येतलें त्या संदर्भान आज प्रॅक्टिकली आमी वेगळे वेगळे टॅक्नॉलॉजी आमी आज वापरत आसा. फाल्यां सकाळीं उदक तें चार्ल्स कुरियान, हांव ते उदकाची एक गोश्ट सांगता. हांव खोपीन रावणारो मनीस आनी आज मळे काडटात तेतूंतल्यान तवशेकार हांव मनीस. आमी जेन्ना तवशाचे जेन्ना मळे घालताले, एक एक झोपडी जी आशिल्ली त्या झोपडेन आमी दिव्यांनी शिकताले, अभ्यास करताले. पूण आमी एक जबाबदारी घेताले. कितलोय पावस येवं, कितलोय वादळ येवं, पूण त्या खोपीन उदक शिरपाना आनी आमचें आंग भिजपाना, आमचे कपडे भिजपाना हेजी जबाबदारी आमी घेतिल्ली आसा. हें एक खोप चुट्टांची खोप इल्लीशी आसता, बावगोवन आमकां भितर वयचें पडटा. आजुनूय अशे तरेच्यो खोपी आमच्या सबंद गोंया भितर तुका मेळटा. काणकोणच्या पोंतान वच किंवा त्या पेडणेच्या पोंतान वच किंवा त्या सत्तरीच्या तालुक्यान वच, सगळे कडेन आमकां ह्यो पळोवपाक मेळटा. आनी म्हणूनच हांव एक गोश्ट म्हणजे खोप म्हणलें म्हणटा हांव एक याद करपाक दिसता की गोल्ड स्टँडर्ड प्रमाण म्हळ्यार एक पावसाळो वचपाक जाय. आनी हें जर अशें जर आसा जाल्यार तेदे वेळाचेरूच आमकां हांव चार्ल्स कुरियाक एक ताका पद्मविभूषण मेळिल्लें आशिल्लें. हांव एक गोंयकार आनी एक पुरस्कार मेळोन म्हाका ताचो अभिमान आसात. हेजो अर्थ अशें न्ही आमी चार्ल्स कुरियाचेर बेजार आसात. अशें आमी एक कलाकार आसात. प्रत्येक कलाकार जेन्ना नामणेचे कलाकार जे आसा ते प्रत्येक नाटकांत तेजें काम बरें जाता अशातली कांय गोश्ट ना. केन्ना केन्ना तो चुकताय बीन. असोच तरेचो एक फाकीवंत असो आर्किटेक्ट जेणीन आमची गोंय विद्यापीठ गोवा युनिवर्सिटीचे आर्किटेक्चरींग केल्लें आसात, सतीश गुजराल म्हणून. हेका पद्मविभूषण भारत सरकारान पद्मविभूषण दिलें. ताणें म्हणलें की गोवा युनिवर्सिटीची बिल्डींग जी आसा पळय न्ही ती आर्ट ऑफ द स्टेट ऑफ द आर्ट अशी म्हणून. म्हण ती गोंया युनिवर्सिटीची बिल्डिंगेक जर आमी एक नजर मारली, कोण कापस्ताद करतलो अशें म्हणपाचें, स्टेट ऑफ द आर्ट अशें बिल्डींग म्हणपाचें, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी घडटात. आमकां कोणाक तरी क्रिटिसायज करपाचें आमकां कोणाक इच्छा ना. आमकां कितें जाय, बरें कितें तें आसा, बरें कितें तें घेवपाचें आनी काम ती कला अकादमी आसा. परत उत्तर दिता आसतना एकूच हांव म्हणटलों, आमी जर हो सगळो जो प्रयत्नूच जर करूं ना जाल्यार एक दीस केन्ना तरी ही कला अकादमी घो करून सकयल पडटा आशिल्ली. परत ती आमकां उबी सुद्दां करपाक शकना आशिल्ली. कारण दॅट एरिया फॉल्स इन टू द CRZ वायोलेशन. ह्योय मतीन आपणान धरपाची गरज आसा. आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी प्रक्रिया करता आसतना आज सभासदांनी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. त्या कला अकादमी कडेन कलाकारांचें नातें आसा, रसिक जनाचें नातें आसा. कितले आमदार ते कला अकादमी 3 तास बशिल्ले आसात. नाटकां कितले जाणांनी पळयलेले आसात. जे कोण नाटकां पळयलेले आसात, जे कोण तियात्र पळयले आसात, जेणे कोण त्या कला अकादमीच्या रंगमाचयेचेर जर काम जर केल्लें जर आसा, त्याच लोकांक कळटलें आशिल्लें ती कला अकादमी म्हणल्यार कितें ती. आनी म्हणूनच हांव मुखार वता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलों की जो काही गोष्टी कला अकादमी आमकां ताज महालाच्या रुमान एक मॉडर्न बिल्डींग किंवा मोन्युमेंट किंवा एक मॉडर्न अर्बन स्पेस ती जावचें अशें आमकां उदाहरण दिवपाची गरज आसा. आनी म्हणूनच वैज्ञानीक दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार जर केलो जाल्यार कला अकादमी जितली सुंदर आसा ती खूब सुंदर आसा. म्हणूनच तेका कसलीच तरेची आपत्ती जावपाक जायना. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान निर्णय बरेचशे काही गोश्टी आमी घेतिल्ले आशिल्ले. आनी म्हणूनच हे कला अकादमीचेर जगभर टिका जालें ना. म्हाका दिसता कला अकादमीचे भशेनूच म्हाका दिसता कला अकादमी आनी रॉयल नॅशनल थिएटर लंडनचें जो आत्ताच अलेक्स बाब सिकेरान उल्लेख केलो आसा लंडनाचो, थंय एक अशीच कला अकादमी सारकी डिट्टो बिल्डींग 1976 उबी जाली. ताजेरूय मोठे मोठे जे आर्किटेक्ट जे आसात किंवा मोठे मोठे कले मळाचेर वावरणारे तांच्यांनी टिका केल्ली आशिल्ली. तर म्हाका दिसता ब्रिटनचो राजा प्रिन्स चार्ल्स हेणीन सुद्दां अशेंच म्हणिल्लें आसात की ताणें ह्या बिल्डिंगेक न्युक्लियर प्लांट म्हणून संबोधिल्लो आसा. अशें अर्थ न्ही की फक्त गोंयची कला अकादमीच खंय तरी टिका करता. अशा बऱ्याचशा बिल्डिंगेचेर टिका जाल्ली आसा. पूण आमी समजून घेवपाची गरज आसा. ज्या वेळाचेर आमी समजून घेतले किंवा ती कलाकारांची व्यथा, त्या रसिक जनांची व्यथा जेन्ना आमी मनान जेन्ना बाळगितले त्या वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी समजपाक शकता. आनी म्हणूनच हांव इतलेंच मागतां की कला अकादमी आनी एक आमकां कळूंक जाय, हांगा एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा, ही बिल्डींग CRZ वायलेशन जाता म्हजे प्रमाणे की 1991 पयलीं ज्यो बिल्डिंग्यो जाल्या ह्यो हाका CRZ लागना. म्हाका दिसता एनवायरमेंट मिनिस्टरान क्लॅरिफाय करूंक जाय. हांव चुकलो जाल्यार म्हाका कळूंक जाय. मुखार वता आसतना स्पीकर सर हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की कला अकादमीचें कायदेशीर सोपस्कर करूनच आमी काम मुखार व्हेल्लें आसात.
सगळ्यांचो तेको आणि सगळ्यांचो सपोर्ट हो खूब गरजेचे आसात कला अकादमीच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करीत म्हणल्यार. दुसरी गोष्ट, कलेच्या मळाचेर बरीचशी आमची रवींद्र भवनां आसात. म्हाका याद जाता काल आदरणीय पावर मिनिस्टरान एक विशय काडलो की त्याचो फटको सुद्दां म्हज्या मतदारसंघान आज बशिल्लो मेळिल्लो आसा. मेळिल्लो कितें आसा की बरेचशे जाण टेंडरां कोट करना आनी तेजो फटको आज पावसान 4 फावटी 5 टेंडरां फ्लोट केली. कोण बीड करपाक येनात. अशीच तरेची परिस्थिती म्हणजे त्या सेंट्रल लायब्ररीचो आज विशय आशिल्लो. किंवा आमचे आज रवींद्र भवन जे वास्को जे आसात गेली 2 वर्सां जाली आज बंद आसात. कित्याक लागून बंद आसा? HVAC ACचो विशय आसा. स्पेशलायज्ड एजन्सी आसात पूण त्या स्पेशलायज्ड एजन्सीचे आमी टेंडर काडून नॉमिनेशन बेजिसाचेर दिले ना. कारण तितून फरक आसा. कला अकादमी कसलीच तरेची आपत्ती किंवा ताजेर कसलोच तरेचो प्रसंग येवपाक जायना म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी निर्णय घेतिल्लो आशिल्लो. सरकारान एकंदरीत निर्णय घेतिल्लो आशिल्लो आणि हे सगळे करता आसतना बाकीचे सगळे अधिकारी जे आसात तेंच्यांनी समन्वयान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी निर्णय घेतिल्लो आशिल्लो. आज गोंयांत मोठी मोठी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसात. खास करून आमी रवींद्र भवन मडगांवचे घेवया. जे रवींद्र भवन मडगांव जे आसात जे राजीव गांधी कला मंदिर आसूं, आज राजीव गांधी कला मंदिराचेर 2 अजून बांदल्यार म्हाका दिसता 15-16 वर्सां सुद्दां जालें ना. परत तितलेच कोटीचे काम करून आज काम जाल्ले आसात. परत आज म्हाका टेंडर काडचे पडटा. टायल्स फुटिल्ले आसात. म्हणजे जी क्वॉलिटी वर्क आमकां आयज दिवपाक जर जाय म्हणजे कोणूय येतलो कोणूय बीड करतलो गॅरंटी काय ना. पूण आमी एक गॅरंटी दितात की ह्या कला अकादमीचें काम करता आसतनाच बरेच तरेच्यो कुयदाद आणि आमी हे जो विशय जो हाडिल्लो आसा तो प्रॉब्लेम आसा तो प्रॉब्लेम सुटावो करपा खातीर आमचो 100% प्रयत्न आसतलो. हे म्हजे फ्लोराचेर सगळ्यांक उतर जावन आसा. दुसरी गोष्ट, कलेच्या मळाचेर आमच्यो लायब्ररीज आसात. म्हाकाय दिसता की आमच्या भुरग्यांचें बुद्धी जर वाडटले जाल्यार ज्ञान हे खूब म्हत्वाचें आसा आणि ज्ञान जर आमी खंयच्यान जर संपादन जर करपाक जर शकता स्पिकर सर जाल्यार त्या पुस्तकांतल्यान आमकां ज्ञान संपादन करपाक शकता. बऱ्याचशा लायब्ररींतल्यान जे आमकां विलेज लेवलाचेर पावपाक जाय, नगर लायब्ररी म्हणून आसात, डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी म्हणून आसात किंवा NGO लायब्ररीज म्हणून आसात, त्यो सगळ्यो लायब्ररीज मुखार व्हरपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. त्याच प्रमाणे जाणीन रवींद्र भवनाची डिमांड केल्लो आसात. म्हाका दिसता खास करून आज म्हापशेच्या रवींद्र भवनाचो उल्लेख जाल्लो आसा. खास करून पेडणे रवींद्र भवनाचो उल्लेख जाल्लो आसा. जागे अभावी ही रवींद्र भवनां अजुनूय आमी बांदपाक शकले ना. पूण हांव सातत्यान फाटले 5 वर्सां हांव मंत्री आशिल्लो ह्या डिपार्टमेंटाचो. आज परत एकदा एश्योरन्स दिता जागा जेन्ना तुमी जागा अवेलेबल करून दितले किंवा आमी जागा अवेलेबल करून दितले फर्स्ट प्रायोरिटी वील बी गोईंग टू गिव टू द म्हापसा रवींद्र भवन, पेडणेम रवींद्र भवन आणि आमचे सांग्याचे रवींद्र भवन प्रायोरिटीचेर ताजेर आमी ऑलरेडी वर्कआउट सुरू केल्लो आसा. स्पिकर सर, आमी अत्यंत म्हत्वाचें आमचे ग्रामीण विकास खातें जें आसात, डिपार्टमेंट जें आसा ताचे डायरेक्टरेट ऑफ रुरल डिपार्टमेंट जाल्ले आसात. हे अत्यंत ग्रामीण लोकां कडेन तेजो सहवास आसा. जावं ती महिला आसूं, जावं ते आजचे युवक आसूं, तरणाटे आसूं किंवा बाकीचे अंतर्गत जी आमची बारीक GSYच्या अंतर्गत आमकां कामां करपाक जाय. ही सगळीं कामां जीं आसात ते आमच्या स्किमी प्रमाणे आज खूब गेल्लीं आसात. म्हाका याद आसा की फाटल्या 2 म्हयने पयलू आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री आणि आमी एक कार्यक्रम केल्लो आशिल्लो आणि ह्या महिलांक स्वताच्या पांयाचेर उबं रावपा खातीर आमी जवळ जवळ 4.5 कोटीचो धनादेश आज वाटिल्लो आसात. ते नॅशनल फॅमिली बेनिफीट स्किमाच्या अंतर्गत, नॅशनल रुरल लायव्हलीहूड मिशनाच्या अंतर्गत, मनरेगा महात्मा गांधी नॅशनल रुरल एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी स्किमाच्या अंतर्गत जवळ जवळ मुख्यमंत्र्यान आमच्या स्पिचीन म्हणिल्लें आसात की आमी 2 लाख लोकां पर्यंत पावपाक जाय आणि 2 लाख प्रत्येकाक 100 दीस तरी कामाची गॅरंटी आमी दिवपाक जाय. म्हाका दिसता आमच्या जेन्ना वेळाचे स्पीची आमी बजेट मार्चान जेन्ना सीएमान अनाउन्स जेन्ना केल्लें त्या वेळाचेर म्हाका दिसता आज फक्त 4च म्हयने जाल्ले आसात. जवळ जवळ 97,000 लोकां कडेन आज आमी पाविल्ले आसात. आमचो टार्गेट जो आसा 2 लाख लोक टार्गेट करपाचें तें आमचें ऑलरेडी म्हाका दिसता ह्या वर्साक अचीव जातलें. बऱ्योचश्यो काही गोष्टी गोवा ग्रामीण उर्जा योजनेच्या अंतर्गत किंवा दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य योजनेच्या अंतर्गत
आणि स्टार्टअप्स हेवूय एक त्या रुरल लायव्हलीहूड मिशनाचो एक सब स्कीम आसात हिवूय आमी इफेक्टीव प्रमाण चालीक लायिल्ली आसात RDAचेर हांव चड कांय उलयनासतना जितलीं कामां आज ऑलरेडी टेंडर्ड जाल्लीं आसात फक्त वर्क ऑर्डर दिवपाची इश्यू करपाची उरिल्ली आसात नवी कामां आज हांवें चार्ज घेतले नंतर आमी केन्नाच घेतले ना म्हणून फाटले जो पेमेंट जो आसा कॉन्ट्रॅक्टरांचो पेमेंट आसा किंवा उरिल्लीं जीं कामां जीं आसात ती कामां पूर्ण करपा खातीर म्हजें पयलें लक्ष आसतलें हें सगळ्या सभासदांनी लक्षांत दवरचें एज पर द RDA इज अ कन्सर्न दुसरें अत्यंत म्हत्वाचो म्हणल्यारूच सगळ्यांचे कन्सर्न आसा खेळ हांवें ऑलरेडी म्हज्या भाशणाक उलयलेलें आसा खेळ स्टेडियम बांदले म्हळ्यार खेळ आमी प्रोत्साहन दिवपाक शकना ह्या खेळाचे विशयी उलयत आसतना ज्या वेळाचेर हांवें चार्ज घेतलो त्या वेळाचेर बरेचशे काही गोश्टी आमी फर्स्ट म्हणल्यारूच जे PE टिचर्स जे आसात तांचे बरोबर हांवें एक संवाद साधलो जवळ जवळ 2 वरांचो संवाद ऑलमोस्ट एडेड स्कुल्साचे PE टिचर्स हायर सेकंडरीज आनी जे आमचे गव्हर्मेंटाचे PE टिचर्स इन्क्लुडींग ऑल द कोचीस तांकां तुमच्या मनाक विशयी आशिल्लो ह्या खेळा विशयी आशिल्लें मत जाणून घेवपा खातीर हांवें तांकां वेळ दिल्लो आसा तदनंतर आमी ऑल एसोसिएशन खेळ जर मुखार जर वतलो जाल्यार एसोसिएशन्स ही खूब म्हत्वाचो घटक जावन आसा त्या सगळ्या एसोसिएशनाच्या अध्यक्ष सेक्रेटरी कडेन आमी मिटींग घेतिल्ली आसात ज्यो काही गोश्टी सुचक अश्यो गोश्टी तांकां आमी करपाक जाय एज अ मंत्री येना त्यो आमी केल्ल्यो आसात ऑल द नॅशनल आनी इंटरनॅशनल जे प्लेयर्स ज्यांनी आमकां नामनां मेळून दिल्लीं आसात ज्यांच्यांनी गोंयचें नांव वयर काडिल्लें आसात अशा सगळ्यांक आमी मिटींग घेतिल्ली आसात तांची आमी सजेशन्स घेतिल्ले आसात ज्या वेळाचेर नॅशनल कॉन्फरन्साक म्हाका उपस्थित रावपाची संदी मेळ्ळी खास करून खेळ आमी कसो डेव्हलप करपाक शकता कसो आमी प्रमोट करपाक शकता ह्या संदर्भान काही गोश्टी आज आमी चर्चाय केल्ली आसात एक विजन आमचें एकमेव ध्येय आसा की गोंयचे नामनेचे खेळगडे तयार जावचे ते म्हालगडे जावचे ताजे खातीर लागणारें इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंया कडेन भरपूर आसा पूण सगळ्यांनी खंत व्यक्त केल्ली आसा तेजें मेंटेनन्स आज पर्यंत जालें ना आनी ह्याच बारीकशा कारणा खातीर म्हाका दिसता नॅशनल गेम्सा संदर्भान सगळ्यांनी जो प्रश्न जो उपस्थित केल्लो आसा ताका सुद्दां आमकां ह्या वर्सा तरी हुकच्यो पडल्यो पूण एक गोश्ट गोंयच्या नॅशनल गेम्सा संदर्भान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां आमी आशावादी मनीस हांव केन्नाच एक पांय मुखार घातलो म्हणून आमी फाटीं काडपाक शकना कारण पांयो घातलो मुखार घातलो फाटीं काडपाक शकना ताका जोडून एक सुंदर अशी कविता आसा आमचे 2 पांय कितले विसंगत आसतात एक मुखार जाल्यार एक फाटीं आसता फुडल्या पांयाक अभिमान नासता फाटल्या पांयाक अपमान नासता कारण ताका दोगांयकूय खबर आसता खिणा भितर सगळें कितें बदलपाचें आसा हाकाच म्हणटात जीवन हाकाच म्हणटात जीवन भावांनो आनी म्हजे सगळ्या मित्रगण जे आसात तांकां हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां गोंयान जरी हांवें स्टेटमेंट केल्लो आशिल्लो आय एम ऑन रिकॉर्ड द डे वन आय टूक द चार्ज ऑफ द स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री I have always said that it is not possible us to host the national games by December 2022 because of the incomplete infrastructure. म्हाका पूर्ण हांव ह्या सभागृहांत सभेमाचार हाडपाक सोदतां की बाय 2022 आदरणीय आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आदरणीय पंतप्रधान आणि आमचे आदरणीय युनियन मिनिस्टर श्री ठाकूरजी ह्यांच्या सगळ्यांच्या आमकां विश्वास आसा की मुखावयली नॅशनल गेम्स जी जातली ती गोंयाक होस्ट सिटी म्हणून आमकां तेजो मान मेळटलो हेजी आशा हांव तुमच्या सगळ्यांक मुखार हांव दवरतां मुखार वता आसतनाच इतलेंच आमी केलें ना इन्फ्रास्ट्रक्चर जें इनकम्प्लीट आशिल्लें जशें बरेचशे जाणांनी आमचे आदरणीय सिनियर मेंबर जेका स्विमिंगा बद्दल खूब मोग आसा जेका बॅडमिंटना संदर्भान खूब मोग आसा तांच्यांनी गेली 4 म्हयने कितले इन्फ्रास्ट्रक्चर हॉकीचो आमी टर्फ इनॉर्गेट केली बरेचशे सांगे आमी ग्राउंड ओपन केलो स्विमींग पूल ओपन केलो इतलेंच न्ही तर सेंटर ऑफ एक्सलन्स खास करून विरेश बोरकार हाजेर लक्षांत घेवपाची गरज आसा
सेंटर ऑफ एक्सलन्स खेलो इंडियाचे आमी इनॉग्रेट केल्ले आसात. तातूंत 3 डिसिप्लीन जे आसात, एक टी बॅडमिंटन आनी स्विमींग, हे पयले 3 डिसिप्लीन घेवन आमी मुखार वता. म्हजो मानस आसा. आनी 2 सेंटर ऑफ एक्सलन्स, एक दक्षिण गोंयांत आनी ऑल सायड म्हणजे ईस्ट वेस्ट नॉर्थ आनी सावथ अशी सेंटर ऑफ एक्सलन्स खेलो इंडियाची ओपन करपाची. त्याच्या व्यतिरिक्त गोंयचे स्टेट अकॅडमी सुद्दां निर्माण जावच्यो. कारण हांव सदांच म्हज्या भाशणांत बरेचशे पयलू फावटी उलयतालो, खेळ आनी कला ही 2 अशी क्षेत्रां आसात जाका आमी स्वताची वळख निर्माण करपाक शकता. गोंयचें नांव, गोंयचें मान आमकां खूब मोठो मेळपाक शकता. आनी जितले ह्या क्षेत्रा कडेन आमी गांभिऱ्यान विचार करतले तितनाच आमी आमचें राज्याचें नांव वयर काडपाक शकता. आनी म्हणूनच हांव सबंद जे आमदार आनी सभासद हांगसर आसात, हांव तांकां एश्युरन्स दिवपाक सोदतां की खेळा मळाचेर कसलीच कांय गोश्टी आमी तडजोड करपाना. आदरणीय मुख्यमंत्री जे आसात, बरेचशे बजेट आमचे कमी केल्ले आसात, पूण फॉरगेट अबाउट द हिस्ट्री, लेट अस क्रिएट द हिस्ट्री इन नियर फ्युचर. हो संदर्भ घेवन आमी खेळा मळाचेर आमी काम करुया. भुरग्यांक म्हाका खबर आसा, पालक जे आसात ते पालक बरेचशे भुरग्यांक आपल्या खेळा कडेन खेळाक प्राधान्य दिवपाक सोदिनात. कारण वेगळीं आसात. तांचे बरोबर एखादें आसतलें. ज्या वेळाचेर भुरगो जेन्ना 35-40 वर्सां जालो नंतर आवय बापायचो एक प्रश्न आसा, खेळून तूं कितें करतलो? खेळून तूं कितें करतलो? त्या वेळाचेर आवय बापायचें खरें आसता. ज्या वेळाचेर आवय बापूय जाणटो जाता, ज्या वेळाचेर आवय बापूय खंय तरी वयान वचता, त्या वेळाचेर भुरग्याक जर आपली जर नोकरी जर मेळना जाल्यार आमचो उदरनिर्वाह कसो जातलो? आज ट्रेमेंडस पोटेन्शियल आमच्या रुरल भागांत खेळा भितर आसा. आनी म्हणूनच ह्याच विधानसभा चालू आसतनाच पयर हांवें एक कोचिसांची मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली. आनी कोचिसाचे मिटींगेक हांवें सगळें सांगिल्लें आसात, टॅक्नीक आनी स्कील किंवा खेळा भितरूच ट्रेनींग दिवप हेका आमी कोचीस म्हणपाक शकना. ताजे भितर लागणारें कावन्सिलींग, ताजे भितर लागणारें तांचें मेंटल फिटनेस, ताका भितर लागणारें फिजिकल फिटनेस सुद्दां हें तितलेंच म्हत्वाची गोश्ट आसा. आनी म्हणूनच एक कोच म्हाका खूब लज दिसता. तुमी जो प्रश्न आज मांडिल्लो आसात, म्हाकाय खूब लज दिसता, म्हाकाय खूब खंतूय भोगता. इतले सगळे कोचीस आसतना, इतले सगळे आमचे PE टीचर आसतना आमी एक टीम घडोवपाक शकना. म्हाकाय तेजी वेदना आसा, म्हाकाय तेजी एक खूब दुख्ख दिसता. पूण हे सगळे काही गोश्टी आमी फाटीं ओडून जो एखादो सपोर्ट मेळनासतलो, पूण तो सपोर्ट दिवपा खातीर आमी कटिबद्ध आसात. तुमच्या सगळ्यांचो सपोर्टाची म्हाका गरज आसा. कारण एका हातान ताळी वाजना, ताळयो जर वाजतलो जाल्यार हजारो हातांची गरज आसता. कारण खेळगडे आमी सोदून काडपाक जाय. आनी खेळगडे आमी सोदून जेन्ना काडटले त्या वेळार त्या खेळगड्याचेर पाठीचेर थाप मारून आमी तांकां शाबासकीची थाप दिवन आमी तांकां मुखार धाडपाक शकता. आनी म्हणूनच अशा वेळाचेर फक्त स्कूल लेवलाचेर गेम्स जातात किंवा एसोसिएशन्स एसोसिएशनचो विशय आसा, गंभीर विशय आसा, बरोचसो इगोचो विशय हांगसर आज काडिल्लो आसा. खास करून आमचे जीत बाब आरोलकर ही इज अ स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी जावन आसा. ताणीन अनुभव व्यक्त केल्लो आसा. नॅशनल आनी इंटरनॅशनल मळाचेर ज्या वेळाचेर हांवें तांची बैठक घेतली त्या वेळाचेरूच तांची खंत व्यक्त केल्ली आसा. आनी म्हणूनच ज्यो काही गोश्टी सुद्दां मेडल विनर्स जे आसात, जे काही गोश्टी तांच्यांनी थोडोसो बाकी आसा, आय विल सी दॅट ऑल द ड्यूज वील बी क्लियर्ड बाय चतुर्थी. हे सगळें करपा खातीर सगळ्यांनी निशंक रावचे. तुमचे सगळ्यांचो ड्यूज जो कितें आसा तो दिवपा खातीर हांव कटिबद्ध आसतलो. त्याच प्रमाणे मुखार वता आसतना आमी खेळगडो जर मुखार जर वचलो जाल्यार ताका बूस्ट दिवप हें खूब म्हत्वाचें आसा. म्हणून बूस्ट हे नांवान, ब्रँड ऑफ द आउटस्टँडींग स्पोर्ट्स टॅलंट ह्या नांवान एक आमी स्कीम योजना मुखार हाडटात. घडये तुमचो एखादो प्रश्न नंतर आसतलो, कारण ह्या संदर्भात एसोसिएशनाच्या व्यतिरिक्त खास करून हांव हांगा फोकस करता की एसोसिएशनाच्या व्यतिरिक्त असे बरेचशे खेळगडे आसात जे खेळगडे ज्यांनी नावलौकिक मेळोवपाक शकतात. पूण ते काही गोश्टीच्या स्किमी भितर आमकां जर खंयच्या एका प्लेयराक जर आधार जर करपाक जाय जाल्यार ताका एसोसिएशनाच्या रुटानूच भितर येवचो पडटा. आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी हर्डल्स एवॉयड करपा खातीर एक नवी स्कीम आमी ऑलरेडी ड्राफ्ट केल्लो आसात. येणाऱ्या काही दिवसां भितर ही स्किमूय येतली. एकाच जोडून एक पॅरलल स्कीम आसा. कोणी प्रश्न उपस्थित करचे पयलू तेवूय हांव सांगता, ही स्कीम जेन्ना एक्चुअली इम्प्लिमेंट येतली त्या वेळाचेर ती स्कीम बंद जातली.
कारण तातूंत भितर खुबश्यो त्रुटी आसात आनी म्हणूनच ह्यो त्रुटी ओवरकम करपा खातीर ही स्कीम आमी हाडिल्ली आसा. गोंय स्टेट आमी सदांच म्हणटालो की कोचीस फक्त प्लेयर तयार करतात, पूण तेजे खातीर लागणारे आमकां बाकीच्यो म्हणजे फिजिओथेरपी कोणी तरी विशय काडलो, मेसियर्स म्हणून जाय पडटा किंवा बाकीच्यो सगळ्यो फॅसिलिटी ज्यो लागतात त्या एका सेंटर ऑफ एक्सलन्साक, ताजे खातीर गोंयान एक स्पोर्ट्स युनिवर्सिटी जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. नुस्तेंच आमी प्रॅक्टीस केली आनी आमी जर ऑलिंपिकाची जर स्वप्न पळयलीं, आय थिंक इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. म्हाका दिसता स्पोर्ट्स मॅनाचेर जे काम जे करतात तांकां एखादें घडये एखादें कळें आसतलें. म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करपा खातीर तांकां मोल्ड जर करतले आसतले, फिजिकल जर आमी तांकां जर सारकें जर करतले, सक्षम जर करतले, वादळाक पावसाक आनी वताक जर आमी तांकां जर फेस करपाक जर शिकतले जाल्यार ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करणें सुद्दां तितलेंच म्हत्वाचें आसा. दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो पालकांचो विशय आसा. ज्या वेळाचेर खंयचो एका भुरगो आमचो नॅशनल किंवा इंटरनॅशनल परजळो, ताका नोकरेची शाश्वती कांय ना. बरेचशे जाणांनी मुखार मांडिल्लो आसा की खंय तरी यांचे खातीर 2% रिजर्वेशन कोटा ह्या स्पोर्ट्स एलाइड पर्सना खातीर आसचो अशेंय आमकां दिसता, म्हणजे सरकाराकूय दिसता. आनी ह्योय काही गोश्टी आमी ऑलरेडी प्रपोजल मूव केल्ले आसा, हेवूय प्रोसेसान आसा. इन्शुरन्स कवर अत्यंत म्हत्वाचें आसा. ऑफ द फील्ड ऑर ऑन द फील्ड बरेचशे काही गोश्टी कितें आसात, जशें आमच्या जित बाब आरोलकरान म्हणिल्लें आसात, आमचो कोणाचो तरी खंय गेल्लो तेणे पांय मुरगवलो पूण काय मुखार कांय मेळना. पण अशा सगळ्या गोश्टीचो विचार ह्याच म्हज्या खात्यान आज गोंयकारां खातीर खेळगड्यां खातीर हाडिल्लो आसात. म्हाका खबर आसा, एक खंत व्यक्त जाल्ली आसा की आमचे ज्या वेळाचेर भुरगे जेन्ना खेळपाक वतात तेन्ना सेकंड क्लास ट्रेनीन बसून तांकां खेळपाक वचचें पडटा. ज्या वेळाचेर एक्चुअली ते ग्रावंडार देंवतात त्या वेळाचेर ते जाम जातात, कारण ऑलमोस्ट 18 अवर्स, 24 अवर्स, 28 अवर्स ते ट्रॅव्हलिंग करतात. गरमी आसता किंवा एखादें ते जेवण जेन्ना खातात जेवतात तेन्ना खंय तरी तांकां पचन जायनात. कारण ह्या सगळ्याच्यो गोश्टी जेन्ना पंचकुलान खेलो इंडिया सारकेलो कार्यक्रम घडिल्लो ताका विटनेस हांव 4 दीस थंय राविल्लो आसात, अनुभव घेतिल्लो आसात. म्हणूनच ह्या सगळ्या खेळगड्यांक एक तर 3 टायर AC ही आमी ट्रान्सपोर्ट दिवन तांकां ही जो विशय जो आसा तो पयस करपाचो सरकारान आज निर्णय घेतिल्लो आसा. ट्युटोरियल सुद्दां अत्यंत गरज आसा आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जर काम जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता खेळा मळा प्रत्येक जो खेळगडो जो आसा तो बरोचसो मुखार पावपाक शकता. पूण जाय सगळ्यांचें कोऑर्डिनेशन, जाय सगळ्याचो सांगात, जाय सगळ्याचो आधार आनी हें सगळें जर जालें जाल्यारूच आमी मुखार वचपाक शकता. अत्यंत म्हत्वाचो विशय आज मांडिल्लो आसात की एसोसिएशन्स जी आसात त्या एसोसिएशना कडेन, आनी हांव एक परत एकदां सगळ्यांक सांगपाक सोदता, कारण हांव सदांच हेच्या पयलीं मिडिया खातीर आयिल्लो आशिल्लो की देर शूड बी नो पॉलिटिकल इंटरफियरन्स इन द स्पोर्ट्स. हें जर आमी एवॉयड जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता बरे तरेचे खेळगडे आमी पळोवपाक शकता. बरेचशे अशे स्पोर्ट्स पर्सन ज्या वेळाचेर आमी हें सगळें काम करता आसतना आयले, आमकां धमक्योय मेळटात, अशे तरेच्यो काही गोश्टी व्यथा आनी गाथा आमकां आयकोपाक मेळिल्ल्यो आसात. स्पोर्ट्स नॅशनल स्पोर्ट्स डेव्हलपमेंट कोड जो आसा 2011 तो आज पर्यंत गोंयान इम्प्लिमेंट जाले ना आनी म्हाका दिसता तो इम्प्लिमेंट जावप हें अत्यंत गरजेचें आसा. म्हज्या खात्यान ऑलरेडी सगळे एसोसिएशनाक पत्र बरयलेलें आसात. हो जो कोड जो आसा तो तुमी इम्प्लिमेंट करचो. तुमचे जे टेन्युअर जे आसात, जावं ते प्रेजिडेंटाचे टेन्युअर आसूं किंवा एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबराचे टेन्युअर आसूं, त्या कोडा प्रमाणे तुमी ते लागू करचे, कारण सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रत्येकाची बुद्धी जी आसा, प्रत्येकाची टॅलंट्स जी आसात, प्रत्येकाचे स्किल्स जे आसात, ते टॅक्निक्स जे आसात पळय नवी तातूंत भितर येवपाक शकता. एसोसिएशन म्हळ्यार कोणाची ही मक्तेदारी न्ही. म्हाका दिसता आज पर्यंत खंयच्याच एसोसिएशनाचे आज आमी पयशे दवरले ना. सगळ्या एसोसिएशनाचे आमी ग्रँट तांकां दिल्ले आसात. शेवट ओन्ली 3 ते आमचे खातीर उरले ना. उरले तर तांच्यांनी थोडेशे युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिवपाक जाय आनी ते जाले नंतर तांचे पयशे तांकां मेळटले. विजयबाब सरदेसायान चॅसा खातीर 1 कोटी पयलो आशिल्लो, 50 लाख नंतर आयले. पण आय एम व्हेरी सॉरी टू से दीस, एसोसिएशन आज पर्यंत आमकां ग्रँट जाय किंवा आमकां खंय तरी फायनान्शियल आदार जाय, एक एप्लिकेशन आमचे कडेन आज पेंडींग ना. आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी मुखार वता आसतना आज जो पयशे सुद्दां जर आमी जो खर्च केल्लो आसा खास करून चॅसा खातीर, फाटले फावटी टॉर्च रिले म्हणून जे आशिल्ली त्या कार्यक्रमाक हे सगळे पयशे म्हाका दिसता तेजे भितर बरोचसो अवेरनेसूय जाल्लो आसा. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळे एसोसिएशनान
हांवें एसोसिएशनाक खास करून आपोवन हाडून सांगिल्ले आसात तुमचे ग्रिव्हन्सीस कितें, तुमचे विचार कितें, तुमी आमचे मुखार मांडचे. ज्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो सगळ्यो काही गोष्टी करून दिवपा खातीर आमी कटिबद्ध आसात. आमचे आदरणीय आमचे दाजीबाब साळकरान यश फडतेचो विशय काडलो. म्हाका अभिमान दिसता आमचो एक गोंयकार भुरगो ऑलिंपीक लेवलाचेर आज कॉम्पिटिशनाक आज भाग घेता. पूण ह्याच एसोसिएशनाक लागून आनी थोडोसो त्यांच्या कुटुंबाचो इगो असल्या कारणान क्लॅश जालो कारणान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी रिजॉल्व करपाक शकले ना. बट आय एम गिविंग एश्युरन्स not only to the Yash Fadte, but all the players who has excelled in the different sports. ताणेन आपलो विशय जो आसा तो मांडचो आनी तुमचे जे कितें आसा तें तुमी व्हरचें. बट आय वॉन्ट अ रिजल्ट. म्हाका तुमचे कडल्यान रिजल्ट जाय. म्हज्या सरकाराक, म्हज्या संबंद गोंयचे जनतेक जे आसात जितले टॅक्स पेयर्सांचो पयशे ह्या आमी प्लेयर्सांचेर घालतले तितलो आमकां रिजल्ट जाय. बरेचशे जाणांनी खंय तरी करता आसतना राजकीय पावर म्हणून वापरून सुद्दां खंय खंय पयशे दिल्ले आसात हेवूय आमकां सगळें खबर आसात. पूण ताचे फुडें रिजल्ट आमकां कांय मेळना. म्हणून खरोखरूच जो कोण रिजल्ट दिता तेजे फाटल्यान म्हजे एसएजी आनी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स 100% उबे रावतले. ह्या परत एकदां सभागृहांत तुमकां सगळ्यांक म्हजो एश्युरन्स जावन आसा. मित्रांनो, म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आय कवर्ड सगळेच काही विशय हांवें कवर केल्ले आसात. दुसरी गोष्ट, हांव खेळा कडेन येता आसतना जे ग्राउंड्स प्रत्येकाने डिमांड केल्लो आसा किंवा जे जिम्नेसियम म्हाका दिसता सकाळच्या 6 वरांचेर हांव सगळ्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक विजीट दितां. सकाळच्या 6 वरांचेर हांव सगळ्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक विजीट दितां. जे कोचीस आसूं, तो स्टाफ जो आसूं, इरेग्युलरिटीज जर दिसता तुमी आमच्या नदरे मुखार हाडप. कोणाक जर नोकरी जर जाय जाल्यार तांच्यांनी डिसिप्लीन बाळगून काम करप. ह्या सभागृहांतल्यानूच हांव म्हज्या सगळ्या जे कामगार जे आसात तांकां हांव शिटकावणी दिवपाक सोदतां. कारण टॅक्स पेयर्सांचो पयसो ज्या खातें ज्या कारणा खातीर आसा तांच्यांनी आपली काम, आपली ड्युटी चोखपणेन निभावची हेवूय हांव सभे मजार हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. जे जिम्नेसियम आसूं, जितले आमी सायट इन्स्पेक्शन केल्ले आसात तितल्यो सगळ्यो काही गोष्टी हांवें म्हज्या इंजिनियराक एस्टिमेट करपाक लायिल्ले आसात. नवे इन्फ्रास्ट्रक्चराक वयचे पेक्षा आमी आशिल्लें इन्फ्रास्ट्रक्चर ताजी डागडुजी करुया, ताजें मेंटेनन्स करुया आनी आमचे गोंयचे जे उबलते अशे कलाकार खेळगडे जे आसात तांचे खातीर हें दिवया. एल्डर बामाचो एक प्रश्न आशिल्लो की आमचो केपें जो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो आसा ताजी भरमसाट फीस आकारता. म्हाका दिसता ही फीस आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जायना. आमचें एक टेबल आसा. टेबल आसले बरेचश्यो म्हाका दिसता एकाडेमीज प्रायवेटाक चलोवपाक दिल्ल्यो आसात आनी तातूंत जो रेवेन्यू जो येता तो 60% त्या एकाडेमीक वता फॉर मीन्स आनी म्हाका दिसता 40% जे आसा ते एसएजीक येता. आणि म्हणूनच प्रायवेट एकाडेमीज ह्यो आसा. इट इज नॉट अ गव्हर्मेंट. एसएजी कोचीस केन्ना चार्ज करपाना. जे जिम्नेसियम म्हाका दिसता माडगांवचो हायली जीम आसात, हांव त्या जिमाक सुद्दां 2-3 फावटी विजीट केल्लो आसा. म्हाका दिसता थंय मॅक्झिमम फीज जी आसात ती 300 रुपया आशिल्ली, आतां ती 400 रुपया व्हेल्या. बट 400 रुपया दिवन सुद्दां भुरग्यांनी म्हाका एक सांगिल्लें आसा, तेन्ना हांवें इंट्रॅक्शन केलें, सर तूं 600 रुपया फीज कर पूण आमकां बरे तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर दी. म्हाका दिसता सरकारी पयसो म्हळ्यार सगळ्योच काही गोश्टी आमी फ्री दिवपाक शकना. बरे तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना आमी अवेलेबल करून दितले त्या वेळाचेरूच आमी बरे तरेचें फॅसिलिटी आमकां दिवपाची गरज आसा आनी ताचे खातीर तांकां पेमेंट मेंटेनन्सा खातीर पेमेंट करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. चड कांय उलयनासतना म्हाका दिसता स्पोर्ट्स मळाचेर सगळ्या प्रश्नांचें उत्तरां हांवें ह्याच भितर हांवें कवरअप केल्लीं आसा. कला आणि सांस्कृतिक संचालनालय वता आसतना खास करून विजय बाबान सुंदर असे विशय त्यांनी उपस्थित केल्ले आसात. डिजिटायझेशन म्हणू नाका, वर्क इन प्रोग्रेस आसा. जो स्प्रिंकलर्साचो त्यांनी विशय केल्लो आसात तोवूय आमी काम सुरू आसात. जो सेंट्रल लायब्ररीची एसीचो विशय जो आसा तोवूय आमी मुखार व्हरपा खातीर ऑलरेडी प्रोसिजर सुरू आसात. द फायल इज इन द फायनान्स डिपार्टमेंट. रवींद्र भवन जे वास्को जे आसात ताका ऑलरेडी टेक्निकल सँक्शन आमकां मेळिल्लें आसात. वी आर वेटिंग फॉर द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल. वोट एंड अकाउंट जाले नंतर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी इमिडिएटली जातल्यो आनी जितले प्रायोरिटी गोष्टी आमकां करपाक जाय त्यो काही गोष्टी आमी करपा खातीर आमी कटिबद्ध आसात. दुसरी गोष्ट मुखार वता आसतनाच आमचे प्रेमेंद्र बाब शेटान एक उपस्थित केल्लो आसा की मावळिंगेचे जमनी संदर्भात इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमा संदर्भात
GCA कडेन ही जमीन आसा, ह्या संदर्भान आदरणीय आमदारान केन्ना आमचे कडेन संपर्क करचो, त्या संदर्भान सविस्तर चर्चे केले नंतरूच आमी निर्णय घेतले. तुमकां सगळ्यांक विश्वासान घेवनूच आमी निर्णय घेतले. गजनृत्य ह्या संदर्भान आमच्या आदरणीय एल्टन बाबान विशय केल्लो आसात. खरें म्हळ्यार मांड कल्चराच्या अंतर्गत ह्या कॉस्ट्यूम घेवपा खातीर किंवा वाद्य घेवपा खातीर त्या स्किमीन भितर समावेश केल्लो आसात. पूण थोडेशे कारणां खातीर ही मांड कल्चर स्कीम थोडीशी म्हाका रिवायव करपाक जाय. पूण डेफिनेटली हें जाल्या नंतर तुमी तांकां एप्लिकेशन करपाक लाय. आय विल सी दॅट ऑल द एप्लिकेशन वील बी क्लियर विथ अ स्टिप्युलेटेड पिरियड ऑफ टायम. कला अकादमीच्या ग्रँटा संदर्भान विशय आयिल्लो आशिल्लो आमच्या प्रेमन बाब शेटाचो. बरेचशा जाणांनी ते आमकां UC हाडून दिनात म्हणून तांकां A क्लास कॅटेगरी जी आसा तांकां आमी 2 लाख रुपया दितात. B कॅटेगरी जी आसा तांकां आमी 1.5 लाख रुपया दितात. C कॅटेगरी आसा तांकां आमी 1 लाख रुपया दितात. पूण बरेचशे जाण बिलांच प्रोड्यूस करना आनी आमकां पयशे मेळना अशें म्हणटात. एल्टन बाब तुजे कडेन येता आसतना आमी इतलेंच म्हणत की जी बार्शेंचे लायब्ररीच्या संदर्भान तुवें प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा, सिन्स 2013 आज पर्यंत तेंच्यांनी परत आमचे कडेन तेंच्यांनी संपर्कूच साधले ना. आमचे खातीर म्हज्या डिपार्टमेंटा खातीर लायब्ररी बंद जाली ना. बंद जाली त्या मॅनेजमेंटाच्या खातीर जाल्ली आसात. आनी ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमकां विचारान करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. सगळ्योच काही गोश्टी सरकाराच्या माथ्यार हाडून सोडप हें बरोबर न्ही, हेंवूय हांव सगळ्या सभासदांक सांगपाक सोदतां. उमेदीची आनी मोठी गोश्ट खेळा मळाचेर आपण ऐलान करता आसतना तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की अंडर 17 वुमन्स फिफा वर्ल्ड कप ऑक्टोबरान जावपाचें आसा. त्या संदर्भान गोंया खातीर एक अभिमानाची गोश्ट आसा. त्याच प्रमाणे म्हाकाय तुमकां सगळ्यांक सांगनशें दिसता, नॅशनल गेम्सा बरोबर बरेचशे गेम सुद्दां म्हणजे एशियन बीच गेम्स किंवा फेडरेशनाचे वेगळे वेगळे टुर्नामेंट जे आसात. काल म्हाका दिसता आदरणीय आमच्या नावेलीन व्हडलो आमी बॅडमिंटनाचो टुर्नामेंट घेतलो. टुर्नामेंट घेवपाचो फाटल्यान उद्देश इतलोच ना, तर म्हाका दिसता टुरिजम सॅक्टर सुद्दां आज बुस्ट जाल्ले आसात. आदरणीय टुरिजम मिनिस्टर, फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन, ऑलमोस्ट मडगांवची सगळी हॉटेल जॅम पॅक, ऑलमोस्ट ऑल टॅक्सी, ऑल रिक्षा, ऑल मोटरसायकल पायलट वर एंगेज्ड फॉर 3 to 4 days, for 15 days. 3,700 plus 1,700 sports personality only in the field of badminton has participated in that tournament. म्हाका दिसता भारतांतलो हो सगळ्यांत व्हडलो बॅडमिंटनाचो टुर्नामेंट आसतलो, जो रँकींग टुर्नामेंट जो आसा. अशे तरेचे रँकींग टुर्नामेंट्स म्हणूं नाकात, फेडरेशनाचे टुर्नामेंट म्हणूं नाकात. आमचे आदरणीय अजित आमचो जीत आरोलकार म्हाका सदांच सांगता, आपल्याक मोग आसा व्हॉलीबॉल जावपाक. आनी म्हाका दिसता व्हॉलीबॉल फेडरेशनाक सुद्दां ऑल इंडिया लेवलाचेर सुद्दां टुर्नामेंट गोंयांत जातलो हेजी आश्वासन हांव तुमकां सगळ्यांक दितां. प्रत्येक मळाचेर स्पोर्ट्स जो आसा तो फुलतलो, तो चलतलो, ताचो परमळ जो आसा तो सबंद आमी भारताचोच न्ही तर जगाच्या नकाशाचेर पावपा खातीर आमी प्रयत्न करुया. बेन्झी बाबाच्यो धिरयेक हांव हात घालना. जे ताणें बिलूय इंट्रोड्यूस केल्ली, बिलूय आज प्रायवेट रिजोल्युशन बिल मांडिल्लें आसात. लेट द लॉ डिपार्टमेंट टेक गव्हर्मेंट मे टेक द एडवायस ऑन दॅट बिल. आनी त्या नंतरूच काही गोष्टी रिजोल्युशन जेन्ना येतलें, तुजें प्रायवेट बिल जेन्ना येतलें त्या वेळाचेर आमी ताजेर सगळ्यो काही गोष्टी करुया. खुबशे जाणांचो आमचो बरेचशे जाणांचें हांवें उत्तर म्हाका दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. परत हांव एकदां सांगपाक सोदतां की रवींद्र भवन, राजेश बाब तूं नाशिल्लो, रवींद्र भवन जीं आसात किंवा कला भवन, सगळ्यांक सांगपाक सोदता, खास करून एल्टन बाब, आमचे दोतोर शेटये सर आनी राजेश बाब फळदेसाय, कला भवन आनी रवींद्र भवन प्रत्येक तालुक्यान ती रवींद्र भवन आसची अशी आमची एस्टाब्लिशमेंट ऑफ म्युझिक सेंटरा भितर एक स्कीम आसा. ताजे व्यतिरिक्त बारीक संस्कृती भवनां जर अशें जर म्हाका दिसता राजेश बाब फळदेसायक तेजी चिंता करपाची गरज ना, कारण तुका म्हज्याच मतदारसंघांतल्यान एंट्री आहा. आनी म्हाका दिसता माशेलान एक कला भवन, मोठे स्वरुपाचें कला भवन म्हणजे आपले गुरु शिष्य परंपरेचे अंतर्गत कला भवन येतलें, तेजोय तुमकां फायदो घेवपा खातीर मेळटा. पूण यदा कदाचित जर जागा जर आसली जाल्यार तुमी आमचे कडेन निश्चितपणान वावयचें. त्या संदर्भान आमी तुमकां
कला भवन किंवा संस्कृती भवन, कला भवन म्हणचे पेक्षा संस्कृती भवन दिवपाचो म्हजो स्पीकर सर प्रयत्न आसतलो. इतलेच रिक्वेस्ट आमकां व्हडले तरी जर ना जाल्यार एक धाकटे तरी दिवचे, कारण आमचो जो मतदारसंघ ना हो भरपूर फेरी बिरी क्रॉस करून येवचो पडटा, 3 फेरी क्रॉस करचे पडटा. तेन्ना आमकां ओल्ड गोवा किंवा खोर्ले किंवा करमळ हे जर मेळत जाल्यार आमचें मातशें बरें जातलें. थँक्यू. म्हणूनच हांवें म्हणिल्लें आसा, उत्सवी रंगभुमी सारकेलो विशय काडिल्लो आसा. उत्सवी रंगभुमी ही सगळ्यांक आमची ऑलरेडी स्कीम ऑनगोईंग आसात. इन्स्ट्रुमेंट दिवपाच्या संदर्भान विशय काडिल्लो आशिल्लो. सगळ्यांक स्कीम ऑलरेडी म्हाका दिसता क्लोजूय जाल्ली आसात. घडये जर कोणाचे जर अशें उरिल्लें जर एप्लिकेशन जर घेवपाचें उरिल्लें आसात, आय विल जस्ट रिओपन द स्कीम फॉर 8 days, कारण आमचे ते क्रायटेरिया आसता. आमचे लास्ट मे जून सुद्दां 18 जून ताजी लास्ट डेट आशिल्ली. जाय जाल्यार आमी फुडें वाडोवपाकू शकता, पूण अशी उरली जाल्यार ऑलरेडी ह्यो स्किमी बंद जावना, ऑलरेडी स्किमी सुरू आसात. कला सन्मान, स्टेट अवॉर्ड्स, कला गौरव, युवा सृजन पुरस्कार, तियात्रिस्ट मला वयले सगळे कलाकार आज सुरू आसात. आमी खंयच बंद केल्ले ना. डिडी कोसंबे फेस्टिवल, लोकोत्सव सारकेलो इंटरनॅशनल आमचो फेस्टिवल वर्सान वर्स आमी घेत आसात. फक्त कोविडाच्या माध्यमांतल्यान 2 वर्सां आमचे कार्यक्रम आमी बंद केल्ले आसात. म्हजे कला अकादमी परत येता आसतना एशियांतली एकमेव भजनी स्पर्धा कोविड आसून सुद्दां आमी यशस्वी करून दाखवणार आहेत. हेच कला अकादमी जावन आसात. कला अकादमीचे वेगवेगळे पुरस्कार जे आसात, कॅलेंडर जे कार्यक्रम जे आसात, थंयच आमी कमी पडपाक दिले ना. कले मळाचेर काम करता आसतना आमी खंयच कमी पडले ना आनी खंयच कमी पडपाना अशें आश्वासन ह्या तुमच्या सभे मळाचेर हांव दिवपाक सोदतां. जे RDAचे अंतर्गत ज्यो काही गोष्टी स्किमी ज्यो आसात त्यो स्किमी तुमच्या सगळ्यां कडेन पावोवपाचो प्रयत्न करतलो. केंद्र सरकारचे स्किमी संदर्भात म्हाका म्हजोय फंड पूल करपाचो म्हजोय तितलो प्रामुख्यान प्रयत्न आसतलो. कारण ज्या वेळाचेर फाटले फावटी एक डिपार्टमेंट म्हजे कडेन आशिल्लें, मॅक्झिमम फंड सुद्दां आमी त्या डिपार्टमेंटाचे केंद्राचो फंड हाडून लोकां पर्यंत पावोवणारें काम आमी फाटले 5 वर्सां केल्लें आसात. जंय जंय आमकां शक्य आसा थंय थंय सगळे काही गोष्टी पूर्ण करपा खातीर हांव कटिबद्ध आसतलो. आनी वता वता हांव इतलेंच सांगतलो की बरेचशे जाण काही गोष्टी म्हणजे संवेदनशीलता ही खूब म्हत्वाची आसा. प्रभू रामचंद्र जेन्ना वनवासाक वतालो तेन्ना ताका जंगलांतल्यान वयचो पडटालो. आनी जंगल म्हणटा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की काटे आसतात, दगड-धोंडे आसतात. आनी दगड-धोंडे आसतना ते खंय तरी काटे काडप ही नितांत गरजेचें आसा. लक्ष्मण मुखार चलतालो. हळूच लक्ष्मणान फाटल्यान श्री प्रभू रामचंद्राक पळयलें की तो वाटे वयले काटे काडपाक लागलो. ताणें विचारलें की प्रभू काटे कित्याक काडटा? तर ताणें म्हणपाक लागलो म्हजो भरत फाटल्यान येवपाचो आसा, म्हजो भरत फाटल्यान येवपाचो आसा. तर कितें जालें, भरताक काटे जर चोचले, फातराचेर पांय पडून जर रक्त जर आयलें जाल्यार ताका सोंसपाची ताकद आसा. त्या प्रभू रामचंद्रान लक्ष्मणाक परत उत्तर दिलें की म्हाका जेन्ना वेदना जाता, आपल्याक जेन्ना वेदना जाली तीच वेदना तेज्या भावंडाक जर जाले जाल्यार ताका चड दुख्ख जातलें. आनी म्हणूनच ताका ही परिस्थिती ताजेर येवपाक जायना. ताजे संवेदनशीलता जी आसा त्या संवेदनशीलतेचेर खंयच तरेचो आघात जावपाक जायना. म्हणून आमकां हे काटे काडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. फाटल्यान कितें जालें तें जालें, मुखार आमी वाटेर आमी काटे घालपाक जायना. हे आमी प्रत्येकान जर विचार जर केलो जाल्यार गोंय हो एकंदरीत सुंदर अशें राज्य जावपाक शकता. संस्कृतीच्या मळाचेर जे आमच्या कलाकारांनी मोठे मोठे कलाकार म्हज्या मतदारसंघानूच बरेचशे जन्म घेवन आज हिरे चकचकेल्ले आसात. त्याच प्रमाणे आनी खेळा मळाचेर आमी काम करुया. सोंपयत आसतना हांव एक ल्हानशा कवितेंतल्यान हांव सोंपयतां. एक विजय, कलाकार कृतज्ञता निधी म्हणून एक स्कीम आसा, ऑलरेडी चालू आसा. चालू दवरा, ऑलरेडी चालू आसा आनी आमी पयशे दिल्ले आसात. इवन स्पोर्ट्स मळाचेर सुद्दां 54 आमचे जे नॅशनल्स आनी इंटरनॅशनलचे सिनियर जे आसात तेंचे आमी पयशे ऑलरेडी फक्त 2-3 म्हयन्याचे तेंचे उरिल्ले आसात. हो वोटन अकावंट जालो नंतर करतलो. कला सन्माना संदर्भान आनी जे टिचर्स जे आसात आमी तांकां ड्युटेर केन्ना कांय घालूं ना. फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन, इट इज जस्ट ओनली त्याच विलेज पंचायतीक जे आमकां थोडोसो बॅकहँड जावचो आनी तो बीन हॉलिडेज, नॉट वायल वर्किंग इन द डिपार्टमेंट किंवा ड्युटी अवर्सां तांकां आमी ड्युटी केन्नाच दिली ना. इट इज ओनली फॉर टायम बाउंड. आमची जी सर्वे जी आसता पळय न्ही ती ऑल रावंड कॅलेंडर नासना.
ओनली स्टिप्युलेटेड पिरियड ऑफ टायम ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आसता. मिनिस्टर एक मिनिट हांव इंटरप्ट कर मातशें एक मिनिट बस मातसो म्हजें निदर्शन लक्षांत आयलें पळय न्ही स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेर्साचो उल्लेख खंय जावं ना हांव आमचो टुरिजम मिनिस्टर हांव 2016-17 आमी 16 दरम्यान यूथ पॉलिसी फ्रेम केल्ली यूथ पॉलिसी डिक्लेअर केली आणि त्यानंतर काय अनेक स्किमी आमी लॉन्च केल्ल्यो पण त्यानंतर यूथ अफेर्साचो खंय गवगवो चर्चा जाता अशें खंयच दिसना ताजेर एक लक्ष घालपाची गरज आसा आनी दुसरी अत्यंत म्हत्वाची ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल पण सबंद गोंयभरांतल्यान टॅलंटेड ट्रायबल जे स्पोर्ट्स पर्सन आसा न्ही ताजे कोचिंग घेवन करता आसा न्ही तो फेस्टिवल सादारणशे 3-4 वर्सां बंद जाल्लो आसा. स्पीकर सर म्हाका दिसता हांवें तुमी येवचे पयलू म्हजे स्पिचीन हांवें उल्लेख केल्लो आशिल्लो यूथ अफेर्स हें खूब डिपार्टमेंट जे आसा खास करून NSS डिपार्टमेंट भारत आनी स्काउट्स गायड अशे काही गोष्टी विशय जे आसात ते हांवें म्हणिल्ले आसा स्किमी कितल्योश्योच स्किमी लॉन्च केल्ल्यो न्ही युथाक आमकां एक्टिवेट करपा खातीर आय हॅव ऑलरेडी कॉन्स्टिट्युटेड वन कमिटी ती कमिटी आमी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली आसात ताजी मिटिंगू हांवें दवरलेले आसात आनी त्या प्रमाणे येणारे फुडले 1 वर्साक युथाक एक्टिवेट केलें ना अशें म्हणपाचें खंयच तुमकां हांव संदी दिवपाना हेंवूय म्हाका म्हजें तुमकां एक आश्वासन जावन आसा. युरीक उलोवनी मरे युरीक ताचें उत्तर दिवं मातसो ट्रायबल फेस्टिवल सर इफेक्टिवली ताका बजेट आसा आनी फूल स्विंग ह्या फावटी ट्रायबल फेस्टिवल जातलो. बिकॉज जे हांवें हे जे तुमी यूथ पॉलिसी म्हणले ते हांवें डिमांड्सान डिस्कस केल्ली 2015 ती ताजी रिकमेंडेशनां आशिल्ली ती रिकमेंडेशनां वाचून दाखयली ती रिकमेंडेशनां गेल्या 7 वर्सांत कितली रिकमेंडेशनां हें केली प्रॅक्टीस केली ती तातूंत उत्तर आमकां कांय मेळूंक ना. दुसरी गोश्ट स्पिकर सर कोच बरे आसूंक जाय म्हणटा फुटबॉलाचे कोच जे GFDCचे आहात तांकां 19 म्हयने जाले तांकां सॅलरी मेळूंक ना. खंयच्यान रिजल्ट दितलो तुका कोच स्पिकर सर आनी दिले ना ताणें म्हणलां की 4थी पयलीं सगळ्यांचे क्लियर करता म्हणून तातूंत तेय बी येतात. ना हांव ताजेर सांगता कशें आसा न्ही ताजें उत्तर दिता मरे हांव ताका पयलो मागीर तूं उलय. 19 म्हयन्याची जी सॅलरी जी GFDCचे कोचिसांची जी बॅलन्स जी आसा पळय न्ही एक गोश्ट अशें जाल्लें आशिल्लें न्ही सर कोविडाचो वेळ आशिल्लो आनी बरेचशा जाणांनी एटेंडन्स कांय आमकां दिले ना आमी तांकां सांगिल्लें आसा तुमी एटेंडन्स आमचे कडेन हाडून दियात आनी एटेंडन्स आमकां पूर्ण जाले नंतर आमी जो कितें रिलीज करपाचो आसा तो आमी रिलीज करतले ओन्ली एटेंडन्सा लागून तो काही गोश्टी. स्पिकर सर एक आनी सेकंड ताज महाल का टेंडर सीझन 2 आयच्यान सुरवात जाला तातूंत म्हाका तें लेटर जाय कॅबिनेट नोट न्ही लेटर फ्रॉम PWD सेइंग दॅट हें तुमी बाय नॉमिनेशन घेवचें हें तुवें क्लियर म्हणलें. कॅबिनेट नोटान ज्यो सगळ्यो काही गोष्टी त्या एजन्सी संदर्भात सविस्तर म्हायती दिल्ली आशिल्ली ती कॅबिनेट नोटाचो विशय हांव तुमच्या मुखार दिता आनी ज्या वेळाचेर आमी जेन्ना सांगिल्लें आशिल्लें की एजन्सी जी आसा पळय आमी पत्र बरयलें आसा आर्ट एंड कल्चरान PWDक पत्र बरयलें आसा तें पत्रूय तुमकां हांव दिता. दॅट इज नॉट एन इश्यू. येस मिनिस्टर I had requested you जे music trainers आहे would they be allowed to perform in private events? जे music trainers आहे that you all have in your department would they be allowed to perform in private events? ऑफकोर्स आमी खंयच्या एका आर्टिस्टाचो तेजो हक्क जो आसा किंवा तेचे टॅलंट जे आसा ते हिरावून घेवपाक शकना. कारण कित्याक जाण तूं म्हज्या जे स्कुलाचो टायम जो आसा तो टायमाक हॅम्पर जावपाक जायना. दे कॅन परफॉर्म इन द लेट इन द इव्हिनिंग कारण इट इज अ टॅलंट. सी तो एक विशय आसा तो एक टॅलंट जावन आसा आनी जितली आमी प्रॅक्टीस करतली ती टॅलंट जी आसा पळय न्ही ती खूब पॉलिश जावपाक शकता. म्हणून म्हजें एकूच आसा हो विशय बरोचसो गंभीर आसा. जे youth festivals जाता that you all organize, I believe they represent the state and they win laurels at the national level as well. Yeah, of course, they can participate. Another request is when there are the state functions, they need to be given a chance to represent. जे VIP येतात they are not given a chance. And दुसरें स्पिकर जे हांव मांडलां जे ग्रावंडाचे आनी RDNतल्यान ते हांव तुका मांडटलो सेपरेटली ते तुवें मातशें आमकां आश्वासन. हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा ज्यो काही गोष्टी तुमी मांडिल्ल्यो आसात जी काही गोष्टी पयलो टेंडर्स जी केल्ले आसात जावं ते स्पोर्ट्स आसूं जावं ते RD आसूं ते सगळ्यो काही गोष्टी कामाची नोंद आमी घेतलेली आसा. तुमचो विशय प्रत्येका कडेन कितें आसा तो लायटीचे हायमास्टार तुवें मातशें हय आतां तो ऑलरेडी तो FIFA वर्ल्ड कप जें आसा पळय न्ही
कुंकळ्ळेच्या ग्राउंडाचे उलयत न्ही तो कन्क्लूड करात. तो म्हाका दिसता ऑलरेडी काही गोष्टी जातल्यो. सोपयात म्हणटा हय रुदल बाब ग्राउंडाचे पळय उलयला ते ग्राउंडांनी आमचे ते कम्युनिटी हॉल बा ताका मातशें ते एश्युरन्स गोष्टी प्रश्न तुम्ही उपस्थित केल्ले आसात त्यो प्रश्न तुम्ही घेवन येवचे हांवें तुमकां Okay. सांगला तुमकां सगळें करून दिता इवन तुजो सांताक्रूजचो ग्राउंड जो आसा तो Ground म्हणटा सगळे. हेजे लो स्टँडर्ड क्वॉलिटी ऑफ वर्क जाल्ले आसात ताजेर सुद्दां हांव इन्क्वायरी बसयतलो सपोज तुका जर दिसता पूण इन्स्पेक्शन करतलो आमकां कोणा दुसऱ्याक त्रासांक घालपाची ना इवन तुमचे ग्राउंड बांदप म्हळ्यार जागेची उपस्थिती पयली खूब म्हत्वाची आसा. ओके बिकॉज मी एक घालता तुका लेटर बा घालून एक वतात अलेक्स बाब जस्ट कुर्तोरेचो ग्राउंड ना साबुद्दीन साईद ताका मातशें हूंय फेलिस्टेट कर कितें कर एक गोष्ट कशें आसा न्ही जे प्रत्येक जे आर्ट फेलिसिटेशन करप म्हाका दिसता आमचे खेलो इंडिया जेन्ना गोल्ड मेळिल्ले आसा तांकां आमी फेलिसिटेशन केल्ले आसात. ह्या फावटी आमी जितले जितले नॅशनलाक भुरगे गेल्ले आसात तांकां आमी एक मान दिल्लो आसा. ट्रेनी वयल्यान जेन्ना ते परत गोंयांत येता तांकां आमी रिसीव केल्लो आसा फुलां हार तुरे दिवन आमकां रिसीव केला आमकां अभिमान आसा आनी प्रत्येक खेळगड्याचो मान आनी सन्मान राखतलो हेवूय म्हज्या खेळाच्या खात्याच्या अंतर्गत तुमकां सगळ्यांक एक उतर जावन आसा. नावेली लायब्ररी चोय ती मातशें नावेली कितें लायब्ररी आहा थिंगा ती मातशें एक सिदी ना ना एक्चुअली जो कालचो जो रिपोर्ट जो हायलायट जो जाल्लो आसा आमचो एक्चुअली दीस इज अ ओल्ड रिपोर्ट 14 days बॅक ऑलरेडी आमचो जो इशू जो आशिल्लो तो रिजॉल्व केल्लो आसा ऑलरेडी केल्लो आसा ताका आमी ऑलरेडी ते चालू आसा तो ओल्ड रिपोर्टाचेर तूं उलयता हांवें ते घेतिल्लो आशिल्लो इन्फॉर्मेशन घेतिल्लें अशें कितें आसा काय म्हणून तें ओके सगळ्यांक या एल्टन बाब स्पीकर सर पयलीं सद्यार हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुवें ऑलमोस्ट 4 म्हगेले जे डिमांड्स आहा तितले सांगला बट म्हाका दिसता 3 तुवें जागे पयलीं सांगले फॉर रवींद्र भवन एक सांग्यार एक म्हापसान आनी एक सो म्हाका दिसता हो तिसरो नाल्यार चवथो म्हगेलो केप्यां रवींद्र भवना हो तुवें आंबावलीचो ग्राउंड मरे आंबावली ना ना रवींद्र भवन एक पॉयंट आनी आंबावली ग्राउंडाचो आनी आवेडे ग्राउंड हे दोनी म्हगेले प्रश्न आहाय. इट विल बी रेडी बाय डिसेंबर. Ambavli ground will be ready by December. It is not the fault of my department. It is a fault of that contractor you are talking about. The contractor who has already met to you. Because I am the person who was following that ground because I only put the foundation for that ground. Understand, no? So it is a purely fault of that contractor. तुवें सांगिल्लें ते भशेन फाटल्यान कितें आहा तें सोडपाचें कांटे मुखार आहाय तें आमी करुया आतां म्हण कित्याक हे जावपाचें हो ग्राउंड. Let us create a history in the state of Goa instead of blaming in the past. Thank you. And Avede ground. Yeah. Thank you so much for your kind cooperation. मागता सभागृहा मुखार पर्यटन एज डेव्हलपमेंट अंडर RDA करपाचें म्हाका एक एश्युरन्स दी दॅट इज आय थिंक हांवें सांगलें मरे सोकूबाट आनी कितें कार्मोना टेम्पल जें कितें आसा पळय न्ही तें तुजें घेवन यो सगळें जें कितें काय तुमी घेवन या म्हजे कडेन हांवें परत एकदां उल्लेख करता जितलीं कामां ऑलरेडी टेंडर जाल्लीं आसात ऑलरेडी घेतिल्लीं आसात तेजो पयलू तें कोणालें आसूं फाटली तुमकां ताजो बेनिफीट जावपाक शकता ताका रुलर तुका लागना टेम्पलाचो ग्राउंड मुखावयलो पेवर्स म्हणटा तो टेम्पल जावपाक शकना बांदलेलें टेम्पल इट इज एन एक्झिस्टिंग टेम्पल a little bit of work is remaining same like how we had done in the Orlim temple. I can give you a community hall for that temple. We cannot touch to the religious structure whether it is a masjid whether it is a church वचून मेळत मिनिस्टराक वचून ताणी मिनिस्टरान सांगल्याच मरे परत आनी बरोबर न्ही नेक्स्ट थँक्यू सो मच फॉर लिसनिंग मी पेशंटली सगळ्यांक परत एकदां मागणी करता डिमांडाक सपोर्ट करून तुम्ही कट मोशन जे मूव केल्ले आसात ते विड्रॉ करचे देव बरें करूं ताणें आतां सांगचें पडलें सगळें स्पीकर सर I rise today to speak on my demands. Demand number 20, printing and stationery. Demand number 78, tourism. Demand number 82, information technology. Speaker sir, सरकार येवन जवळ जवळ 100 दीस जाले आनी हें अधिवेशन येवन फर्स्ट असेंब्ली मॉन्सून तातूंत चर्चा करता आसतना खुबशे विशय जे आमच्या मनान आशिल्ले ताजेर त्या डिपार्टमेंटान काम करून वी आर ट्रायंग टू फायंड अ न्यू जर्नी एज फार एज दीस डिपार्टमेंट्स गो. स्पीकर सर, सरकारान आज मुख्यमंत्र्यान आनी BJP सरकारान आज एक म्हत्वाची खाती जी गोंया खातीर जाय पडटा ती दे हॅव गिवन मी द रिस्पॉन्सिबिलिटी टुरिजम आनी IT.
आज टुरिजमाच्या क्षेत्रांतल्यान आनी IT च्या क्षेत्रांतल्यान दोन कडेन आमकां आज लक्ष घालपाची गरज आसा. एक रेवन्यू टू द स्टेट आनी एक एम्प्लॉयमेंट टू द स्टेट. आनी हे करता आसतना समज अनलेस वी ऑल वर्क टुगेदर ऑन अ कॉमन एजेंडा हाव टू टेक गोवा अहेड, वी मे हॅव डिफरन्सीस ऑफ ओपिनियन आनी ताजे खातीर कट मोशन्स येतात आनी ताजी आमची जबाबदारी आसता तुमकां रिप्लाय करपाची. पूण हाव वी प्रेजेंट गोवा एज अ टुरिजम डेस्टिनेशन or how we look at Goa being a IT destination, knowledge destination, हाज्या खातीर खूब काम आसा. स्पीकर सर, मेन डिपार्टमेंटान वचच्या पयलीं डिपार्टमेंट ऑफ प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचेर थोडक्यात सोंपयता, कित्याक कट मोशनूय कमीच मारिल्ले आनी खुबशे लोक उलोवना ह्या डिपार्टमेंटाचेर. स्पीकर सर, हे डिपार्टमेंट ऑफ प्रिंटींग एंड स्टेशनरी राव रे. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट ऑफ प्रिंटींग एंड स्टेशनरी हे म्हाका दिसता एशियाचे फर्स्ट प्रिंटींग प्रेस. पोर्चुगीज रेजिमाच्या अंडर इम्प्रेन्सा नॅशनल हे म्हणून जाल्लें. 2010 म्हाका दिसता बाब दिगंबर कामत आसतना इट वॉज द फर्स्ट पब्लीक सेक्टर एंड ISO सर्टिफायड गव्हर्मेंट प्रिंटींग प्रेस इन इंडिया. ताज्या मागीर स्पीकर सर, आतां पळयता आसतना देर आर लॉट ऑफ प्रोसेस विच आर नॉट इन प्लेस. Systems need to be put in, and being a printing press, how we need to take it ahead is a thought which we have to move ahead with. Baba Alex Sikeran म्हणला तशें, we needed somebody with a lot of competency, experience and expertise to come in this department, along with the nomenclature of director and his team. ताज्या खातीर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन आमचे पयलींचे डायरेक्टर ऑफ प्रिंटींग एंड प्रेस और एक्स कलेक्टर बाब एन डी अगरवालाक आमी वी इन्वायटेड हिम बॅक टू लूक आफ्टर द अफेअर्स ऑफ प्रिंटींग एंड स्टेशनरी. आज स्पीकर सर, प्रिंटींग एंड स्टेशनरी ज्या तरेन काम करपा जाय तातूंत खूब काम उरलां आनी आमी करपाची गरज आसा हें क्लियर दिश्टी पडटा. आमी स्पीकर सर, एज पर द शेड्यूल अटॅच टू द बिझनेस ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एलोकेशन रूल्स 1987, डिपार्टमेंट ऑफ प्रिंटींग एंड स्टेशनरी इज द डिपार्टमेंट विच इज रिस्पॉन्सिबल टू प्रोक्युअर ऑल स्टेशनरी and ensure that all the departments are given this procurement. म्हणजे खंयच्याय सरकारी डिपार्टमेंटाक समज स्टेशनरीची गरज आसा जाल्यार ह्या एक डिपार्टमेंटाची जबाबदारी आसता करून दिवपाक. हालींच्या काळान NOC दिवपाची पद्दत सुरू जाली आनी NOC दिता म्हणून देर वॉज अ लॉट ऑफ रेवन्यू लिकेज ऑल्सो हांव म्हणपी. कोट्यांनी वर्साक स्टेशनरीची परचेज डिपार्टमेंट वायज जाता आणि डिपार्टमेंट वायज जेन्ना कोट्यांनी परचेस जाता, ईच डिपार्टमेंट टेक्स इज ओन कोटेशन, ओन टेंडर्स एंड दॅट इज एडिशनल कॉस्ट. आज स्पीकर सर, वी आर गोईंग अहेड विथ एम्पॅनलमेंट ऑफ एजन्सीज. प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट केला. वी आर अंडर प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी. वी विल बी a one window for all government departments to procure stationery through empaneled vendors where the quality and the price will be predetermined and kept. So थंयच्यान तांकां खंयच्याय डिपार्टमेंटाक जाय जाल्यार त्या प्रिंटींग एंड स्टेशनरी कडल्यान दे कॅन प्रोक्युअर. हातूंत दोन गजाली जातल्यो. एक म्हणल्यार डुप्लिकेशन ऑफ एवरी डिपार्टमेंट वॉन्टिंग टू डू द सेम थिंग. टेंडर कर, कोटेशन कार्ड, सप्लाय हाड, रेट चेक कर, न कर, ताच्या पेक्षा वन डिपार्टमेंट विल डू दीस. सेकंडली क्वालिटी चेक ते डिपार्टमेंट करतले. आनी हे करता आसतना स्पीकर सर, ही जबाबदारी करता आसतना खुबशे प्रश्न येतात. प्रिंटींग एंड स्टेशनरी एक एम्पॅनलमेंट करतले. दुसरे प्रिंटींग एंड स्टेशनरीज हालींच्या हालीं कितें केलें काय म्हणून स्पीकर सर, हालींच्या हालीं वी वर नॉट एबल टू डू मच बिकॉज ऑफ कोविड. ह्या 2 वर्सांक फाटल्या म्हाका दिसता प्रिंटींग एंड स्टेशनरीन फक्त एक 4 कलर ऑफसेट प्रिंटींग घेतलो, एक 3 क्लॅम्प परफेक्ट बायंडींग मशीन घेतलें आनी एक कलर डिजिटल प्रिंटर घेतलो. आज स्पीकर सर, म्हजी मेन टार्गेट आसा की जे आमी सरकारच्यान प्रायवेट एजन्सीक दितात, जाता जाल्यार आमी एम्पॅनल एजन्सीज करूंक शकतात काय. वेदर इट इज विनायल प्रिंटींग, बॅनर प्रिंटींग, बाकीचे कितें विच वी वर नॉट इन दॅट स्कोप ते घेवंक शकता काय. हाव बेस्ट वी कॅन एडॉप्ट टू द न्यू टेक्नॉलॉजी अँड मेक इट अ मोर मॉडर्न प्रिंटींग प्रेस. दॅट इज वॉट वी आर लुकिंग एट. आनी हे करता आसतना जे पणजे where we are situated right now, we are trying to move into a new place. We are trying to locate a new land where we can get a state-of-art printing and stationery. The department, if it moves there with a new positioning, म्हाका दिसता department can do a lot of more justice as far as the Department of Printing and Stationery is concerned. Speaker sir, आज उलयता आसतना tourism आणि IT, I would like to talk on IT first. Yeah, department speaker sir, being an electronic engineer also, it's quite close to my heart. And in my last tenure,
वी वर ट्रायंग टू सी हाऊ बेस्ट वी कॅन ग्रूम अप दीस थिंग्स. काही लोकांचे म्हणणें आसा की वी हॅव मिस द बस, अँड आय बॅक टू डिफर. हांव म्हणटा वी हॅव नॉट मिस द बस. वी आर एडॅप्टेबल टू न्यू टॅक्नॉलॉजीज विदाउट कॅरिंग एनी लिगसी बिहायंड अस. खंयचीय स्टेट आज कर्नाटका जावं नाल्यार आनी खंयची व्हडली स्टेट जावं, when they are adopting to new technologies, they are having a legacy to change. We don't have to. And in my last tenure as a IT minister, Speaker sir, ena fude आमी पयलीं we needed to create a backbone. Backbone म्हणजे आमकां पॉलिसी तयार जाय आशिल्ली. लोकांची मागणी आशिल्ली की आमकां IT जाय, गोंयचे लोक भायर वता, ऑपॉर्च्युनिटीज ना, कोण बेंगलोर आसा, कोण हैदराबाद आसा, कोण दिल्ली आसा, कोण देशाच्या भायर गेल्लो आसा, आनी खरें आसा तें. पूण ऑपॉर्च्युनिटीज ना म्हणून वतात, आनी ऑपॉर्च्युनिटीज तयार करतले जाल्यार इन्व्हेस्टराक नाल्यार इंडस्ट्रीक आपयतले कित्याक म्हणून येतले. वाय वूड अ इंडस्ट्री कम टू गोवा एंड सेट अप वेन एवरी इकोसिस्टम इज सेट अप इन एवरी पार्ट ऑफ द कंट्री एंड एवरी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. ह्या खातीर स्पीकर सर आमी IT खात्यान स्टार्टअप पॉलिसी आनी IT पॉलिसी तयार केली 2017-2018 बाब मनोहर पर्रीकरार बसून तेन्ना ही पॉलिसी तयार केल्ली. ह्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान स्किमूय काडल्यो, and I can boast and proudly say that these policies are the finest policies in the country even today as far as the IT sector is concerned. आता जालें इम्प्लिमेंटेशन. कोणे तरी म्हणलें की स्टार्टअप जाले, तांचे डिसबर्समेंट उरल्या, तांकां सर्टिफिकेशन जायना. जेन्ना ताबो घेतला परत स्पीकर सर, the first 100 days we have spent to ensure that the startup policy is put back in place where we needed to understand from the industry and we needed to understand from the academia where the shortfalls were. IT पॉलिसी माझ्या माध्यमांतल्यान खंय करेक्शन जाय ते पळोवन घेतले. स्टार्टअप प्रमोशन सेलाक आमी खंय कमी पडटाले ते पळयले, आमच्या भितरल्या भितर कितें तुटी आसा करेक्शन जाय त्यो पळयल्यो, अँड वी स्टार्टेड गेटिंग गियर्ड अप टू एन्श्युअर दॅट द स्टार्टअप फ्रेटर्निटी डज नॉट सफर. स्टार्टअप म्हणटा तो कोण? स्टार्टअप म्हणटा तो एक आयडिया घेवन, क्रिएटिव्ह घेवन जो येता आनी जो स्वता म्हणटा की आपूण कितें सुरू करतलो. ही मे बी अ 11th स्टँडर्ड बॉय, ही मे बी अ ग्रॅज्युएट, ही मे बी एनीबडी. इट कॅन बी यू, इट कॅन बी मी. And that idea, when it comes in, it becomes a problem solver. That is where we call him a startup. And तो startupak आमकां पूर्ण तरेन ताका तेको दिवचो पडटा. तो तेको दिता आसतना today I can proudly say that we have certified close to 146 startups. Disbursement आमी आज पर्यंत 2.77 crores दिल्ले आसा फक्त स्टार्टअपाच्या हातून. सो कोणे समज रॉंग म्हायती मेळिल्ली आसा की डिसबर्समेंट उरूना, जाल्यार आय थिंक दे नीड टू रीचेक. एट द सेम टायम स्पीकर सर आमी महिलां खातीर तांकां मार्केटिंग आनी टॅक्निकल सपोर्ट करपाक 10 लाखाची ग्रांट दवरिल्ली आसा. आज स्पीकर सर जवळ जवळ आनी स्टार्टअप जे आसात whom we have in the process of certification and ज्यांनी मागले पैसे जवळ जवळ 43 लाख, that also in the next few days will be disbursing those 43 lakhs. हे सगळे करपाक स्पीकर सर we needed to build up success stories, and I'm happy to announce that these startups today whom we have cultured as Goan startups today have started building success stories around the ecosystem. खंयची गजाल सक्सेस जाली तेन्नाच बिल्ड अप जाता, ना जाल्यार जायना. आज स्पीकर सर बी लाइव is India's first electric vehicle experience platform in driving. It started from Goa. आज pan India presence asa, they are building, they are growing. This ecosystem was started with the seed funding and every possible thing, certification from Goa, and we supported them from Goa. Today they are pan India. They are the CEO is a Goan, the owner is a Goan. They are deploying people and manpower, and this is exactly the achievement which we wanted to do. Ani ek startup speaker sir खूब आसात, पूण दोन तुका हांगा on the floor of the house दिता. The legal capsule. Speaker sir, Legal Capsule is an award-winning contract lifecycle management platform that helps enterprises to automate and streamline the contract management from drafting to renewal. आता स्पीकर सर हे सक्सेस स्टोरीज बिल्ड अप केल्यो. आज आमी टर्न अराउंड टायमय आमी चेंज केलो. वी हॅव सेट इंटरनली एंड एन्श्योर्ड की जो कोण स्टार्टअप पॉलिसी खातीर एप्लाय करता एज अ स्टार्टअप, एज टू बी अ स्टार्टअप, वी हॅव फर्स्ट रिड्यूस्ड हिज पेपरवर्क, and minute he submits, we have kept 4 days for him to be certified, just 4 days from the earlier 30 days. ताज्या मागीर ताजे फायनान्शियल एडा घेता तो. फायनान्शियल एडा घेता आसतना स्पीकर सर, if everything is correct, we have said disbursements will be done within 30 days.
सो त्या स्टार्टअपाक आपले सीड फंडिंग जावं बाकीचे ग्रांट्स मेळटले आपल्याक ही कॅन प्लॅन हीज होल बिझनेस वेंचर एंड दीस इज एक्झॅक्टली हाव वी आर being around with a startup with a very strong backbone to say that when we are talking that we wish to be Asia's 25th preferred destination as far as startup culture is concerned, it is very important for us to implement. सगळ्या देशभर खूप पॉलिसीज आसा, इम्प्लिमेंटेशन जायना. डॉक्टर प्रमोद सावंताक घेवन आमी सीएमाक घेवन आमी आज वी हॅव बीन एबल टू रन द थिंग बाय प्रॅक्टिकली अंडरस्टँडिंग दॅट वी नीड टू टच द लास्ट अंत्योदय म्हणजे लास्ट मनशाक पावतले जाल्यार ह्यो स्किमी तश्योच पावपाक जाय वेर वी आर एबल टू ग्रूम, कित्याक सगळ्यांक जॉब जावंक शकना. This becomes an opportunity for a person to create a business venture. Speaker sir, IT आम्ही जवळ 18 पॉलिसी काढले. 18 पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान लँड बिल्डअप एरिया रिबेट स्कीम, पॉवर सबसिडी स्कीम, इंटरनेट सबसिडी स्कीम, लीज रेंटल सबसिडी स्कीम, सॅलरी स्कीम, कॅम्पस रिक्रुटमेंट स्कीम, ह्यो स्किमी चड गेल्यो फुडें. एक उदाहरण म्हणल्यार कॅम्पस इंटरव्यू स्कीम म्हणल्यार वी स्टार्टेड टार्गेटींग द ब्रेन ड्रेन. म्हणजे कॉलेजींतल्यान जो मनीस भायर सरता ताका थंय इंडस्ट्रीन टॅप करचो आनी तो समज थंय टॅप करता पॉलिसीच्या माध्यमानुसार ताका समज चलो भुरगो जाल्यार 10,000 रुपया वन टायम आनी चली जाल्यार 12,500 रुपया वन टायम ऑन सिलेक्शन ऑफ दॅट कॅन्डिडेट टू दॅट कंपनी. So what we are doing, we are tapping that unemployment right at that stage where we are saying employment from the college straight into the industry. ताका मागीर मॅचिंग ग्रांट दिता. इंडस्ट्री समज 10,000 रुपया दिता, आमी 10,000 रुपया दिता मॅचिंग ग्रांट. सो त्या मनशाक भुरग्याक 20,000 रुपया मेळटा. जो मनीस 10-12 हजाराचा फ्रेशर घेतलो आशिल्लो ताका 20,000 मेळटा. आणि ही जबाबदारी ह्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान आमी केल्ली आसा स्पीकर सर. आज स्पीकर सर जवळ जवळ 15 रजिस्टर्ड कंपनी जाल्यो. अंडर दीस 15 कंपनीज 3 कंपनीज हॅव गॉट अवेलमेंट ऑफ दीस 9 स्कीम्स जे हांवें म्हणल्यो. जवळ 25,34,787 rupees have been dispersed to these IT companies. हे दिता आसतना स्पीकर सर 2 इकोसिस्टम आमी तयार करपाक घेतल्यो. ही आयटीची इकोसिस्टम तयार करता आसतना स्पीकर सर 3 गजाली आमकां गरजेच्यो आसा. एक गव्हर्नमेंटाच्या माध्यमांतल्यान गव्हर्नन्स मॉडेल, ई गव्हर्नन्स मॉडेल. दुसरो कोणूय इन्व्हेस्टर येता ताका कनेक्टिविटी, सिमलेस कनेक्टिविटी तो मागता, ताच्या खातीर कितें करता काय म्हणून आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर. आनी थर्ड इन टर्म्स ऑफ क्रिएटींग अ इन्फ्रास्ट्रक्चर वेर वी आर एबल टू कॅटर टू हीज रिक्वायरमेंट इन टर्म्स ऑफ स्पेस, लँड, प्लॉट ऑर एनिथींग. आतां स्पीकर सर आयटीच्या माध्यमांतल्यान वी आर टुडे मुवींग अहेड. आनी ई गव्हर्नन्साचेर उलयता आसतना स्पीकर सर पयलो जाता आमकां स्टेट डेटा सेंटर. आज पर्यंत स्पीकर सर वी वेर टायड अप विथ ऑरेंज आनी ऑरेंजाक जे आमी पयलीं केल्लें थंयच्यान वी मायग्रेटेड एंड केम टू NIC. आज द NIC इज होस्टिंग इट सर्वर समवेअर एल्स एज अ क्लाउड बेस. वी हॅव टुडे प्रपोज दॅट एवरी वे वी नीड टू एन्श्युअर दॅट वी आर हॅव्हिंग अ रेव्हेन्यू मॉडेल इन प्लेस. आनी तो रेव्हेन्यू मॉडेल करपाक स्पीकर सर वी आर गोईंग अहेड विथ अ क्लाउड बेस्ड स्टेट डेटा सेंटर which will host the government department's data. At the same time, Speaker sir, we are also trying to see that is a suitable model for revenue for the person who is coming in, who also takes services and gives these services to private companies, where that revenue share can come to the government. So in total, Speaker sir, state data center करता असताना एक revenue model तयार करपाची आमची संकल्पना आम्ही घेऊन फुडें गेल्ले आसात. Speaker sir, every person, whether it is tourism or whether any of our departments or any tourist coming or visitor coming, very important is a GIS system in place. Speaker sir, anybody coming here should have a geographical information system, GIS. And ताज्या खातीर स्पीकर सर आज वन मॅप गोवा GIS पोर्टल हे करपाक आमी सुरवात केल्ली आसा. हे करपाक आमी जेलाक एम्पॅनल केला. GIS म्हणल्यार कितें? फाल्यां स्पीकर सर समज हांव खंयच्यान तरी हांगा गोंयांत येवंक सोदतां एंड इफ आय एम अ टुरिस्ट एंड इफ आय नीड टू नो हाव टू डू आय टेक माय एक्सकर्शन्स रायट, हाव डू आय ट्रॅवल, हाव डू आय मेक माय हॉलिडे रायट, I need a platform to understand other than going through tours and travels and other agencies. If a department, any government department today, whether it's PWD, whether it is water supply, whether it is health, जो भुरगो हांगा येता रावपाक ऑन ट्रान्सफर needs to understand where the schools are, where the institutions are, where the medical care centers are, around the place you would like to come and stay.
हे प्लॅटफॉर्म्स आमी स्पीकर सर एकार एक लेयर करून वी नीड टू गेट दीस थिंग रायट आनी ही जबाबदारी जी जेलाक दिल्ली आसा वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड विथ दीस GIS सिस्टम ही GISान सगळे एकदा डिपार्टमेंट ऑन बोर्ड जाले की वी वील हॅव अ फूल लेयर्ड GIS सिस्टम विच वील कॅटर टू द रिक्वायरमेंट्स ऑफ एवरी गव्हर्मेंट हियर within the government for better governance. At the same time, we will be able to cater to the people who are coming here to give them a one window to showcase this. And here, Karpak Speaker Sir, when we want to regulate this the use of the geospatial data, then amka Speaker Sir, Geospatial Act घालचो पडटलो. वो ॲक्ट करपाची जबाबदारी ऑलरेडी IT डिपार्टमेंटान घेतल्या आनी येता ते असेंब्लीन म्हाका दिसता जिओस्पॅटिकल एक्टूय येतलो विच वील क्रिएट अ लॉट ऑफ रेग्युलेशन्स बाय कलेक्टिंग दीस इन्फॉर्मेशन. स्पीकर सर आमी लास्ट टायम डिस्ट्रिक्ट म्हणून आमी सुरवात केली. डिस्ट्रिक्ट प्लॅटफॉर्माच्यान आमी तेन्ना सगळे डिपार्टमेंट्सांक ऑनबोर्डिंग स्टार्ट केलें. इन दीस केस स्पीकर सर G2C, G2B आणि G2G म्हणजे गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट, गव्हर्मेंट टू बिझनेस आणि बिझनेस पीपल अँड गव्हर्मेंट टू सिटिझन्स हे आमी सुरवात केली. ह्या सर्विसेच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्यो डिपार्टमेंटांक ऑनबोर्डिंग सुरू केलें आनी तेन्ना म्हजे कडेन रेव्हेन्यू आशिल्ल्यान रेव्हेन्यू ऑन लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट आमी पयली सर्विसीस केल्यो. Today I can happily say that today roughly 163 total end-to-end services of 25 departments are there offering various services to the citizens. So online services दिवपाची जबाबदारी end-to-end resident certificate जाय मनीस आज घरच्यान सर्टिफिकेट मागूंक शकता सर्टिफिकेट घरा पावता. ही कळपाची गरज आसा कित्याक स्पीकर सर ही डिस्ट्रिक्ट मॉडेल जो तयार केलो तातूंत एक वेबसायट तयार केली www.goaonline.gov.in. This Goa Online website turned out to be a boon during COVID for every pass, every transaction, every certificate, everything that thing was wanted was through this website which was done, which was on this e-district platform, Speaker Sir. And ह्या e-district platformatल्यान म्हाका आज सांगपाक खूब उमेद दिसता की today till now we roughly have about 6.8 lakh registered users with 22.57 lakh transactions, out of which almost 10 lakh transactions are towards utility services. Speaker Sir, ताज्या फुडें आमी आनी एक ई-गव्हर्नन्साक केलें. ऑनलायन माध्यम दिलो आनी ऑफलायनूय आमी माध्यम तयार केलो. ऑफलायन कितें केलें? We started the concept of citizen service centers. Citizen service centers was basically to bridge that gap between the citizens and the government with the interface. There were allegations, there were other things coming up. We said, let us get this platform in. हे जेलाच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्या कडेन we put it at around 7 locations. That is सालसेट, केपें, सत्तरी, पोंडा, सांगे, काणकोण आणि होंडा ह्या तालुक्यांनी आमी सुरू केलें. आणि इट इज अ एंडिवेर टू गो टू एवरी तालुका ऑल्सो. हे वता आसतना स्पीकर सर आज सगळ्यो सर्विसीस आज CSCन वचून थंयच्यान सगळ्यो अवेल करूंक मेळटा. वॉट एवर सर्विसीस अ पर्सन हू इज नॉट डिजिटल सेवी कॅन गो एप्लाय एंड विदीन दॅट स्पेसिफाईड टायम गेट्स हिज सर्विसीस रायट. स्पीकर सर आज त्या हातूंतल्यान आमचो एक वी आर कमिंग अप विथ अ प्लॅन. वी आर कमिंग अप विथ अ प्लॅन वे ग्रामीण मित्र जशें आसा तशें वी वील गेट टू द एवरी विलेज लेवल. आज पर्यंत विलेज लेवल एक्झिक्युटीव आसाच हू इज सर्विसींग थ्रू दीस CSCs. We are proposing to have a very clear defined plan where each taluka will have one particular person who will be in charge of a CSC, which will go down, percolate down to the constituency up to the village. आणि ज्या तरेन स्विगी मॉडेलांतल्यान तुका घरात जेवण येता त्याच प्रमाणे we will offer services of giving you certificates in your house to what you apply at the CSCs. हे स्पीकर साहेब जेन्ना करता एक सायडीक सरकार तुमच्या दारी आणि एक सायडीक ही सर्वीस जेन्ना बरोबर ताका येता आय थिंक वील बी टचिंग द लास्ट पर्सन अंत्योदया कडेन पावपाक खऱ्या अर्थान पावपाचो जो प्रयत्न आसा हो साकार जातलो. स्पीकर सर आज डिजिटायझेशना खातीर खुबशे प्रयत्न आसात. खूब डिपार्टमेंट्स उलयल्या आणि डिजिटायझेशन बिकम्स व्हेरी इम्पॉर्टंट वेन वी आर ट्रायंग टू क्रिएट आवर फर्दर मॉड्यूल्स ऑफ ऑफिस. आज स्पीकर सर ITच्या माध्यमांतल्यान वी वॉन्ट टू मेक एवरी डिपार्टमेंट थ्रू अ सिस्टम ऑफ ऑफिस ऑन अ ERP बॅकबोन. म्हणजे आमी फायली कमी करप आणि सगळ्या सिस्टमांतल्यान एकामेका कडेन उलोवप इज समथींग वीच वी आर ट्रायंग टू इंटिग्रेट. देर आर सक्सेसफूल मॉडल्स इन वेरियस पार्ट्स ऑफ द कंट्री. देर हॅज बीन NIC हू हॅज बीन इन्स्ट्रुमेंटल इन लॉन्चिंग ऑफिस. थोड्यात एक 2 डिपार्टमेंट लायक IT डिपार्टमेंट हॅज started it on a pilot basis. I think in days to come we will have this module also put in. Speaker sir, आज आमकां स्पेशल असिस्टन्स टू स्टेट्स फॉर कॅपिटल इन्वेस्टमेंट 2022-23 ही स्कीम सेंट्रा कडल्यान मेळिल्ली आसा
आणि ह्या सेंटरांतल्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान वी वील बी एन्श्युअरिंग दॅट वी आर गोईंग फॉर डिजिटायझेशन. जवळ जवळ सगळी डिपार्टमेंटां डिजिटायज कर, जे इम्पॉर्टंट फायल्स आसात ती डिजिटायज कर अँड एन्श्युअर दॅट वी हॅव अ डिजिलॉकर इन प्लेस, थिंग सिस्टम्स इन प्लेस will ensure proper governance as far as the state of Goa is concerned. Speaker sir, इंडस्ट्रीचेर येता आसतना कनेक्टिविटीचो मेन इश्यू येता. खूब जाणांनी कनेक्टिविटीचो इश्यू उलयले. 2009 अंडर स्वॉन प्रोजेक्ट तेन्ना बू बेसिसाचेर म्हणजे बिल्ड, ओन आनी ऑपरेट, नॉट बूट बेसीस, नॉट बिल्ड, ओन, ऑपरेट एंड ट्रान्सफर, बट बू बेसीस 10 वर्सांक एग्रीमेंट केलो. 10 वर्सांक एग्रीमेंट करता आसतना फुडलो विचार जालोच ना. 230 कोटी का 238 कोटीक तेन्ना फायनलायज जाल्लें काम, they were other than a few capital cost, everything was put in a QGR base, म्हणजे क्वार्टरली पेमेंट्स. आणि क्वार्टरली पेमेंट्साच्या हातूंतल्यान वर्साक तांकां एवरी क्वार्टर 5 कोटी दिल्ले जाल्यार वर्साक 20 कोटी अशे लास्ट 10 वर्सांक तांकां पे करीत आयले. In my tenure as a IT minister last time, we had gone in a process of exit management and we had given them a tenure of 1 year. We had asked them for extension so that we could take corrective measures. Today, Speaker sir, we are actually transiting through technology. We are going to 5G. We are going through different phase. At the same time, we can't buy an outdated thing which is already there. But every part of the government today is connected by the GBBN network. Every part of the last mile that is up to the panchayat level through a POP location is done by the GBBN network. And here GBBN network करता असताना flow 3 vendors आसा. ह्या 3 वेंडरांक डिस्कनेक्ट करून आज कितेंय केलें आनी गव्हर्मेंट ठप्प करून बसले जाल्यार वी विल नॉट हॅव एनी सर्वीस टू डू. सो टुडे वी आर ट्रायंग टू फायंड अ सोल्युशन and we are committing that we want to do it in the earliest possible time. By 2024 we want to finish this project. Is an endeavor which we have taken. Center is under Prime Minister's vision of Digital India. आमचो IT minister जो आसा Ashwini Vaishnav ji, who was a earlier chairman of MPT also, who today is the IT minister there, also understands how things are required for Goa. And they are trying to support us as far as this infrastructure is concerned. We have come with a broader vision. By Divya Ranin म्हणलें होतो, आमी पॅन्डेमिकाच्या वेळार आमकां त्रास जाले, भुरगीं अक्षरशः डोंगरार वतालीं, नेटवर्क सोदताले. खरें आसा तें. कित्याक आमी थंय पावत ना. टावरवाले जे येतात, we have 3 ways of connectivity. One is tower, one is fiber, and third is Wi-Fi. When it comes to the tower policy and towers have started coming in. But towers are coming in only in locations which can be commercially exploited. They are not going down to those remote areas like Porien or maybe inside where the network is required. We have also been calling them and will be calling them again for a meeting to ensure that this thing happens. Simultaneously, on a broader vision, we are going with fiber to the home project. What is fiber to the home? As already private players asa, Ethernet Express asa, DNA म्हणून asa, आणि कोण asa. They may not be registered with IT directly. Through right of way, they have found themselves already laying cables in the past. And today we are looking at regularizing them to ensure that they are available in the system. But आमकां हांगा revenue कांयच नाशिल्ले and we need to create a system of revenue. Today when we are looking at fiber to the home, we are envisaging that we will put a whole fiber. While looking at this fiber, it is not only laying the fiber, but also create a revenue model की जे आमी पैसे आज घालतले ते येता त्या वर्सांनी आमकां परत सरकाराक येतले. ह्या मॉडेलांतल्यान आमी काम करूंक सोदतात. आणि हे समज केलें जाल्यार we have 5G as a challenge. We have so many challenges we need to go with. Today I can announce, as we get our connectivity right, that within these 2 years we will try to ensure that fiber to the home, at least laying the cable to the government and the village level, and fiber to the home in most of these locations can be achieved, is our ambitious plan. But हे करता आसतना आमी last 10 years Wi-Fi आमी connectivity आमी सुरू केल्लें. This secretariat is having a system which can give access to about 10,000 locations. And that we had started in the secretariat in my last tenure, which we were able to give Wi-Fi access, which today also when you come as a guest or you are a minister or a MLA coming to secretariat can access this particular module of Wi-Fi. These access points today we want to go out. And we want to go out to educational institutes.
We want to go out to retail, we want to go out and give a seamless connectivity on the way. When we are trying to do this, we are also going ahead with the PM Vani scheme, जी Prime Minister ची आसा, त्याच ट्युनान आमी हे करूंक सोदता. वायफाय ऑलरेडी घेतला. आज तुमकां सगळ्या आमदारांक एक म्हणटा की तुमच्या एक कॉन्स्टिट्युएन्सींतले 2-2 जागे दियात, which we will propose and try to make them as Wi-Fi locations in each constituency of yours, which you feel is having really deterrent as far as the internet is concerned. In the meanwhile, this will be transient to the time we come with the whole full-fledged network. But एक constituency in 2-2 लोकेशनां तुम्ही आमदारान समज आमच्याकडे पावयली, आमची जबाबदारी आसतली की तुमच्या त्या लोकेशनान वायफाय चालू करपाची. जवळ जवळ 17 लोकेशनान आमी ऑलरेडी घेतिल्ली आसा, जी नेक्स्ट 5 दिसां भितर ते 8 दिसां भितर 17 लोकेशनां ऑन पायलट वी विल स्टार्ट. And every location, 2 locations, म्हणजे जवळ 80 locations in 40 constituencies, we will be able to give, other than the government and other demands which are there. So I think, Speaker Sir, connectivity खातीर जी last 100 दिसान आमी काम केलां, ताजेर आमी 100% काम करून we will ensure that the further future of the youth, future of the students, future of the industry doesn't suffer. What speed needs to be given, what service provider is required, what bandwidth is required, that also we are working on. So we are able to give you seamless connectivity in days to come. Speaker Sir, आता येता आमी मेन मुद्द्याचेर म्हणटा ती इंडस्ट्री. आज आमच्याकडे जागे आसा. आमचे ITG कडेन जवळ जवळ 1.7 lakhs का 1.3 lakhs जागो आसा, which is under IT at Dona Paula. We are having in Porvorim जवळ जवळ 12,000 square meter. We are having in Chimbel, which is roughly another 1 lakh sumar. We are having location-wise, we are able to create. One concept is IT anywhere, and second concept is to create this. आज Speaker Sir, सगळ्यांत व्हडली चॅलेंज कितें जाणा? आज co-working spaces कमी आसात. इंडस्ट्री समज येतली जाल्यार ताका जागो दिवपाक कमी आसा. विस्टियॉन सारकेली कंपनी वी ऑलरेडी ओपन्ड अगेन. CMन इनॉग्रेट केली. आज जवळ जवळ 40 जाण ऑलरेडी डिप्लॉयड आसा. He has taken 2 floors in Pato and he is scouting for place because within 1 year his target is to take 300 people. His starting salary is roughly about 50 to 75,000 rupees. And a 1.5 year graduate who is working with him or a skilled manpower is able to take about 2 lakhs of rupees home. His salary measure, it answers every question to every Goan, every MLA, every business entity who says ki आमी गोंयच्या भायर कित्याक वचपाचें. Today that is the opportunity for everyone to come back. That is the opportunity for Goan diaspora to come back. That is the opportunity for every person, whether he is abroad or in the country, to come back and help Goa to create this IT ecosystem. आमचो एकटो मित्र संजीत हेगडे देसाय, केपेंचो. He is in Google. ताणें कोंकणी ट्रान्स्क्रिप्ट थंय व्हरून ट्रान्सलेशनाक आमकां हेल्प केलें. इट्स अ बिग अचिवमेंट. गोंयकार वचून थंय कितें करूंक शकना अशें ना, कितेंय करूंक शकता. आनी ते अभिमान आमकां आज आसा. When he came down, Chief Minister felicitated him to recognize what he has done. But what he has done today, he has created that Goa comes on Google. गोंयकारांचे विचार, आमची कोंकणी थंय जी मायभास आमी म्हणटा ती थंय हाडली. स्पीकर सर, विस्टियॉन कंपनी हाडपाक ताजो CEO गोंयकार. Sachin Lavande is a Goan settled in US, CEO of Visteon. He has got a love for the soil. They want to do something, they want to give back something to Goa, and this is an opportunity for all of us to come back and encash on what they want to do for Goa and what we want to do for Goa. And Taja Gadi Speaker Sir, we have come up with Goa IT Advisory Council. Goa IT Advisory Council has been notified, where the chairman is the Chief Minister, co-chairman is the IT Minister. There are vice chairmen in place. People like Baba Dempo, Mohandas Payak, we invite Kurun Parat, we have got him back on board. We have got people from GIM, we have got people from institutes like BITS Milani on board of this IT. So we have the academia, we have the industry, and we have the government together talking how to take IT ahead. And this is exactly the plan which we want to follow in to ensure that we are having industries and we are also able to create employment. As Speaker Sir, industry young sotta, Turtle Mint म्हणटा ती startup, it's going to be a unicorn maybe in the next 1-2 months. ती कंपनी $900 million घेऊन, it is the promoter is Anand Prabhudesai मडगांवचो.
ब्रदर ऑफ आमचो डॉक्टर अमर प्रभुदेसाय, हू इज आवर व्हेरी वेल नोन कार्डिओ हातून आसा तो. अ व्हेरी सक्सेस इतकर अशें कळटा स्पिकर सर तांकां मोग आसा गोंयचो, ते कितें करूंक सोदता, अँड ही इज ओपन द ऑफिस. ही हॅज स्टार्टेड विथ अबाउट 30 people. ही वॉन्ट्स टू मूव अगेन, ही वॉन्ट स्पेस. आज ताच्या खातीर स्पिकर सर वी आर कमिंग अप इन वन एरिया इन पोरवरीम. पोरवरीमचे स्पिकर सर, विच इज माय कॉन्स्टिट्युएन्सी itself, we are wanting to cater and build up an iconic building there, which will be a start. We are planning to start something on the lines of what Hyderabad, Telangana has done, pick up the best practices. टी हबाच्या लायनार आमी गोंयचो एक डेस्टिनेशन फॉर स्टार्टअप स्टार्ट करूंक सोदतात. आनी ताज्या खातीर स्पिकर सर जागे आमकां जाय. जागे पळोवपाक गेलो जाल्यार इन अ शॉर्ट स्पॅन वी नीड टू स्टार्ट. ताज्या खातीर वी एडवर्टायज्ड, कॉलिंग फॉर पीपल टू लीज आउट देअर स्पेसीस सो वी कॅन कनेक्ट. एक इंडस्ट्री येवंक सोदता, येता आसतना ती कनेक्टिविटी मागता, जागो मागता. वी शूड बी हॅविंग अ रेडी डेटाबेस. टुडे वी हॅव क्रिएटेड अ डेटाबेस. We are inviting companies, putting them to those particular people who are owning those estates and trying to connect them as we build our own spaces. आता हे सगळें तयार करता आसतना स्पिकर सर आनी एक तयार जाला, विच इज अ चॅलेंज अगेन. आमी म्हणटा IT, आमी म्हणटा IT. पूण आज स्किल्ड मॅनपॉवर जो आसा तो ऑलरेडी कंपनीनी घुसलो. आज मॅनपॉवराची गरज आसा आनी मॅनपॉवर स्कील करपाची गरज आसा, अपस्कील करपाची गरज आसा, रिस्कील करपाची गरज आसा. आणि ती जबाबदारी आज सरकारान घेतल्या. वी हॅव टेकन द चॅलेंज ऑफ ऑल्सो स्किलिंग, रिस्किलिंग द पीपल टू बी इंडस्ट्री फिट. नाल्यार इंडस्ट्री येतकर म्हणटा आमचे गोंयकारूच ना. आमी म्हणटा 70% गोंयकार ना जाल्यार इंडस्ट्री दिवची न्ही. जाल्यार हे कॉम्बिनेशन तयार करपाकूय वी हॅव गॉन अहेड विथ द अकॅडमिया, ट्रायंग टू से दॅट लेट अस वर्क अँड लेट अस वॉक दीस जर्नी टुगेदर. टास्क म्हणून एक फॉर्मॅट इन तेलंगणा आसा. वी आर अडॉप्टिंग अ सिमिलर वे. We are going to sign MOUs and ensure that we are following this. So we are having skill-ready people for the industries. Electronic manufacturing clusters, because sir, सेंटरच्या माध्यमांतल्यान सुरवात जाली. आणि तातूंतल्यान तुया ह्या गांवांत बाब जी तारोलकारान तशी टॉपिक काडली, that electronic manufacturing cluster is taking shape. त्या लँडा बाबतीन at no cost, being a Alwara land, with no regulations or rules, that time was taken back much before we started our work. सो कंपेन्सेशन म्हणटा आसतना आज आमी कांय कमीट करूंक शकना, पूण फाल्यां तांकां खंय प्रायोरिटी दिवपाक जाय अवश्य पळोवंक शकतात. पूण हे तांकां हेल्प करपाक करूंक शकता. बट ज्या तरेन सोशल मिडियाचेर वचप, थंय नाटकां करप, आमचे लँड हें म्हणप, ते वॉट आर वी ट्रायंग टू गिव? द वर्ल्ड इज सीइंग अस. अ सोशल मिडिया मेसेज इज मच मोर गोईंग सेवी देन एनी अदर थिंग. And we should be acting more responsible to ensure that we are walking the right path. आज EMC करता आसतना, इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग करता आसतना स्पिकर सर, वी हॅव टू सी रेवन्यू पर स्क्वेअर मिटर आनी एम्प्लॉयमेंट पर स्क्वेअर मिटर. आनी ताच्या खातीर जितल्यो कंपनी थंय येतलो, लँड रेट हॅज बीन व्हेरी सबसिडायज बाय द चीफ मिनिस्टर टू अट्रॅक्ट द कंपनीज. वी नीड द रायट कंपनीज. वी नीड द रायट इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग कंपनीज टू कम अँड सेट अप. ताच्या खातीर 5,000 स्क्वेअर मिटर आमी PWDक दिले. उदकाचें काम तांचें, आमचें न्ही. आमी जागो दिलो. 15,000 स्क्वेअर मिटर आमी पावर डिपार्टमेंटाक दिला. सबस्टेशन घालपाक जबाबदारी तांची. डेपॉझिट वर्क म्हणून आमी तांकां पयशे दिले. बट टुडे स्पिकर सर, वेन वी आर क्रिएटिंग दीस, वी आर ऑल्सो हेल्पिंग द इकोसिस्टम इन तुवें टू गेट. तुवें गांवांत हेल्प जाय, थंय एम्प्लॉयमेंट जावचो. जशें जिताक दिसता, आमकां दिसता गोंयकार थंय लागचे. थंय एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग रेडी जाली, फायर स्टेशन रेडी करपाक घेतलें. आज आमी वेअर हावजिंग आणि थंय बाकीचे वेस्ट आणि सिवरेजाचे सुद्धा स्टार्ट केले टू एन्श्युअर दॅट अ पर्सन हू कम्स कॅन स्टार्ट प्लग अँड प्ले. MIZ सुद्धा आमी थंय तयार करतात. मायक्रो इंडस्ट्रियल झोन वे गोवन ओरिजीन पीपल कॅन बिकम एन्सिलरीज टू द बिगर युनिट्स. आणि ताच्या खातीर थंय समज आमी एक एम्बिशियस प्लॅन दवरला 10,000 नोकऱ्यो तयार करपाच्यो, जाल्यार वी वील ट्राय टू डू इट. ताच्या खातीर वी नीड द रायट इंडस्ट्रीज टू कम. वी डोंट मायंड स्काउटिंग विथ अ बॅग, गोईंग अँड मीटिंग ईच इंडस्ट्री, calling the industries which are required, and we are looking at this particular part की ह्या येता त्याच वर्सान, ह्या 2022 भितर we are able to close as far as EMC in Tuvain is concerned, calling the right companies and helping them set up shops. तुमच्या कोणाकडे सुद्धा अशा जबाबदारीने तुम्ही आमकां हेल्प करूंक शकतात. where you get a good company for us who is able to get the right thought for Goa, most welcome. सेमीकंडक्टर इंडस्ट्रीज, चिप कंपनीज. आज गाडयो स्पिकर सर, चिप्स आणि सेमीकंडक्टर्स ना. चिप्स ना म्हणून शॉर्टेजान आसा, मेळना नव्यो गाडयो. समज कोण तयार करूंक शकता, आपोवया तांकां, घालपाक दिवया.
Electric vehicle clusters, that is the future. We want to create it here. Can we do it together? Let's do it. We are open to every idea, Speaker sir. We want to make this journey a very successful journey for Goa. Kidak je Daboli, MPT आणि मोपा दोन एअरपोर्ट एक पोर्ट आणि ज्या तरेची कनेक्टिविटी आयल्या ती कनेक्टिविटी ऑफ 4 लेन और 6 लेन रोड्स ही खंयच म्हाका दिसता खंयच्याच स्टेटान मेळची ना विच इज कॅन हेल्प इन लॉजिस्टीक पर्पज फॉर एनी इंडस्ट्री दे वूड कम वॉन्ट टू कम एंड सेट अप शॉप्स. स्पीकर सर, ओवरऑल I have covered as far as overall IT is concerned. आज आमी थ्रू आवर स्किम्स बारीक समाजाक पावपा खातीर थ्रू ट्रायबल प्लॅन जावं SC प्लॅन जावं वी हॅव एन्श्योर्ड दॅट वी आर गिवींग स्किम्स टू देम. जे मेरिटियस स्टुडंट्स आसा 5 चले 5 चलयां दोनी कॅटेगरीन वी आर गिवींग देम गोइंग टू बी गिवींग देम लॅपटॉप्स एट द एंड ऑफ द चीफ मिनिस्टर. ती स्कीम आज रोल आउट केल्ली आसा स्पीकर सर. Knowledge जे आमी सेंटर्स आसा वी वॉन्ट टू इनक्रीज दोज नॉलेज सेंटर्स. बेसिकली टू द आयडिया की डिजिटल समज आमी इंडिया म्हणटा जाल्यार डिजिटली एवरीबडी शूड बी व्हेरी सेवी, शूड अंडरस्टँड हाव टू यूज. कोणे तरी UPIची टॉपीक काडली, कोणे बाकीचे काडले, एप्स जे आज येवंक लागले वापरपाकूय कळपाक जाय. नाल्यार अशें जालां फ्रॉडुलन्सी वाडल्या की ताका वापरपाकूच कळना. वी आर ट्रायंग टू सी दॅट स्पीकर सर वी आर एबल टू गिव ऑल दीस लोकल यूथ, हाऊसवाईफ्स and other citizens all these opportunities. सोपोवच्या पयलीं एम्पॅनलमेंटाचेर उलयता. कोणे तरी टॉपीक काडिल्ली म्हणून मागीर जाल्यार तुमी वन केस टू केस काडटा आसतना परत उलयता. एम्पॅनलमेंट ऑफ एवरी वेंडर इन टर्म्स ऑफ सप्लाय ऑफ इक्विपमेंट्स टू गव्हर्मेंट इज डन इन ITG, द IT कॉर्पोरेशन. आणि एक विंडोतल्यान दे कॅन कॉल फॉर वॉट एवर परचेज ऑफ डिपार्टमेंट इज देर इन टर्म्स ऑफ हार्डवेअर, इन टर्म्स ऑफ AMCs, so that we are able to regulate this. In terms of software, we are trying to give this to JEL. कोणे तरी टॉपीक काडले की आपल्या पंचायती खंय तरी आसा त्यो पंचायतीक म्हाका दिसता बाब दोतोर कालुशान काडले दिसता की पंचायत लेवलाचेर आमच्यो वेबसायट सारक्यो ना. सरकाराची जबाबदारी हातून पंचायत लेवलाचेर नासता स्पीकर सर. ईच पंचायत इज टेकिंग सर्विसीस ऑफ देअर ओन वेंडर्स, ओन पीपल. सरकाराच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां हेच प्रॉब्लेम जाला. थोड्या डिपार्टमेंटांनी आपले ओन वेंडर्स तयार केले, आपले सुरवात केली आनी खंय तरी ढम जाला. आज आमी जेलाक वी आर ऑनबोर्डिंग जेल. Jail will be given the responsibility of updating all websites, creating the websites, ensuring maintenance of the websites. And under jail, we are putting startups. So startup job melpak, startups will be doing all this work which jail otherwise would get it done through their own resources. Jail म्हणटा ती अमरेला कशी रावतली आणि स्टार्टअपाक हांगा ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. This opportunity will help the startup ecosystem to go in the right track when it comes to software development or software website updation which will resolve these problems. आणि जेन्ना आमी वेबसायट ती WRDची म्हणटा, WRDची वेबसायट स्पीकर सर वॉज डन बाय अ प्रायवेट वेंडर. जेन्ना गव्हर्मेंट करता वी गो थ्रू प्रोसिजर्स. वी हॅव सर्टीन which certifies this particular thing. We have SLAs in part where you have 2 levels to ensure that we are not able to go through those particular things. And ताज्या खातीर स्पीकर सर जबाबदारीन फुडें वता आसतना IT फुडें व्हरता आसतना गोंय एक IT डेस्टिनेशन जावचें म्हणून म्हाका सारक्या मनान आसा. आणि ते with a lot of passion I want to ensure that this becomes a reality because this is something which is non-polluting. नाल्यार सगळ्यात कडेन सांगपाची गरज ना. कितेंय सांगलें जाल्यार नाका. तो IT करूंक गेलो तेंय नाका. मागीर जाय कितें? समज नाका जाल्यार जाय कितें? आमकां पोल्युटींग इंडस्ट्रीज नाका आनी IT नाका आतां. IT ज्या जाग्यार वता थंय पूर्ण जाग्याची चालना चेंज जाता. And we are not trying to compete with Bangalore, Hyderabad. No. We are running on Industry 4.0. We want to touch the niche segments. We do not want to be Silicon Valley. We want to be different. We are a small populace. We want to be there. We want to retain our identity. At the same time, be ensuring that we are running our things right. We don't mind being a model of Estonia, Luxembourg, where today those countries have gone far ahead. Per capita has gone up, but they have still been able to retain their things. Goa has automatically become a place for creativity. And त्या क्रिएटिविटी आमी आवड न आवड ती जाली ऑलरेडी. तरेतरेचे क्रिएटीव लोक्स आर कमिंग हियर. तांकां आमी जागे दिवपाची गरज आसा. And to give that creativity a support, we are coming with an ambitious plan in this year, Speaker Sir, where we are getting co-working spaces on the beach.
Benauli, Morji, and Miramar. 3 locations which which we have identified. Co-working spaces on the beach where a person coming can work, can surf, can do water sports, come back, chill out and still work with a shower. If we are giving this thought, we can have the best people coming here with the best thoughts who can be high spending network in the IT industry coming and creating their part. Workation, hashtag, workation Goa. Hashtag, tourism, hashtag workation Goa is going to be the theme. कोणे तरी म्हणलें वर्केशन म्हणून हांव म्हणटा हॅशटॅग वर्केशन गोवा नॉट वेकेशन वर्केशन गोवा बिकॉज कोविडा वेळा आमी एक शिकले की वी आर एबल टू वर्क फ्रॉम होम कालूय युनियन मिनिस्टर ऑफ कॉमर्साची परत सर्क्युलर आयला की यू कॅन स्टार्ट वर्किंग फ्रॉम होम म्हणून पॅन्डेमीक आयलां पॅन्डेमिकांतल्यान शिकले पूण हे आमी जेन्ना सुविधा मेळटा अँड वी हॅव दीस टायप ऑफ पीपल कमिंग अँड स्टेईंग हियर द टायप ऑफ क्वालिटी ऑफ पीपल कमिंग अँड स्टेईंग हियर इट सेल्फ हेल्प्स द इकोसिस्टम or the economic conditions of the state, because they are those spenders who come here, work from here, at the same time are able to help us as far as the IT ecosystem is concerned. Speaker sir, BPO जावं बाकीचे जावं आमी खंयच्या ताका ना म्हणना पूण म्हजे प्रायोरिटीज फक्त ITच्या क्षेत्रांत आमी घाल्ल्यो आसा. Speaker sir, coming to tourism. Speaker sir, tourism is quite vast. And last 100 दिसांक I've been practically trying to understand from the other side how we need to recreate the whole system. Speaker sir, एक वेळ आशिल्लो जेन्ना mining was contributing to 17% of the GDP. And tourism was contributing to about 12%. Mining बंद जालें Speaker sir, आणि आता एखादी चालू जातलें एक 5 महिन्या भितर. But we realize that we need to create a very strong backbone as far as tourism is concerned if we need to run the economics of the state right. As आमचे contribution of tourism to the GDP is 16.43%. इतले करून समज 16.43%, पण तुम्ही जे सांगले ते wrong ना. There are a lot of revenue leakages. We need to tap it. There are a lot of illegalities. We need to tap it. But when we are moving in a direction of tourism, आमचे leader opposition म्हणले बेटेच ते येवचे ना म्हणून. हांवूय ते मानता. बेटेच हाय स्पेंडिंग टुरिस्ट येवचे ना पूण ते आमी कशें करपाचें हें आमी समजून आज पावलां फुडें काडपाची गरज आसा. स्पीकर सर, वेन वी स्टार्ट मुवींग अहेड विथ दीस थॉट्स वी टॉक अबाउट द सन सँड अँड सी अँड दीस हॅज बीन गोवा फॉर एवरी वन. सन सँड सी हांवें आयटींतल्यान सन सँड सी अँड सॉफ्टवेअर म्हणून एड केलें सो दॅट वी आर एबल टू सपोर्ट द को वर्किंग. बट वेन वी कम बॅक हियर स्पीकर सर, वी हॅव द सन सँड अँड सी. आता गोवा इज ऑलवेज लुक्ड अपॉन as a beach destination. Speaker sir, Center of Asia Pacific Aviation, which keeps a report of what is happening around and how the tourist and the thought of the tourist is changing, gets listed around. Today when we start looking at these figures, Speaker sir, we are competing, we are in competition. We call ourselves one of the world's most preferred destinations. Yes, we are. But do we have the right quality or do we have the quantity? 2019 71,27,000 was a flow of domestic tourists and 9,31,000 was the flow of foreign tourists. 2020 and 2021 came a different thing where the pandemic struck and we were really down. And that is the time the numbers really came down. The numbers came down to almost 0.5 or 0.4% of the foreign tourists and hardly something about the hardly 0.5 or 0.6% of the domestic tourists. म्हणजे 71 lakhsच्यान आमी पावले 3 लाखार आणि पॅन्डेमिका वेळार फॉरेनर आमी 9,13,000 काय 9,31,000 पावले 32,000. We started realizing one thing, Speaker sir, coming here as a tourism minister, कि every place needs to start thinking on its own. We can't copy anybody else. As we are predominantly depending on 2 markets. We are predominantly depending on UK and we are depending on Russia. या 2 मार्केटाचेर आमी इतले डिपेंडंट जाल्ले आसा स्पीकर सर and some part of Europe. Are we on the right track? Are we looking at the same tourists coming in? How we look at these domestic tourists coming in? And ताज्या खातीर स्पीकर सर, we need to start looking at how we need to go ahead.
लिडर ऑपोजिशनान म्हणलें टुरिजम मास्टर प्लॅन. येस, टुरिजम मास्टर प्लॅन आयिल्लो जवळ जवळ 2016 स्पीकर सर. 2016 जेन्ना आयिल्लो, इट प्रिस्क्रायब्ड अबाउट 27 टुरिजम प्रोग्राम्स. Each tourism program, speaker sir, had a specific thought. I will just run briefly. I will not, if you want, I will go in thorough. Speaker sir, 27 programan coastal, culture and heritage, nature-based, leisure and entertainment, and mice and weddings were the total 5 heads under which 27 programs were identified. तुमकां खंयचे जाय जाल्यार सांगता. हे लिस्ट तातूंत सगळे कवर आसा, तुमी सगळे उलयल्या आनी आमी उलयल्या. It is a tourism master plan, which I have also spoken, and which I also wanted things to happen, which I can see in this tourism master plan. From the tourism master plan in 2016, Speaker sir, next came the Goa Tourism Policy 2020. Goa Tourism Policy काडटा आसतना, Speaker sir, 2020, आमदार, म्युनिसिपल काउन्सिल, पंचायत बॉडीज सगळ्यांकडे कमेंट्स मागिल्ले, हांवें दिल्ले तेन्ना. गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन्सा कडेन मागिल्ले. Public notice galli inviting comments and inputs from the general public. Public notice inviting comments from various tourism stakeholders such as travel and tourism trade, industry associations, NGO, and public. Tanchakadlen magili through papers. Consultation sessions were done with TTAG, GCCI, CII, the Goa chapter, Hotel and Restaurant Association, state level marketing and promotion committee members. Consultation was also done with travel operators, Goa Salon and Spa Association, Tourist Taxi Association, Shack Owners Association, Private Shacks and Hut Owners Association, Diving Associations, Goa Small Scale Industries, Water Sport Operators, Charter Operators, ESG, Wedding Planners and NGOs. Emails directly government are asking for various departments asking for their suggestions. Consultations were held. FNB service provider बरोबर, transport provider बरोबर, environmental provider groups बरोबर suggestions घेतिल्ली, consultation sessions केल्ले, and ताज्या मागीर speaker sir, this particular policy came in place. Policy चे एकूच आशिल्ले. This policy came to transform Goa into an innovative and responsible tourism destination while preserving Goa's attractions, unique historical and cultural heritage, and its natural assets, and providing ample opportunities for economic prosperity of all. Yes, Speaker sir, karta astana, we had the whole plan went from a tourism master plan to Goa Tourism Policy 2020, and from Goa Tourism 2020 was born the Goa Tourism Board. Goa Tourism Board was born somewhere in 1911-2021. या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान हो बोर्ड भायर सरला आनी खंयच्यान भायर सरूं ना. आता खूप जाणांनी म्हणलें की बोर्ड येवकूच ना, बोर्ड फॉर्म जालो. बोर्ड फॉर्म जालो, आमी येवच्या पयलीं एक मिटींग जाल्ली. दुसरी मिटींग जावच्या पयलीं आमी ती रिव्यू केली. And we thought where we needed to make corrections, we have spoken to the industry, the other people, and made the due corrections. Specially, Speaker sir, GTPचो रोल कितें? Like Alex बाबान म्हणला असो. GTPचो रोल, गोवा टुरिझम बोर्डाचो रोल आसतलो for planning, policy making, strategizing, and overseeing the implementation of various tourism programs and initiatives in the state. As an advisory, there were people who suddenly said that we want this, we want that. Speaker sir, 8 जाण गव्हर्मेंटाचे, 8 जाण प्रायव्हेट सेक्टरचे, 16 जाण आसात. 8 जाण जे गव्हर्मेंटाचे आसा, from CM is heading the whole board. And from there we percolate down as a minister for IT, then you have secretary, you have WTCI, everybody who is there from the government side, and then you have the people from the industry. Now who do you have from the industry? You have representation from the TTAG, you have representation from Goa Chamber, you have representation from CII, you have representation from WTCI. आता हे घेता आसतना तांचे स्वताचे सेलूय आसात भितर. Each GTB, each GCCI, each TTAG, everyone has a presence there. TTAG तांची भितर हें आसता, whether it's charter operator or whatever. Who they want to represent is something what they have to decide. सारकें? After that, they have 4 invitees. Now 4 invitees should be specialists. Somewhere should be from the culture and heritage, somebody should be from the other industry. वेगळे लोक आयलो बोर्ड जातो तो. आता each one wants to be, I would also love everyone to be on a board. आमचे पर्सनल कितें आसा स्पीकर सर, we are also part of that industry. आज सरकारान बसून कितें बरें जाय ते चिंतपाक बोर्डान घेवन बसल्या. आनी आज अशें जालां की इट लुक्स लायक अ पर्सनलायज्ड थिंग. आय डोंट मायंड, तुमी सांगात घेवया, पूण each one has to have a definite role. आनी ताज्या खातीर तो बोर्ड गेला. त्या बोर्डाच्या हातूंतल्यान आज सगळे बोर्डांतल्यान जातले. आज त्या बोर्डांतल्यान
एम्पावर्ड कमिटीज आसतल्यो, स्टेट लेवल मार्केटिंग कमिटी, स्टेट लेवल परमिशन कमिटी, स्टेट लेवल मॉनिटरिंग कमिटी, ज्यो GTDCच्या अंडर आशिल्ल्यो सगळ्यो डिसमेंटल केले आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ द गोवा टुरिझम बोर्ड. And Goa Tourism Board has been given the powers to ensure, the statute to ensure that the empowering committees are under them. आता सगळ्यो empowering committees जी तुम्ही नावां घेतली आणि सगळे जाण, including many more people from the industry, will be a part of the TTAG, will be a part of this board as empowered committees. जंय काम आसा, एक काम आसतलें लेजिस्लेशनाचें. आज आमचे कडेन ॲक्ट ना. आज आमचे कडेन ॲक्ट ना आनी आमचे कडेन बॅकबोन सारको ना. We are having those old acts, and today we need to legislate and come with a new act for a regulatory framework. Speaker sir, AMI as Department of Tourism has proposed to appoint Center for Law, Entrepreneurship and Action Research, Center Clear, तशेंच National Academy of Legal Studies and Research, that is NALSAR, as legal consultant for legislative drafting and related policy assistance, advisory for updating and consolidating legislative framework for tourism for Goa. He agency ekut asa ji karta, so we are going to appoint them on nomination basis. This agency is going to give us everything what you and I want as far as tourism is concerned, for the proper valid legal framework. कोण म्हणटा टाउट्स आसा, कोण म्हणटा बाकीचे कितें आसा. The act itself, we do not have the powers. आज आम्ही डिपेंडंट आसा पुलिसाचेर. अँड लेट मी बी ऑन रिकॉर्ड स्पीकर सर, जे ऑपोजिशनान म्हणला तो चार्ज सारको आसा. आमी आज उलयले आज करता, फाल्यां उलयले फाल्यां करता. जबाबदारी कोणाची? 10 times CM must have spoken to them की हे कित्याक जायना म्हणून. मुख्यमंत्री स्वता कालांगूट बेल्टार गेलो. कालांगूट आमचे लिडर ऑपोजिशनाचे हातून कितले इलिगॅलिटीज आसा, एक आनी दोन. आय कॅन पुट दीस ऑन पेपर अँड गिव इट स्पीकर सर. आय कॅन पुट इट ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. फ्रॉम द होल कालांगूट बेल्ट अप टू अंजुना वागातोर, यू सो मेनी थिंग्स विच आर हॅपनिंग. पणजे भितर सरता आसतना थंय टाउट्स बसतात. आमी एज गव्हर्मेंट, एज मिनिस्टर, वी हॅव टू टेल अँड गिव्ह डिरेक्शन्स. बट देर हॅज टू बी समबडी एज अ एन्फोर्सिंग एजन्सी. And that is why we are also thinking about getting our own security force in place, which will start giving that thought process that we will act. तुमची कंप्लेनी आयल्यो, आमी एक्शनां सुरू केली. जून म्हयन्यान जितलें आमी केलां तें म्हाका दिसता पयलीं केन्नाच जावन आसतलें. We went on clearing the deck beds, we went on clearing the things. Michael must be aware about this. मायकलान एकट्याक फोन मारलो ना हेल्प कर म्हणून. पूण जबाबदारीन आमी जेन्ना केलां हें काम, वी नीडेड टू एन्श्युअर दॅट लॉ इज अबायडेड बाय. आमी हालूं ना. पूण आमकांय खंय ना जाल्यार खंय इलिगल टाउट्स, हॉकर्स, बॅगर्स बंद जावपाक जाय. तितली स्पेस थोडी दिवंक जाय थिंगा एटलीस्ट. नो, आय एम कमिंग टू दॅट. आतां हें करता आसतना स्पीकर सर, जेन्ना एक्ट येतलो, आमकां जेन्ना पावर हें मेळटा तेन्ना वी कॅन डू एंड थिंग्स विच आर रिक्वायर्ड इन द इंट्रस्ट ऑफ टुरिझम. आतां हाय स्पेंडींग आनी लो स्पेंडींग. हाय स्पेंडींग जाय काय लो स्पेंडींग जाय आमी पयलीं थारावपाक जाय. क्वॉलिटी जाय काय क्वॉन्टिटी जाय. हांवें विजन स्टेटमेंट दिलो की आमकां क्वॉन्टिटी नाका क्वॉलिटी जाय. विजय पयलीं दितालो, मायकलांनी पयलीं दिला, खूब जाणांनी दिला ह्या हावजान. म्हजो स्टेटमेंट वॉज कॉट 2 दिसान जाता की इंडस्ट्री स्टार्टेड डिबेटिंग. I am not saying that I'm alone. I'm just sharing a vision of how we want to take Goa ahead with the right tourists coming in. Don't we all want some good tourists coming in? Don't we want some good footfalls, whether domestic or भायले येवपी ते? आज आमी बिचार गेले, तुमी खूब जाणांनी टॉपिक काडले, बीच क्लीन ना, बीच क्लीन ना. हांवूय मानता बीच क्लीन नासता. वेन्झी बरोबर हांव बिचार गेलो. उलो न्ही. वेन्झी बरोबर बिचार गेलो, कोलवा, रेजिनाल्ड आशिल्लो बरोबर. ही कंप्लेंट ऑफ सी इरोजन. नाव स्पीकर सर, बिचार वतकर 2-3 चॅलेंजीस आसात. एक सी इरोजन. ज्या तरेन दर्या भितर येवंक लागला इज अ थ्रेट. ज्या तरेन आमची रेंव वचपाक लागल्या इज अ थ्रेट. ज्या तरेन आमचो बीच कमी जावंक लागला इज अ थ्रेट. 347 शॅक्स, 346 शॅक्स आमी दिल्ले आसा परमिशन. फक्त 4 शॅक सावतो वाडो, कलांगूट 12x8 सायजीचो, उरिल्ले सगळे 18x8. पूण हांव बेडच विचारपाक गेलो, 12x8 4 जाणां कडेन कित्याक, उरिल्ले 18x8 कित्याक तें जायनाका म्हणून. Very clearly that doesn't allow you to be a longer length because the beach is eroding. Now the same thing may happen many other places. It is a very important thing to start thinking about how we stop this sea erosion, how we can go back, because there are technologies today which we can adopt to and ensure that we are able to get our surface right back. Surface right म्हणजे थंयचो न्ही, म्हणजे we are able to get the sand bank back. आणि हे समज आमकां करपाक मेळटा using with the help of environment, with the help of WRD working together, I think we can achieve a lot. पूण तें करता आसतना आमची जबाबदारी आसा तें सांबाळपाक
ताणें गॅबन वॉलाचेर दिलें, हांवें डिपार्टमेंटाक दिलें आनी वेन्झीक सांगलें डिपार्टमेंटा कडेन उलयता, लेट अस लुक एट द कमर्शियल्स अँड टेक्नॉलॉजी, टेक्नो कमर्शियल पळोवया आनी डिसायड करुया. इट्स अ गुड कन्सेप्ट. But whether we can adopt it, whether we can have it proper, we have to sit with the environment, we have to do things in the right sense. And ताज्या खातीर स्पीकर सर, आज आमी बिचार वता आसतना म्हज्या डिपार्टमेंटाच्या एकट्या मनशांक सांगलां हांवें, बीच क्लीन जाता? हय. हांवें म्हणलें चपलां काडात आनी चलून यात. चपलां काडात, वचात बिचार आनी यात म्हणून. एकटोय रेडी ना, कित्याक स्वता भितर भंय आसा की भितर कोवची लागतली काय म्हणून. By the maintenance of this public act, which is in place as far as tourism is concerned, we already have an act in place, Speaker Sir, where it doesn't allow you to do anything in public. But to implement, again, we need these enforcing agencies. Public to drink करूंक शकना, public to कांय करूंक शकना, एक्सायजाचे रूल आसा, तूं होलसेला कडल्यान तूं घेवंक शकना, मागीर बाटल्यो रेवेर पावता कश्यो? बाटल्यो समज रेवेर पावना जाल्यार ती बाटली फुटपाचे प्रश्नूच येना. So today we have challenges of touching upon from the beach belt to the panchayat area मदली dead end जी म्हणटा, जे कोणूच काडना, ते सगळो कचरो काडून थंय उडयता. कचरो सारको चलना कित्याक ताका टायमींग, पयलींच्या टेंडरान हांव वचना स्पीकर सर उलोवपाक, पूण टेंडर वॉज केप्ट फ्रॉम मॉर्निंग 8 to evening 6. उरलो टायम क्लिनींग ना म्हणून. सो सकाळीं फुडें ते 5 आज सकाळीं कोण योगाक वता, मोर्जे गेला सकाळीं फॉरेनर्स योगा करता आनी खंय वच लोक चलतात. सकाळीं फुडें बीच डर्टी आसता, कित्याक काय म्हणजे तांचो टायम 8 सुरू जाता. द कॉन्ट्रॅक्टर इज रायट इन हीज ओन प्लेस. टू एन्श्युअर दॅट वी आर डुईंग द थिंग्स रायट, वी हॅव लॉन्च्ड अ बीच विजील ॲप. द बीच विजील ॲप विल हॅव दृष्टी, द बीच विजील ॲप विल हॅव KCIC, who is the beach cleaning contractor. He will have Department of Tourism, he will have police, and he will have the shack owners, the associate thंचे, as your particular stakeholders in this app. कोणाक दिसता तांणी फोटो काडून धाडचो आनी ते बीच क्लिनींग एजन्सीची जबाबदारी आसता की 2 वरां भितर फोटो व्हिडिओ काडून परत त्या एपार फाटल्यान जेलाक दाखोवचो दॅट इट इज डन. हे रियल टायमार करतात स्पीकर सर आमी, आनी तरी अशें जाता. एंड आय थिंक वी नीड टू इम्प्रोवायज. दृष्टी इज डुईंग दॅट जॉब ऑफ लायफ सेवींग. ह्या 5 वर्सांत जवळ जवळ 2742 लोकांक तांणी वाचयल्या. ड्रावनींग केसीस रिपोर्टेड वे 40. Drishti, I believe, have been doing their part in a satisfactory manner. Beach cleaning we need to improvise upon, and very important comes to give a message of a very safe and clean beach. जो मनीस येता ताका सेफ्टी मेळपा जाय. ताज्या खातीर स्पीकर सर, this year we are proposing 2 things. One is an integrated beach management policy. An integrated beach management policy where उदकांतले लायफ गार्डींग जावं, बिचा वयल्यान सगळे कोयर काडपाचो जावं, ना जाल्यार सेफ्टी जावं थ्रू टुरिजम सेक्युरिटी फोर्स, सर्वेलन्स जावं नाल्यार इल्युमिनेशन जावं, एवरीथींग विल बी इन वन इंटिग्रेटेड पॉलिसी. So the person coming as a consortium also will be responsible to answer the questions what we are facing as far as beach cleaning is concerned 24/7. हो एक पार्ट जालो. आतां स्पीकर सर, एवरीबडी इज अ एम्बेसेडर टू टुरिजम. हांव जावं, आमचे आमदार फ्रेंड्स जावं, बाकीचे मंत्री जावं, लोक जावं, शेकवाले जावं, वॉटर स्पोर्ट्सवाले जावं, टॅक्सीवाले जावं, कोणूय जावं, एवरीबडी इज अ एम्बेसेडर फॉर गोवा एज फार एज टुरिजम इज कन्सर्न. मानता तुमी? आनी त्या लागून आमकां काम करपाची गरज आसा. आज स्पीकर सर, शेक्स ज्या तरेन वता, रातचे जे भानगडे जाता, 10:30 भायर म्युजीक चलता, ज्या तरेन म्युजीक चलता, समबडी इज जस्ट बायपासींग द लॉज. आनी समज आमी बंद करपाक गेले जाल्यार फोन येतात, आसूं सोड म्हणून. म्हाका दिसता हें बंद जावपाक जाय. आनी ह्या वर्साक हें बंद जातलें. वी आर रिविजिटींग द शेक पॉलिसी, वी आर रिविजिटींग द वॉटर स्पोर्ट्स पॉलिसी. कित्याक वॉटर स्पोर्ट्सान हांवें वर्ड माफिया वापरलो, फाल्यां हेडलायन जातली माफिया. आनी कितें वापरलें, द वर्ड चेंजीस. बट व्हेरी इम्पॉर्टंटली वी हॅव टू लुक स्पीकर सर, वॉट मेसेज वी आर गिविंग. निलेश काब्राल जेन्ना टुरिजमान आशिल्लो चेअरमॅन म्हणून, तेन्ना ताणें ही इंट्रोड्यूस्ड अ सिंगल विंडो सिस्टम. दोनापावल सोडलें जाल्यार म्हाका दिसता सिंगल विंडो म्हणटा ती खंयच सरना, फक्त विंडो उरला. सगळेच जाण आपले आपले माफिया चलयतात. इट हॅज टू स्टॉप अँड गेट रेग्युलेटेड स्पीकर सर, फॉर वीच द वॉटर स्पोर्ट्स चलता. म्हणजे क्यू सिस्टम इज फॉलोड. क्यू सिस्टम स्पीकर सर इज अ नेम. क्यू सिस्टमान हांवूच 10 फाटी मारता आनी उरिल्लो मागीर 1 मारता, परत हांव 10 मारता, मागीर उरिल्लो 1 मारता, मागीर परत हांव 10 मारता. सो 40 जाण जाल्यार 30 ट्रिपी म्हज्योच आसतात. समज इफ आय एम अ बीग ऑपरेटर
I think we need to start looking at our water sports policies right. We will put our check policy right. या वर्साक स्पीकर सर we propose doing model checks. What are model checks? शेक ज्या तरेन बऱ्या प्रमाणात आसप कित्याक आज कितें जाला सिवरेज रेवेपोना सोडप इलेक्ट्रिसिटी सारकी ना कितलेशे challenges आसा we propose ensuring that we take 4 stretches we had started with 2 today I am proposing 4 2 in the north 2 in the south we are going to go with Kolwa or Benauli as one stretch Baina Beach as one stretch Northak we will mostly go with Kalangut or Baga as one stretch where we want to create this model check concept checks कशे असतात ते पळोवपाक थंय तांकां सगळी सिस्टम ऑफ प्लग एंड प्ले सिवरा खातीर फॅसिलिटी लायटी खातीर फॅसिलिटी उदका खातीर फॅसिलिटी प्लग एंड प्ले करतले इन्क्लुडिंग वायफाय वी विल गिव इट टू यू let us look at a different model to run a check and ensure that the check owners are making money government gets extra money and we are able to ensure the extra money म्हणजे आम्ही हांगा शेकाक एक्स्ट्रा रेव्हेन्यू मागना नाल्यार फाल्यां परत बोवाळ जातलो वी आर वर्किंग ऑन अ पॉलिसी आनी ते करता म्हणसर स्पीकर सर तुमच्यो मागण्यो आयिल्ल्यो आसा मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला खूब जाण कोविडा खातीर शेकाचे भाव आमचे who ran the business for 3 years and were paying money where got only 2 years of 50% and 1 year they couldn't run their businesses आणि 2 वर्सां दिवपाचे म्हणून आशिल्ले तांची मागणी आशिल्ली आनी 2 वर्सां दिवचे म्हणून अर्दवर माग Under Rule 16, the rule of procedure of the conduct of the business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. Daily 12 करता हूँ. आपा मरा आणि कितला वेळ लागतो स्पीकर सर Yes. स्पीकर तुम्ही आमका कट शॉट केले. एक मिनिट motion is that the duration of sitting of the House extended half an hour. Those who favor aye. Aye. I have it. Duration of sitting of the House extended by स्पीकर half an hour. सर आज आमी शेक वाल्यांक शेक भावां खातीर तांणी 2 वर्सांची मागणी आशिल्ली मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन आमी 1 वर्स तांकां एक्सटेंड करतले ऑन द सेम टर्म्स एंड कंडिशन्स 1 वर्स जालें की मागीर नवी पॉलिसी येतली पॉलिसी वर्किंग नवे फ्रेमवर्क करता आसतना वी वील टॉक टू यू ऑल कोस्टल MLAची मिटींग घेवन तुमचे अडचण्यो समजूनय आमी घेतले एखादी असेंब्ली पयलीं मागोवपाची आशिल्लें पूण सगळे प्रॉब्लेम जाल्ल्या खातीर वी कुडंट कॉल वी हॅड एक्चुअली कॉल्ड आउट फॉर अ मिटींग बट वी हॅड टू कॅन्सल इट post assembly we will call out for a meeting of all coastal MLAs for your inputs when we are talking about better beach whether it is the policy of the beach it is an integrated plan whether how to make it better how to make it inclusive second challenge येता स्पीकर सर काल मावीन उलयलो तो टॅक्सीवाले भावां खातीर सगळ्यांनी भावना मांडल्यो गोवा मायल्स म्हणून स्पीकर सर एज अ एग्रीगेटर वॉज टेकन अप बाय गोवा टुरिझम एट नो कॉस्ट टू द एग्रीगेटर बट रेवन्यू टू द department was not the focus but to create a technology was the thing तांच्या एग्रीमेंटान आशिल्ले 5% ऑफ ग्रॉस रेवन्यू म्हणून पूण इम्पॉर्टंट आशिल्ली टॅक्नॉलॉजी एडॉप्ट करपाक आनी एडॉप्ट करून सिस्टम चलोवपाक काल हांगा भाशण चलता आसतना कोलवाळे रेल्वे स्टेशनाचेर ट्युरिस्टांक जी गाडी गेल्ली गोवा मायल्साची त्या भुरग्यान ह्या लोकल्सांनी वचून त्या टॅक्सीवाल्याक काडून 5,000 थापटां मारून त्या लोकांक काडले थंयच्यान ताज्या फुडें CM had to intervene and ensure that everything is in process to give justice to those people. Speaker sir, आमी एक वाटेन उलयता तांकां सपोर्ट करपाक आमी उलयता सपोर्ट करपाक पूण ही कसली मॅसेज आमी दिवंक सोदता डू वी वॉन्ट टू बी श्रीलंका मॉडेल जे खंय सगळेंच काबार मायनिंग काबार टुरिझम काबार करतले कितें आनी वतले कित्याक आज स्पीकर सर आमकां सगळ्यांक विचार करपाची गरज आसा वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट आय एम ऑल्सो नॉट टॉकिंग अबाउट ओला नॉर उबर through IT we are able to adapt to a technology free of cost with no money to the department or anybody but what revenue comes whether it's convenience fees or whatever mota moti sangta tuka can be into a plan where we can support them तांकां ओन इकोसिस्टमाक तांकां फॅमिली खातीर इन्शुरन्स पेन्शन कितलेशेच स्किमी तांकांच काडून थ्रू द एप परत दिवंक येता पयशे लेट अस सपोर्ट देम लेट अस क्रिएट दीस मॉडल let us get them into the system फाल्यां मोपा आयलो I have been on record saying that मोपा is going to be the game changer speaker sir एक वेळा चोगम आशिल्लो आनी आतां मोपा जातलो मोपा जायना फुडें स्पीकर सर 4.11 million traffic is in Daboli
and they are envisaging a traffic of 4.11 million or 4.23 lakhs in the initial year of MOPA starting. As CMA-कडे उलोवन एखादी आमकां we have to start reviewing whether the taxis will be sufficient, whether electric vehicles can play a role, whether aggregators, how they can be coming in. Teote nautical tourismच्या under PPP modelaचेर MPD is starting nautical tourism in a much bigger fashion. Today we are looking at a bigger plan whether we can connect from Donapal to MPT on a PPP basis or on a scheme floated by the center where we can look at a cable car running from this particular thing. As consultantak जवळ 50 lakh, आम्ही 25 lakh, MPT 25 lakh दिला. If the project is feasible, we'll think of going with it. MPT is running this whole thing to ensure and check whether we can do this. But as we get a new thought of a cable car coming in from Donapal to MPT, it is a new thought. Nautical tourism is going to come in a much bigger fashion. शेवटी बॅकबोन कितें टॅक्सीवालेच भाव जाय आमकां सांबाळपाक आनी हे सांबाळपाक आमी ओला उबर कित्याक जाय आमकां आमी आमचे ओन एग्रिगेटर तयार करून जशें काल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगलां CM इज ऑन रिकॉर्ड लेट अस डू इट पूण हाज्या खातीर लेट अस सीट टुगेदर एंड आय थिंक इट इज अ कॉल ऑफ द डे फॉर अस टू पुट दीस मॅसेज व्हेरी क्लियर एंड रायट कोण येतलो टॅक्सीवाल्याक काडटलो 2 थापटां मारतलो आनी आमी सगळे तशे दोगी रावतले जाल्यार आय डोंट थिंक इट जस्टिफायज एनी रोड मॅप फॉर एनी टुरिजम टू हॅपन इन द रायट सेन्स स्पीकर सर हिंदलँड टुरिजमाचेर खूब जाण उलयले सन सँड एंड सी आमी भायर सरया आमी ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट केला आमी प्रोसेस स्टार्ट केला जातूंतल्यान आमी वी आर मुवींग टुवर्ड्स हिंटरलँड टुरिजम आज सिनियर राणी आसतना सदांच म्हणटालो अंजुने कितें तरी कर अंजुने कितें तरी कर आमी सुरवात केली आज अंजुने थंय आमी ऑलरेडी फॉर अ 30 रूम कॉटेज ऑलरेडी दॅट प्रपोजल हॅज बीन टेंडर्ड सेलावली सारकेले बाब सुभाष फळदेसायच्या एरियेन थंय वेलनेस सेंटर थंय वेलनेस सेंटर विथ अ रिक्रिएशनल एरिया ती आमी काडली भायर सो दॅट यू हॅव बिग लेबल्स कमिंग हियर एंड सेटिंग अप समथींग इन द हिंदलँड होम स्टेजचे खूब जाणांनी टॉपीक काडली आय एम ट्रायंग टू बी व्हेरी ब्रीफ एंड क्रिस्प आय एम नॉट गोईंग विथ द होल लेंथ कोणाक मागीर टॉपीक आसा जाल्यार विचारत होम स्टेची टॉपीक काडली होम स्टे टुडे इज अनरेगुलेटेड वी नीड टू रेगुलेट इट बट फॉर वीच वी नीड अवर पॉलिसीज रायट टुडे वी नीड टू हॅव अ पॉलिसी इन होम स्टेज वी नीड टू हॅव अ पॉलिसी इन एडवेंचर tourism, we need to have a policy in caravan tourism, we need to have a policy in various parts, JT policy opachi garaj asa. All these policies will become the backbone of creating the right thought. Illegality samaj kami kartale, we need to regulate, we need policies right. We need to have the act right, which I said Nalsal will be doing the act, we'll be getting our policies thought. थंयच्यान आमकां एक सुरू जातले. Getting this quality, we need to move. आणि हांवें पळोवन तुमकां सांगिल्लें सेंटर ऑफ सिव्हिल एशिया पॅसिफिक एविएशन स्पीकर सर डिस्ट्रीब्युशन ऑफ विजिटर्स फ्रॉम कॉमन सोर्स मार्केट्स टू कॉम्पिटिंग डेस्टिनेशन्स आज स्पीकर सर नंबर ऑफ टुरिस्ट वीच आर मुवींग आमी जवळ जवळ वी आर जस्ट एट अबाउट 1.44% टू कॉल दॅट टायप ऑफ टुरिस्ट टू गोवा आज स्पीकर सर आमी वेस्टर्न युरोप टचूच करना China is an emerging market. US is an emerging market. People today are traveling by waiting and traveling. पयलीं कितें आशिल्लें डायरेक्ट कनेक्टिविटी जाल्यार वता नाल्यार वचचें ना म्हणून आज लोक रावंड ट्रॅव्हल करतात आनी ती कितली आमी मॅक्झिमम आमी घेवंक शकता जाल्यार आमी पळोवपाची गरज आसा जंकेट जावपाची गरज ना बट बिझनेस जावपाची गरज आसा आमी टॉपीक काडपी जंकेट्साची सो आय व्हेरी वेल नो वॉट इज अ जंकेट एंड वॉट इज अ टूर वेदर वी हॅव टू डू ITB Berlin we have to do ITB Berlin. If we have to do certain tours, we have to do it. If US does not have a thing like ITB Berlin, then we have to do US to ensure we have that type of things. So when I spoke about South Korea, we spoke about Western Europe, we are talking with some base out there. Varan Barn Maruna. And I have enough statistics to prove that what I am talking on the floor of the house has material to say that the tourist mentality is changing. The FTA is the tourist arrival, foreign tourist arrival, the mindset is changing. आज पुढे मोपा येतकर खरे चार्टर कितले येतले आनी चार्टर बिझनेसाचेर आमी कितले रावंक सोदता हें आमी येवजण करपाची गरज आसा एकादी जे फॉरेन टुरिस्ट येतले विल बी मच मोर देन युअर नंबर ऑफ चार्टर्स द पीपल कमिंग थ्रू चार्टर्स मायट बी मोर इकॉनॉमिक सेन्स इन डेज टू कम वी हॅव मोपा येतकर वी हॅव सो मेनी थिंग्स वीच आर चेंजिंग इट्स अ गेम चेंजर टॅक्सीवाले भाव आमी टुरिस्ट करता
ॲप विल डिफायन इवन इंटरनल ट्रान्सपोर्टेशन. आमी वेर्णाच्यान पणजे येतलो काय क्रूज वेलीच्यान पणजे येतलो काय वेन्झी बेनावलीच्यान पणजे येतलो आनी वतलो और ताजी बायल खंयच्यान खंय वतली हेज अ ऑप्शन टू डिसायड. आज भुरग्यांक स्कुलान वचपाक फूल टॅक्सी जाय, दे हॅव ऑप्शन्स टू डिसायड अँड दॅट इज एग्रिगेटर्स थॉट. आनी स्पिकर सर हांगा आमी टॅक्सीच्या खातीर जावं नाल्यार बाकीच्या बॅकबोन जावं हांगा आमी सगळ्यां कडेन वत मदत मागूंक सोदतात वीच यू आर टॉकिंग अबाउट. हिंदरलँडान स्पिकर सर प्लॅन्स आर एबंडंट, पूण सेलावली आमी काडले पूण सेलावली वचून येवपी मनीस नासतो ना. वी नीड टू क्रिएट अ सर्कीट. बाब गणेश गांवकाराचें दूदसागर आसा, दूदसागरार वचपी लोक आसात पूण दूदसागरच वचून थंय परत येतले अशें ना. वी नीड टू क्रिएट अ सर्कीट. आज हरमले वॉटरफॉल जावं, तांबडी सुर्ला जावं, तांबडी सुर्ला थंय इको टुरिजम जावं, बाकीचे दूदसागर जावं, वी आर लुकिंग हाव वी कॅन गेट थिंग्स रायट. अँड हिंदरलँड समज इफ वी आर एबल टू एक्सप्लोर वी विल गेट द थॉट्स रायट. स्पिकर सर गोवा टुरिजम बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान आमी एक क्लियर केला, इव्हेंट कॅलेंडर क्लियर दवरला, PR एजन्सी क्लियर दवरली आसा. PR एजन्सी इज नॉट कमिंग हियर ओनली टू से वी आर PR. We need to get work executed, plan the whole thing. Every area where we go, we need to know how we can use technology. गोंय कितें ते AR, VRच्या माध्यमांतल्यान लंडन बसल्यार तांकां दिश्टी पडपा जाय. When they come and see on a AR, VR experiencing what Goa we can see. Whether it is cuisine, whether it is medical, whether it is adventure, whether it is, you name it, and what we are trying to do has to be there. आणि ते करतले आनी तशें करतात तेन्ना त्या तरेचे ट्युरिस्ट आमकां येवपाक सुरू करतले. स्पिकर सर हिंदरलँडांतल्यान आमी आज समजूंक जाय हॉटेलां रूम्स आमचे लिमिटेड आसा. टोटल नंबर इन्व्हेंटरी ऑफ रूम्स ABCDE कॅटेगरी धरली जाल्यार जवळ जवळ 82,963 इज आवर टोटल इन्व्हेंटरी ऑफ रूम्स रेजिस्टर्ड अँड लिगल. Number of rooms which are there, number of beds is 82,963. Number of rooms are 50,704 which are registered with us, which is much lesser than what the things will be when the footfalls start coming in. आणि ताज्या खातीर स्पिकर सर आमी दोन्ही काम केला, चिमटोय काडपाचें केलां आनी शास्पुपाचें काम केलां. एक वाटेन आमी आतां कायदो केला जे रेजिस्ट्रेशन हॉटेल जाय, रिन्युअल जाय ते सगळे लिस्ट ऑनलायन केलें पयलें. पेपर वर्क मिनिमल केला. It will be coming out in this week. Minimal paperwork for a registration. So we are saying homestays जावं, guest house जावं, hotels जावं, खंयची कॅटेगरी तुवें आतां पर्यंत रजिस्टर करून ना बरें कर म्हणून. एक वाटेन आमी कायदो मातसो चिमटो काडला, फायन्स वाडयल्या. We have come with the acts where decriminalization has happened, where we cannot criminalize anybody. So decriminalization केल्लें आसा. Decriminalization माध्यमांतल्यान we have taken out the act where we can imprison you, but we have increased the fines. We have increased the fines and we will ensure that that hotel, if it is not registered or does not register and creates a revenue leakage further, will also be tapped in that direction. Register कर, तुझो धंदो सारको चले. Homestay policyच्या माध्यमांतल्यान we are contemplating signing up with OYO and Airbnb type of people where we start generating revenue toward GST, have proper policies in place and also ensure की गांवान समज खंय homestay करता, एक certain standard also is maintained. That we will take Airbnb and OYO to maintain those standards what are required for those homestays. So everything when we start giving that quality of tourists will come is a strong thought which I have. आणि हे करतले स्पिकर सर जात तुमचो तितलोच रोल जाय पडटा. We are coming up with an app. We are coming up with a tourism card which will have a wallet also. We are coming with this app which will allow a person who is coming to Goa or wanting to come to Goa to know what is his dining experience, where he can travel, what he can take as an excursion, if he has a grievance, redressal, किदें आसा ते त्या ॲपाच्या माध्यमांतल्यान the tourist can use this app. The same app will generate a card and that card can be used, which will be having a QR code, will be used for various locations and places where he goes to. ही technology adapt करून स्पिकर सर we are trying to make it a very memorable destination for people who are coming to Goa. जो टुरिस्ट गोंया येवन परत वतलो तो म्हणटलो कोणें खूब जाणांनी म्हणलें की गोंयाचे एक्सपिरियन्स बरें मेळूना. हांव मानता. वी वॉन्ट टू चेंज इट अँड वी कॅन चेंज इट बाय ऑल ऑफ अस टुगेदर ऑन वन फोरम. आज स्पिकर सर खूब जाणांनी घालें की टॉयलेट बंद पडल्या, हें बंद पडल्या. कित्याक बंद पडल्या? पंचायत NOC दिना म्हणून. स्पिकर सर ट्युरिजमा खातीर जे प्रोजेक्ट्स येता, कन्विनियन्स सेंटर येता, बाकीचे टॉयलेट्स येता, सुविधायो येता, पंचायतींनी NOC हाडायल्या. मोर जे आडायल्ली आसा बाय दिलायला ना. आतां दिलायलान तो टॉपीक काडली अंजुनाची. अंजुना पंचायतीन NOC दिवना म्हणून उरल्या. जे काम सरकारान पयशे म्हणून थंय केल्लें आसा अंडर स्वदेश दर्शन, थंय स्पिकर सर
त्या पंचायतीन एनओसी दिवना कित्याक काय म्हणल्यार भायर समज ही भितर पार्किंग 20 रुपयाची वराक थंय पार्किंग भायर 100 रुपयाची वराक वेद पंचायत लेवल चल्ल्या आमी मुख्यमंत्र्या कडेन सरळ मागला की वी नीड टू डिफायन IPAs इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एरियाज की एरिया जे आमी करता शूड बी फ्री ऑफ दॅट तांकां फीज पे करया बट वी कॅनॉट वेट बाय दीस टायप ऑफ धमक्यो which is touching the tourism sector. Tourism information centers, we are changing the concept. Tourism information centers we are getting on the beach, which will be like a normal convenience center. A convenience center which will have a changing room, a toilet, a locker area, a medical unit, a table which will have all informatories, the subjects as far as tourism is concerned, where you can go and check and do what you want to do. That's because सगळेच information थंय मेळटलें. कोलवा स्पीकर सर वी हॅव टेकन अंडर कोलवा अंडर आयकॉनिक प्रोजेक्ट 170 कोटीचो आमी तो प्रोजेक्ट थंय घेता तो फिशींग विलेज जावं बाकीचे जावं एवरीथींग इज बींग कवर्ड सावथाक आमी खंयच कमी करूंक दिवना बाब विजयान म्हणलें फेस्टिवल करया ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस वेंजीन म्हणलें फेस्टिवल करया सावथाक करपाक वी वील सीट विथ देम हेरिटेज फेस्टिवल परत सुरू करूया नाल्यार वी वील हॅव सम फेस्टिवल्स बिकॉज देर इज नो डिविजन ऑफ थॉट्स की नॉर्थाक वेगळें सावथाक वेगळें वेर एवरीबडी इज फ्रेंडली एंड वी वॉन्ट टू डू इट लेट्स डू इट सनबर्न करता आसतना स्पीकर सर वी वर व्हेरी क्लियर दिस टायम वी हॅव गॉट एवरी इव्हेंट इको फेस्टिवल आमी करूंक सोदतात सनबर्न करूंक सोदतात आयर्न मॅन म्हणून करूंक सोदतात ताज्या मागीर एक आनी RFC ती आतां हाजी आसा ती जिपांची ती सगळी जंगलान आसा ती ह्यो सगळ्यो फेस्टिवल्स ह्या आतां गोवा टुरिजम बोर्डांतल्यान उलोवन प्रेजेंट जावन मागीर त्यो सँक्शन मुख्यमंत्री करतकर दे मूव फॉर गव्हर्मेंट एप्रुवल्स I am also of the opinion that if we are giving an event, we shouldn't decide in December. We should decide at one point, one event calendar for the whole year. Let the agencies be finalized. Let them start working because today it is a world of digital. You have an immersive view, AR, VR experience is different, but you have to give the person to ensure Goa sells in the right direction. And they kartale zala one event calendar, one finalization and giving them enough scope. आमी सनबर्न ह्या फाटी ह्या म्हयन्यान फायनलायज केला डिसेंबरान फायनलायज करूना आनी सनबर्न येवच्या पयलीं आय हॅव बीन वोकल एंड सेईंग दॅट वी नीड गोवा इनसायड समज ते हांगा करता वी नीड द वर्ल्ड टू सी गोवा म्हणून वेन दे केम फॉर अ प्रेजेंटेशन मे बी विथ माय कोट्स दे हॅव कम देर एंड शोकेस्ड दे आर रेडी टू गिव वन स्टेज डेडिकेटेड फॉर गोवा विथ दॅट सेटअप they are ready to promote Goan culture, they are ready to promote Goan cuisine, things which have never happened, they want to do it. And if we are able to explore these opportunities for our Goans to the world through events like Sunburn, they are most welcome. As far as revenue is concerned, income is concerned, 2019 1 कोटी 15 लाख दिल्ले. उरिल्ले तांणी पैसे फायराक वेगळे, CRZाक वेगळे, बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटाक वेगळे वेगळे दिल्ले. ह्या फाटी जेन्ना आमी करता, वी आर लुकिंग एट मेकिंग अ सिंगल विंडो. जशें बाब अलेक्स सिकेरान म्हणला. वेडिंग डेस्टिनेशन आसा, पूण वेडिंग करच्या पेक्षा ते अजून वेळ किती जाय म्हणटा? अर्दवर मागिल्ले. 1 hour 20 minutes जाता. ना ना. अर्ध वराचे सीएम एक्सटेंशन. तुम्ही आता उलोवपाक एक तास 20 मिनिटां जाली. नाही तू बाकीचे सोपयता रोखडे सोपयता. स्पीकर सर कट मोशन तांणी मूव केल्या. तांकां सांग डिमांडाक सपोर्ट करा बसता. कट मोशन हांवें मूव केला, कट मोशन तांणी मूव केल्या. कट मोशनाक हांव रिप्लाय करता. समज तांकां दिसता आसा जाल्यार तांकां दी सांग आमी बसता. करताले ते. कट मोशनाक उलयले भशेन उलयता, कसोच चडना. उलयलोच तो, आमी खंय उलयले हांगा. अच्छा मेन पॉयंट आसा तुमी म्हणा. स्पीकर सर, अंडर प्रसाद स्कीम जावं वी आर कमिंग अप विथ हांव फक्त प्रोजेक्ट सांगता कित्याक कळपाक. अंडर प्रसाद स्कीम स्पीकर सर, डेव्हलपमेंट ऑफ बसिलिका ऑफ बॉम जिजस 40.79 crores प्रोजेक्ट इज कमिंग अप एट ओल्ड गोवा. Agwad Museum, आमचो Agwad Fort already has started. Agwad Digital Museum is supposed to be coming in, which will showcase all the historic moments. Speaker sir, Convention Center Ruade Ore येता, which will be giving a support to the MICE thought. Donapal जेटीचे काम कंप्लीट जालां स्पीकर सर. थंय ONM घालून कंप्लीट करपाचो प्रयत्न आसा. गोवा हात स्पीकर सर काम सुरू करपाक घेता. सिंगल विंडोचेर येता स्पीकर सर एकूच हाज्या खातीर कित्याक सिंगल विंडो इज समथींग वीच वी रियली नीड टू डू. वेडिंगाक येता आसतना लग्न सोडून लग्नाच्या कुशीक बसता तो कोण रे विजय? देडो भोंवता परमिशनान. ताज्या पेक्षा बिकॉज लग्न जाल्यार लग्न करुया. ताज्या खातीर सिंगल विंडो करपाक मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन वी वील एन्श्युअर दॅट टुरिजम बिकम्स वन विंडो. वी वील एन्श्युअर दॅट वी ट्राय एंड बी
for which we need cooperation of other departments also. ते केले जाल्यार we know designated areas which we create for wedding destinations can be clearly told that it can be given there. कित्याक wedding destination म्हणले की बेटर पिक्चर गेल्यार जायना, तांकां रूम्सूय जाय, बाकीचें आसता. So let us create that infrastructure. Speaker sir, म्हाका दिसता चडशे विशय उलयल्लो आसा, तरी खूब जाणांक समज इंडिविज्युअल कितें उरलां तें विचारपा जाय जाल्यार म्हाका रुडॉल्फान तें लायफ गार्डाचे काडिल्ले 5 लायफ गार्ड विमेन आसा, 3 नॉर्थान 2 सावथान. बाकीचे कोणे कोणे आपल्यो मागण्यो घाल्या इन टर्म्स ऑफ infrastructure requirement, in terms of other things which are there. Each MLA कडे individually वचच्या पेक्षा we will, no, even if you don't write, it is there. I will ensure that our office coordinates and ensures that whichever are priorities with the help of the finance, we are able to take it ahead. Finance department जाय पडटा. आता इतलें उलयलें की आमी सर्कीट अशें करतले तशें करतले म्हणून कितले जागे ताचे कडेन आहा जंय तो हें करूंक शकता. First of all, आमी वायट पेपर मागलो ऑन द प्रॉपर्टीज दॅट टुरिझम ओन्स, दॅट ही हेज टू कमीट की तांचे कडेन जमनी खंयच्यो उरल्या ताणें सगळ्यो वाटल्यो त्यो. आतां हिंटरलँड जर तूं करतलो जाल्यार तुजे जमीनूच ना, लँड एक्विजिशन खंयच्यान करतलो तूं? हाव वील यू इन्सेंटिवायज इट? मातशें सांग, एकूच सेंटेन्सान सांग. स्पीकर सर, विजयाचो मुद्दो रॉंग ना. आमची प्रायोरिटी 2 आसा. एक, आतां बिट्टोणा कडे टॉपीक काडिल्ली, हे एग्रीमेंट सायन मारून जाले. अदर दॅन दॅट we need to ensure that हांकां आपूण जाता जाल्यार बेगीन फॅसिलिटीज स्टार्ट कर, नाल्यार we need to take decisions on these properties. बाब गणेश गांवकाराक घेवन, चेअरमॅनाक घेवन we will take decisions on this particular thing in days to come. पूण इन्व्हेंटरी ऑफ स्पेसीस इज अ कन्स्ट्रेन. एक आसा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, ना जाल्यार स्पीकर सर स्टेट लेवल, नाका जाल्यार नाल्यार एक स्टेट लेवलाचेर स्पीकर सर, नॉट सेंट्रल लेवल, वी आर कॉन्टेम्पलेटिंग लुकिंग एट प्रायवेट प्रॉपर्टीज. Private property, you can come in as an equity holder. We government participates and then gives out on a model of PPP. Government participate म्हणजे government invest करतलो. Government invest करून तयार करतलो facilities. सध्या structure is at infant stage. पैसे आहा तितले? पैसे आसा? PPP model रे. PPP कशें? We will participate. ना. जमीन दर प्रायवेटाची. Speaker sir. Government कसो येतलो भितर? Speaker sir, project घालपाक जो concept आसा सरकार तयार करतलो. इन्व्हेस्टर सरकार हाडटलो, जागो आमचो ना जाल्यार जागो आमी टॅप करतले, फॉर वीच अ इक्विटी होल्डर विल बी द पर्सन हू कम्स विथ द लँड. ओके, बसून घ्या. पॉलिसी जावचे पयलीं काबराला खबर आहा स्पीकर सर. काबरा डायरेक्टर आणि चर्चा करपाक वचचें न्ही. Speaker sir, I have a request where Honorable Minister, please listen to me. To renew your tourism license, it can be done only after you pay panchayat tax. Panchayats do not accept renewal fees in the month of April. They normally do it in the month of mid-May. My hotel is illegal between 1st April and that day till I pay the tax. Yes. I will request you to look into this. This is one. Because sir, no, I will just clear this. Let me complete. One more issue. To renew the excise license, we constantly have to go to the police station. There again, if you can come out with a system. We have removed that. परत आणि वयच्या पडटना 5 वर्साचे वांगडात दिता आमी. रिमूव्ड. सगळे वांगडात केले आता. बरेचसे काढून उडले सगळे. एक मिनिट. कसं रिन्युअलाक सुद्धा आम्ही आता आमचो पेपरवर्क रिड्यूस केला. आम्ही तो आमच्याकडे रिन्युअल मागता आम्ही ताका दितले, ताणें पंचायती कडेन वचून मागीर ताजें ट्रेड लायसन्स पे केलें. I would request the Honorable Minister, the Honorable Minister, जे Heritage Festival mu जे तुम करपा सोदता, if it is in South, then I would request you if you could have it in Shandor, because we have the most number of heritage houses there. If you could consider that request. Because sir, आम्ही मागीर ह्याचेर चर्चा करून डिसिजन घेवया. फक्त एकूच कितें आसा, ताणें उदय म्हणलां टॉपीक काडटा, ताणें हेरिटेज हावसाचे काडिल्ली शांदोराची, तीच मरे ती पयलीं काडिल्ली ती. बिकॉज सर आमची गोवा हेरिटेज हावस ती कन्झर्वेशन टुरिझम स्कीम 2008 आशिल्ली. त्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान बरी सक्सेस मेळना म्हणून देर आर लॉट ऑफ थिंग्स. युअर पीपल आर नॉट स्टेईंग, इन्व्हेंटरीचे प्रॉब्लेम खूब आसात. We are trying to fine tune the scheme. If the finalized rally, we'll roll it out. That will take care of that issue. If you have the heritage festival. No. I've addressed both. Heritage festival will talk to your people and see. Speaker sir, हांव एकूच मिनिट. आतां जे प्रसाद स्किमीचेर जे 40 crore 76 lakhs जे पळय येयल्या,
हांव 2024 आमच्या गोंयचे सायबाचें एक्सपोजन आसा ते केन्ना काम सुरू जातलें आमकां तेज्यानी पयलीं जर बरें जर जालें ब्युटिफिकेशन जाल्यार आमकां सगळ्यांक म्हणजे चड आनंद जातलो कारण कितले लाखांनी लोक येता थंय तेका लागून इतलें एक बेश्टें मिनिस्टरान आमकां सांगचें. सर सी जेन्ना घेतल्या इट इज सेंटर स्कीम जाता इतले बेगीन आमी करतले समज करता जाल्यार एक्सपोजिशनाच्या पयलीं करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. एक इव्हेंट ताजे खातीर तुवें तयारी दवरूंकूच जाय. प्रसाद म्हणटा ती आमच्या वेळार स्टार्ट केल्ली. स्पिकर सर मंत्र्याचें कितें आहा खूब ताणें सांगल्या पॉलिसीज बी बरें आहा पूण एकूच पॉयंट कितें आहा एकूच पॉयंट आय वूड लायक टू करेक्ट की हे 100 दीस जाले 100 दीस ताजे टुरिजम बोर्ड मेळूंकूच ना. ताणें खंय मेळा खंय लास्ट मिटींग जाल्या तांची 23 डिसेंबर टुरिजम बोर्ड 100 दीस ना मंत्र्यान सारकें इन डेप्थ सांगलें पूण अजून मेरेन मिटींगूच जावना. मिटींग केन्ना करतलो ताका घेवन चड चेअरमॅन आहा सगळ्या 4 जुलै सोमारा 3:30 वरांचेर आमी गोवा टुरिजम बोर्डाची मिटींग घेतल्या. मिनिट जाय जाल्यार कॉपी ताका फाल्यां दिता. रिप्लाय ना ते येवना आसतली पूण ऑलरेडी मिटींग घेतल्या. चीफ मिनिस्टर बिजी आहा. During carnival and all these festivals, आमकां एक time relaxation for music हें मागिल्लें हेजेर मातशें those festival days. Because sir, when we are tuning these things, whether events, calendars, we will talk to the chief minister and get this resolved. They are genuine issues. We will resolve it. आणि कोणे कार्निवालाचे आणि शिगम्याचे उरले आमी सांगल्या we will ensure that within the next 15 to 20 days the money is sent to the people irrespectively. Okay, Minister. Speaker sir, I am very much eager and happy to announce that just a while ago, the government of Goa has received an email from the Indian Olympic Association in consultation with the Ministry of Youth Affairs and the Sports. Though Goa will be the host city for organizing the 37th National Games anytime in the year 2023. I'm very much thankful to the Honorable Prime Minister. I'm very much thankful to the Union Sports Minister, my own Chief Minister who has put every effort and the Secretary of Sports for making this opportunity and feeling proud to the Goa. Definitely. हांवें म्हागेलें सांगिल्लें आशिल्लें आतां तुमकां हांवें सांगिल्लें आशिल्लें की by December 2022 we are ready to host a national games. I'm very much thankful to you all also. You have raised the issue in this house and just ते courier आहे सगळे. ताजमहल बांधता म्हणून क्वालिटी जर जाय न्ही जाल्यार काही आमचो वेलिंग ग्राउंड कंप्लीट वर्क कन्सिडर सायट वन ऑफ द सायट ते मागीर उलोवया पण व्हेरी मच थँकफूल आणि आजचो दीस हो गोंया आदी असले डेटी अभिमानाची गोष्ट जावन आसा. आदी डेटी दिल्ल्यो आहा सारके हिसार जातले हो ना ते कित्याक आख्खो इंडिया एकता वर्ल्ड इट इज अ कमिटमेंट. इट इज अ कमिटमेंट आणि आमी आदी डेटी दिल्या जाले जाले फुडें व्हरया कामकाज फुडें व्हरया. आतां वळेरी क्रमांक 7 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 20, 78, 82, 42, 43 आनी 85 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानाक घालता. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणच्यो, जांकां ना मान्य ना ताणें ना म्हणच्यो. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 20, 78, 82, 42, 43 आनी 85 सभाघराच्या मतदानांत घालता. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 20, 78, 82, 42, 43 आनी 85 मंजूर जाल्यो. शार उदरगत खात्याच्या मंत्र्यांनी गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2022 सभाघराच्या मतदानाक दाखल करपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request to move the motion to introduce Bill number 8 of 2022, the Goa Municipalities Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Speaker, sir, I introduce the bill. आतां गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक सभागृहांत मांडला. शार उदरगत खात्याच्या मंत्र्यांनी पणजी नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. मंत्री या नेक्स्ट. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 9 of 2022, the City of Panjim Corporation Bill 2022. प्रश्न असो आसा, पणजी नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. चुकला? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणलें. Speaker, sir, I introduce the bill. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मंत्री इंट्रोड्यूस. पणजी नगरपालिका विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. आता शिक्षण खात्याच्या मंत्र्यांनी गोंय शिक्षण विकास मंडळ दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request to leave to move the motion to introduce the bill number 18 of 2022, the Goa Education Development Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय शिक्षण विकास महामंडळ दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Sir, I introduce the bill. गोंय शिक्षण विकास महामंडळ दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. आता माहिती तंत्रज्ञान खात्याच्या मंत्र्यांनी इलेक्ट्रॉनिक डिलिव्हरी ऑफ नोटिसीस विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request to leave to move the motion to introduce Bill number 32 of 2022, the Goa Electronic Delivery of Notices Bill 2022. एक मिनट. सभागृहाचें कामकाज आणि 15 मिनटांनी वाडयता. मांडले न्ही. प्रश्न असो आसा, गोंय इलेक्ट्रॉनिक डिलिव्हरी ऑफ नोटिसीस विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवपाची काय कितें? जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Sir, I introduce the bill. गोंय इलेक्ट्रॉनिकल डिलिव्हरी ऑफ नोटिसीस विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. माहिती तंत्रज्ञान खात्याच्या मंत्र्यांनी गोंय माहिती तंत्रज्ञान विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाची थाराव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 33 of 2022, the Goa Information Technology Development Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय माहिती तंत्रज्ञान विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. मिनिस्टर. Sir, I introduce the bill. गोंय माहिती तंत्रज्ञान विकास दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला. आता सहकार मंत्र्यांनी गोंय सहकारी सोसायटी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Speaker, sir, I request leave to move motion to introduce Bill number 24 of 22, the Goa Cooperative Bill, Societies Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा, गोंय सहकारी सोसायटी दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवपाची काय कितें? जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. Speaker, sir, I introduce the bill. गोंय सहकारी सोसायटी दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात मांडला.
कन्सिडरेशन पासिंग. कायदो मंत्र्यांनी विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. लॉ मिनिस्टर. Speaker sir, I request to move the bill number 10 of 22, the registration Goa Amendment Bill 2022 be taken into consideration. Before taking into consideration, I will just tell what is the reason why the bill has been brought. Speaker sir, since the process of online under the National Generic Document Registration System, the bill seeks to substitute section 32A of uploading the photograph instead of sticking in the fingerprints of uploading, or they can come and give it, because anyhow we are taking the fingerprint, thumb and the photo at the sub-register office, so it will be taken out there. This will be introduced directly. We are also doing the implementation online registration system where the Act section 57, 58, 60 becomes irrelevant. So that we are doing. We are also introducing 71A section to provide withholding the registration of any document on the directions of the Revenue Department and certain agencies as the Enforcement Director, Income Tax Department, Securities Exchange Board of India. Because under law, if they give, it was not there. So we are trying to introduce this system. And in the bill also part 2A to provide mechanism for security of documents which are fraudulent documents registered under this Act for cancellation. So this bill, in some of it, in the rules will frame subsequently, but most of it will go to the President after the action of the Governor. So this is to incorporate the implementation on the online register system also. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जाका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 11, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 11, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जालात. कायदो मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the bill number 10 of the 2022, the registration Goa Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवपाचें जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें. नोंदणी गोंय दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जाला. कायदो मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move the bill number 11 of 22 Goa change of name and surname amendment bill 2022 be taken into consideration. Ata heje matso brief dita Speaker sir. Speaker sir, a bill is brought to the name and change name surname act of 1990, which has been laid down the procedure for change in name and surname of any person born in the state of Goa. The rules made under the said act provides procedure to be followed for effecting the change of name and surname of such person. The act भितर बदल जो आता ताका sub rule 5 of rule 3, the Goa change of name and surname 1991 provides that for examination of witnesses, here it is imperative that the functions under the said act may be administered by the judiciary officers. The bill therefore seeks to amend section 3 of the said act to that extent, and also give it this that whoever wants to change, we have introduced that a person who wants to change the name now je change kuru sutta, he should be born in Goa, which was always there, and either of his parents or grandparents should be born in Goa. अशें ते केल्ले आसा Speaker sir. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटरांचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो मानता रे. Consider. Speaker sir, I request to move the bill number 11 of 2020, the Goa change in name and surname amendment bill 2022 be passed. आता कसं? हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलमवार 2, 3, 1 अधिनियम सूत्र प्रदीर्घ मथळ्याचो
विधेयकाचो भाग जाला. पासिंग येस. कायदो मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडला न्ही. मांडला. येस. येस. Speaker sir, I request to move Bill number 11 of the 2022, the Goa Change of Name and Surname Amendment Bill 22 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेंकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय नांव आनी आडनांव बदलप दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. कायदो मंत्र्यांनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the Bill number 12 of 22, the Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceedings Amendment Bill 2022 be taken into consideration. Speaker sir, वयचणी पयली एक 2-3 गोष्टी सांगूंक सोदता. स्पीकर सर, आतां पयली गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज इन्व्हेंटरी ते हातीन बरोवपाचे आसताले आनी तितूंत आतां पयली भाशेन लोक तशे हातीन बरोवपाचे तितूंत भितर एक्सपर्ट आसा ना न्ही, पूण लोक प्रिफर करता की टायप करून दिवपाचे. सो हे इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ऑफ मेकिंग ऑफ ड्रॉइंग रिकॉर्ड ऑफ द स्पेशल नोटरी अंडर हे केल्ले आसा स्पीकर सर. आनी मागीर प्रोसिजर ताका इंट्रोड्यूस केला. लो डावन द प्रोसिजर फायलिंग द डॉक्युमेंट्स टू द स्पेशल नोटरी. The bill also seeks amendment of section 52 of the Act as to rectify the order of legal succession to bring the surviving spouse in first line of the succession. तेही स्पीकर हांवें केल्लें आसा. आनी bill also seeks to insert new section 307A of the said Act to lay down the jurisdiction as there is no provision for entertaining the application of drawing various instruments and deeds including will on jurisdiction. ते खंयच्या खंय जातालें स्पीकर सर. हांगा जे रावता ते जायनासले आनी खंय जाताले. सो that will is now to be done in the area of the jurisdiction, Speaker sir. The process for countersigning the various books of wills etc. by the district judge or the additional judge जे त्रास जाताले सर हे पयलीं करपाक ताका आतां तो पावर काडून सर आमी ताका स्पेशल नोटरी एक्टा अंडर जे सेक्शन 308 and 10 भितर ताका प्रोविजन दिला डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रारा कडेन करपाक. तोय सिम्प्लिफाय केल्लो आसा स्पीकर सर. The bill also seeks to amend section 325 of the Act as the matter regarding powers of attorney executed outside India to be countersigned by the Indian diplomatic agent is governed by the international law as per the Hague Apostolic Convention. पयलीं कितें जातालें सर ते वचोन आमकां बिल पयलीं ते खंय तरी भायल्या कंट्रीन वचोन थंय स्टॅम्प करून इंडियन एम्बसी करूंक पडटलें. बट हेगा अंडर जी आसा ते आमी कन्सिडर करपाचें केल्लें आसा स्पीकर सर. The bill also seeks to amend 337 of the said Act where it is delivered to exempt for safekeeping for completing the formalities by special notary. Since the special notary's office are not well equipped with the latest security protocols such as fire extinguishers, fire-proof wallets and boxes etc., the Act is for omission. And the bill the same is ambiguous and allows parties to submit any documents issued in any institute legally not empowered to maintain the same. So हे सगळी गोष्टी करपाक फुडें परतून स्पीकर सर आमी जेन्ना ऑनलायन करूंक सोदतले सगळे सिस्टमान भितर ताका स्पेशल प्रोविजन आसतलें ते स्टोर करपाक ऑनलायन. सो ह्यो गोष्टी फुडें हाडटले स्पीकर सर. पूण आतां सद्याक ते ऑनलायन प्रोविजन आमी करूं ना म्हूण हे तेंचे कडेन दवरपाचो केल्लो आसा स्पीकर सर. बिल ऑल्सो सिक्स टू इन्सर्ट section 346A in the said Act to providing printed deed of declaration of hire shipping in a similar line of printed open will, Speaker sir. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जेंकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करतां. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 14 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेंकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 14 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जालात. कायदो मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the Bill number 12 of 2020, the Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceedings Amendment Bill 2022 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेंकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेंकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरी आनी इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग दुरुस्ती विधेयक 2022 मान्य जालां. सभागृहा मुखार
आता कांयच कामकाज नाशिल्ले कारणान सभागृह ब्रेस्तार 21 जुलय 2022 सकाळी 11 मेरेन स्थगीत करता.